सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आनी दुसरे वटेन तुम्ही मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात, हे कितें अशें तो विचारता। पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या मुख्य अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड। आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें। Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged, they were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit, and so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you their documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। दिवचल शहरातल्या लामगाव वाठारात भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या। 2 पाळीव मेळून 5 सुणे या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार घडला। बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात। मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान वाठारांत सांपो रचला। अकस्मात कितें आवाज ना काय ना, आमच्या पेटो आसलो ताका घासायलो तो गेलोच थंय करून, म्हळ्यार आमकां काय कळोकूच ना आवाज ना। पयलीं आवाज करचो आमकां कळा तेजो, तेन्ना आमी ताका दपटे, म्हळ्यार तें काय ना। आनी तेणी ह्या पयलीं हांगा ते आमच्या हेजे उपरांत तेणी हांगा देवळा कडलो कोणाचो पेटो खाल्ला, प्लस भायर भटके कुत्र्या ते हांगाले गायब जाल्या। अशें करून आतां भयानकूच जाल्या परिस्थिती। आनी सांगपाचें म्हळ्यार आतां सकाळचे लोक मॉर्निंग वॉकिंग करता ते वचपाक सुद्दां भयान भीत जाला। पण तुमचे बिबट्यान तुमच्या कुत्र्याचेर अटॅक केलो आनी ते कुत्रे आसा? कुत्रे आमचे मेले, ताका अटॅक केले म्हटल्यार ताका आमी डॉक्टराक दाखयलें। डॉक्टरान सांगलें की ताका व्हडल्या जनावरान घासयला म्हणून। तेन्ना आमकां डावट मारलो की अशेंच कितें तरी जालां। म्हणजे हो तो बिबटो हे वटेन कितले दीस जाले भोंवता? आतां जाल्या दिवाळेक थंयसून सुरू, व्हडली धाकटी दिवाळी जाल्या थंयसून। तेन्ना लोकांक दिश्टी पडल्या सगळ्यांक, आनी सांजच्या टायमार खंयच्या टायमार येता तें कळना। आनी अशें करून तेणी आमकां आतां हें सावध करपाचें, लोकांनी हें करून लोकांक सावध करता म्हटल्यार कोणी येवन हेजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन तेजेर हें करपाचें। दिवचल शारांतल्या लामगांव वाठारांत एक बिबटो भोंवता अशी म्हायती मेळ्ळ्या। फाटल्या कांय दिसाच्यान ह्या बिबट्यान लामगांव वाठारांत अक्षरशः धुमाकूळ घातिल्ल्याचें कळटा। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या सुमार 10 ते 12 दिसाच्यान हो बिबटो भर लोकवस्तीत भोंवतना कांय जाणांनी पळयिल्ले आशिल्ल्याचें कळटा। ह्या बिबट्याच्या वावराक लागून सध्या लामगांव वाठारांत सामको भंय पातळ्ळा। थळाव्या लोकां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या बिबट्यान फाटल्या 7-8 दिसांत 4 ते 5 सुण्यांक फस्त केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या। बिबट्याच्या ह्या भर लोकवस्तीक तेंकून आशिल्ल्या वावराक लागून लोक सामके भियेल्ले आसात। सांजेच्या वेळार तशेंच रातच्या वेळार लोक घरा भायर पांय दवरपाक भियेतात। ह्या बिबट्याक धरपाक लागून रान खात्यान आयतारा सांजे लामगांव वाठारांत पिंजरो लायिल्लो आसा। आतां पळोवचें पडटलें रान खात्यान लायिल्ल्या पिंजऱ्यांत हो बिबटो केन्ना अडकता ते। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत।
चिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला पूण पोरणे गोंया 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ले सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण करतले खंय. फ्लायओव्हर न्हू आतां कंप्लीट जालो आमचो. ओके. जालो आतां केन्ना आमच्यान स्टार्ट करूंक जाता. चडसो पळोवया. आतां 13 तारीख अशें म्हणटाले आमी. मात फायनल करता केन्ना सीएम फ्री आहा तेन्ना जातले. ओके. एक्सपोजिशन पयलीं जातलो सर? आतां न्हू जालो रेडी जालो तो. ओके. आतां केन्नाच गाडी वचूंक आतां काय ना सगळे रेडी. ओके. टोटल रेडी कांयच धरूंक ना. लायटी रेडी, हॉट मिक्सिंग जालें, सगळें जालें. ना सर आयज सुद्दां हॉट मिक्सिंग ते चालू आशिल्लें. आयज हॉट मिक्सिंग ते सर्वीस रोड सकयलो. ओके. सकयर वयलो न्हू हें जालो हो रेडी जालो. ओके. हॉट मिक्सिंग केला तो सायडीचो आनी इलो पार्ट उरलेलो सकयल सकला ब्रिजार न्हू वयर ते पळय आतां कंप्लीट जाले पळय. ओके. तें जालां. सद्याक हांव आसा चिमला जो फ्लायओव्हर आसा जो ओल्ड गोवासून येवपाक जो पणजे सिटीन येवपाक जो फ्लायओव्हर आसा तुमी जाणा आसतले हो जो न्यू फ्लायओव्हर हांगा बांदतात त्या बांदकामाक लागून हांगा खुबशे फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हांगा खूब अशे लोकांक त्रास जावपाक लागले ट्रॅफिकाक लागून हांगा गर्दी पडपाक लागली म्हणून ह्या फ्लायओव्हराची खंय ना बेगीनचे बेगीन हो फ्लायओव्हर रेडी जावचो अशें लोकांक दिसतालें. आनीक मेन म्हटल्यार आतां जे नोव्हेंबराचे 21 तारखेक सावन जे ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जे एक्सपोजिशन जावपाचें आसा त्या एक्सपोजिशनाक लागून हो फ्लायओव्हर बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आशिल्लो. आनीक सप्टेंबराचे एंडाक हांगा लोड टेस्टिंग बी जाल्ली आनी ते सगळें पळोवन अशें दिसतालें की हो फ्लायओव्हर बेगीन जातलो असो पूण हांगा समज आमी रियलिटी पळोवपाक येयले जाल्यार आजून हांगा डांबरीकरण सारकें जाल्लें ना. आजून हांगा डांबरीकरणाचें जें काम चालू आसा तेजे ट्रक्स हांगा दिश्टी पडटात आनीक तेजें जें डांबरीकरणाचें जें काम जें आसा तें आजून हांगा सुरू आसा तें आमी पळोवंक शकतात. जाल्यार आतां फक्त 10 दीस उरल्यात एक्सपोजिशन सुरवात जावपाक. 10 दीस सुद्दां उरोना 10 दिसाचे पेक्षा कमी दीस उरल्यात. जाल्यार हो जो फ्लायओव्हर आसा तो एक्सपोजिशन पयलीं तयार जातलो काय असो प्रश्न येता आनी ह्या फ्लायओव्हराचेर ऑथॉरिटी एक्सपोजिशन पयलीं तयार करून जे हांगा पर्यटक येवपाचे आसात त्या पर्यटकां खातीर हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो काय असोय हांगा प्रश्न येता. गोमंतक टीव्ही खातीर चिमलासून गौरेश गांवकर. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार दिली. कॉन्फरन्स म्हणजे आमचे सहकार क्षेत्र जे आसा ते हितून गोवा राज्य सहकारी संघ हे जे काम करता म्हणजे ट्रेनिंगाचें काम करता आनी तेजे प्रत्येक वर्साक आमचे कॉपरेटीव वीक आमी साजरो करता आनी तितून 7 दिसाक कार्यक्रम करता आनी ते जोड पावलां म्हणजे बाकीची सोसायटी आसा संघ आनी बाकी सोसायटीचे मार्फत हे आमी कार्यक्रम करता. आतां 14 तारखेक स्टार्ट जाता ओपनिंगान ते मागीर 20 तारखेक बाय क्लोजिंगान तेजो एंड जाता. आतां हे विविध काम करतात म्हणजे आमी जे पळय प्रत्येक गांवां वचोन थंय ते त्या सोसायटीचे मार्फत आमी थंय एक्टिविटीज करता आनी एक्टिविटीज करता आनी तांकां सांगता बाबा तुमी तेंची सोसायटी ही जी आसा ह्या सोसायटीचें जें काम आसा तें काम तुमी जें केलां तेंची आमी प्रशंसा करतात कित्याक तेणी काम केलें म्हणून ते आमकां संघाचो तो मेंबर जाता नाल्यार तो मेंबर जावंक शकना. म्हणून ताका लागून आमी जे बाकी जे मेंबर सोसायटी आसा तांकां ज्या पद्दतीन मागीर टूर जाय आनी कितें जाय तें संघा मार्फत दिल्ले गेले वयता आनी त्याच प्रमाणे एज्युकेशन फंड्स जो आसा तो आमी तेंचे कडल्यान कलेक्ट करता आनी तो एज्युकेशन फंड जो आसा ना आपूण हे घेता एन्युअल सबस्क्रिप्शन घेता. एज्युकेशन फंड आशिल्लो पूण आतां हाल्ली ह्या 2 वर्सांतूच आमकां तो सरकारान बंद केल्लो आसा. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केली. ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केल्या.
गोंय राज्यान फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आनी त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाई केल्या आनी हातून 23 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशाच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आणि मये पंचायती मदीं कोफूसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्ले बेकायदो बांदकाम मोडचें अशी नोटीस मये पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीच्या नोटीशीक स्टे हाडल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मयेच्या NSP प्लांटात कंपनीन पंचायतीची NOC घेनासतना वजन कांटो आनी हेर बांदकाम केला असो पंचायतीचो दावो आसा. ह्या बांदकामा आड कारवाय करपाच्यो पंचायतीन हालचाली सुरू केल्यात. बेकायदो बांदकामां मोडची असो आदेश दिवपी नोटीसय पंचायतीन कंपनीक धाडल्या. दुसरे वटेन पंचायतीच्या आदेशाक कंपनीन न्यायालया कडल्यान स्थगिती मेळयल्या अशें कळटा. मजगतीं सोमारा दनपारां मये पंचायतीन कंपनीच्या प्लांटाचेर वचून बेकायदो बांदकामाची पळोवणी केल्ली. सरपंच सीमा आरोंदेकर आनी सेक्रेटरी महादेव नायक हांचे सयत हेर 7 पंच वांगडी ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सध्या मायनिंगे वयलें काम बंद दवरचे असो आदेश पंचायतीन कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक दिला. बिचोली ब्लॉक नंबर 2 वेदांता मायनिंग तांकां आमी नोटीस काडली की जी पळय इलिगल स्ट्रक्चर आसा ती डेमोलिश करतली म्हणून. तेंच्यांनी आज आमकां एक स्टे ऑर्डर हाडून दिली की तुमी म्हणजे डेमोलिश करची न्हू म्हणून. तेन्ना आमी जी पळय तेंची हांगा इलिगल कितें चालू आसा ते आतां म्हणजे पाळणी करपाक येयल्ली आनी जे पळय तेंच्यांनी आतां ऑर्डर आमकां केला इशू तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी आज जे पळय हांगा पळय तेंची इलिगल कितें जें आसा पळय न्हू तेकाय त्या कामाक स्टे लावची पडटली. हे ते आतां हांव रोखडी तांकां हांव स्टे ऑर्डर हें करतली इशू करतली. आयज आमी सेजा कंपनी कडेन वारंवार आमी सेजा कंपनी कडेन आमी तेंची इलिगल जे स्ट्रक्चरां इलिगल आहा पळय ती स्ट्रक्चरां विदावट पंचायतीचें परमिशन घेवन तेंच्यांनी स्ट्रक्चरां डेवलप केला. ती स्ट्रक्चरां तेंचेर आमची तेंच्यांनी हें करची NOC घेवची आनी मागीर तेंच्यांनी एक्टिविटी करची अशी आमच्या कंपनी कडेन या आनी तेंच्यांनी त्या लेटराचेर आमच्या तेंच्यांनी कोर्ट हायकोर्टाक लेटर आमी नोटीस दिल्या बरोबर हायकोर्टाक गेले थंय आनी हायकोर्टाक वचून तेंच्यांनी आमच्या पंचायत डायरेक्टर वचून तेंच्यांनी ह्या लेटराचेर स्टे हाडली. स्टे हाडिल्या बरोबर आमी सगळे आमचे पंचायत बॉडी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले की बाबा जी स्टे हाडल्या ती स्टे प्रमाणे तुमी टील द डेट तुमी हांगातले स्ट्रक्चराचेर कसलीच एक्टिविटी करची न्हू म्हणून टील 9 तारीख पासून हे इतकेंच. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाप्रमाणे सांगे नगरपालिकेची इमारत मातये भरण करपाचें काम सध्या स्थगीत केलां अशी माहिती सांगे नगरपालिकेचो मुख्य अधिकारी सिद्धार्थ प्रभू हाणें दिली. सांगे नगरपालिकेच्या आदल्या इमारतीची सामकी चवथिकाय जाल्ल्यान ही इमारत मातये भरण करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्लो. मात इमारतीत आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्लो. इमारत मोडच्या पयलीं दुसरे कडेन जागो दिता अशें नगरपालिकेन लेखी हमी दिवची अशी मागणी दुकान धनियान केल्ली. म्हाका आयज मॅजिस्ट्रेट ड्युटी प्रेजेंट डेमोलिशन लावन दवरलें काय मातसो कॉन्ट्रॅक्टर लेट जालो एक 10:30 तातूंत मागीर तांकां म्हटलें डिस्कशन कितें करपाक जाय म्हणटा सो एक ऑपॉर्च्युनिटी दीत म्हणटा मागीर सरता भायर सो तांकां मागीर आमी कावन्सिलरा कडेन उलोवंक जाय म्हणटा सो तेजो मॅजिस्ट्रेट डेप्युटी कलेक्टराक उलयता तेंचे उलया म्हणून तुमचे कडेन कावन्सिलरा कडेन धाडलेले. ओके मागीर काय रिजन सेटलमेंट काय जाला टॉक सेक्रेटरी सो आमी आतां फुडें सरूया म्हणून आमी तेंचें सामान काडटाले बट तेन्ना तांकां कळ्ळां की आतां स्टे ऑर्डर तांकां ऑन द डेमोलिशन ऑर्डर ग्रांट जाल्या फ्रॉम ऑनरेबल हायकोर्ट सो कलेक्टर मॅडम फोन केलो प्लस एडवोकेट जनरल शेट्टी ताणें कॉल केलो एडिशनल एडवोकेट सो वी कॅनॉट गो फॉरवर्ड वीथ दीस डेमोलिशन ऑर्डर. ही बिल्डींग मोडपा पयलीं आमगे घर आशिल्लें परत एक्सप्लेन करता रस्त्याक म्हूण आमी भायर सरली एक जालें ताका लागून ही बिल्डींग तयार जाली. ते बिल्डिंगे भितर आमकां शॉप दिवप काय ना तो आशिल्लो प्रेजेंट 19 शॉप 22 स्क्वेअर मिटर शॉप आशिल्लो
तो दिलोच ना आमकां तेंची कशी गॅरंटी करप विदाउट ओवरऑल उलयता पळय आमी दितली म्हणून कितें गॅरंटी आहा एक फावटी तसले आमी ताका त्या 19 नंबरा शॉपा वयल्यान एक्सप्लेन केलें की बाबा तूं शॉपूच दिल्लो आसा आमी कशें टेम्पररी त्या सायड रस्त्यार वचपाचें आमगे तो रायट ह्या बिल्डिंगे आशिल्लो तें दिलें ना तें आमकां खबर ना आमी हें केलें ना आमचो कावन्सिलर तेन्ना बेल आशिल्ले काय जॉन आशिल्ले म्हाका याद ना म्हाका प्रॉमीस संजय रायकर तेणें सांगलेलें म्हाका फ्लॅट दिता दुकान दिता तें म्हणलेलें म्हाका खबर ना म्युनिसिपालिटी भितर रिटर्न 10 मीटर म्हणटा म्हणून एक्चुअली 100 एंड अबव माय एरिया आशिल्ली बट प्रेझेंट 2010 म्हणल्यार गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से अपने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांत सध्या चालू आशिल्ले कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणां दिसान दीस वाडतच आसात. फोंडे तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्या. अशा एका प्रकरणांत म्हादोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. हीच बातमी ताजी आसतना आतां फोंडेच्या एका विद्यालयांतल्या शिक्षकाक कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणांत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यांत LDCची नोकरी दिता अशें सांगून 1,40,00,000 लाखांचो गंड घाल्लो. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बॅटमॅन सिनेमात इफ्फीचो प्रिमियर जातलो अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफ्फीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले.
न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश डी वाय चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हांचो कार्यकाळ फक्त 6 म्हयन्यांचो आसतलो. 64 वर्सांचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 वर्सा निवृत्त जातले. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नव्या नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात ना जाल्यार फुडल्या सप्तकांत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्या. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. तांचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखांची रोख रक्कम जप्त केल्या. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आणि मये पंचायती मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्लो बेकायदो बांदकाम मोडचे अशी नोटीस मये पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीचे नोटीसीक स्टे हाडल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण सांगे नगरपालिकेची इमारत माती भरून करपाचें काम सध्या स्थगीत केलां अशी माहिती सांगे नगरपालिकेचो मुख्य अधिकारी सिद्धार्थ प्रभू हांणी दिली. सांगे नगरपालिकेच्या आदल्या इमारतीची सामकी चवथीकाय जाल्ल्यान ही इमारत मातये भरण करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्लो. मात इमारतीत आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्लो. इमारत मोडच्या पयलीं दुसरे कडेन जागो दिता अशें नगरपालिकेन लेखी हमी दिवची अशी मागणी दुकानधन्यान केल्या.
टास्क फोर्सान सोमारा परतून एक फावट कला अकादमीची पळोवणी केली. हे पळोवणी वेळार टास्क फोर्साच्या वांगड्यांनी मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतली साऊंड सिस्टम आनी लायटींची पळोवणी केली. तशेंच वास्तू रचनाकारां वरवीं कला अकादमीचें नूतनीकरण केल्ल्या कामांची पळोवणी केली. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केले. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. दोगा मनशांनी फटीचे पद्दतीन 3 गांवांतल्या लोकांच्यो प्रॉपर्टी भायले भायर विकल्यात म्हणून प्रकरण. हेच प्रकरणाची म्हायती दिवपा खातीर वंटे फातर्पेच्या लोकांनी पत्रकार परिशद घेतली. भायले भायर प्रॉपर्टी विकपाचे हे सगळे गुड्डुले सावांत सरकारी यंत्रणांचोय आस्पाव आशिल्ल्याचो गंभीर आरोप हे पत्रकार परिशदेंत लोकांनी केला. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
सोमारा पणजी हिरा पेट्रोल पंपा लागसारच्या महामार्गाचेर पुलिसाच्या गाडयेन 4 गाडयांक आणि 3 दुचाकीक जोरान धक्को दिलो. ह्या अपघातान गाडयांचे बरेच नुकसाण जालें. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना. शिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंयांत 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावर आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचें हॉटमिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण करतले. केंद्र आणि राज्यातल्या सध्याच्या भाजप सरकारान गोंयांतल्या आदिवासी समाजाचे खुबशे प्रश्न सोडयल्यात. अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण दिवपाचो भाजपा सरकाराचो यत्न चालूच आसा. संसदेच्या येता त्या अधिवेशनात ह्या विशींचो थाराव मंजूर करतले आनी फुडल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत एसटी समाजाक निश्चित राजकीय आरक्षण दिवप ही मोदी गॅरंटी अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक परतून एक फावट दिलें. फाटल्या 5 दिसांत दूरसंचार खात्यान 1.35 कोटी स्पूफ कॉल्स बंद केल्यात. तशेंच आर्थीक फटवणूक करपी सुमार 1.77 कोटी मोबायल क्रमांकांचेर आळाबंदी हाडल्या. तेच प्रमाणे लागीं चोरयेक गेल्ले 14 ते 15 लाख मोबायल नंबर ट्रेस केल्ल्याची माहिती केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी दिली. आजकाल तंत्रज्ञानाचो गैरवापर व्हडा प्रमाणात जावपाक लागिल्ल्यान हाचे दुश्परिणाम गिरायकांक भोगचे पडटात. देखून हे पावल सुरक्षेच्या दृश्टीन उबारिल्ल्याचें मंत्र्यांचें म्हणणें. केंद्र आणि राज्य सरकारा खातीर भारतीय संविधान सर्वोच्च स्थानार आसा. संविधान दुरुस्ती विशीं विरोधी पक्ष फक्त राजकारण करता. सूर्य चंद्र आसा मेरेन संविधानाक कोणूच हात लावपाक शकना. केंद्र आणि राज्य सरकार संविधाना प्रमाणूच काम करीत आसा. संविधानाचो सगळ्यात मोठो अपमान 1971-72 वर्सा आपल्यो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांणी केल्लो अशी टिका उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केली.
विस्तारा एअर इंडियात विलीन जावपाची तयारी करता आसतना प्रवाशांनी सोशल मिडियाचेर विस्तारा विमान कंपनी खातीर संवेदनशील पोस्ट घाल्यात. भारतांतल्या एका बऱ्या विमान कंपनीन आमकां दिल्ल्या सेवे खातीर आमी उपकारी आसात अशें सोशल मिडियाचेर घाल्ल्या पोस्टांत बरयलां. टाटा गट आणि सिंगापूर एअरलायन्स हांच्या संयुक्त उपक्रमांतल्यान तयार जाल्ली ही विमान कंपनी टाटा ग्रुपाच्याच मालकीची आशिल्ल्या एअर इंडिया कडेन एकीकरण करतली. केरळाच्या पर्यटन क्षेत्रात नव्यान चालना दिवपा खातीर राज्यात सी प्लेन प्रकल्प ट्रायल रन यशस्वी जालो. केरळ पर्यटन मंत्री PA मोहम्मद रियासान कोची मरिना हांगा उदकांत जावपी ह्या ट्रायल रनाक बावटो दाखयलो. ह्या 17 सीटर सी प्लेनाचो ट्रायल कॅनेडियन क्रू मेंबरांनी चलोवन केलो. हे सी प्लेन विमान चालीक लागल्या उपरांत वेगवेगळे विमानतळ जोडून राज्यांतल्या पर्यटन क्षेत्राक चालना दितले. ह्या विमानांतल्यान अस्तंत घाट आनी मुन्नार ह्या दोंगराळ शाराचो एक वेगळोच अणभव पर्यटकांक घेवपाक मेळटलो. दिवचले एके बायल स्वच्छता कामगार माकडाच्या हल्ल्यांतल्यान वाटावली. सोमारा सकाळी शारांतल्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर हो प्रकार घडलो. मनोरा राय रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा. रस्तो दुरुस्त करूंक नाशिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. फाटल्या 2 वर्सां सावन रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी थळाव्यांनी लावन धरिल्ली. थळावे पंचायतीन भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच थळावे आमदारान ह्या प्रकाराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. देखून बेगोबेग हो रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केल्या. दिवचल शारांतल्या लामगांव वाठारांत भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे ह्या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात. मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान वाठारांत सांपळ लायला.
भारतातल्या स्टील निर्यातीत फाटल्या महिन्याच्या तुलनेत ऑक्टोबरात 11% दुप्पट वाढ जाल्ल्या आनी ह्या क्षेत्रात आनीकूय भर पडिल्ल्याचें दिसून आयलां. देशांतली स्टिलाची निर्यात ऑक्टोबरात 44 लाख टन जाल्ली तर ह्या वर्साच्या सप्टेंबरात ती सुमार 4 लाख टन इतली आशिल्ली. मजगतीं आयात उणी जाल्ल्यान देशी स्टील कंपनीक तिसऱ्या तिमाहात आपल्या उत्पादना खातीर बरे दर मेळोवपाक मजत जातली अशें म्हणपाक येता. US वर्ल्ड युनिव्हर्सिटीच्या आशियाई 2025 क्रमवारीत 7 भारतीय संस्थांनी सुवात मेळयल्या. भारतात पहिल्या 50 मदीं 2 आणि पहिल्या 100 मदीं 7 विद्यापीठां आसात. जातूंत भारतीय तंत्रज्ञान संस्था IIT दिल्ली ही 44व्या सुवातेर आसा. IIT मुंबय 48व्या सुवातेर आसा जाल्यार IIT मद्रास, IIT खडगपूर, IIT कानपूर आणि दिल्ली विद्यापीठ ह्यो हेर भारतीय संस्था टॉप 100 मदीं आसात, जी भारताची सध्याची घटमूट शिक्षणीक बुन्याद दाखयता. फटाक्यांचेर बंदी घालपाविशीं सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाक खरपणान पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान आतां दिल्ली पुलिसांक शिटकावणी दिल्ली आसा. परवान्या बगर फटाके विक्रेती तशेंच उत्पादन करतल्यांचेर कडक कारवाय करची अशे निर्देश न्यायालयान दिल्यात. राजबाग दर्यावेळेर आशिल्ले बेकायदेशीर गाडे पर्यटन खात्यान माती भरण केले. पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ही कारवाय करीत सुमार 7 ते 8 गाडे माती भरण केल्या. काणकोण तालुक्यातल्या पोस्ट ऑफिसात कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्यान लोकांची गैरसोय जाल्या. लोकांक वरांची वरां आपल्या कामा खातीर लायनीन रावचें पडटा. तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांकूय त्रास जाता. काणकोणा एकूच पोस्ट ऑफिस आशिल्ल्यान कामाचो भार चड आसता. ताका लागून आनीक कर्मचाऱ्यांची गरज आसा अशें पोस्ट मास्टरान सांगलां. तशेंच जाता तितले बेगीन पोस्ट ऑफिसांत कर्मचाऱ्यांक भरती करचें अशी मागणी लोकांनी केल्या.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. दिसभराच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाची मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात फोंडेचो शिक्षक योगेश उकळेकराक अटक. उदका स्रोत खात्याचो जेई संदीप परबाकूय म्हाड्डोळ पुलिसांनी केली अटक. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात घुसपल्ल्या अधिकाऱ्यांक घरा धाडात, ना जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार करतले आंदोलन. काँग्रेसीची शिटकावणी. ऑस्ट्रेलियन सिनेमा दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांकां सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कार जाहीर. मायकल ग्रेस हांच्या बॅटमॅन सिनेमान उगडटलो ओनुवर सैफीचो पड्डो. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना हांणी घेतली देशाचे 91वे सरन्यायाधीश म्हणून सोपूत. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी दिलो सोपूत. सरन्यायाधीश डी.वाय. चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक जाल्ले निवृत्त. दिवचल शारांतल्या लामगांव वाठारांतल्या लोकवस्तीत बिबट्याची दहशत. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे केले फस्त. बिबट्या खातीर राणा खात्यान घालो पांदरो. आणि चिमला फ्लायओव्हराचे उक्तावण करपाक जाला कळाव. सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयली फ्लायओव्हर येरादारी खातीर करतले उक्तो, सांगता आमदार रुडोल्फ फर्नांडीस. आता खबरो विस्तारान. गोंयांत सध्या चालू आशिल्ले कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडें तालुक्यांतूय आता कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परब अटक केल्ली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आता फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40,00,000 लाखांचो गंडो घाल्लो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली.
संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली। यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिचे विरोधात 3,88,00,000 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ म्हार्दोळ पुलिशेत केली। संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा। ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात। पळयात। इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम सारकी कडकांतले कडक एक्शन म्हणून आमच्या हातूंत कोण ना ते आमी कोणाक घेवंक ना आपूण डब्ल्यू डिपार्टमेंटान फाटल्या अडेच वर्सां कोणाक घेवंक ना कशें कळटलें पोस्टार घेवन सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता काय पयलीं करून तशी उरली आनी कळटलें न्ही पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता जॉबा संबंदीत पयशे केन्ना हेंच जालना म्हाका गरजूच ना प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस वगैरे आवडटा आनी बरे जोडबी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशी लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात आपली लायफ पेड्यार करतात फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर एक कलंक विच इज व्हेरी बॅड तुमी 2-3 लोकांक अरेस्ट केल्यात पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious and I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना लिंक मेळ्ळें त्या ताणेंच सांगलें की हें अरेस्ट केलें। दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या। ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40,00,000 लाखाचो गोंडो घातिल्लो। आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात। आज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान आनी म्हाड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा। अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात त्यांनी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा। त्याची नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो। हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी त्यांनी जे पुलिसेन सांगले आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर। ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजीत रे जिणे गौरवान पुरस्कार भोवमान जातलो जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बॅटमॅन सिनेमान इफ्फीचो प्रिमियर जातलो अशें म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफ्फीच्या कर्टन रेझर पत्रकार परिशदे वेळार सांगल्या। नव्या इफ्फीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला। हातून रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले। तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले। तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले। इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आणि 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली। IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world, that's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment. And that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema.
The Indian panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival, and Swayam has agreed to be our accessibility partner, and we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश झाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपून दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. महत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हांचो कार्यकाळ फक्त 6 म्हयन्यांचो आसतलो. 64 वर्सांचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 वर्सा निवृत्त जातले. I, Sanjeev Khanna, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. and that I will uphold the Constitution and the laws. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नावां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरां धाडत नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकरान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्यात. ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशे दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगला ते फेक कशे दिसता जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आणि ज्या डिपार्टमेंटाचे थंय नाव आसा जेचे फेक नाव घातला HODचे ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुम्ही विकून आज गोंयच्या युवकाचे गोंयच्या फॅमिलींचे तुम्ही भविष्य काबार केल्ल्या फॅमिली काबार करता तुम्ही. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगला की हाजेर डिटेल थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ती बायल दिपश्री सावंत गावस जी आसा जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता व कोण विश्वजित हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आम्ही डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा. हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा आणि आता कोण तरी विश्वजित म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपा नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक या मुख्यमंत्र्याक आम्ही अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आम्ही प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नायक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आणि दुसरे वटेन तुमी मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता.
पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या गोंयच्या अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटा की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगलें की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you the documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दिवचल शहरातल्या लामगाव वाठारात भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार घडला. बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात. मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान वाठारांत सांपो रचला. अकस्मात कितें आवाज ना काय ना, आमच्या पेट आसलो तेका घासायलो तो गेलोच थंय करून, म्हळ्यार आमकां काय कळोकूच ना आवाज ना. हे पयलीं आवाज करचो आमकां कळा तेजो, तेन्ना आमी ताका दपटे, म्हळ्यार तें काय ना. आनी तेणी ह्या पयलीं हांगा ते आमच्या हेजे उपरांत तेणी हांगा देवळा कडलो कोणाचो पेटो खाल्ला, प्लस भायर भटके कुत्र्या ते हांगाले गायब जाल्या. अशें करून आतां भयानकूच जाल्या परिस्थिती. आनी सांगपाचें म्हणल्यार आतां सकाळचे लोक मॉर्निंग वॉकिंग करता ते वचपाक सुद्दां भयान भीत जाला. पण तुमचे बिबट्यान तुमच्या कुत्र्याचेर अटॅक केलो आनी ते कुत्रे आसा? कुत्रे आमचे मेले. ताका अटॅक केले म्हणल्यार ताका आमी डॉक्टराक दाखयलें. डॉक्टरान सांगलें की ताका व्हडल्या जनावरान घासायला. तेन्ना आमकां डावट मारलो की अशेंच कितें तरी जालां. म्हणजे हो तो बिबटो हे वटेन कितले दीस जाले भोंवता? आतां जाल्या दिवाळी सुरू, व्हडली धाकटी दिवाळी जाल्या थंयसून. तेन्ना लोकांक दिश्टी पडल्या सगळ्यांक. आनी सांजच्या टायमार खंयच्या टायमार येता तें कळना. आनी अशें करून तेणी आमकां आतां हें सावध करपाचें लोकांनी. हें करून लोकांक सावध करता म्हणल्यार कोणी येवन तेजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन तेजेर हें करपाचें. दिवचल शारांतल्या लामगांव वाठारांत एक बिबटो भोंवता अशी म्हायती मेळ्ळ्या. फाटल्या कांय दिसाच्यान ह्या बिबट्यान लामगांव वाठारांत अक्षरशः धुमाकूळ घातिल्ल्याचें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या सुमार 10 ते 12 दिसाच्यान हो बिबटो भर लोकवस्तीत भोंवतना कांय जाणांनी पळयिल्ले आशिल्ल्याचें कळटा. ह्या बिबट्याच्या वावराक लागून सध्या लामगांव वाठारांत सामको भंय पातळ्ळा. थळाव्या लोकां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या बिबट्यान फाटल्या 7-8 दिसांत 4 ते 5 सुण्यांक फस्त केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. बिबट्याच्या ह्या भर लोकवस्तीक तेंकून आशिल्ल्या वावराक लागून लोक सामके भियेल्ले आसात. सांजेच्या वेळार तशेंच रातच्या वेळार लोक घरा भायर पांय दवरपाक भियेतात. ह्या बिबट्याक धरपाक लागून रान खात्यान आयतारा सांजे लामगांव वाठारांत पिंजरो लायिल्लो आसा. आतां पळोवचें पडटलें रान खात्यान लायिल्ल्या पिंजऱ्यांत हो बिबटो केन्ना अडकता ते. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. चिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंयांत 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचें हॉटमिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण करतले खंय.
फ्लायओव्हर न्हू आतां कंप्लीट जालो आमचो. ओके. जालो आतां केन्ना आमच्यान स्टार्ट करूंक जाता. चडसो पळोवया. आतां 13 तारीख अशें म्हणटाले आमी. मात फायनल करता केन्ना CM फ्री आहा तेन्ना जातले. ओके. एक्सपोजिशन पयलीं जातलो सर? आतां न्हू जालो रेडी जालो तो. ओके. आतां केन्नाच गाडी वचूंक आतां काय ना सगळे रेडी. ओके. टोटल रेडी कांयच धरूंक ना. लायटी रेडी, हॉट मिक्सिंग जालें, सगळें जालें. ना सर आयज सुद्दां हॉट मिक्सिंग ते चालू आशिल्लें. आयज हॉट मिक्सिंग ते सर्वीस रोड सकयलो. ओके. सकयर वयलो न्हू हें जालो हो रेडी जालो. ओके. हॉट मिक्सिंग केला तो सायडीचो आनी इलो पार्ट उरलेलो सकयल. सकला ब्रिजार न्हू वयर. ते पळय आतां कंप्लीट जाले पळय. ओके. तें जालां. सद्याक हांव आसा चिमला जो फ्लायओव्हर आसा जो ओल्ड गोवासून येवपाक जो पणजे सिटीन येवपाक जो फ्लायओव्हर आसा तुमी जाणा आसतले हो जो न्यू फ्लायओव्हर हांगा बांदतात त्या बांदकामाक लागून हांगा खुबशे फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हांगा खूब अशे लोकांक त्रास जावपाक लागले ट्रॅफिकाक लागून हांगा गर्दी पडपाक लागली म्हणून ह्या फ्लायओव्हराची खंय ना बेगीनचे बेगीन हो फ्लायओव्हर रेडी जावचो अशें लोकांक दिसतालें. आनीक मेन म्हटल्यार आतां जे नोव्हेंबराचे 21 तारखेक सावन जे ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जे एक्सपोजिशन जावपाचें आसा त्या एक्सपोजिशनाक लागून हो फ्लायओव्हर बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आशिल्लो. आनीक सप्टेंबराचे एंडाक हांगा लोड टेस्टिंग बी जाल्ली आनी तें सगळें पळोवन अशें दिसतालें की हो फ्लायओव्हर बेगीन जातलो असो. पूण हांगा समज आमी रियलिटी पळोवपाक येयले जाल्यार आजून हांगा डांबरीकरण सारकें जाल्लें ना. आजून हांगा डांबरीकरणाचें जें काम चालू आसा तेजे ट्रक्स हांगा दिश्टी पडटात आनीक तेजें जें डांबरीकरणाचें जें काम जें आसा तें आजून हांगा सुरू आसा तें आमी पळोवंक शकतात. जाल्यार आतां फक्त 10 दीस उरल्यात एक्सपोजिशन सुरवात जावपाक. 10 दीस सुद्दां उरोना 10 दिसाचे पेक्षा कमी दीस उरल्यात. जाल्यार हो जो फ्लायओव्हर आसा तो एक्सपोजिशन पयलीं तयार जातलो काय असो प्रश्न येता. आनी ह्या फ्लायओव्हराचेर ऑथॉरिटी एक्सपोजिशन पयलीं तयार करून जे हांगा पर्यटक येवपाचे आसात त्या पर्यटकां खातीर हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो काय असोय हांगा प्रश्न येता. गोमंतक TV खातीर चिमलासून गौरेश गांवकर. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार दिली. कॉन्फरन्स आमचे सहकार क्षेत्र जे आसा ते हितून गोवा राज्य सहकारी संघ हे जे काम करता म्हणजे ट्रेनिंगाचें काम करता आनी तेजे प्रत्येक वर्साक आमचे कॉपरेटीव वीक आमी साजरो करता आनी तितून 7 दिसाक कार्यक्रम करता आनी ते जड पावलां म्हणजे बाकीची सोसायटी जी आसा संघ आनी बाकी सोसायटीचे मार्फत हे आमी कार्यक्रम करता. आतां 14 तारखेक स्टार्ट जाता ओपनिंगान ते मागीर 20 तारखेक बाय क्लोजिंगान तेजो एंड जाता. आतां हे विविध काम करतात म्हणजे आमी जे पळय प्रत्येक गांवां वचोन थंय त्या सोसायटीचे मार्फत आमी थंय एक्टिविटीज करता आनी एक्टिविटीज करता आनी तेंकां सांगता बाबा तुमी तेंची सोसायटी ही जी आसा ह्या सोसायटीचें जें काम आसा तें काम तुमी जें केलां तेंची आमी प्रशंसा करतात. कित्याक तेणी काम केलें म्हणून ते आमकां संघाचो तो मेंबर जाता नाल्यार तो मेंबर जावंक शकना. म्हणून ताका लागून आमी जे बाकी जे मेंबर सोसायटी आसा तांकां ज्या पद्दतीन मागीर टूर जाय आनी कितें जाय तें संघा मार्फत दिल्ले गेले वयता आनी त्याच प्रमाणे एज्युकेशन फंड्स जो आसा तो आमी तेंचे कडल्यान कलेक्ट करता आनी तो एज्युकेशन फंड्स जो आसा ना पूण हे घेताले एन्युअल सबस्क्रिप्शन घेता. एज्युकेशन फंड आशिल्लो पूण आतां हाल्ली ह्या 2 वर्सांतच आमकां तो सरकारान बंद केल्लो आसा. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केली. ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केल्या. गोंय राज्यान फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आनी त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाय केल्या आनी हातून
20 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशाच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आणि मये पंचायती मदीं कोफूसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्ले बेकायदो बांदकाम मोडचें अशी नोटीस मये पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीच्या नोटीशीक स्टे हाडल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मयेच्या NSP प्लांटात कंपनीन पंचायतीची NOC घेनासतना वजन कांटो आनी हेर बांदकाम केला असो पंचायतीचो दावो आसा. ह्या बांदकामा आड कारवाय करपाच्यो पंचायतीन हालचाली सुरू केल्यात. बेकायदो बांदकामां मोडची असो आदेश दिवपी नोटीसय पंचायतीन कंपनीक धाडल्या. दुसरे वटेन पंचायतीच्या आदेशाक कंपनीन न्यायालया कडल्यान स्थगिती मेळयल्या अशें कळटा. मजगतीं सोमारा दनपारां मये पंचायतीन कंपनीच्या प्लांटाचेर वचून बेकायदो बांदकामाची पळोवणी केल्ली. सरपंच सीमा अरोंदेकर आनी सेक्रेटरी महादेव नायक हांचे सयत हेर 7 पंच वांगडी ह्या वेळार हजर आशिल्ले. सध्या मायनिंगे वयलें काम बंद दवरचे असो आदेश पंचायतीन कंपनीच्या अधिकाऱ्यांक दिला. बिचोली ब्लॉक नंबर 2 वेदांता मायनिंग तांकां आमी नोटीस काडली की जी पळय इलिगल स्ट्रक्चर आसा ती डेमोलिश करतली म्हणून. तेंच्यांनी आज आमकां एक स्टे ऑर्डर हाडून दिली की तुमी म्हणजे डेमोलिश करची न्हू म्हणून. तेन्ना आमी जी पळय तेंची हांगा इलिगल कितें चालू आसा ते आतां पाळणी करपाक येयल्ली आनी जे पळय तेंच्यांनी आतां ऑर्डर आमकां केला इशू तेजे प्रमाणे तेंच्यांनी आज जे पळय हांगा पळय तेंची इलिगल कितें जें आसा पळय न्हू तेकाय त्या कामाक स्टे लावची पडटली. हे ते आतां हांव रोखडी तांकां हांव स्टे ऑर्डर हें करतली इशू करतली. आयज आमी सेजा कंपनी कडेन वारंवार आमी सेजा कंपनी कडेन आमी तेंची इलिगल जे स्ट्रक्चरां इलिगल आहा पळय ती स्ट्रक्चरां विदावट पंचायतीचें परमिशन घेवन तेंच्यांनी स्ट्रक्चरां डेवलप केला. ती स्ट्रक्चरां तेंचेर आमची तेंच्यांनी हें करची NOC घेवची आनी मागीर तेंच्यांनी एक्टिविटी करची अशी आमच्या कंपनी कडेन या. आनी तेंच्यांनी त्या लेटराचेर आमच्या तेंच्यांनी कोर्ट हायकोर्टाक लेटर आमी नोटीस दिल्या बरोबर हायकोर्टाक गेले ते आनी हायकोर्टाक वचून तेंच्यांनी आमच्या पंचायत डायरेक्टर वचून तेंच्यांनी ह्या लेटराचेर स्टे हाडली. स्टे हाडिल्या बरोबर आमी सगळे आमचे पंचायत बॉडी हांगा इन्स्पेक्शनाक येयले की बाबा जी स्टे हाडल्या ती स्टे प्रमाणे तुमी टील द डेट तुमी हांगातले स्ट्रक्चराचेर कसलीच एक्टिविटी करची न्हू म्हणून टील 9 तारीख पासून हे इतकेंच. तुकाराम सावंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाप्रमाणे सांगे नगरपालिकेची इमारत मातये भरण करपाचें काम सध्या स्थगीत केलां अशी माहिती सांगे नगरपालिकेचो मुख्य अधिकारी सिद्धार्थ प्रभू हांणी दिली. सांगे नगरपालिकेच्या आदल्या इमारतीची सामकी चवथिकाय जाल्ल्यान ही इमारत मातये भरण करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्लो. मात इमारतीत आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्लो. इमारत मोडच्या पयलीं दुसरे कडेन जागो दिता अशें नगरपालिकेन लेखी हमी दिवची अशी मागणी दुकान धनियान केल्ली. म्हाका एज मॅजिस्ट्रेट ड्युटी प्रेझेंट डेमोलिशन लावन दवरलें काय मातसो कॉन्ट्रॅक्टर लेट जालो एक 10:30 तातूंत मागीर तांकां आपलें डिस्कशन कितें करपाक जाय म्हणटा सो एक ऑपॉर्च्युनिटी दीत म्हणटा मागीर सरता भायर. सो तांकां मागीर आमी कावन्सिलरा कडेन उलोवंक जाय म्हणटा. सो एज अ मॅजिस्ट्रेट डेप्युटी कलेक्टर उलयता तेंचे उलोवया म्हणून तुमचे कडेन कावन्सिलरा कडेन धाडलेले. ओके मागीर काय रिजन सेटलमेंट काय जाला टॉक सेक्रेटरी. सो आमी आतां फुडें सरूया म्हणून आमी तेंचें सामान काडटाले बट तेन्ना तांकां कळ्ळां की आतां स्टे ऑर्डर तांकां ऑन द डेमोलिशन ऑर्डर ग्रांट जाल्या फ्रॉम ऑनरेबल हायकोर्ट. सो कलेक्टर मॅडम फोन केलो प्लस एडवोकेट जनरल शेट्टी ताणें कॉल केलो एडिशनल एडवोकेट. सो वी कॅनॉट गो फॉरवर्ड वीथ दीस डेमोलिशन ऑर्डर. ही बिल्डींग मोडपा पयलीं आमगे घर आशिल्लें परत एक्सप्लेन करता रस्त्याक म्हूण आमी भायर सरली एक जालें ताका लागून ही बिल्डींग तयार जाली. ते बिल्डिंगे भितर आमकां शॉप दिवप काय ना तो आशिल्लो प्रेझेंट 19 शॉप 22 स्क्वेअर मिटर शॉप आशिल्लो तो दिलोच ना आमकां. तेंची कशी गॅरंटी करप विदावट ओवरऑल उलयता पळय आमी दितली म्हणून कितें गॅरंटी आहा. एक फावटी तसलें आमी ताका त्या 19 नंबरा शॉपा वयल्यान एक्सप्लेन केलें की बाबा ते शॉपूच दिल्लो आसा आमी कशें टेम्पररी त्या सायड रस्त्यार वचपाचें आमगे तो रायट ह्या बिल्डिंगे आशिल्लो तें दिलें ना तें आमकां खबर ना आमी हें केलें ना. आमचो कावन्सिलर तेन्ना डेल आशिल्ले काय जॉन आशिल्ले म्हाका याद ना म्हाका प्रॉमीस संजय रायकर तेणें सांगलेलें म्हाका फ्लॅट दिता दुकान दिता तें म्हणलेलें म्हाका खबर ना म्युनिसिपालिटी भितर रिटर्न 10 मिटर मोडयता म्हणून एक्चुअली 100 एंड अबव माय एरिया आशिल्ली बट प्रेझेंट 2010 म्हणल्यार. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर। पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। गोंयांत सध्या चालू आशिल्ले कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणां दिसान दीस वाडतच आसात। फोंडें तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्या। अशा एका प्रकरणांत म्हादोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली, ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या। हीच बातमी ताजी आसतना आतां फोंडेच्या एका विद्यालयांतल्या शिक्षकान कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणांत कागाळ नोंद जाल्या। ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यांत LDCची नोकरी दिता अशें सांगून 1,40,00,000 लाखांचो गंड घाल्लो। ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले, जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बॅटमॅन सिनेमान इफ्फीचो प्रिमियर जातलो अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफ्फीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले। न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो। भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले। महत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हांचो कार्यकाळ फक्त 6 म्हयन्यांचो आसतलो। 64 वर्सांचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 वर्सा निवृत्त जातले।
कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नावां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडत ना जाल्यार फुडल्या सप्तकांत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्या. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यात जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. तांचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखांची रोख रक्कम जप्त केल्या. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आणि मये पंचायती मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्लो बेकायदो बांदकाम मोडचे अशी नोटीस मये पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीचे नोटीसीक स्टे हाडल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण सांगे नगरपालिकेची इमारत माती भरून करपाचें काम सध्या स्थगीत केलां अशी माहिती सांगे नगरपालिकेचो मुख्य अधिकारी सिद्धार्थ प्रभू हांणी दिली. सांगे नगरपालिकेच्या आदल्या इमारतीची सामकी चवथीकाय जाल्ल्यान ही इमारत माती भरण करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्लो. मात इमारतीत आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्लो. इमारत मोडच्या पयलीं दुसरे कडेन जागो दिता अशें नगरपालिकेन लेखी हमी दिवची अशी मागणी दुकानधन्यान केल्या. टास्क फोर्सान सोमारा परतून एक फावट कला अकादमीची पळोवणी केली. हे पळोवणी वेळार टास्क फोर्साच्या वांगड्यांनी मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतली सावंड सिस्टम आनी लायटिंगची पळोवणी केली. तशेंच वास्तुरचनाकारांक वरवीं कला अकादमीच्या नूतनीकरण केल्ल्या कामांची पळोवणी केली.
या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केले. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. दोगा मनशांनी फटीचे पद्दतीन 3 गावांतल्या लोकांची प्रॉपर्टी भायले भायर विकल्यात म्हणून प्रकरण. हेच प्रकरणाची माहिती दिवपा खातीर वंटे फातर्पेच्या लोकांनी पत्रकार परिशद घेतली. भायले भायर प्रॉपर्टी विकपाचे हे सगळे गुड्डुले सावांत सरकारी यंत्रणांचो आस्पाव आशिल्ल्याचो गंभीर आरोप हे पत्रकार परिशदेंत लोकांनी केला. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सोमारा पणजी हिरा पेट्रोल पंपा लागसारच्या महामार्गाचेर पुलिसाच्या गाडयेन 4 गाडयांक आनी 3 दुचाकीक जोरान धक्को दिलो. ह्या अपघातान गाडयांचे बरेच लुकसाण जालें. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना.
शिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंयांत 21 नोव्हेंबरासावन जावपा आशिल्ल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावर आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण करतले. केंद्र आणि राज्यातल्या सध्याच्या भाजप सरकारान गोंयांतल्या आदिवासी समाजाचे खुबशे प्रश्न सोडयल्यात. अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण दिवपाचो भाजपा सरकाराचो यत्न चालूच आसा. संसदेच्या येता त्या अधिवेशनात ह्या विशींचो थाराव मंजूर करतले आनी फुडल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत एसटी समाजाक निश्चित राजकीय आरक्षण दिवप ही मोदी गॅरंटी अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक परतून एक फावट दिलें. फाटल्या 5 दिसांत दूरसंचार खात्यान 1.35 कोटी स्पूफ कॉल्स बंद केल्यात. तशेंच आर्थीक फटवणूक करपी सुमार 1.77 कोटी मोबायल क्रमांकांचेर आळाबंदी हाडल्या. तेच प्रमाणे लागीं चोरयेक गेल्ले 14 ते 15 लाख मोबायल नंबर ट्रेस केल्ल्याची म्हायती केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी दिली. आजकाल तंत्रगिन्यानाचो गैरवापर व्हडा प्रमाणात जावपाक लागिल्ल्यान हाचे दुश्परिणाम गिरायकांक भोगचे पडटात. देखून हे पावल सुरक्षेच्या दृश्टीन उबारिल्ल्याचें मंत्र्यांचें म्हणणें. केंद्र आणि राज्य सरकारा खातीर भारतीय संविधान सर्वोच्च स्थानार आसा. संविधान दुरुस्ती विशीं विरोधी पक्ष फक्त राजकारण करता. सूर्य चंद्र आसा मेरेन संविधानाक कोणूच हात लावपाक शकना. केंद्र आणि राज्य सरकार संविधाना प्रमाणूच काम करीत आसा. संविधानाचो सगळ्यात मोठो अपमान 1971-72 वर्सा आपल्यो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांणी केल्लो अशी टिका उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केली. विस्तारा एअर इंडियात विलीन जावपाची तयारी करता आसतना प्रवाशांनी सोशल मिडियाचेर विस्तारा विमान कंपनी खातीर संवेदनशील पोस्ट घाल्यात. भारतांतल्या एका बऱ्या विमान कंपनीन आमकां दिल्ल्या सेवे खातीर आमी उपकारी आसात अशें सोशल मिडियाचेर घाल्ल्या पोस्टांत बरयलां. टाटा गट आनी सिंगापूर एअरलायन्स हांच्या संयुक्त उपक्रमांतल्यान तयार जाल्ली ही विमान कंपनी टाटा ग्रुपाच्याच मालकीची आशिल्ल्या एअर इंडिया कडेन एकीकरण करतली.
केरळच्या पर्यटन क्षेत्रात नव्यान चालना दिवपा खातीर राज्यांत सी प्लेन प्रकल्प ट्रायल रन यशस्वी जालो. केरळ पर्यटन मंत्री PA मोहम्मद रियासान कोची मरिना हांगा उदकांत जावपी ह्या ट्रायल रनाक बावटो दाखयलो. ह्या 17 सीटर सी प्लेनाचो ट्रायल कॅनेडियन क्रू मेंबरांनी चलोवन केलो. हे सी प्लेन विमान चालीक लागल्या उपरांत वेगवेगळे विमानतळ जोडून राज्यांतल्या पर्यटन क्षेत्राक चालना दितले. ह्या विमानांतल्यान अस्तंत घाट आनी मुन्नार ह्या दोंगराळ शाराचो एक वेगळोच अणभव पर्यटकांक घेवपाक मेळटलो. दिवचले एके बायल स्वच्छता कामगार माकडाच्या हल्ल्यातल्यान वाटावली. सोमारा सकाळी शारातल्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर हो प्रकार घडलो. मनोरा राय रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा. रस्तो दुरुस्त करूंक नाशिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. फाटल्या 2 वर्सां सावन रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी थळाव्यांनी लावन धरिल्ली. थळावे पंचायतीन भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच थळावे आमदारान ह्या प्रकाराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. देखून बेगोबेग हो रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केल्या. दिवचल शहरातल्या लांबगाव वाठारात भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे ह्या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात. मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान वाठारांत सांपळो लायला. भारतातल्या स्टील निर्यातीत फाटल्या म्हयन्याच्या तुलनेत ऑक्टोबरात 11% दुप्पट वाढ जाल्ल्यान ह्या क्षेत्रात आनीकूय भर पडिल्ल्याचे दिसून आयला. देशातली स्टीलाची निर्यात ऑक्टोबरात 44 लाख टन जाल्ली तर ह्या वर्साच्या सप्टेंबरात ती सुमार 4 लाख टन इतली आशिल्ली. मजगतीं आयात उणी जाल्ल्यान देशी स्टील कंपनीक तिसऱ्या तिमाहात आपल्या उत्पादना खातीर बरे दर मेळोवपाक मजत जातली अशें म्हणपाक येता.
QS वर्ल्ड युनिव्हर्सिटीच्या आशियाई 2025 क्रमवारीत 7 भारतीय संस्थांनी सुवात मिळवली आहे. भारतात पहिल्या 50मध्ये 2 आणि पहिल्या 100मध्ये 7 विद्यापीठां आसात, जातून भारतीय तंत्रज्ञान संस्था IIT दिल्ली ही 44व्या सुवातेर आसा, IIT मुंबय 48व्या सुवातेर आसा, जाल्यार IIT मद्रास, IIT खडगपूर, IIT कानपूर आणि दिल्ली विद्यापीठ ह्यो हेर भारतीय संस्था टॉप 100मध्ये आसात, जी भारताची सध्याची घटमूट शिक्षणीक बुन्याद दाखयता. फटाक्यांचेर बंदी घालपा विशीं सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाक खरपणान पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान आतां दिल्ली पुलिसांक शिटकावणी दिल्ली आसा. परवान्या बगर फटाके विक्रेती तशेंच उत्पादन करतल्यांचेर कडक कारवाय करची अशे निर्देश न्यायालयान दिल्यात. राजबाग दर्यावेळेर आशिल्ले बेकायदेशीर गाडे पर्यटन खात्यान माती भरण केले. पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ही कारवाय करीत सुमार 7 ते 8 गाडे माती भरण केल्या. काणकोण तालुक्यातल्या पोस्ट ऑफिसात कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्यान लोकांची गैरसोय जाल्या. लोकांक वरांची वरां आपल्या कामा खातीर लायनीन रावचें पडटा. तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांकूय त्रास जाता. काणकोणा एकूच पोस्ट ऑफिस आशिल्ल्यान कामाचो भार चड आसता. ताका लागून आनीक कर्मचाऱ्यांची गरज आसा अशें पोस्ट मास्टरान सांगलां. तशेंच जाता तितले बेगीन पोस्ट ऑफिसांत कर्मचाऱ्यांक भरती करचें अशी मागणी लोकांनी केल्या. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकाराच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात श्रुती प्रभू गांवकाराक अटक. सरकारी नोकरी दिवपाचे हायस दाखोवन 1.5 कोटी घेवन फटवणूक केल्याच्या प्रकरणात फोंडे पुलिशेन केली अटक. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात पुणेच्या शिक्षका आड कागाळ नोंद. शिक्षण खात्यात एलडीसीची नोकरी दिता सांगून एकल्याक घाल्लो 40 लाखांचो गंडो. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत सापडली एका अनवळखी मनशाची कूड. पुलीस करतात फुडलो तपास. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात घुसपिल्ल्या अधिकाऱ्यांक घरा धाडात, नाजाल्यार भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयात सामकार करतले आंदोलन. काँग्रेसीची शिटकावणी. गोंयभर कार्तिकी एकादशी व्हडा उमेदीन. विठ्ठल नावाचो जयघोश करीत मुळगांव वारकरी संस्थेन मंगळारा विठ्ठलापुरा मेरेन केली पायी वारी. ऑस्ट्रेलियन सिनेमा दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांकां सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कार जाहीर. मायकल ग्रेस हांच्या बेटरमॅन सिनेमान उगडटलो अंदू वर्सा इफीचो पड्डो. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात श्रुती प्रभू गांवकाराक फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. सरकारी नोकरी दिता सांगून लोकांकडल्यान 1.5 कोटी घेवन फटवणूक केल्ल्यान मुख्य दुबावीत आशिल्ल्या श्रुती प्रभू गांवकाराक पुलिशेन अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिका लुकआउट नोटीस जारी केल्ली. सोमारा कॅश फॉर जॉब प्रकरणात फोंडेचो शिक्षक योगेश कुंकळकाराक पुलिशेन अटक केल्ली. ताची विचारपूस केले उपरांत श्रुती प्रभू गांवकाराचें नांव सामकार आयिल्लें. आमी सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आतां सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकटेक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा आनी लोकांक मोठ्या प्रमाणात तेणी फसिल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक, ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर, ताका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायल श्रुती प्रभू गांवकर अशें नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेलें आसा. आनी ह्या संदर्भात फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता. आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडे तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात माधव पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केल्ली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आतां फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात एलडीसीची नोकरी दिता सांगून एकल्याक 40 लाखांचो गंडो घाल्लो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली.
संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेऊन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली। यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिच्या विरोधात 3,88 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ मारदोळ पुलिशेत केली। संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा। ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात। पळयात। इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम कडकांतलें कडक एक्शन म्हणटा आमच्या हातूंत कोण ना ते आमी कोणाक घेवंक ना हातूंत डेव्हलप डिपार्टमेंटान फाटल्या 2.5 वर्सां कोणाक घेवंक ना कशें कळटलें तो सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता ताका पयलीं करून तशी उरली कळटलें न्ही पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता जॉबा संबंदीत पयशे घेवपाक केन्ना हेंच जाल्ला म्हाका गरजूच ना प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस सुद्दां आवडटा आनी बरे जोडबी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशी लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात आपली लायफ पेड्यार करतात फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर एक कलंक विच इज व्हेरी बॅड। तुमी 2-3 लोकां अरेस्ट केला पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious. I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना तेंच्यान लिंक मेळ्ळें त्या हातूंत ताणेंच सांगलें की हें डायरेक्ट। दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या। ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गोंडो घातिल्लो। आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात। आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान आनी माड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा। अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात तेणी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा। तेजें नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो। हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी तेणी जे पुलिसेन सांगलें आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा। गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर। पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या। उजो पालपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडले उपरांत पुलिशेच्या ताब्यात दिली। पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या। पुलीस स्टेशन आमकां एक कॉल येयले विराज धावस्कर PSI ही पिळगांव एक गांव गांवांत बॉडी लागल्या। इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली क्रू घेतलो आनी आमी थंय गेले सकयल देंवन ती बॉडी पांयांक बांदली आनी ती एके सायडीक मोडून काडून ती तांकां दिली। पुलिसांनी सवादनी केल्या। तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले? आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांव, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांव फायर फायटर, मळी आणि RT गांव। ते अननोन काय कितें नांव अननोन तेका तेंच्यान चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉक्सान कितें दिली पण तें कांय मेळोंक ना। तेजें केलें आमी अननोन बॉडी म्हणून आमी ते पुलिसांच्या हातीन सवादीन केले आनी आमी येयले। पिळगांव वाठारात मांडवी न्हंयच्या पात्रात सोमारात दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी। दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली। उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें। उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली। तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली। उपरांत ही कूड दिवचल पुलिशेच्या ताब्यात दिली। दिवचल पुलिशेन पंचनामा करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या। हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा। हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज धावस्कर फुडलो तपास करतात। गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत। कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांव आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या। कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्यात। ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या। हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या। ये काही डॉक्युमेंट्स
जे अपॉइंटमेंट लेटर कशें दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगलां ते फेक कशें दिसता, जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचें थंय नांव आसा, जेचे फेक नांव घातला एचओडीचे, ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे, गोंयच्या फॅमिलींचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या, फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. की बायल दीपश्री सावंत गावस जी आसा, जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता, वो कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आमी डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी, रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा, हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा, आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपा नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक, या मुख्यमंत्र्याक आमी अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात, हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना, जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आमी प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नायक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आणि दुसरे वटेन तुमी मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयलीं जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you their documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. महत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हांचे कार्यकाळ फकत 6 म्हयन्याचो आसतलो. 64 वर्साचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 ह्या वर्सा निवृत्त जातले.
I, Sanjeev Khanna, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. and that I will uphold the Constitution and the laws. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेझर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आणि 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world, that's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment, and that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारांत चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले.
ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केली. गोंय राज्यान फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आनी त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाई केल्या आनी हातून 23 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशाच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. चिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंयां 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले, अशें थळावो आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचें हॉट मिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावण करतले खंय. फ्लायओव्हर न्हू आतां कंप्लीट जालो आमचो. ओके. जालो आतां केन्ना आमच्यान स्टार्ट करूंक जाता. चडसो पळोवया आतां 13 तारीख अशें म्हणटाले आमी, मात फायनल करता केन्ना सीएम फ्री आहा तेन्ना जातले. ओके. एक्सपोजिशन पयलीं जातलो सर? आतां न्हू जालो रेडी जालो तो. ओके. आतां केन्नाच गाडी वचूंक आतां काय ना, सगळे रेडी. ओके. टोटल रेडी, कांयच धरूंक ना. लायटी रेडी, हॉट मिक्सिंग जालें, सगळें जालें. ना सर आयज सुद्दां हॉट मिक्सिंग ते चालू आशिल्लें. आयज हॉट मिक्सिंग ते सर्वीस रोड सकयलो. ओके. सकयल वयलो न्हू हें जालो हो रेडी जालो. ओके. हॉट मिक्सिंग केला तो सायडीचो आनी इलो पार्ट उरलेलो सकयल सकला ब्रिजार न्हू वयर ते आतां कंप्लीट जाले पळय. ओके. तें जालां. सद्याक हांव आसा चिमला जो फ्लायओव्हर आसा जो ओल्ड गोवासून येवपाक जो पणजे सिटीन येवपाक जो फ्लायओव्हर आसा तुमी जाणा आसतले हो जो न्यू फ्लायओव्हर हांगा बांदतात त्या बांदकामाक लागून हांगा खुबशे फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हांगा खूब अशे लोकांक त्रास जावपाक लागले ट्रॅफिकाक लागून हांगा गर्दी पडपाक लागली म्हणून ह्या फ्लायओव्हराची खंय ना बेगीनचे बेगीन हो फ्लायओव्हर रेडी जावचो अशें लोकांक दिसतालें. आनीक मेन म्हटल्यार आतां जे नोव्हेंबराचे 21 तारखेक सावन जे ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जें एक्सपोजिशन जावपाचें आसा त्या एक्सपोजिशनाक लागून हो फ्लायओव्हर बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आशिल्लो. आनीक सप्टेंबराच्या एंडाक हांगा लोड टेस्टिंग बी जाल्ली आनी तें सगळें पळोवन अशें दिसतालें की हो फ्लायओव्हर बेगीन जातलो असो. पूण हांगा समज आमी रियलिटी पळोवपाक येयले जाल्यार आजून हांगा डांबरीकरण सारकें जाल्लें ना. आजून हांगा डांबरीकरणाचें जें काम चालू आसा तेजे ट्रक्स हांगा दिश्टी पडटात आनीक तेजें जें डांबरीकरणाचें जें काम जें आसा तें आजून हांगा सुरू आसा तें आमी पळोवंक शकतात. जाल्यार आतां फक्त 10 दीस उरल्यात एक्सपोजिशन सुरवात जावपाक. 10 दीस सुद्दां उरोना 10 दिसाचे पेक्षा कमी दीस उरल्यात. जाल्यार हो जो फ्लायओव्हर आसा तो एक्सपोजिशन पयलीं तयार जातलो काय असो प्रश्न येता. आनी ह्या फ्लायओव्हराचेर ऑथॉरिटी एक्सपोजिशन पयलीं तयार करून जे हांगा पर्यटक येवपाचे आसात त्या पर्यटकां खातीर हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो काय असोय हांगा प्रश्न येता. गोमंतक टीव्ही खातीर चिमलासून गौरेश गांवकर. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियन ह्या पुरस्कार जाहीर जाल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. कॉन्फरन्स आमचे सहकार क्षेत्र जे आसा ते हितून गोवा राज्य सहकारी संघ हे जे काम करता म्हणजे ट्रेनिंगाचें काम करता आनी तेजे प्रत्येक वर्साक आमचे कॉपरेटीव वीक आमी साजरो करता आनी तितून 7 दिसाक कार्यक्रम करता आनी ते जोड पावलां म्हणजे बाकीची सोसायटी आसा संघ आनी बाकी सोसायटीचे मार्फत हे आमी कार्यक्रम करता. आतां 14 तारखेक स्टार्ट जाता ओपनिंगान ते मागीर 20 तारखेक बाय क्लोजिंगान तेजो एंड जाता. आतां हे विविधशे काम हे करतात म्हणजे आमी जे प्रत्येक गांवां वचोन थंय त्या सोसायटीचे मार्फत आमी थंय एक्टिविटीज करतात आनी एक्टिविटीज करता आनी तेन्ना सांगता बाबा तुमी तेंची सोसायटी ही जी आसा ह्या सोसायटीचें जें काम आसा तें काम तुमी जें केलां तेंची आमी प्रशंसा करतात कित्याक तेणी काम केलें म्हणून ते आमकां संघाचो तो मेंबर जाता नाल्यार तो मेंबर जावंक शकना. म्हणून ताका लागून आमी जे बाकी जे मेंबर सोसायटी आसा
तांकां ज्या पद्दतीन मागीर टूर जाय आनी कितें जाय तें संघा मार्फत दिल्ले गेले वयता आनी त्याच प्रमाणे एज्युकेशन फंड्स जो आसा तो आमी तेंचे कडल्यान कलेक्ट करता आनी तो एज्युकेशन फंड्स जो आसा ना आपूण हे घेताले एन्युअल सबस्क्रिप्शन घेता एज्युकेशन फंड आशिल्लो पूण आतां हाल्ली हे 2 वर्सांतच आमकां तो सरकारान बंद केल्लो आसा. दिवचल शहरातल्या लामगाव वाठारात भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे ह्या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार घडला. बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात. मजगती ह्या बिबट्याक धरपाक रान खात्यान वाठारात सांपळो लायला. अकस्मात कितें आवाज ना काय ना आमच्या पेट आसलो तेका घासायलो तो गेलोच थंय करून म्हळ्यार आमकां काय कळोकूच ना आवाज ना पयलीं आवाज करचो आमकां कळा तेजो तेन्ना आमी ताका दपटे म्हळ्यार तें काय ना आनी तेणी ह्या पयलीं हांगा ते आमच्या हेज्या उपरांत तेणी हांगा देवळा कडलो कोणाचो पेटो खाल्ला प्लस भायर भटके कुत्रा ते हांगाले गायब जाल्या अशें करून आतां भयानकूच जाल्या परिस्थिती आनी सांगपाचें म्हळ्यार आतां सकाळचे लोक मॉर्निंग वॉकिंग करता ते वचपाक सुद्दां भयान भीत जाला. पण तुमचे बिबट्यान तुमच्या कुत्र्याचेर अटॅक केलो आनी ते कुत्रे आसा? कुत्रे आमचे मेले तेका अटॅक केले म्हटल्यार तेका आमी डॉक्टराक दाखयलें डॉक्टरान सांगलें की तेका व्हडल्या जनावरान घासायला तेन्ना आमकां डावट मारलो की अशेंच कितें तरी जालां. म्हणजे हो तो बिबटो हे वटेन कितले दीस जाले भोंवता? आतां जाल्या दिवाळी थंयसून सुरू व्हडली धाकटी दिवाळी जाल्या थंयसून तेन्ना लोकांक दिश्टी पडल्या सगळ्यांक आनी सांजच्या टायमार खंयच्या टायमाक येता तें कळना आनी अशें करून तेणी आमकां आतां हें सावध करपाचें आनी लोकांनी हें करून लोकांक सावध करता म्हळ्यार कोणी येवन तेजे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान येवन तेजेर हें करपाचें. दिवचल शारांतल्या लामगांव वाठारांत एक बिबटो भोंवता अशी म्हायती मेळ्ळ्या. फाटल्या कांय दिसाच्यान ह्या बिबट्यान लामगांव वाठारांत अक्षरशः धुमाकूळ घातिल्ल्याचें कळटा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फाटल्या सुमार 10 ते 12 दिसाच्यान हो बिबटो भर लोकवस्तीत भोंवतना कांय जाणांनी पळयिल्ले आशिल्ल्याचें कळटा. ह्या बिबट्याच्या वावराक लागून सध्या लामगांव वाठारांत सामको भंय पातळ्ळा. थळाव्या लोकां कडल्यान मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या बिबट्यान फाटल्या 7-8 दिसांत 4 ते 5 सुण्यांक फस्त केल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. बिबट्याच्या ह्या भर लोकवस्तीक तेंकून आशिल्ल्या वावराक लागून लोक सामके भियेल्ले आसात. सांजेच्या वेळार तशेंच रातच्या वेळार लोक घरा भायर पांय दवरपाक भियेतात. ह्या बिबट्याक धरपाक लागून रान खात्यान आयतारा सांजे लामगांव वाठारांत पिंजरो लायिल्लो आसा. आतां पळोवचें पडटलें रान खात्यान लायिल्ल्या पिंजऱ्यांत हो बिबटो केन्ना अडकता ते. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांत सध्या चालू आशिल्ले कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणां दिसान दीस वाडतच आसात. फोंडें तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्या. अशा एका प्रकरणांत म्हादोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. हीच बातमी ताजी आसतना आतां फोंडेच्या एका विद्यालयांतल्या शिक्षकाक कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणांत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यांत LDCची नोकरी दिता अशें सांगून 1,40,00,000 लाखांचो गंड घाल्लो. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बॅटमॅन सिनेमात इफ्फीचो प्रिमियर जातलो अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफ्फीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आणि सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. म्हत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हांचो कार्यकाळ फक्त 6 म्हयन्यांचो आसतलो. 64 वर्सांचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 वर्सा निवृत्त जातले. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नव्या नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात ना जाल्यार फुडल्या सप्तकांत भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी दिल्या.
फाटल्या कांय दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. तांचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखांची रोख रक्कम जप्त केल्या. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आणि मये पंचायती मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्लो बेकायदो बांदकाम मोडचे अशी नोटीस मये पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीचे नोटीसीक स्टे हाडल्या अशी म्हायती मेळ्ळ्या. उच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाप्रमाण सांगे नगरपालिकेची इमारत माती भरून करपाचें काम सध्या स्थगीत केलां अशी माहिती सांगे नगरपालिकेचो मुख्य अधिकारी सिद्धार्थ प्रभू हांणी दिली. सांगे नगरपालिकेच्या आदल्या इमारतीची सामकी चवथीकाय जाल्ल्यान ही इमारत मातये भरण करपाचो आदेश दक्षिण गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान दिल्लो. मात इमारतीत आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्लो. इमारत मोडच्या पयलीं दुसरे कडेन जागो दिता अशें नगरपालिकेन लेखी हमी दिवची अशी मागणी दुकानधन्यान केल्या. टास्क फोर्सान सोमारा परतून एक फावट कला अकादमीची पळोवणी केली. हे पळोवणे वेळार टास्क फोर्साच्या वांगड्यांनी मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतली साऊंड सिस्टम आनी लायटींची पळोवणी केली. तशेंच वास्तू रचनाकारां वरवीं कला अकादमीच्या नूतनीकरण केल्ल्या कामांची पळोवणी केली. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कोऑपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केले. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले.
दोघा मनशांनी फटीचे पद्दतीन 3 गावातल्या लोकांची प्रॉपर्टी भायले भायर विकल्यात म्हणून प्रकरण. हेच प्रकरणाची माहिती दिवपा खातीर वंटे फातर्पेच्या लोकांनी पत्रकार परिशद घेतली. भायले भायर प्रॉपर्टी विकपाचे हे सगळे गुड्डुले सामात सरकारी यंत्रणांचो आस्पाव आशिल्ल्याचो गंभीर आरोप हे पत्रकार परिशदेंत लोकांनी केला. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सोमारा पणजी हिरा पेट्रोल पंपा लागसारच्या महामार्गाचेर पुलिसाच्या गाडयेन 4 गाडयांक आणि 3 दुचाकीक जोरान धक्को दिलो. ह्या अपघातान गाडयांचे बरेच नुकसाण जालें. सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावंक ना. शिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंया 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ल्या सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावर आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचे हॉटमिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुदोल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच तशें उक्तावण करतले.
केंद्र आणि राज्यातल्या सध्याच्या भाजप सरकारान गोंयांतल्या आदिवासी समाजाचे खुबशे प्रश्न सोडयल्यात. अनुसूचित जमातीक राजकीय आरक्षण दिवपाचो भाजपा सरकाराचो यत्न चालूच आसा. संसदेच्या येता त्या अधिवेशनात ह्या विशींचो थाराव मंजूर करतले आणि फुडल्या 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत एसटी समाजाक निश्चित राजकीय आरक्षण दिवप ही मोदी गॅरंटी अशें आश्वासन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक परतून एक फावट दिलें. फाटल्या 5 दिसांत दूरसंचार खात्यान 1.35 कोटी स्पूफ कॉल्स बंद केल्यात. तशेंच आर्थीक फटवणूक करपी सुमार 1.77 कोटी मोबायल क्रमांकांचेर आळाबंदी हाडल्या. तेच प्रमाणे लागीं चोरयेक गेल्ले 14 ते 15 लाख मोबायल नंबर ट्रेस केल्ल्याची माहिती केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया हांणी दिली. आजकाल तंत्रज्ञानाचो गैरवापर व्हडा प्रमाणात जावपाक लागिल्ल्यान हाचे दुश्परिणाम गिरायकांक भोगचे पडटात. देखून हे पावल सुरक्षेच्या दृश्टीन उबारिल्ल्याचें मंत्र्यांचें म्हणणें. केंद्र आणि राज्य सरकारा खातीर भारतीय संविधान सर्वोच्च स्थानार आसा. संविधान दुरुस्ती विशीं विरोधी पक्ष फक्त राजकारण करता. सूर्य चंद्र आसा मेरेन संविधानाक कोणूच हात लावपाक शकना. केंद्र आणि राज्य सरकार संविधाना प्रमाणूच काम करीत आसा. संविधानाचो सगळ्यात मोठो अपमान 1971-72 वर्सा आपल्यो प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी हांणी केल्लो अशी टिका उटाच्या 2 दशक पुर्ती सुवाळ्याक मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केली. विस्तारा एअर इंडियात विलीन जावपाची तयारी करता आसतना प्रवाशांनी सोशल मिडियाचेर विस्तारा विमान कंपनी खातीर संवेदनशील पोस्ट घाल्यात. भारतांतल्या एका बऱ्या विमान कंपनीन आमकां दिल्ल्या सेवे खातीर आमी उपकारी आसात अशें सोशल मिडियाचेर घाल्ल्या पोस्टांत बरयलां. टाटा गट आणि सिंगापूर एअरलायन्स हांच्या संयुक्त उपक्रमांतल्यान तयार जाल्ली ही विमान कंपनी टाटा ग्रुपाच्याच मालकीची आशिल्ल्या एअर इंडिया कडेन एकीकरण करतली. केरळाच्या पर्यटन क्षेत्रात नव्यान चालना दिवपा खातीर राज्यात सी प्लेन प्रकल्प ट्रायल रन यशस्वी जालो. केरळ पर्यटन मंत्री PA मोहम्मद रियासान कोची मरिना हांगा उदकांत जावपी ह्या ट्रायल रनाक बावटो दाखयलो. ह्या 17 सीटर सी प्लेनाचो ट्रायल कॅनेडियन क्रू मेंबरांनी चलोवन केलो. हे सी प्लेन विमान चालीक लागल्या उपरांत वेगवेगळे विमानतळ जोडून राज्यातल्या पर्यटन क्षेत्राक चालना दितले. ह्या विमानांतल्यान अस्तंत घाट आणि मुन्नार ह्या दोंगराळ शाराचो एक वेगळोच अणभव पर्यटकांक घेवपाक मेळटलो.
दिवचले एके बायल स्वच्छता कामगार माकडाच्या हल्ल्यातल्यान वाटावली. सोमारा सकाळी शारांतल्या छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर हो प्रकार घडलो. मनोरा राय रस्त्याची अवतिकाय चल्ली आसा. रस्तो दुरुस्त करूंक नाशिल्ल्यान अपघातांचें प्रमाण वाडत आसा. फाटल्या 2 वर्सां सावन रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी थळाव्यांनी लावन धरिल्ली. थळावे पंचायतीन भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच थळावे आमदारान ह्या प्रकाराचेर पुरायपणान दुर्लक्ष केलां अशें थळाव्यांचें म्हणणें. देखून बेगोबेग हो रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केल्या. दिवचल शहरातल्या लांबगाव वाठारात भर लोकवस्ती लागीं बिबट्याची दहशत वाडल्या. 2 पाळीव मेळून 5 सुणे ह्या बिबट्यान फस्त करपाचो प्रकार उक्ताडार आयला. बिबट्याच्या वावराक लागून लोक भयभीत जाल्यात. मजगतीं ह्या बिबट्याक धरपाक राना खात्यान वाठारांत सांपळ लायला. भारतातल्या स्टील निर्यातीत फाटल्या म्हयन्याच्या तुळनेत ऑक्टोबरात 11% दुप्पट वाढ जाल्ल्यान ह्या क्षेत्रात आनीकूय भर पडिल्ल्याचें दिसून आयलां. देशांतली स्टीलाची निर्यात ऑक्टोबरात 44 लाख टन जाल्ली तर ह्या वर्साच्या सप्टेंबरात ती सुमार 4 लाख टन इतली आशिल्ली. मजगती आयात उणी जाल्ल्यान देशी स्टील कंपनीक तिसऱ्या तिमाहात आपल्या उत्पादना खातीर बरे दर मेळोवपाक मजत जातली अशें म्हणपाक येता. US वर्ल्ड युनिव्हर्सिटीच्या आशियाई 2025 क्रमवारीत 7 भारतीय संस्थांनी सुवात मेळयल्या. भारतात पहिल्या 50 मदीं 2 आणि पहिल्या 100 मदीं 7 विद्यापीठां आसात. जातूंत भारतीय तंत्रज्ञान संस्था IIT दिल्ली ही 44व्या सुवातेर आसा. IIT मुंबय 48व्या सुवातेर आसा जाल्यार IIT मद्रास, IIT खडगपूर, IIT कानपूर आणि दिल्ली विद्यापीठ ह्यो हेर भारतीय संस्था टॉप 100 मदीं आसात, जी भारताची सध्याची घटमूट शिक्षणीक बुन्याद दाखयता.
फटाक्यांचेर बंदी घालपाविशीं सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या आदेशाक खरपणान पाळो दिवंक नाशिल्ल्यान आतां दिल्ली पुलिसांक शिटकावणी दिल्ली आसा. परवान्या बगर फटाके विक्रेती तशेंच उत्पादन करतल्यांचेर कडक कारवाय करची अशे निर्देश न्यायालयान दिल्यात. राजबाग दर्यावेळेर आशिल्ले बेकायदेशीर गाडे पर्यटन खात्यान माती भरण केले. पर्यटन खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी ही कारवाय करीत सुमार 7 ते 8 गाडे माती भरण केल्या. काणकोण तालुक्यातल्या पोस्ट ऑफिसात कर्मचाऱ्यांचो उणाव आशिल्ल्यान लोकांची गैरसोय जाल्या. लोकांक वरांची वरां आपल्या कामा खातीर लायनीन रावचें पडटा. तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांकूय त्रास जातात. काणकोणा एकूच पोस्ट ऑफिस आशिल्ल्यान कामाचो भार चड आसता. ताका लागून आनीक कर्मचाऱ्यांची गरज आसा अशें पोस्ट मास्टरान सांगलां. तशेंच जाता तितले बेगीन पोस्ट ऑफिसांत कर्मचाऱ्यांक भरती करचे अशी मागणी लोकांनी केल्या. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात.
गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोंय आमचें खंय वता हांव हो विशय परत मांडटा. आमच्या पेपरांनी म्हणटात, टीव्हीचेर म्हणटात, ताचे संदर्भात डिबेट घडयतात. लोकां मदीं आमी जेन्ना वतात तेन्नाय हो प्रश्न घडटात. आनी गोंय जेन्ना खंय वता म्हणटात तेन्ना आमी पळयतात फाटल्या 60 वर्सांत गोंयची लोकसंख्या इतली वाडल्या, भायल्यान लोक येत आसात आनी गोंयचे म्हणजे पळय कितें आमी गोंयकारपण म्हणटाले, अस्तित्व म्हणटाले तें अक्षरशः ना जावन पडलां. आनी फुडल्या 10 वर्सांत, हांव म्हणटा 10 वर्सांत गोंय सामकें सोंपतलें, कांय जाण म्हणटा 15 वर्सांत, कांय जाण म्हणटा आजच सोंपलें. हो एक म्हत्वाचो विशय आनी तो विशय आमी आज सडेतोड नायक कार्यावळीन तुमच्या मुखार मांडटात. 3 खूब मानेस्त आमचे मदीं आसात, म्हत्वाचे मानेस्त जे गोंयचो फुडार म्हत्वाचो अशें मानतात, जे एक असो तरेचें राजकीय भाश्य तुमच्या मुखार करूंक शकतात आज की गोंयाक एक नवी दिशा मेळटली. हांव तांची वळख करून दितां. आमचे मदीं आसात भाई खलप, रमाकांत खलप, आदले केंद्रीय मंत्री, कायदा मंत्री, गोंयचो उपमुख्यमंत्री आनी एक म्हत्वाचो गोंयच्या साहित्यीक सामाजीक चळवळींतलो एक म्हत्वाचो फुडारी. आमचे मदीं आसात दत्ता दामोदर नायक, एक लेखकच न्ही, एक विचारवंत उद्योजक आनी गोंयच्या ह्या सबंद अशा गोंयच्या अस्तित्वाच्या प्रश्नाचेर पोटतिडकीन उलयता, सडेतोड उलयता. आमचे मदीं आसात एडवोकेट क्लियोफास कुतिनो आल्मेदा, एक विचारवंत, कायद्याचो अभ्यासक. इतलेंच न्ही जाल्यार तोय बी गोंयच्या अस्तित्वा संदर्भात म्हत्वपूर्ण उलयता. हांव तुमकां तुमचे कडल्यान म्हाका सामकें एक मिनटाचे पयलीं एक भाश्य जाय. ताजे पयलीं हांव तुमकां गोंयचो विशय अस्तित्व म्हळ्यार कितें, 1967 वर्सा भाई आमी गोंय वेगळें दवरलें, ओपिनियन पोल जिखले, आनीक आज 50 वर्सां ताका जाल्ले आसतना आमचे गोंयकारपणाची ध्वजा उडल्या. गोंयकारपण म्हणटा एक फकाण थरल्यात. पयलीं आमी म्हणटाले महाराष्ट्र येता, हांगा मराठीकरण जाता, पूण आज कोंकणी ना, मराठी ना, आनीक आमी पळयतात झारखंडांतले लोक हांगा येतात मोठ्या प्रमाणाचेर. मार्केटान भितर हिंदी कानार पडटा. हांव अशें बरयलां पयलींच की 15 वर्सांनी गोंय सोंपतलें म्हणून. म्हाका एकल्यान फोन करून सांगलें 15 वर्सांत 10 वर्सांनी सोंपतलें. मागीर जी पळय चर्चा जाली ते म्हणपाक लागले की गोंय आतां उरलं काय म्हणून. आनी आमचे मदीं फूट पडत आसा. आमी कोंकणी म्हणटाले, आतां मराठी म्हणटा ते वेगळे जाल्यात, ते पयलींचे नाशिल्ले पूण तांचे एक वेगळे, ताणें आपले एक वेगळी रानन मांडल्या. दुसऱ्या अर्थान रोमन कोंकणीन एक मोठी फूट आनी ते तर सतत आंदोलन, पंचायती ठराव घेत आसात. इतली सगळी आमची पळय जी वैचारीक गोंयांक दिशा दिवपी जी पळय चळवळ आशिल्ली ती अशे तरेन फाफसून गेल्या. दुसऱ्या अर्थान राजकारणाक कांय पडून वचना. नोकरी विकतात, भायल्यान येवन नेकर कॅप्चर करतात. डेली आमकां खबरी येतात की जमिनीन कोण तरी विकल्यो, भायले दिल्लीचे वाले कब्जो करतात. हें कितें चल्लां? गोंयच्या अस्तित्वाक आमी कशे तरेन पळयतात आनी आमी कशें सांबाळून दवरप? भाई हांव सगळ्यान पयलीं तुजे कडेन येता. म्हाका तुजे कडेन 1 मिनटान जाय, मागीर दत्तवा उलयतलो क्लियोफास, आनी मागीर आमी चर्चेक सुरवात करुया. राजूबाब, आमी जें गोवा वेगळें थारोवपाचें म्हूण थारायलें, महाराष्ट्रान विलिनीकरण नाका म्हूण थारायलें, पण आज आमी संपूर्ण गोव्याचें विलिनीकरण संपूर्ण देशान केल्लें आसा. देशा भायर जे नॅशन्स आसात तांचे कडेन आमी विलिनीकरण करून दवरलां. इतलें दवरलां की गोंयची वळख आज दिश्टी पडना, गोंयचो मनीस आज बाजारांत दिश्टी पडना, वेपार उद्योगांत दिश्टी पडना. गोंयचे भुरगे जे शिकून तयार जाल्यात ते आपलें पोट भरपाक नो ऑपॉर्च्युनिटीज इन गोवा. ऑपॉर्च्युनिटी तांकां खंयच मेळना. आनी आमी शिंदळकी हाडली गोंयांत, आमंत्रण दिलें आमी, या काजिनो घालात तुमी काजिनोच. आनी काजिनो तुमकां सांगता खंयचीच पळय असो एक व्यसन आसता, इट नेवर कम्स अलोन, इट कम्स वीथ भाव भयणां घेवन येता. जुगार जो आसता तो दारू घेवन आमच्यो सगळ्यो पॉलिसीज फेल जाल्या. सगळ्यो पॉलिसी ताका लागून टोटली फेल जाल्यो. म्हाका दिसता ह्या फाटल्या 60 वर्सांत 2 मिस्टेक एरर्स जाल्यात, एक चुको जाल्यात. एक
भाई म्हाका दिसता महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान तामिळनाडूचें उदाहरण घेवन एक वेगळो लोकल पोस्ट ओपिनियन पोल करपाची म्हाका दिसता महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान ही संदी वगडायली. दुसरें कोंकणी ग्रुपान कोंकणी हें एक माध्यम अशें धरून कोंकणी सेना शिवसेने भशेन जावपाची एक ओपिनियन पोला नंतर नाजाल्यार कोंकणी प्रजेच्या आवाजा नंतर ह्यो दोनूय संद्यो आमी वगडायल्यो आनी काँग्रेसीक ऑन प्लॅटर म्हणटा तशी सत्ता दिली. पयलीं भाई ऑथर्स लेखक विचारवंत एक नॅरेटीव ठरयताले, आतां राजकारणी नॅरेटीव ठरयतात आनी आमी रिएक्ट जाता. हें हाजें कारण अशें म्हाका दिसता. बाईन सांगले भाशेन सारकें दॅट गोवा इज नॉट ए लँड ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज. त्या कामाक लागून आमचे लोक भायर वचपाक लागले. एट द सेम टायम मायग्रेशन ऑल्सो ब्रिंग्स इन पीपल इनसायड दॅट आमकां जाय ते लोक जाय त्या कामाक लागून लोक ते येवपाक लागले. आतां हाऊ टू डील विथ दीस सिट्युएशन. सी तुवें सांगले ते भाशेन देर आर डिविजन्स. अकॉर्डिंग टू मी रायट नाव द डिविजन ऑफ रोमी कोंकणी आनीक देवनागरी कोंकणी, दिस इज वन थिंग दॅट शूड नॉट हॅपन. वी शूड इन फॅक्ट celebrate our diversity and at the same time the two scripts must come together. I don't think if one language has two scripts anybody can say that. No, there are 5 scripts. No, I am saying see there may be 5 scripts but according to me 3 scripts are major scripts. Correct. Devanagari, Kannada and Roman. If these 3 scripts are accepted as the scripts, yes, according to me nobody is going to lose. So you are for accepting all the 3 scripts? According to me all the 3 scripts. So what about Marathi then? See, Marathi already has a status. It is a status. They want the equal status with Konkani. If I am of the opinion, if Romic जर दितात मराठी दिवया, what is the harm? See, according to me सद्याक पड status आहा मराठी. As a status of a associate language status, it is good enough. See, I don't think तू फूड घालता. No. आम्ही हांगा उलयतात गोंयचो फुडार. हे तिनूय घटक एकठांय येवन महत्वाचे फुडार आसता. I am not saying anything. If one community can have 2 languages and if one community have 2 languages and 3 scripts, still they can be together. There is nothing wrong with that. भाई वो आता भाई हांव हांगा चिंततालो कितें की तो म्हणटलो चल रोमीक दियात आमी मराठी मान्य करता म्हणून. पूण तो पळयलो तुवें तो मराठी नाका म्हणटा. No, मराठी नाका म्हणटा. तुझे हाजेर मत कितें? मराठी has a status. They want equal with कोंकणी. I will make one statement. ज्या वेळार कोंकणी मराठी जो विशय विधानसभेन घालतालो त्या वेळार मार्क माय वर्ड्स विधानसभेन हांवें एक अमेंडमेंट बील हाडलें की कोंकणी ही देवनागरी प्लस फॉर 10 years रोमी स्क्रिप्ट बी अलावड. हें कोंकणीवादी आमदारांनी त्या वेळारच्या काँग्रेसीन भायर उडयलें. कसो सपोर्ट करून गेलो ना. नंबर 2 कोंकणी ही विविध प्रकारच्या बोली भाशांनी उलयतात आमी. तिका एक खंय तरी स्टँडर्डायझेशन आसपाक जाय. एकच मिनट सांगतात. स्टँडर्डायझेशन आसचें म्हणून हांवें बील मांडलें. तें म्हजें भायर उडयलें. परंतु मेन एक्ट जो आसा त्या मेन एक्टान कितें केलां हें पळय. म्हणून हांवें मुद्दाम हांव तूं एक्ट सांगना. तुजे कडेन एक्ट आहा तो हांव जाणा. म्हाका तुजे कडेन जाय तें क्लियर. आमी गोंयचो फुडार विचार करतात. आमी हांगा भाशेचो विचार करनात. आमी गोंयचो जर आमकां फुडल्या 20 वर्सां काबार जावपी गोंय जर सांबाळपाचें आसा जाल्यार दत्त म्हणटा आमकां एक स्ट्रॅटजी ठरोवची पडटली. हे 3 पळय जे घटक वेगवेगळे तोंडां करून उबे रावल्यात तिगूय जाणांनी एकठांय येवपाक जाय. सगळ्या गोंयकारांनी एकठांय येवपाक जाय. करेक्ट. भाशा खंयची कोंकणी रोमी कोंकणी देवनागरी मराठी हे नंतर पळोवया. हे सगळे एकठांय हाडुया पयले गोंयकारांक. राजू पळय इन एनी केस इंग्लिश is coming up as a main language of communication. Okay. There is no problem. Yes, no problem with that. Even at the time of when the constitution was framed, they accepted that this would be the language of communication, and people also feel that this is the language that will take us forward. But आम्ही आमचे मत उलयता इथे it has to be in our language. That will protect. It's a spoken language. पण तुमकां स्कुलांनी शिकपाचें ना. कितें जालें?
कॅथलीक कम्युनिटीक स्कुलांनी बी कोंकणी शिकपाची But why are you only separating out Catholic community? हांव तेच म्हणटा आमकां गोंय जर सांबाळपाचें जाय खंयच्याय कम्युनिटीक they are today trying to imitate the aspirational class. See, everybody aspires. Whether it is Catholic or Hindu, everybody wants to be there. हाजेर फुडें कशें वचप परत आमी त्याच चक्रान भितर राजू भारतीय संस्कृती ही एक वचनी न्ही ती भोववचनी. येस इंडिया म्हणनाशिल्ले इंडिया आज म्हणटाले. म्हणटकीर जर आमकां BJPचे एक देश एक धर्म एक रंग एक वेंचणूक मान्य ना जाल्यार एक भाशा एक लिपी हें कितें हे हाका कांयच म्हज्या कोतान पयली गोश्ट जावपा जाय कोंकणी संस्थांनी साहित्य अकादमीक फाई बरोवपा जाय की रोमीत आनी कन्नडांत जी पुस्तकां जातात ताका दियात पुरस्कार. साहित्य अकादमी म्हणूं येता की ना आमी दिना तें आमची मागीर हें. रोमी कोंकणीक राज्यभाशेचो हें दिल्यार म्हाका कसलेंच नुकसान दिसना कित्याक येदो व्हडलो कॅथलीक सेक्शन तुजे बरें राविल्लो ताका एंटेगोनायज करप न्ही ताजे कडेन दुस्मानकाय घेवप न्ही. तशेंच हांव आतां खूब विचार करून अशें हाका आयलां की मराठीकय राज्यभाशा करून हो वाद आमी सासणाचो सोंपोवया. आनी ताजे फुडें हांव जेन्ना पळय 250 वर्सांचो बाई विचार करता तेन्ना गोंय जर अशें विरगळत वता आमी एक नॅरेटीव एक दवरचो पडटलो. तुमकां एप्रिशिएट करता तुमी ह्या विचाराचेर पावले म्हणून कित्याक हेंच आमी सदां उठून मांडटाले. ना आमी पावले. मराठी दवरुया कोंकणी दवरुया रोमन लिपी घेवया देवनागरी लिपी घेवया एकठांय येवया पूण हे मांडटाले ते करताले कोणी आयकलें ना. पूण भाई एक सांग म्हाका दत्ता सारको मनीस 2 पावलां मुखार आयलो तुमी 2 पावलां मुखार येतले आमी आसता न्ही कित्याक ना म्हणटा कोण कोंकणीची पळय अशी केन्नाय हें करतात की ती बोली आनी साहित्य आतां कोण म्हणना तें आतां कोण आनी दुसरें एक नॅरेटीव करचो पडटलो. बामणी बरोबर बामणी जालां अशें ज्या कारणान कोंकणीचे हांगा परतो मुद्दो येता. हांवें त्या वर्सा अमेंडमेंट जे मांडले ते कितें म्हणून कोंकणी स्टँडर्डायज करुया ताका लागून एक स्टँडर्डायज तूं लिंग्विस्ट न्ही कोंकणीचें स्टँडर्डायझेशन ऑलरेडी जालां. आतां हें तूं म्हणटा न्ही ऑलरेडी जालां आनी ताका लागून हो बामणी शब्द येता. तूं पळय थंयसर पुणे मराठीचें स्टँडर्डायझेशन मागता मारता हांव कशें मागता. आतां आयकून घेयात की मराठीच्या संदर्भात कितलो वर्साचो मराठीची राजू आमी तर डायवर्सिटी मानताय स्टँडर्डायज करप कित्याक. I have read books on linguistics. ते म्हणटा भाशा ही इवॉल्व जायत वतली. जी भाशा लोक उलयतात ती भाशा येता आनी ती स्टँडर्ड जाता. स्टँडर्ड इज ए ओल्ड कन्सेप्ट. पाणी सुद्धा बरोबर कळ्ळें न्ही. पाणी तूं खंयच्याय भाशेन उलय पूण तुजे जेन्ना पळय लेख तूं आमकां धाडटलो तेन्ना आमी एक स्टँडर्डायज ठरयलां गोमंतकान किंवा पेपरांनी ते आमी छापतले. एकच लेखक आनी विचारवंत आशिल्लो महाराष्ट्रवादा वेळा म्हाका याद जाता तो म्हणल्यार गत्र माडखोलकर. ताणें सांगलें कोंकणीक मान्यता दियात तिका बोली बी म्हणनाकात आनी महाराष्ट्रवाद फुडें व्हरा. तें करपाक जाता शेजारी एकच. आतां म्हाका हांव 100% त्या विचारा कडेन येवना पूण भाई आमी हो नॅरेटीव मांडचो पडटलो की गोंयचें हो पळय येदेशें गोंय आसा तें आमी सामकें राजापूर ते होन्नावर आनी इवन वो बेळगांवचो वो घेवन करिया विशाल हाजे पूर्ण हांवें विचार फुडें घेवया प्रश्न केन्ना तरी उलया. पण आज जे गोवा म्हणून आमचे कडेन आसा गोंय म्हणून आमचे कडेन कितें जें आसा हें आदी पयलें कशें दाखोवया. आमी भाशावादांत तुटले त्या आवडून हांव कितलो शाणो स्वताक म्हणूंक काय कितें काय म्हणून हो जो विचार चलतालो कोंकणीक बोली म्हणटाले कोंकणीक आनी कितें म्हणटाले कोंकणी स्टँडर्डायज जावंक ना म्हणटाले अशा वेळार हांव म्हणटालो कितें नवी भाशा एक तयार जायत आसा. मराठी जावन गेल्ली न्ही ती मागीर पुण्यांतली मराठी आसूं जाल्यार आनी खंयची आसूं पण ती जावन गेल्ली आनी सगळे तुका बॉर्डर वयले आमच्या हांगा सावंतवाडीचे लोकूय तेच मानतात न्हय शेजारचे लोक मानतात. तशें कोंकणीचे त्या वेळार जावन आसलें म्हणून हांव म्हणटालो की स्टँडर्डायझेशन एक कमिशनाचें करुया आनी सगळे तरेच्यो ज्यो विविध कोंकणीच्यो उलोवपाच्यो स्टँडर्डायज तर केलं एकच मिनिट डायवर्सिटी फ्लेवर वूड हॅव बीन फ्लेवर ऑफ कोंकणी वूड हॅव बीन आज कितें जालां
आज कोंकणी अधिकृत कोंकणी पेडणेकरी कोंकणी मानूंक तयार आसा पेडणेकार म्हणटा आपल्याला मराठी तू ती मराठी म्हणून मान करता डिस्प्यूट करू नाका हाचेर डिस्प्यूट करू नाका तुम्ही आता हो विषय वेगळो विषय वेगळो परत तो जसो पळय म्हणटा रोमी नंतर हे तयार ना परत तूं एक तातूंत भितर एक वाद हाडटा परत एक स्टँडर्डायज इज नॉट युअर कन्सर्न स्टँडर्डायझेशन इज द कन्सर्न ऑफ इन्स्टिट्यूशन्स लेट देम वर्क ऑन इट नाजाल्यार मराठी म्हणटा म्हजो प्रश्न फुडलो प्रश्न हांव भायर तुजे कडेन येता जर दत्ता नायका सारको मनीस जो आमी विचारवंती म्हणटात साहित्यिकय म्हणटात ताका साहित्य अकादमीचे पुरस्कार मेळ्ळा तो आज म्हणटा की चल मराठी जर गोंय सांबाळपाचे नदरेन भाशीक साहित्यीक उलयन तो म्हणटा राजकीय तो विशय मांडटा हांवूय आतां तुजे कडेन राजकीय विशयाचेर हो पळय जो टॉक आसा आमचें गोंय भांगराचें गोंय जितें दवरतलो जाल्यार आमकां राजकीय सामाजीक नदरेन साहित्यीक कुशीनूच दवरया कशें पावल घालचें पडटलें तर राजकीय नदरेन हांव उलयतां लँग्वेज इज पॉलिटिक्स परत हांव म्हणटा लँग्वेज इज पॉलिटिक्स जर आमी भाशा धरून कोंकणी धरून जर वेगळें गोंय दवरिल्लें अस्मिता म्हणून जर आमी वेगळें गोंय दवरिल्लें 1967 आज ह्यो तिनूय भाशा एकठांय करून आमची शक्ती वाडोवप शक्य आसा काय कितें दत्त जर 2 पावल फुडें येता म्हाका भाई खलपाचें मत जाय की बाबा चल आमी हे रेडी आसा चल मराठी करया गोंय सांबाळपाचे नजरेन ही चळवळ त्या नजरेन पावल घालपाक म्हजो कसलोच विरोध ना हांव ह्या भुमिके कडेन आज न्ही गेली 50 वर्सां ही भुमिका करून फुडें चल्ला कळ्ळें न्ही दर वेळा मांडपाक गेलो की ताचेर कितें तरी वाट लावप हें चल्लां आदी बसूनच चल्लां आतांय हांव कितें म्हणटा भाशा हो एकच प्रश्न गोंया पुरतो आज मर्यादीत उरूंक ना गोंयची जमीन गेली ती ह्यान फुडें ती आनी कांय उरची ना ती कशी राखुया गोंयचें पॉप्युलेशन 5 लाखा वयल्यान जवळ 20 लाखार पावलें भाई हांव तेच म्हणटा गोंयची जमीन गोंयचें अस्तित्व हाजेर फक्त 66 बोवाळ मारता तांच्या ग्रामसभांनी करंदाय करतात म्हाका हिंदू एरियांनी आमी जेन्ना नॉर्थ गोवा म्हणटा थंयच्यान कांयच आयकूं येना जमनी त्या भागांनी एका तेंपार ही जी पळय चळवळ आसा ती भाशा आमी प्रश्न सोडयले जाल्यार एकठांय येवन ती घटमूट जावंक शकता 4 दिसां फाटीं हरमलान आंदोलन जालें त्याच्या आदीं मांद्रेन जालें हांव स्वता थंय हजर आसा कळंगुटी आमच्या हांगा धारगळीन त्या वटेन तांकां 66 तांकां धडो शिकयला कबूल आसा कबूल करुया सारकें 8 नवे काजिनो धारगळीन येवपाचे आसात आमी हो प्रश्न सरकारान करताना आमी हांगासर तुमी करतात कितें गोंय विकून काडलें काजिनो म्हणून तुमी लोकांक गोंयकारांक खंय व्हरतात बाई म्हाका एक सांग गोंयचे लोकांक ही जी पळय तूं म्हणटा अर्थवेवस्था आनी राजकारण हें पर्याय कितें हाका कासिनो येवपा जायना तूं म्हणटा गोंयची अर्थवेवस्था गोंयकारांच्या हातान उरपाक जाय गोंयचे टुरिजम अशें म्हणटात टुरिजम मंत्र्यान म्हणलां की गोंयान 1 कोटी वर्साक टुरिस्ट येता खंय रावता आतां तरी आमी म्हणया की इनफ इज इनफ ही म्हणपाची पाळी आयल्या कित्याक आनी हे कशें कमी करूंक पावतले हे सगळे टुरिस्ट येतात ते कित्याक येवपाक लागले गोव्यान आमी काजिनोच्या माध्यमांतल्यान जी शिंदळकी गोव्यान हाडली पळय ज्या गांवांनी खंय तुका काजिनो जुगार खेळपाक मेळना तूं बिझनेसमॅन म्हाका एक सांग तूं ह्या संबंद गोंयचे पळय अर्थकारण घरंगळत गेला कारण आमचे कडेन दिशा तूं म्हणटा तशें साहित्यीक विचारवंत दिशा दिताली ती दिशा राजकीय क्षेत्रांत गेली कोणीय जिखून येवपाक लागले आनी असले पक्ष आयले जे म्हणटात की बाबा जिखून येवपी कोणीय चलता आनी पयसो करप परत ते मतदारसंघाचे मोडप आनी जिखून येवप ताका लागून अर्थवेवस्थेक दिशा ताका एक गोंय फायनान्शियल हब जावपाक शकता भाईन इंटरनॅशनल आर्बिट्रेशन सेंटर काडपाचो प्रयत्न केलो लिगली सर्विसीस इज द की इन्शुरन्स बँकींग इतलो स्कोप आसा एका सरकारान आपल्या आर्बिट्रेशन सेंटराचें ऑफिस काडलें आनी भायर उडयलें काडून अरे कितलो केदो हे मेळटलो आशिल्लो इंटरनॅशनल आर्बिट्रेशन सेंटर केल्या ह्यो जावपाक जाय यू आर अ मेंबर ऑफ दॅट हांव चेअरमॅन आमचो सो आतां फुडें कशें वतले आमी फाटल्यान पळयनासतना म्हाका दिसता की गोंयाक परत हांव म्हणटा
जी संदी गोवा फॉरवर्डान गमायली युनायटेड गोवन्स आनी महाराष्ट्रवादी गोमांतकान एक बरो प्रादेशीक पक्ष जाय जो रोमी कोंकणी हे सगळ्या हाजेर एक आनी दोन गोश्टी गोंयाक सतायता. एक जमनीचे पळय रुपांतर. हांव चार्ल्स कुरिया कमिटीचो मेंबर. बाई आमी काय बरो हें केला, रिजनल प्लॅन दिला, रिकारान कोल्ड स्टोरेज केलो. हे कितें रे? पॉयंट आतां एकच मिनिट हांव तुजे कडेन येता. आतां म्हाका दिसता चर्चेक आमी एक सारके वाट सोदल्या. आमी सुरवातेक उलयले भाशा, आमी ते मतभेद कशे मिटयतले, ह्या सगळ्या तत्वांक धरून एक पॉलिटिकल पार्टी तो म्हणटा तशें गोवा फॉरवर्ड एज फेल्ड, महाराष्ट्रीय गोमंतक पार्टी एज फेल्ड अँड युनायटेड गोवन्स एज फेल्ड. आतां एक नवो राजकीय जो गोंयकारपणाचो खरो डीएमके टायप, एआयडीएमके टायप प्रखर जावं शकता काय जावं शकना. प्रो लँग्वेज लेवफात आय वूड से little with touch of anti Brahminism or anti higher caste. Yes. Pro Bahujan Samaj. Yes. आमी तो विचार. This is the model. आमी तो विचार. This is the model. तुका ना म्हणपाक स्कोप ना. ना तुका हो विचार आमी फुडें कसो व्हरप. हांव गोंयचो मेन प्रश्न गोंय कशें सांबाळप तो म्हणटा प्रखर राजकीय मुवमेंट जायच पडटलो. नो मुगे भाशेन आतां पयर हय साउथ गोवाचे इलेक्शन कॅप्टन विराटो काँग्रेस पार्टी जिखलो. येस. इट वॉज द विक्ट्री ऑफ द पीपल. It was a movement. I don't take it that it was victory of the Congress party. It was victory of the people. Correct. So that tempo could go further. Yes. According to me, two areas आमकां tackle करच्यो पडल्यो. One मुट्टी this land grab that is going on, and next is the type of tourism that is being promoted. Yes. See, आमगेला तो मॉडेल पळयलो जायत. It is second holiday home model. Yes. See, this is second holiday home model, one. And number two, the houses that are being built are going for short-term rentals. पण तू कोण जाय म्हूण घर घेना, रावपाक जाय म्हूण घर घेना, फक्त भाड्या दिवपाक. So these two things have to be taken. बाई नवी पॉलिटिकल पार्टी आमचे सगळे पॉलिटिकल विचार सोंपले. आता फक्त गोंयकारपण धरून तेंय बी दत्त म्हणटा तशें लँड सेंट्रीक विथ द अजेंडा. सामकें एग्रेसिव्ह. आनी भाई तुमी दोनी जाण लॉयर. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एक बरो लॉ हाडपा जाय. एंटी डिफॅक्शन. एंटी डिफॅक्शन हो सामको दुयेंस गोंयचें. हय सांग. खंयचोय तूं कायदो हाड तातूंतल्यान लूप होल सोदतले ना. पूण 5 वर्सां डिस्क्वॉलिफाय करपा जाय. तुवें शिवसेनेचो उल्लेख केल्लो. शिवसेना बाळ ठाकरे आसा म्हणसर कोणी डिफेक्ट जालो ताका तूं जिते मारताले. भाई अशें तूं मुख्यमंत्री जावपाचो थोडे मतांनी पडला, फाटल्यान पडला. अशे तरेचो कायदो आनी अशे तरेचो धाक आशिल्लो जाल्यार. नंबर 1 आतां तुमी तो डिफेक्शन एंटी काडला म्हणून हांव अशें म्हणून ते कॉन्स्टिट्यूशन 10 शेड्यूल अशे तरेन अमेंड करुया की जो मनीस एका सिम्बॉलचे समजा ह्या सिम्बॉलचे निवडून आयला तो कितले 2 लोक घेवन गेलो की 20 लोक घेवन गेलो, 5 वर्सां की तो 50% लोक घेवन गेलो और एंटायर पार्टी घेवन गेलो. दे आर ऑल डिफेक्टर्स. दे शुड बी डिस्क्वॉलिफाइड. दिस इज नॅशनल टॉपिक. हांव ते बऱ्या गोंयची वाट लागल्या. भाई पळय राजकारणी जेन्ना डिफेक्ट करता तेन्ना तो म्हणटा लेट मी टॉक. तो म्हणटा आपल्याक लोकांनी फुटपाक लागला, आपल्याक सत्ताधारी येवपाक जाय, आपल्याक पयशे जाय, आपल्याक जॉब जाय म्हणून आतां जॉबाचे केदे व्हडले स्कॅन्डल जालो ते पळय. सो 1-2 पॉयंट म्हणटा ताका लागून पयलो हो एक मुवमेंट ऑल गोंडिया जावचो पडटलो की एंटी डिफेक्शन लॉ बंद करून चेंज करून कोण सोडून दुसरेक गेलो तूं राजिनामो दी म्हणजे तूं गेलोच परतून इलेक्शनाक राव, लोकांनी तुका हाडूनी जायत्या सिम्बॉलचेर हाडूनी जायत्या पक्षान तो येवनी. नंबर 1 गोव्याच्या दृश्टीन ल्हान गोव्या न्हय ते ल्हान गोव्याची कितें वाट लायली आमी सांबाळपाक कितें करपाक जाय आसलें. बांदोडकराचो उगडास येता आज म्हाका की ताणें लँड रिफॉर्म्स कायदे हाडले, ताणें टेनन्सी एक्ट हाडलो, ताणें मुनकार एक्ट हाडलो, लँड रेव्हेन्यू कोड हाडले. आमी कितें केलें आज पर्यंत. आनी एक हांव जोडून दिता. ताणें आपल्या काळान जे डिफेक्ट जातले तांकां उडयले. तो एक पॉयंट असो लिडर आसा आज लिडर तो कोण आज. कारण हांव कित्याक म्हणटा ऑल गोवा आज जमीन विकणारे लिडर आसात, जमीन कन्वर्ट करणारे लिडर आसात, नोकऱ्यो विकणारे लिडर आसात, जाय त्या लोकांक हाडपी आसात. त्याच विशय दत्त म्हणटा स्ट्रॉंग पॉलिटिकल व्हील आशिल्ले आमचे कडेन ना. आमच्या लिडरांक पयशे करपाचे आहात, आमच्या लिडरांक पयशे करता आसतना जमनी विकपाचे आहात, आमच्या लिडरांक नोकऱ्यांचो खेळ करपाचो. हांव म्हणटा अशें हाजे खातीर जी पळय तडफदार नेतृत्व जाय भाई
तो वेळ आतां आयलो अशें तुमकां दिसना? ते करूया पण त्या आधी वॉट एल्स अस खंयचे दुखणें आमचे कडेन आसा आय थिंक ते कशें करूया तसो एक दोनूच मुद्दे मांडटा ओके दोनूच म्हणटा हांव कितें म्हणटा की जे जमीन गोंयकाराची राखपा खातीर जो कुळ कायदो लँड रेव्हेन्यू कोड हे जे कायदे आसा ताचें इम्प्लिमेंटेशन करूया. म्हाका एक सांग जर म्हाका एक सांगात बांदोडकारान एक चूक केल्या. बांदोडकारान जी पळय जमनी कुळाक पयशे दिल्यो तांकां कसपाचें बंधन घालें ना. सायबा त्या कायद्यान आसा ना बांदोडकारान बदल केलो. नो बदल हांवें पुस्तक वाचलां पराग परवशें. ना पुस्तक वाचूं नाका तूं कायदो वाच. तूं कायद्यान भितर एक बदल आसा तो कसपाचें बंधन ना. मागीर तशें जाल्यार इतल्यो सगळ्यो जमनी कसना आसतना दवरल्यो कसना जाल्यार ते परत घेवपाची महाराष्ट्रांत तशें जाल्यार त्यो जमनी परतून कित्याक घेवंक ना? आयकून घ्या जाल्यार तुमकां सांगता पॉलिटिकल वील कित्याक ना? कित्याक जालें पळय सांगता अशी गोश्टी अश्यो घडत गेल्यो. कूळ कायद्याचें आमी सांगलें कूळ म्हण तुजें नांव लागलें न्ही. कूळ कायदे नांव लागल्या बरोबर सेकंड स्टेप कितें आसता ती जमीन त्या कुळान ते पयशे भरून घेवपाक जाय. तें करपाक सरकारान एक यंत्रणा उबारपाक जाय. ती यंत्रणा उबारली ना. फुडें सुप्रीम कोर्टात प्रकरण गेल्या उपरांत ताणें कितें सांगलें की इफ यू आर अ टेनंट यू हॅव टू प्रूव दॅट यू आर अ टेनंट इफ इट इज चॅलेंज. म्हणटकच सगळें रिगमारोल सुरवातीच्यान कॉमेस जालो. तो एमेंडमेंट कायदो करून हाडपाक जाय आसलें जाचें नांव कूळ म्हणून लागलां आनी ताका समजा एक 10 वर्सां कोणें चॅलेंज करूं ना ही इज डीम्ड टू बी अ टेनंट एंड दॅट फॉर इज डीम्ड टू बी एन ओनर. आनी वन्स तो डीप ओनर जालो की ताका ती शेत जमीन विकपाक मेळना आनी शेती भायर तिचो वापर दुसऱ्याक करपाक मेळना. दुसरें आनी एक सांगता लँड रेव्हेन्यू कोड आमचे कडेन दॅट डिस्प्यूट सामकी कमी आसा. कमी आहे न्ही सायबा. कमी आसा. आतां मामदारा कडेन केसी चल्ल्यो. हांव टेनंट आनी तूं ओनर आमी दोगूय एक जातात आनी थंय वचून नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन घेतात आमी. एक्झॅक्टली हे नेगेटिव्ह इतल्या वर्सां उपरांत 50 वर्सां उपरांत नेगेटिव्ह डिक्लेरेशन. This is because the lands are getting converted. Correct. The main thing is conversion, not दोन्ही आमच्या कम्युनिटीन भितर आमच्या समाजान भितर मूलभूत दोश आसात. आमकां तांकां पळय जमनी आसात तांकां जमनी विकपाच्यो आसात आनी जांचे कडेन जमीन ना तो म्हणटा गोंय सांबाळया. ना पूण राजू हांवें कशी सुचोवणी केल्ली प्रॉब्लम इज जमीन इज पार्ट इट इज दॅट इज पार्ट ऑफ मार्केट इकॉनॉमी. अकॉर्डिंग कोण जमीन आसतो विकतलोच. ना पूण कायद्यान ते विकपाचे बंद करपाक जाय. कन्वर्ट करपाक दिवपाचें ना. आय विल नॉट अलाव यू टू कन्वर्ट. दीस शूड बी द लॉ. सो आतां आमी मूलभूत विशयाचेर येवया. मूलभूत असो की जमनी आमचे कडेन नात. आमचे कडेन जमीन कमी आहा म्हूण ताजे भाव वाडटात पयशे वतात. आमचे कडेन लेबर फोर्स ना. तूं म्हणटा तशें की आमचे कडेन लेबर जाय आशिल्लो म्हणून आमी हाडिल्लो न्ही. तो तकलेर बसलो आज आमच्या. अशे वेळार जी कोंकणी परिशदेचें पयशे तत्व आशिल्लें की आमकां कोंकणी उलोवपी वाठार एका अर्दान कारवार ते सबंद गोंयचेर अवलंबून आहात. दुसऱ्या अर्दान आमचो सिंधुदुर्ग जिल्लो तातूंत भितरलो कितलोसो घटक गोंयचेर अवलंबून आहा. असो कोंकणी उलोवपी घटक एकठांय हाडून गोंय आमी व्हडलें करपाक शकता काय कितें? एक काय आमी करप ना. गोंय आतां धाकलें आहा तेंच मॅनेजरेबल जे आमी मॅनेज एक सुचोवणी हांवें टास्क फोर्सान केल्ली चार्ल्स कोरे हातूंत. अर्थशास्त्रांत एक आसा जमीन ही पडीक उरपा जायना फॅलो उरपा जायना. म्हणटकीर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक सर्वे करपा जाय एनजीओन करपा जाय कितल्यो पडीक जमनी जो पळय कसना थंय भाई टू यू करेक्ट मी इफ आय एम ती टेक ओवर करपाची प्रोविजन आसा. टेक ओवर करात आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा तर्फे एनजीओ तर्फे शेतां लायात. खंयचेच शेत आनी दोंगर कन्वर्ट जावपा जायना. इको सेन्सिटीव झोन्स केल्ले आमी. हे इको सेन्सिटीव जाले कोण येतलो रे गोंयांत? कितें येतलो? गोंयचें जर जुहू जालें कॉन्क्रीट जाल्यार गोंयांत कोण येतलो? आमची शेतां जेका आमी केर म्हणटात पळय शेतांची केर आनी माड आनी हे जर गेले कोण येतलो? भाई हांवें म्हणलें तशें गोंय जर आज जर मॅनेज करपाक जर शक्य ना कारण ऑलरेडी आमचो लँड आनी वता आनी भायर लोकांचो कब्जो जायता. वाय नॉट एका अर्दान आमी भाशा प्रश्न सोडोवपाक सोदतात. दुसऱ्या अर्दान हे जे पळय दोन आमकां सलग जे पळय कितें जिल्ले आसात किंवा तालुके एकठांय हाडून गोंय वाडोवन एक गोंयचो एक घटमूट. म्हजें मत अशें आसा हो कन्सेप्ट तुजो वायट न्ही पण तो रियलायज जावपाक आनी कितलीं वर्सां रावया? 50 वर्सां. भाई एक थॉट आमी RSSान 100 वर्सां पयलीं एक थॉट दिलो वायट थॉट तो आमी पूण तो ताणी हाडलो. एक्झॅक्टली. सो एक थॉट आमी कितें तरी गोंय सांबाळपाचो विशय न्ही. थॉट आमी विचार म्हणून गोंय ही संकल्पना पळय गोंय ही एक संकल्पना. हांव राज्यच म्हणना जमीनच म्हणना. ही जर संकल्पना फुडल्या 50 वर्सां फुडल्या 20 वर्सां जर सोंपता
आमी 50 वर्सांचो एक प्रोग्राम कित्याक आमचे कडेन आसचो न्ही? दवरया, काय हरकत ना, कळ्ळें. पण बेजीक मुद्दे म्हणटा मातशे त्या होरायझन पर्यंत पावच्या पर्यंत काही गोष्टी आमच्यान करूं येता. एक नंबर 1, जितल्यो जमनी ह्या 50 वर्षांत पळय विकल्यो, एक व्हायट पेपर सरकारान दिवचो. शेत जमनी कितल्यो विकल्यो, हॉर्टिकल्चर जमनी कितल्यो विकल्यो, पठारां कितली विकली सांगात. ह्या 10-15 वर्सांत तुमी कन्वर्जनां कितली केल्या लोकांक समजूं दी. आनी त्याच बरोबर आमदार म्हणून इतक्या वर्सांनी हांव धरून जे आमी निवडून आयले, आमदार जाले, मंत्री जाले, अमके जाले, आमची आर्थीक स्टेटस आज खंय आसा? करेक्ट. ताचो जावन एक अभ्यास. मागीर तुमी अशें म्हणटात की जाणे जाणे कितें कितें पयशे केले, कितल्यो जमनी घेतल्यो, कळटलें न्ही? हे भायर येवनी येवपाक कित्याक येवं नये ते भायर? गुड पॉयंट हय. पूण हे तुमी म्हणटात, लोक म्हणटाले की तुमी आतां राजकारणान डायरेक्ट राजकारणान नात, मंत्री पण जर पयशे जर हांवें जर कितें जमनी पयशे केल्यात, कितें केल्यात, तें दिश्टी पडटलें न्ही. त्या वेळार ते नाशिल्ली संदी न्ही तुमकां? संदी नाशिल्ली. आज ताका अशें संदी ना. राजू, महाभारत पासून 3 गजालीचेर घेरण जातात: जल, जमीन आनी जंगल. खंडवन जालें, सगळें हे लँड सेंट्रीक. हे लँड सेंट्रीक पळय पॉलिटिक्स आसा तें उद्ध्वस्त करपा जाय. एक्झॅक्टली. क्लियो म्हाका सांग आतां क्लियर. आमी 2 मुद्द्याचेर आतां चर्चा करून मुखार आयले. एक चल मराठी वाद सोंपोवया, रोमी वाद सोंपोवया. हो जो पळय कितें गोंयांक एक दिशा दितालो घटक, विचारवंत लेखक साहित्यीक, तांकां परत आमी सक्रीय करया, तांकां एकठांय हाडया. एक फुडाराचो आतां 15 वर्सांनी गोंय सोंपतलो म्हणजे आमी एक 50 वर्सांचो प्रोग्राम थरोवया. आनी ह्यो पळय ते लँड आसात आनी ह्यो जे पळय तालुके आसात जे आमकां तेंकून आसात, सिंधुदुर्ग एका अर्दान आसा, एका अर्दान कारवार आसा, तांकां एकठांय हाडून एक कोंकणीच्या नांवान एक घटमूट शक्ती उबी करया. आनी मागीर साहित्यीक परत जर एक ताणें म्हणटा तशें अशे तरेन आमकां नेतृत्व जाय जे कापस्तरीन मुखार वता. म्हाका तरी दिसना तूं कितें प्रपोज करपाक शकता तें जावपाक शकता म्हणून. सी 2-3 थिंग्स आर देर. वन इज say these zille were part of the Maratha kingdom. Before that they were part of the Mysore kingdom. Then they went to British. And amge Goa pade asa from the new conquest came in 1791. So according to me we have a history of so many history of Portuguese उलयत तूं? No, of course history of Portuguese, but even prior तुमकां पोर्तुगीजाचेंच गोंय दवरपाचें ना तशें जाल्यार मागीर कांय जावपाना. See तशें कांय ना, but they were never part of the current Cleo, I am now accusing you. Yes. You are talking like a Catholic. You can say that. कित्याक सांगता हांव, तुवें 2 म्हणलें, तुका रोमीच जाय, तुका मराठी नाका. ना हांव तशें म्हणलें. तुका अशें म्हणलां. आनी सेकंडली ते एरिया पळय, देर इज अ एलिगेशन की हे जर 2 एरिया आयले, द पॉलिटिक्स ऑफ कॅथलिक विल बी फिनिश्ड. No, see, according to me, politics of Goans will be finished. No, why how? These geographical Goans. Yeah. See, exa. These political, आमकां गोंय फुडें व्हरपाचें आहा. तो जर थॉट घेतलो जाल्यार आयचें गोंय 10 वर्सांत सोंपपाचें. राजू बाब, तुमी मांडटा आसतना एक बेसीक the fundamental चूक केली. You have to ask, you have to propose something that is achievable. Right? It is like asking for special status. We ask for it. How long did we ask for it? You can't get. If you are saying you can't get special status, where are you saying that you will get those 2 districts? राजू, म्हाका कितें दिसता, एट दीस स्टेज जरी हांवें सांगलें, मातसो आमी विशाल गोमंतक फाटीं दवरया. ह्यो सगळ्यो भाशावाद सोंपोवप, बरो प्रादेशीक हें करप, लँड सेंट्रीक उद्ध्वस्त करप, इतले परतो आमी एजेंडा चड फाटें फुट्टा. राजू आनी दत्तबाब मुद्दाके सांगता. राजू बाब, तुम्ही म्हणटाना कितें सांगलें की असो एक कोंकण भाग म्हणून आमी एक राज्य करूया. हांगा तुमच्या जी कितें इच्छा आसा पळय, भितरल्यान तुमची कितें मनान एक सुप्त इच्छा आसा काय कितें की ह्या सगळ्या भागाक कोंकणी हीच भाशा करची म्हणून, असो डावट निर्माण जातलो. ना, वेस्ट सो क्लियर करते. हांव तें म्हणना, हांव ते पयले ते क्लियर करा. हांव पयलीं बरोबर भाशीक आनी सांस्कृतीक जेन्ना पळय भोवभाशीक जाता, पयली ही स्टेप मराठी, रोमी, कोंकणी, हे सस्टेनेबल जावंक शकता, कारण वेस्ट कोस्ट रायट नाव राजू कितें जातलें, खूब फाटें फुट्टलें. आमी उलयले तशें ही एक संकल्पना. हांव म्हणटा ती अशें की फुडले 20 वर्सांत जर परत तोच प्रश्ना कडेन हांव निमाणें येता आतां, फुडले 20 वर्सांत जर गोंय सांबाळपाचें आसा जाल्यार आमचे कडेन एक आतां विशय आयलो म्हणटा तो पॉलिटिकल विशय आयला. तो एकमेव विशय पॉलिटिकल आसा आमचे कडेन, दुसरो ना. तूं सांग कितें? आमचे कडेन एकमेव फुडले 20 वर्सांत जर गोंय काबार जावपाचें आहा, ताका एकमेव राजकीय पक्ष काडून
ताका फुडें करप हो एकमेव विशय आसा आमचे कडेन. ना, सी बट फायनली आय वूड से एट दिस स्टेज let us protect the idea of Goa. Exactly. And to protect whatever that exists. Yeah, whatever that exists. Let us Yes. protect that idea. Yes. And in that idea, the entire Goan community, current Goan community, let us protect it. Yes. एक आमचे जमनी सांबाळया, कित उरला ते सांबाळया. Correct. आता बाईन सांगले भाशेन नॉर्थाक कॉमेर्स जाता. जालें, commerce जाता. So let us take that forward. एक फक्त अपोज करपा वयल्यान मरे आतां दुसरें गोंयचें पळय सहकारी चळवळ फेल जाली. खंय आसा शेतांत सहकारी हे खंय आसा. बँको फेल जाली. बाई जाण काबार केल्यो अक्षरशः. कळ्ळें न्ही तुका. पण सहकारी मुवमेंट जाय. आमचे म्हापसा अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक सोंपोवपाक 3 मुख्यमंत्री एकठांय येयले. हांव जाणा हांवूय मडगांव अर्बन गेली, म्हापसा अर्बन गेली, गोवा स्टेट गेली आनी खंय सहकारी आसा. दुसरें एंटरप्रिनरशीप ना. आज महाराष्ट्रांत मराठा चेंबर आसा, दलित चेंबर आसा, भंडारी चेंबर खंय आसा. भंडारी लोक कितले जाले एंटरप्रिनर. 2-3 नांवां म्हाका अशी याद जाता. तशी एक रियल शिरोडकार आनी अशें बाकी खंय आसा. बरोबर. ह्यो गोश्टी जावपा जाय. म्हणटकीर म्हाका दिसता आतां आमी जॉग्राफिकल गोंया पुरते मर्यादीत रावून आमी सादारण ह्या तरेन 2 भशेन तुवें उलयता एक पॉलिटिकल दुसऱ्या अर्थान आमचे भितर एक उद्योजकतेची स्कील जावपा जाय. आमी सगळीं दुकानां चलोवपा दिली. पूण ते 40,000 दिता म्हणटकीर आमकां धंदोच करपा नाका. आमी मावपा एअरपोर्ट आयलो खरें म्हळ्यार लोकांनी जमनी घेवन थंय एक उद्देगशीलता एक सगळें दिसपा जाय आशिल्लें. कोण दिसना. आनी फॅमिली राजू हांव तुका नांवां घेवन सांगपा शकता. ती सांगना बिकॉज रायट ऑफ हे कितले फॅमिली बिझनेसीस पणजे आनी मडगांव खंय जाले. म्हजो आतां पूत हो 6वं जनरेशन हे फॅमिली बिझनेस उरपा जाय न्ही. खंय आसा आतां हें कितें चल्लां. सो लोक सुशेगाद जाल्यात आनी ती सुशेगादपणां प्रत्येकाक नोकऱ्यो जाय. प्रत्येकाक भायर वचपाक सरकारी नोकऱ्यो दिल्यो आनी सरकार आनी तुका सांगता एक बिझनेसमॅन म्हणून हांव इतलो भाई हत्तबल जाला. अरे हांव गोंयचो एंटरप्रिनर. म्हाका रेस्पेक्ट कितें आसा. फक्त पयशे. दत्ता नायक म्हणजे एक ATM अशें राजकारणी आनी जर ब्युरोक्रेट धरता हांगा अर्थ कितें उरलो. अरे हांव कितले एम्प्लॉयमेंट जनरेट करता, रेवेन्यू जनरेट करता. ते ना तूं प्रत्येका दिसता कार्ड घालचें आनी म्हजे पयशे कितें चल्ला. हांव कित्याक सांगचें म्हज्या नातरांक हांगा रावा म्हणून. बंद करात. विकात. म्हजो चिराग केन्नाय म्हणटा विकया सगळ्यांनी ग्रीस आयलंडार वचून रावया म्हणून. सो तोच प्रश्न आमी उलयलो. इतलें करप्शन जालां. दुसरें पळय राजू पळय करप्शनावय कोण उलयना. जे पळय सद्या सत्ताधारी पक्षांत पळय करप्शन रायट एंड लेफ्ट चल्लां अशें केन्ना जावना. तेय उलयनात, कार्यकर्ते उलयनात, पक्षूय उलयना, कोण उलयना. खंय गेले. खावंगा आनी खावंगा खाताय बी आनी खावपाकूय दे. इलेक्शनाक जे पळयलें चित्र आमी पळय रे. प्रत्येक विरोधी पक्षांतल्यान जे पळयलें चित्र पळयलें तें चित्र पळयत जाल्यार आमी म्हाका दिसता आनीक 3 जनरेशन सुद्दां विचार करचे ना इलेक्शनाक. क्लियो तुका हांव इंडिपेंडंट म्हणून पळयता हो पॉलिटिकल पार्टीचो मनीस. म्हाका एक सांग करप्शन हें आमचें कशें भितर जाल्लें. मानसीक करप्शनूय जालें म्हणून आमी जमनी विकले आमकां कांय दिसना. जॉबा खातीर पयशे दिले आमकां कांय करना. आमकां इंडस्ट्री चलोवपाचें ना. सेकंड लायन बिझनेसमॅन सोडून दिता. हें कितें. आमी ल्हान मनीस आशिल्ले आनीक ल्हान जाले. हय हें तूं सांगत तें सारकें. पूण वॉट ही सेज इज ऑल्सो करेक्ट दॅट we are tolerating every nonsense that is going on in our state. Yes. And absolutely we are not reacting to anything. Correct. आनीक इलेक्शन टायम आमी तेच मनीस परत हाडून दितात. पार्टी तेंकांच तिकेट दिता. कितली वर्सां रे आमदार आनी खासदार. नो बट दॅट आवर प्रॉब्लेम इज ऑल्सो ऑफ आमी धाकले आसाय. 2,000-3,000 votes you command. You can think of getting elected. So that is the smallness is also our problem. Yes. So smallness म्हणून हांव तो म्हणिल्लें जर मातशें गोंय वाडोवपाक जाय म्हणून आमकां स्मॉलनेस. एक्झॅक्टली. बरें आसा. तुमी जर म्हाका टायम दिता एक 2-3 मुद्दे मांडूंक करता. येस. एक अजुनूय संदी आसा कित्याक देशांतले काही ल्हान राज्यां स्पेशल स्टेटस मागतात. थंय आमी आमची डिमांड दवरपाची. एक भायर उडोवं नाका. कित्याक सांग जमीन राखप हें स्पेशल स्टेटसाचो प्रमुख भाग आसा. घटनेन दिल्लें तशें बरोबर न्ही. कॉन्स्टिट्यूशन सांगता आमकां तो एक प्रयत्न करचो. सगळे आमी भाशा संस्कृती एक जावची म्हणून मराठी
कोंकणी इक्वल स्टेटस. येस, जर नाक दुबाव लागता जाल्यार तो सारको गद्दा घालता. सारकें. रोमी ओके इतकी वर्सां हांगा चलताली, कित्याक रोमी कोंकणी कडेन म्हजो संबंद म्हणजे बालपणा पासून आसा. शेजार म्हजो सगळो क्रिश्चन लोक, तांकां हांव त्या जाणटेल्यांक पत्रां बरोवन दितालो, आकाफोन व्हरून ते बरोवन घेताले तेंच्या कडल्यान. सो तो संबंद आसूं तेंय आसूं सगळें जालें. दुसरें भाशा संस्कृती म्हटल्या नंतर फुडें मनीस आनी मनशाच्यो जमनी येतात. ह्यो जमनी कश्यो वांटोवया, 2-3 विचार तकले आसात. एक, जे कायदे जाले ताचें इम्प्लिमेंटेशन करुया. ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक ठरावीक मुद्दीन त्या कायद्याचें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय म्हणून कायद्यान थोडीशी तरतूद करची पडटली आमकां. नंबर 3, लँड सिलींग एक्ट हाडुया. आज बाई कॉर्पोरेट फार्मिंगाचेर तुजें मत कितें? राव हें आदी सोंपयता. बरें, ते करून ह्यो जमनी सगळ्यो आमी सरकारान आपल्या कडेन दवरपाच्यो आनी त्या जमनींचे पयशे दिवपाक सरकार पयशे खंयचे हाडटा घालता, गिव देम बॉन्ड्स. ते बॉन्ड्स ओवर अ पिरियड ऑफ टायम एनकॅश करूं येतात. हे करपाचे, ह्यो जमनी हे तरेन आमी करून दवरुया. आमचे सगळ्यो लँड रेकॉर्ड्स आज अशी जाल्या परिस्थिती, म्हज्या जमनीन तुमचें नांव लागलां, तुमच्या जमनीन ताचें नांव लागलां. अपडेट करुया हे लँड रेकॉर्ड्स. 1970 आमी सर्वे केली, आज पर्यंत कांय ना. तुमी आमी एक लँड टायटलिंग बील प्रपोज केल्लें पळय, 18 रिपोर्ट दिले आमी. आय वॉज चेअरमॅन, यू आर अ मेंबर ऑफ दॅट. 18 रिपोर्ट दिले जमीन विशयक. एकलो एक तरी रिपोर्ट ह्या विधानसभेन चर्चा केला? लॉ कमिशन एक रिपोर्ट केलो ना. सो लँड टायटलिंग करुया, लँड सिलींग एक्ट हाडुया, लँड कन्वर्जन जे जाता पळय तें स्टॉप करुया. उदाहरण हांव अनेक वेळा दिता की मोठो नट आमचो हिंदी सिनेमांतलो नट अमिताभ बच्चन उत्तर प्रदेशाक गेलो, शेत जमीन विक्री केली, ताणें विकत घेतली. लोकांनी विरोध केलो, ताका ती जमीन सोडची पडली. कित्याक? थंय कायदो असो आसा की शेत जमीन फक्त शेतकारांक विकत घेवं येता. कुशीक आमच्या शेजाराक कर्नाटकान गेलो, महाराष्ट्रान गेलो, शेतकऱ्याची शेत जमीन फक्त शेतकार विकत घेवंक शकता. वाय नॉट इन गोवा? आमी ओपन कित्याक दवरलें गोंयचें हें सगळें प्रकरण? कोणेय घेवची जमनी आनी कन्वर्ट करपाक तुमी जाय तशें सगळ्यांक मदत करून. म्हणून हांव तो व्हायट पेपर मागता. ओके, सो बाई इतल्यो केल्यो तुमी. आमी कार्यावळी बाई पण सांगता दीस स्पेशल स्टेटस हय आफ्टर 35A has been removed from the constitution, जम्मू अँड काश्मीर. म्हाका तरी दिसना त्यान मेळत म्हण. ओके, आसा त्यान करपाक आसा ते दाखोवया. आमचे हिल साइड, करेक्ट, फॉरेस्ट एरियाज, लँड, पेडी फील्ड्स and the green cover we have to protect. Henceforth, one. Second part, according to me, the type of tourism exactly is what we have to oppose. Yes. That we are getting overwhelmed. We are getting overwhelmed by the amount of tourists that are coming. Yes. Therefore, gambling, casino. Correct. No new casino. लास्ट स्टेटमेंट तुजे जाय म्हाका दिसता लास्ट स्टेटमेंट म्हणजे असो जो हांव रिपीट करता, एक स्ट्रॉंग प्रादेशीक पक्ष जाय. हांव दोळ्या मुखार दवरता DMK किंवा AIDMK. हे सगळे जे भेद आसात, रोमी हे मराठी, ते सगळे गाडून आमी हे जमीन सेंट्रीक जें पळय राजकारण आसा ताका सुरूंग लावपाक. थँक्यू. म्हाका दिसता आमी एक विस्तृत अशे वेगवेगळे विशयाचेर, हो गुंतागुंतीचो विशय आमी म्हणले म्हणटा सगळें जातलें अशें ना, पूण आमी कांय म्हत्वाचे विशय म्हणल्यात. आमकां आमचें काळजांतलें गोंय कशें सांबाळून दवरपाक. गोंय ही फक्त जमीन न्ही, ती एक संकल्पना. तें गोंय आमकां कशें फुडें करून वचपाक जाय, तें आमी जें पळय गोंय आमच्या हातान आयलां तें आमचे फुडले पिळगे कडेन तशें बरे तरेन आमी कशें पावयतले हाजे खातीर वेगवेगळे प्रश्न आमी चर्चेक गेले. तातूंतल्यान विशय आयले ते स्पेशल स्टेटस, जमीन तरतूद, जमीन वेगवेगळे कायदे करून जी कितें जमीन आसा, जी कितें ग्रीन कवर आसा तें सांबाळपाक जाय. टायप ऑफ टुरिजम, क्लोफादान म्हणलें हें टुरिजम 1 कोटी लोक आमकां जाय, 2 एअरपोर्ट, आतां आनी एक एअरपोर्ट, हें सगळें आमकां जाय. मागीर आमकां गोंयची अर्थवेवस्था कशी एक नवे टर्न घेतली, ही अर्थवेवस्था कशी जाय हाजेर विचार करचो पडटलो. एंटरप्रेनरशीप हाजी एक जाणविकाय लोकां मदीं निर्माण करची पडटली. आनी हें सगळें कोण करतलो? परत हांवें म्हणलें तशें हे वेगवेगळे भाशीक लोक जे पळय आमी विखुरल्यात ते आमी एकठांय येवंक शकता काय कितें, ते एकठांय येवन एक फोर्स तयार करपाक शकता कितें, आनी तो फोर्स तयार जातकीर एक खर तो म्हणटा तशें DMK टायप एक खर शिवसेना सुरवात करूया. एक कॉन्फरन्स घेवन एक खर राजकीय मुवमेंट आमी करूं शकता काय कितें. एक कॉन्फरन्स ऑर्गनायज करूया. चला, बरे लोक जिखून येतले, तरुण लोक जिखून येतले. गरज आसा. कोंडी पळय आसा भाई ती फोडपाक जाय. कोंडी जाल्या म्हाका दिसता आयच्या आमच्या कार्यावळींतल्यान हो जर एक विचार लोकां मदीं, तो विचार म्हणून तरी तुवें काय विचार, तुकाय काय पटनात, तुकाय काय पटनात, आमी वेगवेगळ्यो संकल्पना मांडल्यो, पूण तो एक विचार म्हणून तर लोकां मदीं एक
खातीर जागृताय जावपाक पावली जाल्यार म्हाका दिसता खूब जालें. तुमी तिगूय जाण ह्या कार्यावळीन आयले. एक घटमूट अशी चर्चा आमी केली. थोडे पिनीय मारले हांवें तुमकां मातशें इल्लें चड उलोवपा जाय म्हणून. पूण म्हाका दिसता आमी जे कितें मुद्दे चर्चे खातीर घेवपा आशिल्ले ते घेतल्यात. तुमकां तिगूय जाणांक हांव धन्यवाद दितां. पळयत रावात गोमंतक TV. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. म्हटल्यार सीझन सोडून सुद्धा भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा, कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता. सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता. ह्या वर्साक आमी पळयल्यार जे लायटनींग जाता ते चड सकयल जाता. सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनींग आसा ते वयर जाताली. सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनींग आसा ते पडटा, कोणाच्या घरार पडटा, कोणाचे आनी खंय पडटा. सो ते कित्याक लागून आसतलें. नमस्कार, म्हजें नांव गौरेश गांवकर. तुमी जाणा आसतले ह्या दिसांनी क्लायमेट चेंज जाता. ही फाटली 2-3 वर्स जालीं आमी पळयतात पावस हो जो आसा तो केन्नाय पडटा. तशी गरमी केन्नाय खंयच्याय सिजनाक गरमी जाता. तशीच पावस हो खंयच एक पावसाळो सिजन सोडून केन्नाय पावस पडटा. सो हेजे बद्दल ह्या वर्साक आमी पळयलें की दिवाळेक सुद्दां पावस पडलो जाल्यार दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा. जेन्ना लायट्स बीन लायतात आनी दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा तेन्ना एक विचित्रशें दिसता. म्हणून आयज आमी एक खास मुलाखत अशी दवरल्या. तर आमचे मदीं हांगा आसा डॉक्टर RM रमेश कुमार सर. हे जे आसा NIOचे चीफ सायंटिस्ट आसात आनीक हेड मेट्रोलॉजिस्ट म्हणून आसात. सो तांकां आमी सगळ्यान पयलीं आमच्या कार्यक्रमाक सुरवातेक येवकार दिवया. आनीक सर वेलकम. सर आतां तुमी जाणात आसतले पावस खूब पडटा आनीक सिजन भायर म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्दां भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा, कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता. इट्स अ व्हेरी गुड क्वेश्चन कवरेश. पीपल थॉट एक्चुअली द मान्सून गेलं आणि पावस येवना म्हणून. In fact, the monsoon withdrew on 15th of October from the entire Indian subcontinent. And the same day, northeast monsoon आयले. Northeast monsoon म्हणजे आमच्या southeast peninsular Indian जाता. And this monsoon or this month of October, in fact, we always say month of October is actually very, very strange. We always say October month is a cruel month because there is hardly any winds and the humidity is high, etc. But this October was exceptionally good as well. In fact, it received so much of rainfall. The North Goa received about 130% excess and South Goa district received about 90% excess. In addition to that, the entire state received about 106.5 excess rainfall till 1st of November, this one. In addition to that, there are several days asile. Itla paus polo. You are talking about Diwali. That is actually on 31st of October. We had actually 43.3 millimeters. But the highest rainfall was actually on 16th October, where the entire state received about 96.7 millimeters paus mello. And there are several other things. Another interesting thing, usually we don't get so much rainfall in most of the places. If you look at let us say rain gauge wise, Valpoi maximum rainfall Valpoi we got about 488 millimeters, followed by actually Sangalim, which got about 477 millimeters. And the lowest amount of rainfall in the month of October was actually at Perne, which received only 200 millimeters. Another interesting thing is a cyclone Dana cyclone that actually hit the Orissa coast. So people were worried whether it will affect or not. Actually, it didn't affect much actually for state of Goa or the entire west coast of India in Asle. Amka
last few days we got the rainfall is because of the cyclonic circulation म्हणून circulation असले ताका लागूनच आमच्या including the Diwali day आमकां पावस मेळ्ळलो. So what are the reason behind this unusual rainfall? Yeah, basically I would say there are several factors. We cannot blame each and everything to climate change. See, basically there was actually moisture, and if there is enough cloud process, or as I mentioned, there was actually cyclonic circulation. There are n number of factors actually which give rise to the rainfall. One is actually we should have a convergence, we should have clouds, we should have enough moisture, and the rain forming purposes are actually two different types. One is what we call a warm cloud, and the other is what we call a cold cloud. India tropics, we have actually what we call a warm cloud rainfall making process. So most of the rainfall, especially in Goa or the tropical region, some warm cloud process to milta. So the conditions were conducive, and the cyclonic circulation actually induced amka paus meळ्ळो Goa and most of the states of actually Goa. So हे सगळें प्रिव्हेंट करपाक लागून आमकां कितें अशे स्टेप्स घेवपाक जाय एज अ ह्युमन एंड एज अ गव्हर्मेंट वॉट गव्हर्मेंट शूड टेक स्टेप ऑन दीस? Okay, I would say this is actually a good opportunity rather than a bad opportunity. As you correctly mentioned, Diwalicha Divas paus nobody wants because you keep diyas outside or whatever, nobody would like to have. But then I would say take it a positive factor. For example, most of the tourists, in fact, we have actually a tagline, Go Goa 365 days. So in fact, if you look at the rains, they can be used as a natural resource. Because usually after the rains, people get actually this one that you don't get enough rainfall, etc. But then if this rainfall which fell, including the month of October, no doubt this year monsoon amche 124 years maximum was actually there. But in addition to that, the October and in November paus meळ्ळले ते बरे आसा. We can fill actually our wells and ponds and lakes, etc. But as you said, it can actually hamper the festive mood and spirit, no doubt. People cannot go out, people cannot do shopping, people cannot go and have actually that Diwali fest, or so many things cannot be done because outdoor activity will be curtailed or restricted, including several times that cricket matches also has been. Last time when we had actually the first day of actually that Bangalore test was actually hampered thanks to the rains. सो सी लेवल सुद्धा इन्क्रीज जाता ते आमी पळयतात. सो गोंयान अशे कितले अशे सी लेवल अजून पर्यंत इन्क्रीज जाता? Basically, most of the coast is actually 2 or 3 millimeters per year. It is not much. But then it affects places like say Antarctica. They say that Antarctica more and more greenery jatamo. And this year we had actually rains in Sahara. Can you imagine? Sahara is actually supposed to be the warmest desert in the world. Antarctica is just opposite the coldest desert in the world. So Sahara flood jata. And Antarctica warming that greenery jata. So things are actually changing. That I would attribute actually. And not only that, it affects the ecology. It affects the animals. For example, 60 colonies of emperor penguins were vanished from 2018 to 22. 5 वर्षांनीच इतले emperor penguins became extinct. So such problems can happen anywhere, including our own state of Goa. Things are going from bad to worse. That I agree. सो मनशाचेर हेजो परिणाम जावपाक जायना म्हणून कितें स्टेप्स? Okay. Basically, I would say we should use maximum public transport so that more and more of greenhouse gases are not going to the atmosphere. Use locally made things. For example, fruits. We don't have to go for exotic fruits like say strawberry or kiwi. Locally kite available like use korpa jay. Fruits, food, whatever. And use always public transport and do minimum harm actually to this one. Another important thing is actually plastics. So a lot of things we can, and we should not be too greedy. We should be happy and content with whatever is available. Just like Mahatma Gandhi said, there is enough for each and every human being, but not for every greedy person. सर लास्ट डेकेडान आमी पळयले सुनामी सारखे एक मोठी हे जाले प्रॉब्लेम जालो. सो तसो सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता? Tsunamis are basically caused by actually the things which are happening actually in the seabed. We call it earthquakes or volcanic eruptions in the seabed or whatever. Not every time it happens. Last time was actually in 2004. It does not happen in, at least in the Indonesian region. It had actually in that Sumatra and that Indonesian region in 2004, and the waves traveled or whatever. That's how we had actually the tsunami type waves. So next sea disaster जावपाक अशें कितें possibility आहा? Oh, that's actually a loaded question. See, I would say basically the problem is actually we should have actually sustainable development. Jai. There are a couple of things. One is actually our population is increasing.
everybody wants actually a house, everybody wants actually a vehicle or a two-wheeler or a four-wheeler. So everybody puts pressure on the environment. Either the human beings in terms of actually, let us say human beings, everybody wants a house, everybody wants a two-wheeler or four-wheeler. That puts actually greenhouse gas emissions in the atmosphere, and everybody needs food. Where does the food does not come from? Thin air or whatever, no? So each and everything is actually dependent upon the nature. And I would say we are more and more plundering the environment or nature. So the disaster, one important thing I'll tell is actually we have more and more extreme or intense rainfall events, which was not, in fact, this year, we had actually several intense rainfall events with in between. आमकां पावसाची मेळना आमी ते ब्रेक म्हूण सांगता असले ब्रेक येता आनी इंटेन्स रेनफॉल येता आमकां 4 म्हयन्याचे पावस 4-5 नाल्यार 10 दिसांना मेळटा दॅट इज नॉट अ गुड थिंग द इंटेन्स नाल्यार एक्स्ट्रीम रेनफॉल इव्हेंट जाल्यार मेलो सो दॅट्स नॉट गुड सो एंड अनदर थिंग इज एक्चुअली लँड यूज लँड चेंज पॅटर्न ऑल्सो हॅपनिंग नॉट ओनली फॉर द स्टेट ऑफ गोवा एव्हरीवेअर if you look at places like say Dehradun, you look at any state, including Kerala, we had actually Wayanad disaster, if you look at. And there was also happening that man-animal conflict is also happening. People are encroaching the territorial areas of actually, that, let's say, animals. So where will the animals go? Whether it's actually the elephants or whatever in Kerala, Wayanad or whatever. It is happening almost all the states, whether it's Kerala or Karnataka or everywhere across India, it is happening. So you can see many hill cuttings over in and around Goa. So can you tell us की गोयान सुद्धा वायनाड सारखी सिच्युएशन येऊ शकता? See, basically one gentleman, Professor Madhav Gadgil, had actually surveyed the entire western Ghats from Kerala up to Mumbai. And he said that the eco-sensitive regions should actually be, let us say, properly done. But nobody listened to him. In fact, Kerala, we had actually Professor Madhav Gadgil report. Then later we had actually Kasturi Ringan report. And then thirdly, we had actually Umman v. Umman report. All of them were not actually this one. So we get more and more such of things which are happening or the state of Kerala. So it can happen not only to Kerala, it can happen to Karnataka, it can happen to the state of Goa or any other state, as I mentioned, Dehradun. Any state or Uttarakhand, you name any state, if the things or if you are not in unison with the nature, or ecology, or not protect the ecology or the surrounding environment, you had it. And this land use, land change pattern, because of the pressure from the human beings, it puts pressure on the entire thing. Plus these extreme rainfall events. It's actually like a double whammy. One side we have actually pressure from more and more from the land use, land change pattern. The other is actually the extreme or the intense rainfall events, plus the prolonged breaks. So both these things actually make the life much more easier in addition to this global warming or climate change phenomena. अनेक सर क्वेश्चन येता की ह्या वर्साक आमी पयल्या जे लायटनिंग जाता ते चड सकयल जाता सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनिंग आसा ते वयर जाताली सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनिंग आसा ते पडटा कोणाच्या घरार पडटा कोणाचे आनी खंय पडटा सो ते कित्याक लागून आसतले? That's a very good question. Lightning usually can happen between actually two clouds. Or cloud and the ground. So basically we have about 10,000 volts at the lightning at. As you correctly said, if it is happening between the clouds, no problem, we are seeing in a distance, and there are different types of actually step ladder. But nowadays actually the clouds are nearer. The clouds near between the cloud and the land jata. And as you correctly said, the cloud and this one, the charges are actually this one. You have actually over either a land or a building or this one. But people do keep lightning arresters or whatever. So that's a problem. I think come here, sir. But as you said, usually amka lightning melta pre-monsoon or post-monsoon. Monsoon ayuna. Okay. So now we are in the post-monsoon. Takalaguna chata. सो हे आशिल्ले डॉक्टर M.R. रमेश कुमार सो हेंचे कडल्यान आमी जाणून घेतलें की गोंयान हे जे क्लायमेटीक चेंजीस जातात ते कित्याक लागून जातात आनी कशे जातात ते सो हे आशिल्ले आमचे बारीकसो कार्यक्रम तुमचे मुखार हाडपाचो आमी प्रयत्न केलो की कित्याक लागून गोंयान जो क्लायमेट सडन चेंज जाता आनी कित्याक लागून पावस सुद्दां असो जो गोंयान येता तो कित्याक लागून येता. थँक्यू सो मच सर. थँक्यू. म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्धा भायर पावस पडटा सो हे कित्याक लागून पडटा कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता ह्या वर्साक आमी पयलें जे लायटनिंग जाता ते चड सकयल जाता
सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनींग आसा ते वयर जाताली. सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनींग आसा ते पडटा, कोणाच्या घरार पडटा, कोणाचे आनी खंय पडटा. सो ते कित्याक लागून आसता? ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मोठी कारवाय. भाजपा कडेन संबंधित श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडे पुलिसांनी केली अटक. अटक करचे पयलीं श्रुती आड जारी केली लुकआउट नोटीस. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडेच्या शिक्षका आड कागाळ नोंद. शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून एकल्याक घाल्लो 40 लाखांचो गंडो. बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार ट्रक उमटलो. फुडें आशिल्ल्या गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक ड्रायव्हराचे गाडयेवयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान घडलो अपघात. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत सापडली एका अनवळखी मनशाची कूड. पुलीस करतात फुडलो तपास. गोंयभर कार्तिकी एकादशी व्हडा उमेदीन. विठ्ठल नांवाचो जयघोश करीत मुळगांव वारकरी संस्थेन मंगळारा विठ्ठलापुरा मेरेन केली पायी वारी. ऑस्ट्रेलियन सिनेमा दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांकां सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कार जाहीर. मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान उगडटलो इफीचो पट्टो. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या. भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशेच जाणांक हे प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. दिसान दीस एक नवे मनीस आनी बायलांची नांवां येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केली. ताच्या पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाचो लिंक हे प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूप लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेंकूय ती सामकी घट आसा. श्रुती प्रभुगांवकरान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटींक लोकांक तोपी घाल्या. आमी सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आतां सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकट्याक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा आनी लोकांक मोठ्या प्रमाणात त्यांनी फसिल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर तेका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायले श्रुती प्रभुगांवकर अशें नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेले आसा. आनी ह्या संदर्भात फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडे तालुक्यांतय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात.
अशा एका प्रकरणात माड्डो पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसाची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आता फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखांचो गंडो घालो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्ल्यान ताका पुलिशेन अटक केली. ह्यात संदीप परबान दिपश्री सावंत हिच्या विरोधात 3,88 लाखाची फटवणूक केल्ल्याची कागाळ म्हाड्डोळ पुलिशेंत केल्ली. संदीप उदका खात्याचो कनिश्ट अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा. ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात. पळयात. इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम कडकांतले कडक एक्शन आमच्या हातूंत कोण ना ते आमी कोणाक घेवूंक ना. ह्या डिपार्टमेंटान फाटल्या 2 वर्सां कोणाक घेवूंक ना. कशें कळटलें पोस्टार घेवन सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता का पयलीं कडेन तशी उरली कळटलें न्ही. पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता. जॉबा संबंदी पयशे येवपाक केन्ना हेंच जाल्ला म्हाका गरजूच ना. प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस आवडटा आनी बरे जोडपी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशें लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात आपली लायफ पेड्यार करतात फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर कलंक विच इज व्हेरी बॅड. तुवें 2-3 लोकांक अरेस्ट केल्यात पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious. I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना लिंक मेळ्ळें त्या ताणेंच सांगलें की हे करेक्ट. दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गंडो घातिल्लो. आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान. आनी म्हाड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा. अशेंच एक प्रकरणात कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात तेणी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा. तेजें नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो. हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी तेणी जे पुलिसेन सांगलें आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडले उपरांत पुलिशेच्या ताब्यात दिली. पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या. पुलीस स्टेशन आमकां एक कॉल येयले विराज धावस्कर PSI ही पिळगांव एक डॉग आहा पळय थंय बॉडी लागल्या. इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली क्रू घेतलो आनी आमी थंय गेले. मागीर सकयल देंवन ती बॉडी पांयांक बांदली आनी तेजी एके सायडीक मोडून काडून ती तांकां दिली. पुलिसांनी सवादीन केल्या. तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले? आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांवस, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांवस फायर फायटर, मळी आणि RT गांवस. ते अननोन काय कितें नांव अननोन तेंच्यानी चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉल्सान कितें आयडेंटिटी बट तें कांय मेळोंक ना. तेंचे हें केलें आमी अननोन बॉडी म्हणून आमी ते पुलिसांच्या हातीन सवादीन केले आनी आमी येयले. पेळगांव वाठारात मांडवी न्हंयेच्या पात्रात सोमारात दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली. उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली. तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली. उपरांत ही कूड दिवचल पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. दिवचल पुलिशेन पंचनामो करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या. हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा. हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज धावस्कर फुडलो तपास करतात. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.
ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेझर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफ्फीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आनी 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world, that's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment, and that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian Panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसान सुरावले पंचायत आनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्या सयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या अंडरपासाचें अजून मेरेन उक्तावण जाल्लें ना. तशेंच ह्या अंडरपासात उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रक हुपतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना. देखून अंडरपासात भरिल्लें उदक सध्या पंपिंग करून काडटले अशें आमदार वेंझीन सांगलें. I have inherited. थोड्यो गोष्टी I constituency I have inherited. So this is one inherited. A project, failure project. Saravali underpass has been a failure. Was not technically designed correct. I am not going to blame any department, but yes, it is not technically correct. And वो technically incorrect project जो हा, तेका आता जोरी तोरी आम उजा करूं जायो. कित्याक otherwise this money is going to waste. So this is only a non-monsoon underpass. पावसा तेंपा बंद. आतां पावस नासतना इतू उदो हा. आतां हें उदो जर तर काडटो जाल्यार तेजो कॉस्ट इनवॉल्ड. इट इज व्हेरी इजी. आयज पेपराचेर येयलो हा. आमकांय सगळें खबर आहा की हें कितें जालो. बट दिस इज हाव द डिपार्टमेंट वर्क्स अँड दिस इज हाव द गव्हर्मेंट वर्क्स. आम जेन्ना हिंग जोरी तोरी पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्ना जर तर सारकें जोरी तोरी डिजायन कोन्न पयलो जरी तरी वयरसून जरी तरी एक फ्लायओव्हर घायल्लो जाल्यार हें आज बगूं पडना आसलें. वॉट वॉज द रिजन फॉर दीस अंडरपास? इन ऑर्डर टू मेक शुअर दॅट जे स्ट्रेस ट्रॅफिका स्ट्रेस जाता गोजी मुखार सुराले गोजी मुखार तो स्ट्रेस कमी जावपाक ताका लागून हें कमी केलें. आतां चोवपाक येता बिकॉज ऑफ दीस थिंग आनी हेडेक सगळो आख्खो ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना रेल्वे. सो इम्पॉर्टंट इज नाव
हे आंगारात येलो आहा ते सॉल्व करपा जाय. यू कॅनॉट जस्ट लिव्ह विथ दिस बिकॉज लास्ट 2 years वी आर ट्रायंग टू फाइंड सोल्युशन. I have already spoken to the PC of railways. He will come back by giving me a point of contact. He is representative over here. As of now, आज डिस्कशन जाला टेम्पररी आम्ही एक पंप अरेंज करतले. आम मुडचे PWD पंप अरेंज करतलो. PWD रोड्स पंप अरेंज करून हे उदो नल्ला दॅट दिस इज लोअर आणि इंतींग मातशें शेत आहा ते मातशें उंच आहा. सो हे सकयल आहा आणि जो तरी निजोरी आहा निजोरी उदो येता जाल्यार हिंग समथींग वयतो बिकून ते उंच आहा. सो इट इज नॉट गोइंग टू गो. सो काय स्टडी बी केलं ना तर हे बांदचे पयलीं काय स्टडी बी केलं ना ऑफिशियल्सान. म्हाका सदां स्टडी केली आनी तो स्टडी फेलियर जाल्ल्या तो म्हाका सदां तो स्टडी जो केल्लो तो किताब म्हाका सदां सारको आसना थिंगा. पंपिंग स्टेशन वील बी ओनली फॉर नॉन मनसून नोव्हेंबर टू मे. जुना म्हयन्या पावसाळ्यान पंपिंग स्टेशन चलना कित्याक ऑलरेडी ते शेत बोलो आहा तेशी उदोय शेत आहा. सो यू कॅनॉट डू एनीथिंग. दॅट इज द रिजन दिस इज अ फेलियर. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयात सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुस्पल्यात. ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशें दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगलां ते फेक कशें दिसता जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचे थंय नांव आसा जेचे फेक नांव घातला HODचे ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे गोंयच्या फॅमिलीचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय की बायल दिपश्री सावंत गांवस जी आसा जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता वो कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आम्ही डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा. हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा. आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपा नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक या मुख्यमंत्र्याक आम्ही अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आम्ही प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नाईक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आणि दुसरे वटेन तुमी मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयलीं जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या अध्यक्षान त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयकून ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant.
टुडे ही सेज आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत आणि तो विश्वजीत हो न्ही डिपार्टमेंट्स कोणाची वेर यू वॉन्टेड टू एलेज वॉट आय मीन इट्स ऑल युअर एलिगेशन वॉज इन दॅट कॉन्टेक्स्ट fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you take documents they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. महत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हाचे कार्यकाळ फकत 6 म्हयन्याचो आसतलो. 64 वर्साचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 ह्या वर्सा निवृत्त जातले. I, Sanjeev Khanna, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. and that I will uphold the Constitution and the laws. फाटल्या काही दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारांत चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केली. गोंय राज्यात फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आणि त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाई केल्या आणि हातून 23 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आणि त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशाच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. चिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला पूण पोरणे गोंयां 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ले सेंट फ्रांसिस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले अशें थळावो आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजुनूय चालू आसा. मात आमदार रुडॉल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावणूय जातलें खंय. फ्लायओव्हर न्हू आतां कंप्लीट जालो आमचो. ओके. जालो आतां केन्ना आमच्यान स्टार्ट करूंक जाता चडसो पळोवया. आतां 13 तारीख अशें म्हणटाले आमी मात फायनल करता केन्ना CM फ्री आहा तेन्ना जातले. ओके. एक्सपोजिशन पयलीं जातलो सर? आतां न्हू जालो रेडी जालो तो. ओके. आतां केन्नाच गाडी वचूंक आतां काय ना सगळे रेडी. ओके. टोटल रेडी कांयच धरूंक ना. लायटी रेडी हॉट मिक्सिंग जालें सगळें जालें. ना सर आयज सुद्दां हॉट मिक्सिंग ते चालू आशिल्लें. आयज हॉट मिक्सिंग ते सर्वीस रोड सकयलो. ओके. सकयल वयलो न्हू हें जालो हो रेडी जालो. ओके. हॉट मिक्सिंग केला तो सायडीचो आनी इलो पार्ट उरलोलो सकयल सकला ब्रिजार न्हू वयर ते आतां कंप्लीट जाले पळय. ओके. तें जालां. सद्याक हांव आसा चिमला जो फ्लायओव्हर आसा जो ओल्ड गोवासून येवपाक जो पणजे सिटीन येवपाक जो फ्लायओव्हर आसा तुमी जाणा आसतले हो जो न्यू फ्लायओव्हर हांगा बांदतात त्या बांदकामाक लागून हांगा खुबशे फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हांगा खूब अशे लोकांक त्रास जावपाक लागले ट्रॅफिकाक लागून हांगा गर्दी पडपाक लागली म्हणून ह्या फ्लायओव्हराची खंय ना बेगीनचे बेगीन हो फ्लायओव्हर रेडी जावचो अशें लोकांक दिसतालें. आनीक मेन म्हटल्यार
आतां जे नोव्हेंबराचे 21 तारखेक सावन जे ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जे एक्सपोजिशन जावपाचें आसा त्या एक्सपोजिशनाक लागून हो फ्लायओव्हर बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आशिल्लो आनीक सप्टेंबराचे एंडाक हांगा लोड टेस्टिंग बी जाल्ली आनी तें सगळें पळोवन अशें दिसतालें की हो फ्लायओव्हर बेगीन जातलो असो, पूण हांगा समज आमी रियलिटी पळोवपाक येयले जाल्यार आजून हांगा डांबरीकरण सारकें जाल्लें ना. आजून हांगा डांबरीकरणाचें जें काम चालू आसा तेजे ट्रक्स हांगा दिश्टी पडटात आनीक तेजें जें डांबरीकरणाचें जें काम जें आसा तें आजून हांगा सुरू आसा तें आमी पळोवंक शकतात. जाल्यार आतां फक्त 10 दीस उरल्यात एक्सपोजिशन सुरवात जावपाक. 10 दीस सुद्दां उरोना, 10 दिसाचे पेक्षा कमी दीस उरल्यात. जाल्यार हो जो फ्लायओव्हर आसा तो एक्सपोजिशन पयलीं तयार जातलो काय असो प्रश्न येता आनी ह्या फ्लायओव्हराचेर ऑथॉरिटी एक्सपोजिशन पयलीं तयार करून जे हांगा पर्यटक येवपाचे आसात त्या पर्यटकां खातीर हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो काय असोय हांगा प्रश्न येता. गोमंतक टीव्ही खातीर चिंबलासून गौरेश गांवकर. या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. कॉन्फरन्स आमचे सहकार क्षेत्र जे आसा ते गोवा राज्य सहकारी संघ हे जे काम करता म्हणजे ट्रेनिंगाचें काम करता आनी तेजे प्रत्येक वर्साक आमचे कॉपरेटीव वीक आमी साजरो करता आनी तितून 7 दिसाक कार्यक्रम करता आनी ते जोड पावलां म्हणजे बाकीची सोसायटी आसा संघ आनी बाकी सोसायटीचे मार्फत हे आमी कार्यक्रम करता. आतां 14 तारखेक स्टार्ट जाता ओपनिंगान, ते मागीर 20 तारखेक बाय क्लोजिंगान तेजो एंड जाता. आतां हे विविध जे काम करता म्हणजे आमी जे प्रत्येक गांवां वचोन थंय त्या सोसायटीचे मार्फत आमी थंय एक्टिविटीज करता आनी एक्टिविटीज करता आनी तेंकां सांगता बाबा तुमी तेंची सोसायटी ही जी आसा ह्या सोसायटीचें जें काम आसा तें काम तुमी जें केलां तेंची आमी प्रशंसा करता कित्याक तेणी काम केलें म्हणून तें आमकां संघाचो तो मेंबर जाता, नाल्यार तो मेंबर जावंक शकना. म्हणून ताका लागून आमी जे बाकी जे मेंबर सोसायटी आसा तांकां ज्या पद्दतीन मागीर टूर जाय आनी कितें जाय तें संघा मार्फत दिल्ले गेले वयता आनी त्याच प्रमाणे एज्युकेशन फंड्स जो आसा तो आमी तेंचे कडल्यान कलेक्ट करता आनी तो एज्युकेशन फंड्स जो आसा ना आपूण हे घेता एन्युअल सबस्क्रिप्शन घेता. एज्युकेशन फंड आशिल्लो पूण आतां हाल्ली ह्या 2 वर्सांकूच आमकां तो सरकारान बंद केल्लो आसा. लंच टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही
आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंखचक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव सुमिता कुंकळकार. अंत्रुज माल म्हळो की आमच्या दोळ्या सामकार येता तो म्हळ्यार पाचवेचार सैम, आनी ह्या सैमात वशिल्लीं सुंदर अशीं देवळां. श्री महालक्ष्मीची देवळां आमकां गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांनी दिसून येता. तातूंतलेंच एक मुखेल म्हळ्यार बांदोडेचे श्री महालक्ष्मी देवस्थान. नवरात्राच्या निमतान आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखोवपाक आयल्यात देवी महालक्ष्मीचो मकरोत्सव. चलात तर. वर्षा ऋतू सोंपलो की शरद ऋतूक सुरवात जाता. अश्विन शुद्ध प्रतिपदापासून नवरात्रांक सुरवात जाता. आज नवरात्रेचो चौथो दीस. नवरात्रेच्या चौथ्या दिसा कुष्मंडा देवीची आराधना करतात. तर आज आम्ही या देवी महालक्ष्मीच्या पायालागी आयिल्ल्या भाविकांकडल्यान तांच्यो प्रतिक्रिया जाणून घेऊया. तर आता आमच्या बरोबर आसात महालक्ष्मी देवस्थानाचे पुजारी समीर दाते. तर भटमाम, आता कांय खिणा भितर आमचो हांगा मकरोत्सव तुमचो हांगा सुरवात जातली, त्या विशीं आमकां तुमी एक थोडक्यान म्हायती दिवपाक शकता? आमच्या देवस्थानात शारदीय नवरात्र हो प्रमुख उत्सव आसा. 9 दीस हांगा मकरोत्सव जाता. घटस्थापना आसता. डेली हांगा सकाळचे अभिषेक, नैवेद्य, कुंकुमार्चनाची सेवा, मागीर घटाक माळो घालून नैवेद्य जाता. आणि 9 दिसांत वेगवेगळी रुपां देवीची मखराचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा. आमच्या महालक्ष्मीचो प्रमुख तिथी आसा अष्टमी. त्या दिसा हांगा आमची भांगराची पालखी आसता आणि हिची संपूर्ण गंधाची पुजा आसता. आणि निमाणे दिसा हिगेले महिषासूर मर्दिनीचें रूप आसता, तें तुमी पळोवंक शकता. सांजचे 10 वरांचेर आमचो सांजचो मकरोत्सव आसता.
मकरोत्सव सुरवात जावपाक काय खिणूच उरिल्ले आसात. तर आमी आतां हांगा पळोवपाक शकतात काय तरणाटे भाविक जे आसात ते मकरोत्सवाची तयारी करपाक गुल्ल जाल्ले आसात. आतां आरती जातल्यो आनी त्या उपरांत मकरोत्सवाक सुरवात जातली. हांगा ह्या फाटल्यान तुम्ही पळोवपाक शकतात ह्या मकरोत्सवान देवी विराजमान जातली. तर आमी ह्या तरणाट्यां कडल्यान जाणून घेवया. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव मलिकेश बांदेकर आनी हांव हांगचोच. जाल्यार आमी हांगा 4 वर्स जाले मकर सजयता. आनी तुमकां हे मकरोत्सवा खातीर कितें कितें सामान लागता? कांय ना, जशें आमी आतां एक आमकां कोणी फुलां दिता तीच आमी हांगा येवन घालता. 7 पयलीं घालता कित्याक 6:45 देव बसयता. आनी दर वर्सा तुमी येतात? हय दर वर्सा येता. तुमकां कशें दिसता ही देवाची सेवा करपाक? दिसता बरें, खूब दिसता. आनी दीस चड आसपाचें अशें दिसता आमकां. 9 दीस आसता एक 15 दीस आसपाचें दिसता. तुमचो आतां पंगड आसा? हय तुमी दर दिसा पंगडान येवन ही तयारी करता? हय म्हणल्यार सदांच म्हणल्यार देवीच्या रुपा प्रमाणे तुमी ती तशी तयारी करता? देवी रुपा प्रमाण म्हणल्यार खंयचे खंयचे दीस कशें कितें कितें आसा ते प्रमाणे आमी येवन हांगा सजयता. तर आता आमी पळोवपाक शकतात एक भटमाम हांगा सुंदर अशी महालक्ष्मी देवीची रांगोळी काडटना आमकां पळोवपाक मेळटा. तर तांणी ही रांगोळी घालपाची कला कशी आत्मसात केली ती आमी तांचेच कडल्यान जाणून घेवया. भटमाम, माझे नाव श्रीकांत भट म्हणून. आणि तुम्ही फाटली कितली वर्सां सावन हांगा रांगोळी घालता? फाटले एक तशे 10-1 वर्साच्या पयलींच्यान हांव म्हाका हे स्केच आनी हेका म्हाका आवड आशिल्ली म्हणून ते बारीक बारीक हे मंडल हे बीन घालतालो हांव. पण अशें चित्र बीन काडपाचे हे म्हाका तितले आवड हे नाशिल्ले, म्हणजे ते खबर नाशिल्ले. म्हणून ते मैसूर बीन ते कोर्स बीन आसता म्हणून आमी ते कोर्स वचून 10 दिवस रावून ते असे कोर्स करून आता हे शिकल्या घालपाक. आणि तुमकां आवड म्हणून तुम्ही ही घालतात, म्हणजे तुम्ही कोर्साक जॉईन जाले ते तुमकां आवड म्हणून तुम्ही जॉईन जाले? हय, आवड आशिल्ली म्हणून जॉईन जालो. पण आमचे एक सगळ्या भटजींक अशें थोडे तरी असे मंडल आणि हे बीन शिकचेच पडटा म्हणून आम्ही ते मंडल आणि हे सगळे शिकून घेतल्या. ओम सहस्रवदनाय नमः. ओम साक्षी नमः. ओम साक्षी नमः. ओम विद्याय नमः. ओम धराय नमः. ओम धरासुराचिताय नमः. ओम गायत्र्यै नमः. ओम गायत्री. तर आमच्या बरोबर असा देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष हर्षद कामत. काका तुमकां येवकार. तर आता अंत्रुज म्हालान जितली देवळां आसात वेगवेगळे कडेन मकरोत्सव जाता, तर महालक्ष्मी देवीचे मकरोत्सवाचे खाशेलेपण कितें आमकां सांगशात? तुमकां हांव देवी महालक्ष्मीक वंदन करता आनी तुमकां येवकार दिता. पयरच्यान आमचे नवरात्रोत्सव चालू जालो. घटस्थापनेंतल्यान आमची उत्सवाची सुरवात जाता. त्या दिसा सकाळ फुडें आमचो पयलीं स्थायीक जे आमचे संस्थानाचे स्थायीक लोक आसतात तांचो एक प्रसाद आसता. तो प्रसाद सुरवात जावन मागीर आमची घटस्थापना जाता. होदोजी तुमी ती विधी करताले पुजा, ताचे फाटले महत्व कितें आमकां तुमी सांगशात? एक्चुअली कितें आसा, आज दुर्गा नमस्कार केला आमी. दुर्गा नमस्कार म्हणजे कितें, देवी महालक्ष्मीचे जे दुर्गेचे जे रूप आसा ताजी आमी 108 प्रदक्षिणा घालता. 108 प्रदक्षिणा घालप म्हणजे न्हिदून प्रदक्षिणा, अशी बँड करून अशें न्ही, न्हिदून प्रदक्षिणा घाली
तर जें देवीक सगळ्यांना आवडटा म्हण आज देवीक सगळ्यान म्हणजे देवी आज खुश जावची हे आमचें इंटेंशन आशिल्लें आनी आमी आज तें करून घेतलें. पयल्या दिसाच्यान एवरी डे आमचे मकरोत्सव चालू जाता तेन्ना आमची स्पेशालिटी म्हणजे आमच्या पूर्ण उत्सवाक महाप्रसादाची आमी वेवस्था केल्ली आसता. ती आतां जितले आमचे भावीक जे कोण भायल्यान येता तांकां कितें अडचण जावची न्ही म्हणून आमी सदांच तांच्या कडेन महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसता. तर आता आमच्या बरोबर असा श्री महालक्ष्मी देवस्थानाचे रांदपी. तर तुमचे नाव? सतीश कामत. आणि फाटली कितली वर्सां जाली तुम्ही ही सेवा करता? 10 वर्ष झालं कंटिन्यू. आणि या महाप्रसादाचा लाभ घेवपाक असे कितले असे लोक येतात? दिसा अशी 2000 2500 असे येतात लोक डेलीचे डेली जेवण. आणि सगळ्यांक पुरायपूर असे जेवण पावतले हाजी काळजी तुम्ही कशी घेतात? आम्ही पळयता असता कमी पडल्यार आमचे सगळे रेडी असता जाय तसे. तुमका एक अंदाज असता? हय अंदाज आसा हांगा कितले लोक जेवतात ते अंदाज आसा. आणि आयच्या दिसाची स्पेशल असो जिन्नस खंयचो आसा? आयच्या दिवसा चण्याच्या तोंडाक दाल केळ आणि सोजी. तुमचे नाव कितें? म्हजें नांव मीना भांडारे. हांव कुमारजुवेच्यान हांगा डेली नवरात्रांनी आनी हरशीं आमी आसता शुक्रारा पालखेक आमची कुलदेवता महालक्ष्मी आनी त्या निमित्तान देवीची सेवा जाता. आमी 9 दीस हांगा आसतात आनी दिसाक एप्रॉक्सिमेट शेनवारा तर 3000+ आमी 7:30 हांगा उबी जी रावतात ती लोकांची लायन सोंपसर मकर बी आमकां कांय पळोवपाक मेळना. 11:15 जर मागीर आमी स्टॉप करतात कित्याक खूब लेट जाता न्ही. पूण काल आज खूब गर्दी. तर आमच्या बरोबर असा देवळा शेजारचेच मंत्री सुदीन ढवळीकार. सर तुमकां येवकार. सर तुम्ही देवळाचे सामके लागींच रावता तर तुमचो देवाकडचे एक लागींचो संबंध आसतलो. हे विशीं तुमचो अनुभव तुम्ही आमकां सांगशात? नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं नवरात्रोत्सव उत्सव मोठ्या दबाज्यान सबंद भारतभर साजरो जाता आनी तातूंत गोंयची आख्यायिका ही वेगळी तरेन ही हो उत्सव साजरो जाता. कित्येक वर्सां म्हणजे म्हज्या ल्हानपणा पासून म्हजे पयलीं वडील हांगचे मेन अर्चक आशिल्ल्या कारणान म्हजो संबंद महालक्ष्मीच्या देवळांत आसता. चवथी रात्र ही सदांच आमचे घराण्या आजून बसून मकरोत्सव साजरो करता आनी मकरोत्सव जेन्ना आरती जाता तेन्ना मखर हालयलें गेलें वता आनी हालयता आसतना हाची आख्यायिका अशी आसा की जशें वाजता तशें हांगा मखर हालयता. वाजपाचेर हालोवपाचे जे मखर आसा ते खूब कमी देवळांनी आसा आनी तातूंत ही जी वेगळेपण देवी महालक्ष्मीच्या चरणी दवरलां तें प्रामुख्यान ह्या महालक्ष्मीच्या कमिटीन अध्यक्ष आसूं किंवा इतर जे कोण भावीक आसा कुळावी आसा महाजन आसा आनी भक्तगण आनी अर्चक ह्या सगळ्यांनी मेळून हें दवरिल्ल्या कारणान हें सगळें उरिल्लें आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण ह्यातूंत भाग घेता आसतना कितल्याशाच लोकांची नवी ओळख आमकां ह्या भागांत जाता. आनी सादारण बांदिवडे ह्या भागांत 3 देवळांनी म्हणजे रामनाथ संस्थान, नागेशी संस्थान आनी महालक्ष्मी संस्थान ह्या 3 देवळांनी मोठ्या प्रमाणांत हो उत्सव साजरो जाता. त्या शिवाय म्हजी दुसरी 4 पंचायती आसा. 4य पंचायतीन मोठ्या प्रमाणात हो उत्सव मडकय आसूं कुणे आसूं आनी कवळे तर शांतादुर्गा कपलेश्वर भगवती अशा 3 देवळांनी हो मकरोत्सव चालू आसता. सादारण त्याची सुरवात 6 वरांचेर चालू जाता. कीर्तन सादारण 2 तास आसता. खंय खंय 8 8:30 आरती चालू जाता, खंय खंय 9:30 चालू जाता. पूण हे भव्य दिव्य अशे जो सण आसा तो संस्कृतीच्या वातावरणात सांबाळपाचें काम आमच्या ज्येश्ठांनी केलें. आज गोमंतक TV सारको TV ताचो प्रसार करता हें पळोवन म्हाका खूब आनंद जाता. असोच मिडिया पत्रकारांनी जर ताचो प्रसार केलो आसत तर नक्कीच आपल्या संस्कृतीक एक नवी वाट करता आसतना ताका हातभार लावपाचें काम तुमच्या हातांत जातलें अशें नमूद करता. आनी त्याच प्रमाणे परत एकदां
सगळ्यांक मनापासून ह्या आमच्या नवरात्रोत्सवाच्या शुभेच्छा दिता. येता त्या 12 तारखेक दसरोत्सव आसा ताज्योय शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांनी ह्या हातूंत भाग घेवचें अशें नमूद करता. आणि आम्ही कमी कमीत कमी तेव्हा 200 रुपये 250 रुपये का महागात थोडं स्टेटस वाढतं. का पैसे देतो, कोणाला देतो, ज्यानं भाजी पिकवली त्याला आम्हाला 10 रुपये देणं महाग होतं आणि ज्यानं तो पिझ्झा फक्त आणून दिला त्याला 100 रुपये टिप देणं म्हणजे भूषण वाटतं. इतकं सहज नाही बरं. पण देव अशानं भेटत नाही. देव कशानं भेटतो? देव भेटतो तो दरिद्री नारायणाची सेवा करण्यात. देव भेटतो जो प्रत्येक प्राणी मात्रामध्ये भगवंताचं स्वरूप बघण्याची ज्याची भक्ती आहे, ज्याची श्रद्धा आहे, त्यालाच देव भेटतो. त्यामुळे आपण म्हणतो आम्हाला देव कधी दिसलाच नाही. नाही शक्य हो, नाही शक्य. प्रत्येकाला दिसणं शक्य नाही. एकाने मला विचारलं तो देव आहे तर दाखवा. म्हणजे तुझ्याकडे बुद्धी आहे तर हो दाखव. तू बुद्धी काढून दाखवली नाही देव. फाटली कितलीशीं वर्सां आमी हांगा मकरोत्सव नवरात्रान मकरोत्सव साजरो करतात. पूण एक म्हाका सांगन दिसता ही कमिटी जी पळय आसा अंडर हर्षद कामत ताणें हांगा चेंजीस खूब केल्या. मकरोत्सव इतलो पॉप्युलर जावपाक आनी तो जे यंग जनरेशनाक जे पळय मोटिवेट करता तांकां देवळान येवपाक ती खरी ताजी तोखणाय करपाची. ह्या देवळान एक डिफरंट एनर्जी आसा. एक्सप्लेन करपाक जायना पूण यू कॅन फील इट. तूं एंटर करता पळय तेन्नाच तुका एक डिफरंट एनर्जी एक्सपिरियन्स जाता. अंत्रूज आमचे म्हाल आसा जो पोंडा तालुकान पडटा आनी तुका पळयतले तुमी सगळ्या देवळांनी बरे बरे म्हणजे इतले मकर बरे सजयतात की ते सगळे देवळांनी प्रसन्न जाता लोक पळयतकुणी. सो ह्या महालक्ष्मी तिका परत पळयतकुणी म्हाका प्रसन्न जाता. आनी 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 पळयलां आसतलें की एक महालूच वेगळो जाता, एक मोहोल म्हणटा तसो की प्रत्येक दिसा तिका बरी बरी साडी न्हेसयता, तिका भांगरां घालता आनी तरेतरेचे आसन करता. इतलें मन तृप्त जाता सांगू तुका, सामकें बरें दिसता येवपाक. तर आता आम्ही पळोवपाक शकता तुम्ही हे सगळे फराळ जो आसा तो हांगा मांडिल्लो आसा. तर दर वर्सा तुम्ही हो फराळ घेवन हांगा येतात? 3-4 वर्सां जाली आतां बसता हांगा. आणि हे सगळे घरगुती घरगुती हांव स्वता करता. कितें कितें हाडला तुम्ही आज? चुडो हाडला, फोव चोव हाडला, फोव चुडो, नाशण्या लाडू, मिक्स लाडू, सोये कापां, गाजरा कापां, बेसन लाडू, चकरी, चिरमुल्या लाडू.
तर आताच आम्ही बांदोडेच्या देवी महालक्ष्मीच्या मकरोत्सवाविषयी जाणून घेतले. तर आज आशिल्लो नवरात्रेचो चौथो दीस आणि या चौथ्या दिसा देवीच्या वस्त्रा खातीर रंग आशिल्लो केसरी रंग. हो केसरी रंग शांतताय आणि गिन्यानाचे प्रतीक आसा. तेन्ना दर एकल्याच्या जिणेत सुख शांती आणि समाधान प्राप्त जाव इतलीच देवी लागीं प्रार्थना. तर अशेंच मकरोत्सव दर्शन आम्ही 9 दीस तुमच्या मुखार घेऊन येत रावतले. तेन्ना तुम्ही पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मोठी कारवाय. भाजपा कडेन संबंधित श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडे पुलिसांनी केली अटक. अटक करचे पयलीं श्रुती आड जारी केली लुकआउट नोटीस. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात फोंडेच्या शिक्षका आड कागाळ नोंद. शिक्षण खात्यात एलडीसीची नोकरी दितात सांगून एकल्याक घालो 40 लाखांचो गंडो. बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार ट्रक उमटलो. फुडें आशिल्ल्या गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक ड्रायव्हराच्या गाडयेवयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान घडलो अपघात. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत सापडली एका अनवळखी मनशाची कूड. पुलीस करतात फुडलो तपास. गोंयभर कार्तिकी एकादशी व्हडा उमेदीन. विठ्ठल नावाचो जयघोश करीत मुळगांव वारकरी संस्थेन मंगळारा विठ्ठलापुरा मेरेन केली पायी वारी. ऑस्ट्रेलियन सिनेमा दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांकां सत्यजित रे जिणे गौरव पुरस्कार जाहीर. मायकल ग्रेस हांच्या बेटरमॅन सिनेमान उगडटलो इफीचो पट्टो. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या.
भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशेच जाणांक हे प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. दिसान दीस एक नवे मनीस आनी बायलांची नांवां येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केली. ताच्या पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाचो लिंक हे प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूप लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेंकूय ती सामकी घट आसा. श्रुती प्रभुगांवकरान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटी लोकांक तोपी घाल्या. आमी सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आतां सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकट्याक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा. लोकांक मोठ्या प्रमाणात तेणी फसिल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर तेका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणान. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायल श्रुती प्रभुगांवकर अशी नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेले आसा. आनी ह्या संदर्भान फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता. आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडे तालुक्यांतय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात माड्डो पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केल्ली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आतां फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दितात सांगून एकल्याक 40 लाखांचो गंडो घालो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली. ह्यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिचे विरोधात 3 कोटी 88 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ म्हार्दोळ पुलिशेत केली. संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा. ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात. पळयात. इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम सारकी कडकांतले कडक एक्शन म्हणून आमच्या हातूंत कोण ना ते आमी कोणाक घेवंक ना. सगळ्या डिपार्टमेंटान फाटल्या 2.5 वर्सां कोणाक घेवंक ना. कशें कळटलें तो सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता ताका पयलीं जोडी तशी उरली कळटलें न्ही. पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता. जॉबा संबंधी पयशे केन्ना हें जाल्ला म्हाका गरजूच ना. प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस आवडटा आनी बरे जोडी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशी लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात. आपली लायफ पेड्यार करतात. फॅमिलीची बदनामी आनी प्लस मागीर समाजा भितर एक कलंक विच इज व्हेरी बॅड. तुमी 2-3 लोकांक अरेस्ट केला पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious. I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना तेंच्यान लिंक मेळ्ळें त्या अर्जुनान ताणेंच सांगलें की हें अरेस्ट. दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गंडो घातिल्लो. आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान. आनी म्हाड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा. अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात तेणी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा. तेजें नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो. हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी तेणी जे पुलिसेन सांगलें आसा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या.
उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयेंतल्यान भायर काडले उपरांत पुलिशेच्या ताब्यात दिली. पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या. पुलीस स्टेशन आमकां एक कॉल येयले विराज धावस्कर PSI ही पिळगांव एक डॉग आहा पळय थंय बॉडी लागल्या. इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली, क्रू घेतलो आनी आमी थंय गेले. मागीर सकयल देंवन ती बॉडी पांयांक बांदली आनी थंय एके सायडीक व्हरून काडून ती तांकां दिली. पुलिसांनी सवादीन केले. तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले? आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांव, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांव फायर फायटर, मळी आणि आरटी गांव. ते अननोन काय कितें नाव अननोन तेंच्यानी चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉल्सान कितें आयडेंटिटी बट तें कांय मेळोंक ना. तेंचे हें केलें आमी अननोन बॉडी म्हणून आमी ते पुलिसांच्या हातीन स्वाधीन केले आनी आमी येयले. पेळगांव वाठारात मांडवी न्हंयेच्या पात्रात सोमारात दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली. उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली. तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली. उपरांत ही कूड दिवचल पुलिशेच्या ताब्यात दिली. दिवचल पुलिशेन पंचनामो करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या. हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा. हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज धावस्कर फुडलो तपास करतात. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजीत रे जिणे गौरव पुरस्कारान भोवमान करतले. जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेझर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफ्फीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आनी 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world, that's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment. And that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is
completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. पाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान सुरावले पंचायत आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या अंडरपासाचे अजून मेरेन उक्तावण जाल्ले ना. तशेंच ह्या अंडरपासात उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रक हुपतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना. देखून अंडरपासात भरिल्लें उदक सध्या पंपिंग करून काडटले अशें आमदार वेंजीन सांगले. I have inherited. थोड्यो गोष्टी I constituency I have inherited. So this is one inherited. A project, failure project. Saravali underpass has been a failure. Was not technically designed correct. I am not going to blame any department, but yes, it is not technically correct. And a technically incorrect project जो हा, तेका आता जोरी तोरी आम उजा करूं जायो, कित्याक otherwise this money is going to waste. So this is only a non-monsoon underpass. पावसा तेंपा बंद. आता पावस नासतना इतू उदो हा. आता हे उदो जर तर काटो जाल्यार देयर इज अ कॉस्ट इनवॉल्ड. इट इज व्हेरी इजी. आयज पेपराचेर येयलो हा. आमकांय सगळें खबर आहा की हें कितें जालो. बट दिस इज हाव द डिपार्टमेंट वर्क्स अँड दिस इज हाव द गव्हर्नमेंट वर्क्स. आम जेन्ना हिंग जोरी तोरी पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्ना जर तर सारकें जोरी तोरी डिझायन कोन्न पयलो जर तर वयरसून जोरी तोरी एक फ्लायओव्हर घायल्लो जाल्यार हें आज बगूं पडना आहलें. वॉट वॉज द रिजन for this underpass? In order to make sure that जे stress ट्रॅफिका स्ट्रेस जाता गोजी मुखार सुराले गोजी मुखार तो स्ट्रेस कमी जावपाक ताका लागून हें कमेंट केलें. आज चोवपाक येता बिकॉज ऑफ दीस थिंग आनी हेडेक सगळो आख्खो ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना रेल्वे. सो इम्पॉर्टंट इज नाव हें आंगारांत येयलो हा तें सॉल्व करपाक जाय. यू कॅनॉट जस्ट लिव्ह विथ दीस बिकॉज लास्ट 2 years वी आर ट्रायंग टू फायंड सोल्युशन. आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द PC ऑफ रेल्वेज. ही विल कम बॅक by giving me a point of contact. He is representative over here. As of now, आज discussion झाला. Temporary आम्ही एक पंप अरेंज करतले. आम मुडचे PWD पंप अरेंज करतलो. PWD रोड्स पंप अरेंज करून हे उदो नल्ला that this is lower आणि इंतींग मातशें शेत आहा तें मातशें उंच आहा. सो हें सकयल आहा आनी हिंग जर तरी निजोरी आहा निजोरी उदो येता जाल्यार हिंग सोद वयतो बिकून तें उंच आहा. सो इट इज नॉट गोइंग टू गो. सो काय स्टडी बी केलं ना जर हे बांदचे पयलीं काय स्टडी बी केलं ना ऑफिशियल्सान. म्हाका सदां स्टडी केली आनी तो स्टडी फेलियर जाल्ल्या तो म्हाका सदां तो स्टडी जो केल्लो तो किताब म्हाका सदां सारको आसना तेंगे. पंपिंग स्टेशन वील बी ओनली फॉर नॉन मनसून नोव्हेंबर टू मे. जुना म्हयन्या पावसा हिंग पंपिंग स्टेशन चलना कित्याक ऑलरेडी ते शेत बोलो आहा तेशी उदोय शेतां. सो यू कॅनॉट डू एनीथिंग. दॅट इज द रिजन दिस इज अ फेलियर. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात. नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालयात सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुस्पल्यात. ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशे दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगला ते फेक कशे दिसता जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचे थंय नांव आसा जेचे फेक नांव घातला HODचे ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे गोंयच्या फॅमिलीचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ती बायल दिपश्री सावंत गावस जी आसा जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता वो कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आम्ही डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा. हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा. आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपाक नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक या मुख्यमंत्र्याक आम्ही अल्टिमेटम दिता
की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आम्ही प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नाईक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आणि दुसरे वटेन तुम्ही मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या गोंयच्या अध्यक्षान त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटा की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत आणि तो विश्वजीत हो न्ही डिपार्टमेंट्स कोणाची where you wanted to allege what. I mean it's all your allegation was in that context fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is if you the documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप सरकाराचेर एलिगेशन करप हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. न्यायमूर्ती संजीव खन्ना देशाचे 51वे सरन्यायाधीश जाले. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सोमारा राष्ट्रपती भवनात तांकां सोपूत दिलो. भारताचे सरन्यायाधीश DY चंद्रचूड 10 नोव्हेंबराक निवृत्त जाले. महत्वाची गजाल म्हळ्यार न्यायमूर्ती खन्ना हाचे कार्यकाळ फकत 6 म्हयन्याचो आसतलो. 64 वर्साचे न्यायमूर्ती खन्ना 13 मे 2025 ह्या वर्सा निवृत्त जातले. I, Sanjeev Khanna, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, having been appointed Chief Justice of the Supreme Court of India, do swear in the name of God do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will uphold the sovereignty and integrity of India, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, that I will duly and faithfully and to the best of my ability, knowledge and judgment, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, perform the duties of my office without fear or favor, affection or ill will, and that I will uphold the Constitution and the laws. and that I will uphold the Constitution and the laws. फाटल्या काही दिसांनी राज्यांत जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारांत चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केली. गोंय राज्यान फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आणि त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाई केल्या आणि हातून
20 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आनी त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशेच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. चिमला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करपाक कळाव जाला, पूण पोरणे गोंयांत 21 नोव्हेंबरा सावन जावपा आशिल्ले सेंट फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशना पयलीं हो फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो करतले, अशें थळावो आमदार रुडॉल्फ फर्नांडीस सांगता. दुसरे वटेन पळयत जाल्यार रस्त्याचे हॉट मिक्सिंग आनी सर्व्हिस रोडाचें काम अजूनय चालू आसा. मात आमदार रुडॉल्फाच्या कोतान फ्लायओव्हराचें काम पुराय जालां आनी बेगीनूच ताचें उक्तावणूय जातलें खंय. फ्लायओव्हर न्हू आतां कंप्लीट जालो आमचो. ओके. जालो आतां केन्ना आमचे स्टार्ट करूंक जाता. चडसो पळोवया आतां 13 तारीख अशें म्हणटाले आमी, मात फायनल करता केन्ना सीएम फ्री आहा तेन्ना जातले. ओके. एक्सपोजिशन पयलीं जातलो सर? आतां न्हू पळय जालो, रेडी जालो तो. ओके. आतां केन्नाच गाडी वचूंक आतां काय ना, सगळे रेडी. ओके. टोटल रेडी, कांयच धरूंक ना. लायटी रेडी, हॉट मिक्सिंग जालें, सगळें जालें. ना सर, आयज सुद्दां हॉट मिक्सिंग ते चालू आशिल्लें. आयज हॉट मिक्सिंग ते सर्वीस रोड सकयलो. ओके. सकयर वयलो न्हू, हें जालो हो रेडी जालो. ओके. हॉट मिक्सिंग केला तो सायडीचो आनी इलो पार्ट उरलो सकल सकला ब्रिजार न्हू वयर ते पळय आतां कंप्लीट जाले पळय. ओके. तें जालां. सद्याक हांव आसा चिमला जो फ्लायओव्हर आसा, जो ओल्ड गोवासून येवपाक जो पणजे सिटीन येवपाक जो फ्लायओव्हर आसा, तुमी जाणा आसतले हो जो न्यू फ्लायओव्हर हांगा बांदतात, त्या बांदकामाक लागून हांगा खुबशे फाटले कितलेशेच म्हयने जाले हांगा खूब अशे लोकांक त्रास जावपाक लागले, ट्रॅफिकाक लागून हांगा गर्दी पडपाक लागली. म्हणून ह्या फ्लायओव्हराची खंय ना बेगीनचे बेगीन हो फ्लायओव्हर रेडी जावचो अशें लोकांक दिसतालें. आनीक मेन म्हटल्यार आतां जे नोव्हेंबराचे 21 तारखेक सावन जे ओल्ड गोवा सेंट फ्रांसीस झेवियराचें जे एक्सपोजिशन जावपाचें आसा, त्या एक्सपोजिशनाक लागून हो फ्लायओव्हर बेगीनचे बेगीन जावपाक जाय आशिल्लो. आनीक सप्टेंबराच्या एंडाक हांगा लोड टेस्टिंग बी जाल्ली आनी तें सगळें पळोवन अशें दिसतालें की हो फ्लायओव्हर बेगीन जातलो असो. पूण हांगा समज आमी रियलिटी पळोवपाक येयले जाल्यार आजून हांगा डांबरीकरण सारकें जाल्लें ना. आजून हांगा डांबरीकरणाचें जें काम चालू आसा तेजे ट्रक्स हांगा दिश्टी पडटात. आनीक तेजें जें डांबरीकरणाचें जें काम जें आसा तें आजून हांगा सुरू आसा तें आमी पळोवंक शकतात. जाल्यार आतां फक्त 10 दीस उरल्यात एक्सपोजिशन सुरवात जावपाक. 10 दीस सुद्दां उरोना, 10 दिसाचे पेक्षा कमी दीस उरल्यात. जाल्यार हो जो फ्लायओव्हर आसा तो एक्सपोजिशन पयलीं तयार जातलो काय असो प्रश्न येता. आनी ह्या फ्लायओव्हराचेर ऑथॉरिटी एक्सपोजिशन पयलीं तयार करून जे हांगा पर्यटक येवपाचे आसात त्या पर्यटकां खातीर हो फ्लायओव्हर रेडी जातलो काय असोय हांगा प्रश्न येता. गोमंतक टीव्ही खातीर चिमलासून गौरेश गांवकर. या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. कॉन्फरन्स आमचे सहकार क्षेत्र जे आसा ते हितून गोवा राज्य सहकारी संघ हे जे काम करता म्हणजे ट्रेनिंगाचें काम करता आनी तेजे प्रत्येक वर्साक आमचे कॉपरेटीव वीक आमी साजरो करता आनी तितून 7 दिसाक कार्यक्रम करता. आनी ते जड पावलां म्हणजे बाकीची सोसायटी जी आसा संघ आनी बाकी सोसायटीचे मार्फत हे आमी कार्यक्रम करता. आतां 14 तारखेक स्टार्ट जाता ओपनिंगान, ते मागीर 20 तारखेक बाय क्लोजिंगान तेजो एंड जाता. आतां हे विविध जे काम हे करतात म्हणजे आमी जे पळय प्रत्येक गांवांत वचोन थंय त्या सोसायटीचे मार्फत आमी थंय एक्टिविटीज करतात आनी एक्टिविटीज करता आनी तेंकां सांगता बाबा तुमी तेंची सोसायटी ही जी आसा ह्या सोसायटीचें जें काम आसा तें काम तुमी जें केलां तेंची आमी प्रशंसा करतात. कित्याक तेणी काम केलें म्हणून ते आमकां संघाचो तो मेंबर जाता, नाल्यार तो मेंबर जावंक शकना. म्हणटा ताका लागून आमी जे बाकी जे मेंबर सोसायटी आसा तांकां ज्या पद्दतीन मागीर टूर जाय आनी कितें जाय तें संघा मार्फत दिल्ले गेले वयता. आनी त्याच प्रमाणे एज्युकेशन फंड्स जो आसा तो आमी तेंचे कडल्यान कलेक्ट करता आनी तो एज्युकेशन फंड जो आसा ना पूण हे घेता एन्युअल सबस्क्रिप्शन घेता. एज्युकेशन फंड आशिल्लो पूण आतां हाल्ली हे 2 वर्सांकूच आमकां तो सरकारान बंद केल्लो आसा. लंच टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
नमस्कार. हांव डॉक्टर सोनल सावंत. हांव मडगांवच्यान आयिल्लें आसा आनी आय एम अ आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनर सिन्स लास्ट 20 years. आउट ऑफ क्युरियोसिटी म्हणजे हे सगळे ड्रग्स आमच्या आयुर्वेदान आसाच, पण आमी जेन्ना भायर वतात उठणे मेळटा आमकां किंवा साबण मेळटा तातूंत खुबशी कॅमिकल्स आनी पॅराबिन्स एसिलीक अशें आसतात आनी ते मागीर त्वचेक खूब हानी करतात. म्हणून आउट ऑफ क्युरियोसिटी हांवें ती एक कला म्हणून म्हाज्या खातीर म्हणून हांवें ती जोपासिल्ली आनी हळू आतां बरेचशा ठिकाणार हांवें अशे वर्कशॉप्स घेतात. हाचो फायदो सगळ्या जगाक मेळपाक जाय म्हणून मुख्यतः आमच्या गोमंतकीय लोकांक खातीर, कारण उठणे मेळटा ते भायर खूब तातूंत कितें आसता कितें ना आमकां खबरच ना. अशी म्हाज्या पेशंटाची केस जाली की ते उठणे लायले आनी सगळे ताका रॅश आयले. तातूंत उठण्यान अशी रॅश येवपाचें कांयच आसना, उलट ते सगळे म्हणजे त्वचेच्या स्वास्थ्या खातीरूच सगळे इंग्रेडियंट्स तातूंत आसपाक जाय. पण अशें जालें म्हणटगीर म्हाजी ती क्युरियोसिटी डेवलप जावन मागीर हांवें तातूंत म्हणजे ती सगळे इंग्रेडियंट्स गोळा करून हांवें ते उठणे तयार करून हांव म्हज्या क्लिनिकांत तर दवरतात. म्हज्या पेशंटांक, म्हज्या सगळ्या सोयऱ्यांक, शेजाऱ्यांक हांकां हांव ते दितां. आनी आतां हळू अशें सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हांव सांगता ह्यो गोश्टी की तुमी हे तयार करात आनी तुमी ते लोकांक दियात. म्हणजे आमी स्वता जेन्ना तयार करतात तेन्ना आमकां खबर आसता की ह्या उठण्यान कितें आसा तें, आणि आपूण तयार केल्ली गोष्ट ही सदांच बरीच आसता. म्हणजे आमी बरी त्योच गोश्टी लागीं करतात आनी मागीर तातूंतल्यान नवीन हे तयार करतात. तशेंच उठण्या पासून किंवा आयुर्वेदीक हर्ब्स आसात, मंजिष्ठा किंवा हल्दी, हळद आसा, चंदन, आमचे जे घरान किचनानूच आसात सगळे इंग्रेडियंट्स एवेलेबल. थोडेशे आयुर्वेदीक हर्ब्स अशे मेळून मागीर ताचो साबणा भितर आमी उपयोग करून त्वचे खातीर आमी कशे त्वचेचे स्वास्थ्य दवरपा खातीर, परत मागीर त्वचेचे रोग आसात आमच्या कडेन, त्वचेचे रोगी येतात, सो तांच्या खातीर कस्टमायज्ड अशें आमी ते साबण तयार करतात. कारण बाकीचे साबण वापरले की तांकां परत ते कातीचे जे चामडेचे जे रोग आसात ते त्रास करतात. पूण आमी मागीर तांच्या खातीर म्हणून हांवें ते तयार करपाक सुरू केल्ली. आनी आतां अशेंच म्हणजे ताच्या म्हणजे बरेचशे अशे वर्कशॉप हांव आतां घेता. म्हणजे सगळ्याच लोकांक ताजो तयार करपाक शिकून तांचो बेनिफीट सगळ्याच लोकांक मेळपा खातीर. आता आम्ही पहिले वेळा जर वेगवेगळे पावडरा प्रमाणे तुम्ही म्हणजे करून दाखवले ते म्हणजे गोंयान अवेलेबल आसा? हय, सगळे पावडर्स आतां थोडी आसात जी आयुर्वेदीक वखदां आसात म्हणून हांवें तांकां सांगलें. म्हणजे जे रेग्युलर वापरणारे पावडर्स आसात, आतां सांगलेंच हांवें उदाहरण, जशें चंदन, हळद, कडुलिंब पावडर किंवा संत्र्याचे किंवा लिंबूचे सालीचे, हे एक बरीचशी गोष्टी आमच्या घरान किचनान अवेलेबल असणाऱ्योच गोष्टी हांव सांगतात. थोडेशे हर्ब्स जे आसात आमचे, चुरणां म्हणटात आमी आयुर्वेदीक वनौषधी चुरणां, ती मागीर तांकां सांगलां तुमकां जर खंय मेळना, हिंदू फार्मसीन बी मेळटा, पण मेळना जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं शकता. म्हजे कडेन ती सगळी चुरणां आसताच अवेलेबल. आनी गोंय फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ इज नॉट दॅट फायर अवे. म्हणजे आख्खी गोंयभरांत तुम्ही आता मेरेन लोकां मेरेन पावता? बऱ्यापैकी म्हणजे ऑलमोस्ट आय थिंक 20+ वर्कशॉप्स सगळीकडे जाल्ले आसात. सोप प्रिपरेशन एज वेल एज हर्बल कॉस्मेटीक प्रिपरेशन वर्कशॉप अशें हांव ते घेता. म्हणजे सगळे आमी म्हणजे बायलांनी, मुख्यत्वे बायलां खातीर अशें, म्हणजे बायलांनी कशें आपल्या स्किनीचे, केंसांचे, आपल्या स्वास्थ्याची काळजी घेवपाक जाय. कारण बायलां सगळ्यां खातीर सगळें करतात, पण आपल्या स्वता खातीर मात केन्नाच काय करपाक सोदना. सो तांच्या खातीर तो एनकरेजमेंट एक म्हणून हांव ते तांकां सांगत आसता. म्हणजे तुमकां भायरूय वचून काय घेवपाक नाका, तुमी किचनान आसतात, तुमच्या किचनानूच सगळें तें आसा. फक्त तुमकां कितें खबर आसपाक जाय न्ही, प्रमाण खबर आसपाक जाय की खंयचे द्रव्य घेवपाक जाय आनी ते खंयच्या प्रमाणान घेवपाक जाय. इतलें कळ्ळें न्ही जाल्यार सुद्दां मागीर तांकां ते बऱ्यापैकी क्लिक जाता आनी दे आर लायक, म्हणजे म्हाका खूब बरे फीडबॅक्स तशे आयिल्ले आसा म्हणजे आफ्टर द वर्कशॉप, की आमकां खूब बरो आसा. म्हणजे प्रत्येक फावट वता थंय मागीर ग्रूप करप जाता. म्हणजे तांकां एक्चुली उत्तर दिवप इतलें फास्ट जायना. एकदां 1-2 दीस सुद्दां वता तांकां, म्हणजे तांचे क्वेरीज आसात ते एटेंड करपाक, पण खूब बरो रिस्पॉन्स आसा.
हांवें आकाश कंदील मांद्रे आमच्या पंचायतीकडे आहलो पंचायतीन आहलो तेन्ना हांवें वस्त्रा पासून केल्लो. म्हणजे म्हाका ही पयलीं पासून आवडत नसली. म्हणजे हेचे म्हणलं म्हाका एक तरी कोणी तरी सुचयलें काय तरी तूं दांत म्हण सांग हांवें तर चल तो वस्त्रा पासून तरी तूं कर. मग मी एका रातचे म्हाका रात्री 9 सांगले तेन्ना मी सकाळी तयारी केली आणि मी हें केलें. तेन्ना आतां त्याच्या फुडें आतां म्हटलं आमी व्हरोन पळोवया. म्हणजे प्रायजा खातीर अशें येवंक ना पूण एक उमेद. आनी आतां आमकां मागीर सांगलें मॅडमीन काय तर तुमी दोगांय जाणां मेळून तुमी सगळीं जाणां करा म्हणून आमी दोगांय जाणांनी तयारी केली आणि हे आमी आकाश कंदील तो हेचो आमी केलो. माडाचे सगळे किसोळ लायली आणि कित्याचे सगळे नाल्लाच्या बोण्याचे हे लायले, सुपारी लायली. अशें लावन आमी सगळे आमची जशें जिवनाची आमची उमेद कशें इतकी उमेद आमी खूब बरें दिसलें जिवनाक. आकाश कंदील म्हणजे आता स्पर्धा आसा म्हटल्या उपरांत फुडें सरपाकूच जाय न्हू, ते खातीर आमी गेली आकाश कंदील स्पर्धेक. पळय सोण्णाचो जूट यूज केला, सोण्णां यूज केल्या, माडाची पानां यूज केल्या, हीर यूज केला, मागीर ते बांबूचे काटयो असतात ते यूज केले आणि नाल्लांची फुलां यूज केले. ना हांगात येवन केले आणि फर्स्ट टायम ते म्हजे हो प्रयोग ह्यो फर्स्ट टायम. हय आसलो बेगीन करूंक जाय न्हू. हय सारकें कंप्लीट 1.5 वर तितलोच. फर्स्ट म्हटल्यार म्हाजे ते एक तर टायम कमी आसलो आणि टार्गेट म्हाजे कडेन मातसो तो चड हे आसलो की कंप्लीट जातलो व ना तितल्या टायमार तो टेंशन आसलो आणि तेका चड काम आसलें सो तितून हार्डवर्कूय म्हाजो चड जालो. हय टोटल तशें पळोवंक गेल्यार 5 वरां तर सारकी जाय पेशन्स काडून ताका ते काम करतले जाल्यार. कित्याक ते मटेरियल रेडी करपाचें आसता, मागीर तेजे उपरांत ते कितें क्रिएटिविटी आहा ती आसा भितर, मागीर तेजे उपरांत मागीर पळोवया की कशें कितें जाता. सो विदीन 5 hours जातात ते. आयज तुम्ही ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाली, कसो एक्सपिरियन्स आसलो? सगळे तुम्ही जे वस्तू लागतात ते कशे हाडले, खंयसून हाडले? ते सगळे आमच्या घराकडे अवेलेबल आहा, त्याच्या खातीर बरें पडलां. आमी एकूय विकती अशें हाडूंक ना, आमी घरगुतीच सगळें केलां. कसो कितें कंदील तुमी आतां तयार केला? ह्यो आमी चुट्टाचो केला, चुट्टा प्लस तेचे हीर लागले आमकां, सगळे चुट्टा पासूनच केला सगळं, फूल चुट्टा पासून. कितलो टायम लागलो? एक 1-1.5 वर लागले करून. सगळें केला करून? ना तेंच्यानी आमचो कॉम्पिटिशनाचो ऑलरेडी म्हाका 3rd प्रायज मेळ्ळा हेका मांद्रे मतदारसंघात. कळ्ळें न्हू? ते हांगासर तेंच्यानी सांगलें तसोच हाड म्हणा, केल्लो असलो तोच घेवन यो. हय ओके. सो तुम्ही जेन्ना केल्लो पळय तेन्ना कितलो टायम? थंयसर म्हाका 1 वर लागलें. 1 वर मीटिंग तुम्ही थंय हांवें सगळें थंयच करून काडलेलें, एकट्यानूच काडलेलें. हय कितें म्हणजे स्टिक करपाक कितें यूज केला? हे आमचे फॅबी बॉन्ड, गम आणि ग्लुगन तेतून नाल्यार बाकीचे हेतून दसना ते तशें. पार्टिसिपेंट जावपाचें कित्या खातीर दिसलें की बाबा करपाचें आनी पार्टिसिपेंट? एक म्हणजे कशें घरान बसून आसता मेन म्हटल्यार भायर सरना, ते म्हटल्यार एक जावपाचें करया, कितें मेळटा जाल्यार मेळटा तशें काय म्हणून ते घेतलेलो. 3rd प्रायज मेळ्ळें, खूब खूश जालें. म्हणून परतून येयल्या परतून हांगासर. जेन्ना पयलीं तुमी कॉम्पिटिशनाक भाग घेतलो तेन्ना आपणाक प्रायज मेळटलें? ना ते एक अंदाजात म्हणून केल्लो हांवें तो, जे मेळपाचे अशें आसले मनान, पण आसूं खूब जाणांचे आसले न्हू, बरे दिसताले, कात्याचे आसले, मागीर सुमाचे आसले, जशे खूब तरेचे आसले. म्हणून मागीर म्हटलें कितें आसूं मेळ्ळें जाल्यार मेळ्ळें, ना जाल्यार ना, तशें कांय ना. म्हणून योगेश्वरी पेडणेकर, पालिया, हरमल पालिया. तुम्ही जेन्ना आकाश कंदील करताली आमी तेन्ना पळयली तुमकां इतली उमेद आसा की म्हणजे हांगासर आकाश कंदील दिया म्हणून सांगलें तरी आपलो आकाश कंदील कंप्लीट करच्या पयलीं आपूण कशें दिवचें ना, ही तुमची जिद्द आशिल्ली. पूण हांवें खरें म्हणचें जाल्यार हांवें स्वतानी तो बडयाचो रेडी करून हांवें केला आनी तरी आसतना आनिकूय रेडी करपाचें आशिल्लें. म्हाका खबर ना म्हाजे पार्टनर कोण ना जालो, हांव एकटें म्हणटकूच हांव कितें करतालें, पूण कुठ्ठाळच्यान मुद्दम हांगासर येयला आनी तेरूच मोदका खातीर आयिल्लें हांगासर. आनी सेकंड टायम मुद्दम येयला कुठ्ठाळच्यान हांगासर आनी हांव कशेंय तरी हांव करतलेंच म्हणून. पूण हांगासर येयले जाल्यार सगळ्यांनी रेडी सगळें करून हाडिल्लें न्ही, म्हाका खबर ना.
जाल्यार हांवूय ते ग्लुगन बी सगळें घेवन येवपाचें. पूण कितें आसता हे एका न्ही नॅचरल आसता कितें आसता पळय तेच वापरतात. पूण हांगासर अशें आसा सगळें करून घेवन येयल्यार उपकारतालें. म्हाका खबर नाल्यार हांव पास जावपाचें म्हाजें म्हणून म्हाजें इनकम्प्लीट उरलें निमाणें टायम ना म्हणून. हांव एकटेंच म्हाज्या बरोबर कोणी येत नाल्यार कोणाकूच ना जाल्यार हांव कितें करूं. पूण म्हाका जाय आसलें हांव करतलेंच म्हणून केली. हे पळय हे मेळ्ळा म्हाका प्रायज कसलोय तरी. सुचित्रा प्रकाश लोटलीकर कुट्टाच्यान आयला. आनी म्हाजो यूट्यूब आसा ग्रॅनी शो म्हणून आनी सुचित्रा लोटलीकर म्हणून आसतलें ग्रॅनी शो तशें म्हणून हांव सगळ्या हितूनी पयलीं म्हाका कुट्टाळे प्रायज मेळ्ळ्या. रांगोलीक एकाच हांव प्रायज घेत आसता. आतांय म्हणटली म्हाका परत प्रायज घेतलो. प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
सो मॅडम आता तुमचें घर पयलें म्हणजे ल्हानपणापासून आमी अशें जशें हांवें म्हटलें की वडा कडेन येयलें म्हटल्यार एक वड आमकां दिसतालो सदांच आनी एक ल्हानपणान आमकां सांगप की हें वर्षा उजगांवकरांचें घर म्हणून. पण फायनली आयज हांवें पयलें सगळें तुमी आमकां दाखयलें. घरा पासूनच सुरवात करया मॅडम. कितें यादी आसा आनी आयज तुमी जेन्ना उजगांवां येता तेन्ना कितलो सिग्निफिकन्स आहा ह्या घराक तुमच्या मनान? सिग्निफिकंट म्हणजे म्हजें अस्तित्व जें आसा तें घरा पासून आसा. आणि कितें म्हणटा तो हो जो वड आसा इतल्या वर्सां पयलींचो म्हणजे तो एका भूतकाळान आपल्याक व्हरता. ताका बारजन म्हणटात ह्या वाड्याक. खरें ते 12 जण पूण ते 12 जण ताजो अपभ्रंश जावन ते 12 जण अशें जाला. तर ते 12 जण आनी हे वडाचें झाड हे सामकें लँडमार्क आशिल्लो आमच्या घराचो. एड्रेस सांगतली जाल्यार आतां कशें तुमचे कडेन गुगल मॅप आसता तर पयलीं पासून आमचो एड्रेस हो गुगल मॅप आमचो. तर ताचेर कोणाकय कोण चुकूंक शकना. म्हणजे वडाचें झाड तें आसा ताच्या समोर आसा तें म्हजें घर. तर म्हाका ह्यो सगळ्यो यादी आसा आनी हे आमच्या घराक आतां म्हणजे सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका दिसता 101 वर्सां जालीं. म्हणजे एक सँक्च्युरी पार केल्या. तर हे एक एन्शंट अशें घर जालें. आमचेंच न्ही म्हाका दिसता उजगांवकारांचे हांगा 4 घरां आसात. म्हणजे वाड्यार उजगांवच्या वेगवेगळ्या वाड्यांचेर. देवूळ वाड्याचे थंय उजगांवकारांची 2 घरां आसात. भास्करबाब उजगांवकर आणि त्यांचे ते सकयल दुसरे उजगांवकर आसात ते वारशी आमचे ते दायजी. तर तांची सगळ्याची घरां. तर ह्यो सगळ्यो यादी इतल्यो एकठांय जातात की खंयच्यान सुरवात करप खंयच्यान हें करप म्हाका कांयच कळना. पूण म्हाका इतली याद जाता की पापा म्हजो मिनिस्टर आशिल्लो स्वर्गीय अच्युतराव उजगांवकर. म्हणजे गोंय स्वतंत्र जाल्ल्या पासून तो राजकारणांतच गेलो. भाऊसाहेब बांदोडकरान ताका राजकारणांत हाडलो. पूण त्या खातीर आमी कॅपिटलानूच रावली. आमी पणजेनूच रावली कित्याक ताका ती गरज आशिल्ली पॉलिटिक्सान तो आशिल्ल्या कारणान. पूण म्हजें मन सगळें आसा तें हो जिव्हाळ्याचें स्थान म्हजें उजगांव. तर म्हजें मन सगळें हांगाच आसतालें. केन्ना सुटयो पडटल्यो मे म्हयन्याच्यो केन्ना दिवाळेच्यो सुटयो पडटल्यो आनी हांव हांगा येवन रावतलें. म्हजो आजो जो आसा काशीनाथ उजगांवकर तो म्हज्या बापाचो बापूय. तो म्हणजे तो आमचो तो मोठो पुरुश जालो. ताजे नंतर पयलींचीच ती हिस्ट्री सगळें तो मोठी फॅमिली ट्री आसा. पूण काशीनाथ उजगांवकर हो आमचो ओरिजिनल म्हणजे तुमचो एक कितें एक पुरुश घराचो. ताका आमी बाप्पा म्हणटालीं. आनी बाप्पाचें म्हजेर खूब प्रेम कित्याक हांव पयलें नात म्हज्या व्हडल्या चल्याची चली. ते विशेष कौतुक आणि लाड सामकें लाड. आनी तर म्हजे काका नंदकिशोर उजगांवकर नंतर मोहन उजगांवकर सुरेश उजगांवकर हे म्हजे काका आनी 2 आत्या म्हज्यो. त्या दोन्ही आत्यांचें लग्न घाटार जाल्लें बेळगांव आनी सुपा. आतां सुपा ना आतां रामनगर. तर आमी बेळगांवा वतालीं. तर त्यो सगळ्यो यादी येतात म्हाका. आनी दुसरें म्हणजे काशीनाथ उजगांवकर जो बाप्पा म्हजो आजो ताजो सख्खो भाव जो आसा तो गोपाळ उजगांवकर म्हणून. तांचें घरय बी कुशीन. पूण मूळ जें घर आसा तें पयलें हेच बांदून जालें. आनी ताज्या नंतर तांणी तें वाडयलें बी. आनी तांचे ते बरेच म्हणजे चुलत भाव तुषार उजगांवकर रंगनाथ उजगांवकर ते बी सामील वाडटा तशें एक हय. तर ते आसतालेच. आनी जेन्ना आमी गणपतीक आनी दिवाळेक हांगा येतालीं तेन्ना म्हज्या बाप्पाक जाय आशिल्लें की तो सदांच म्हणटालो पापाक म्हज्या आरे ताका रावनी रे तूं ताका कित्याक भरता. तर पापा म्हणटालो चला जालें दिवाळी जाली चला घरा या. हांव रडटालें ताज्या फाटल्यान वचून की म्हाका हांगा रावूं जाय. मागीर म्हजो बाप्पा फुडें येतालो. तो म्हणटालो तूं ताका कित्याक व्हरता तूं ताका हांगाच दवर. आनी बाय म्हणजे म्हज्या बापायची आवय बाय आनी बाप्पाच्या आजी म्हणजे हांगची आजी बापाय कडली. तर ती बाय सुद्दां खूबच रत्नाक्का म्हणटाली ताका सगळी. ती नाडकर्ण्यान तिच्या आजोळ म्हणजे म्हज्या बापाच्या आजोळ नाडकर्णी म्हणजे सांखळेक. तर थंय म्हाका व्हरताली. तर ते कितें आसा बाय आनी बाप्पा म्हजी सामकी लागीं आशिल्लीं. आनी तांचे कडेन हांव हक्कान सामकें सगळें उलयतालें. पापाचो म्हाका खूब वचक दिसतालो. तर म्हाका उजगांव म्हणजे तेन्ना सुटी याद जाता. दिवाळेची सुटी गणपतीची सुटी आनी कालो उजगांवचो हे म्हाका सामकें एकदम म्हणजे हय म्हणजे तकली अजून आहा खबर आसा ल्हानपणांतल्यो यादी इम्प्रेशन केन्ना आय यूज टू लूक फॉरवर्ड म्हणटा तशें काल्याक सामकें काल्याक वचप काल्याची नाटकां पळोवप कित्याक म्हजो अभिनयान म्हाका रुची आसताली. त्या खातीर काल्यान ते जे नट आसताले तेन्ना ते खूब अशे रंगून बी दशावतारी कालो जाता मोचे वाडकर हय. आनी तेन्ना ते अशे नाटकान काम करताले तेन्ना म्हणजे तेन्ना जागो पकडूंक सगळीं वतालीं थंय.
आणि थंय म्हणजे न्हिदपाकच जवळ जवळ 4 वरांपर्यंत ती नाटकां चालप संगीत आणि तेन्ना ते पयलीं अशी सामकी टवटवीत जावन सगळे बसताले मागीर हळू हळू मानो मोडटाल्यो अश्यो 12-1 तेन्ना ते नट आपले व्हडल्या व्हडल्यान लायनी उलयताले आपल्यो पूण आमी न्हिदतालीं सगळीं म्हणजे न्हिदपाकच सगळे वताले तर अशा तरेन कालो जातालो पूण ते खाजे खावप रेवड्यो खावप वातावरण सगळें वातावरण तर अजून म्हाका त्यो उजगांवच्यो यादी आसात नंतर नरकासुराची हांगच्यान मिरवणूक वचप नरकासूर म्हळ्यार म्हाका भयंकर इतलो भंय दिसतालो ते जे वाजताले ताजे ते तो ढोल आनी हे आनी तो असो मोटरसायकलीचेर घालून ताजी अशी वरात काडली वताली आनी तेन्ना म्हजी काकी म्हणटाली पळय नरकासूर आयलो तूं बेगीन न्हीद अशें बी तर ते त्यो सगळ्यो यादी येतात. मॅडम तुमचे मूळ करियर क्षेत्र म्हणजे अभिनय हय सो म्हणजे तुम्ही खूप इंटरव्ह्यू दिल्या म्हणजे आम्ही तरी आता पूण तुम्ही खूप अशो व्हडल्या व्हडल्या चॅनलाक इंटरव्ह्यू दिल्या आम्ही ऐकल्या पूण तरी सुद्दां म्हाका विचारपाक जाय म्हणून हांव विचारता कशी सुरवात जाली अभिनयाची. म्हाका दिसता हांगच्यानूच सुरवात जाली आसतली जो कितें अभिनयाचे गूण म्हज्यान आयले ते हांगच्यानूच आयले ह्या मातयेंतल्यान तेंच हांव सांगता न्ही ते काल्याक बी जे नट पळयताले म्हाका अशें दिसतालें म्हाका थंय रावंक जाय म्हाका त्या स्टेजीर काम करूं जाय आय वॉन्ट टू बी देर अशें म्हाका दिसतालें तेन्ना सुद्दां. केन्ना तुम्ही सांगलें की बाबा म्हाका घरान खास करून तुमच्या बाबांक म्हाका जर जितलें खबर आसा तितलें की तुमचे बाबा एक सामके स्ट्रिक्ट आतां कितलें खबर खरें म्हाका खबर ना तें तुमीच सांगपाक शकता आनी तेंचो तो पेहराव तेंची वागणूक स्वभाव सुद्दां एक स्ट्रिक्टनेस म्हणटा तसो आसताच न्ही तो घरान सो मागीर हें फील्ड म्हाका दिसता त्या वेळार सुद्दां एक अजाप कशें जातलें सगळ्यांकूच की वर्षा उजगांवकर म्हणजे तुमी हो मार्ग किंवा हें करियर निवडटा म्हणून सो ती कितें चॅलेंज बी आशिल्ली कन्विन्स करप पडटालें किंवा अशें बी. हय म्हाका तें चॅलेंजींग दिसतालें तेन्ना कित्याक म्हजो केन्ना कितें आसा पयलींचो जो काळ आशिल्लो तो वेगळो आसतालो आतां कशी चलयो किंवा चले आपल्या आवय बापाय बरोबर एकदम फ्री असतात तांकां ते मित्रशे दिसतात तशी परिस्थिती पयलीं नाशिल्ली बापूय हो बापूय आवय ही आवय पूण बापूय चड करून म्हणजे असो स्ट्रिक्ट जाचे कडेन आपूण नजरेक नजर घालून उलोवंक शकना असो आणि म्हजो बापा तर खूबच स्ट्रिक्ट म्हणजे ताणें अशें की चलयांनीच न्ही भुरग्यांनी अमूक एका शिस्तीन रावंक जाय तांणी व्हडल्यान उलोवं नये तांणी मातशें आवाज मोठो जालो की व्हडल्यान तो करतालो कोणाचो आवाज जालो व्हडल्यान त्या खातीर हांव सगळें म्हजें उलोवप बी एकदम हळू सामकें कितें सांगतलें जाल्यार हांव म्हज्या आवयक सांगतालें की पापाक अमूक अशें अशें सांग किंवा बापाक सांगतालें किंवा बायक सांगतालें की पापा कडल्यान म्हाका अमूक अमूक गोश्ट जाय ती चड लागींची आशिल्ली ती म्हाका चड लागीं दिसताली पापा कडेन म्हाका आनी पापा म्हजो पॉलिटिशियन आशिल्ले कारणान तो खूब दौरे करतालो आनी आमी आल्तिनार रावतालीं आतां ज्या CM ज्या बंगल्यान रावता थंय आमी रावतालीं महालक्ष्मी न्हय महालक्ष्मी थंय पापा रावताले हय पापा रावतालो आतां तो कसो फक्त CMाकच दिल्लो वता त्या खातीर अशें सांगप की म्हाका अभिनयान रुची आसा म्हणजे पापान केन्ना येवजूकच नासतालें की म्हाका अभिनयान कितें रुची आसतली आनी रुची आसप बरें आसा पूण तातूंत एक करियर करूं जाय हें करियर करप एक गोश्टच वेगळी आशिल्ली तेन्ना कितें कोणीय करियर म्हणजे एक दोतोर जातलो इंजिनियर जातलो लॉयर जातलो म्हळ्यार अभिनय म्हणजे कितें अभिनय करूं सोदता तें बी हिरोईन अशें त्या काळान म्हणजे हय एकदां म्हज्या आवय कडेन कोण मैत्रीण आयिल्ली कोण तरी च्याक तर ताणें सांगलें वर्षा 10वी नंतर कितें करता म्हज्या मान सांगलें तें हिरोईन जावंक सोदता हिरोईन तूं हिरोईन जावंक सोदता अशें म्हणजे दीस वॉज अ रिएक्शन त्या काळान तुच्छ लेखप किंवा एक वेगळे नजरेन पळोवप तुच्छ अशें म्हणूं येना पूण थोडे मातशे आउट ऑफ द बॉक्स हय आउट ऑफ द बॉक्स म्हणूं येता हय म्हणजे इट वॉज अनथॉट ऑफ म्हणजे कोणें येवजूकूच ना की अशें हांव वर्षा हें जातलें किंवा तांकां अशें दिसता आसतलें की ते हौशी कलाकार इतले पुरते उरतले ते अशें थोडे दीस मातशें एक हाजे स्टेजीर काम केलें मागीर हौस भागली मागीर लग्न जालें संवसार केलो वगैरे अशी अपेक्षा सगळ्यांची आनी तातूंत कांय चूक ना ती प्रत्येक चलये कडेन किंवा चल्या कडेन अशीच अपेक्षा आसता न्ही पूण म्हाका तें करियर करूं जाय आशिल्लें म्हाका स्वप्न दिसतालें की हांव मुंबय वतलें कित्याक तेन्ना हेडक्वॉर्टर खंयचें मराठी सिनेमाचो एक कोल्हापूर मुंबय आनी मुंबयच म्हणजे तुमकां मेजर पर्यायच नाशिल्लो तर कला अकादमी जी आसा गोंयची ती म्हाका खूपच गाजता तो वेगळो विशय सांगा अच्छा तो एक राजकारणाचो विशय आसूंक शकता पूण म्हजो कलेचो विशय आशिल्ल्या कारणान कला अकादमी जी आसा ती आमच्या सारक्या जी त्या वेळेला होतकरू जे अभिनय करपी हे करपी तांकां ती खूब बरी पडली कला अकादमी आणि ती सुरू कोणे केली ते स्वर्गीय दामू केंकरे हो ताजो एक शिल्पकार तर तेन्ना म्हाका कला अकादमीन आमी खूब नाटकां केली आनी कला शुक्लेंदू नांवाची एक संस्था आसा गोंयान जाचे सामके फावंडर मेंबर म्हणटा तशे डॉक्टर अजय वैद्य डॉक्टर अभय वैद्य
नंतर डॉक्टर विजय थळी हे ताचे फावंडर मेंबर, आणि सुखटणकर म्हणून आशिल्ले ते फावंडर मेंबर. तर ताणी आतां आय थिंक ही इज नो मोर. तर त्या काळान ताणी म्हाका खूब असो म्हणजे म्हजी मां जी आसा म्हणजे आवय ताजे कडेन हांव खूब अशें हें करतालें म्हणजे शी वॉज माय कॉन्फिडंट. म्हणजे ताका सांगप की म्हाका अशें जाय म्हाका तशें जाय. तर म्हजी मान म्हणलें बरें आसा हांव. मागीर ताणें म्हाका बालनाट्यान घालपाक सुरवात केली. तर बालनाट्य हांवें केली कला शिवलिंदूर बरोबर. आणि फुडें वचून मागीर हांव हिरोइनीची काम केली. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल हाजें अंधार माझा सोबती, रत्नाकर मतकरीचे महापूर सतीश आळेकराचें, किंवा विवा शिरवाडकरांचे एक होती वाघीण, आणि महापूर आणि अंधार माझा सोबती हातून म्हाका मेडल्सां बी मेळ्ळी. म्हणजे कला शुक्लेंद्रू खातीरूच कामां केली तुम्ही? हय, कला शुक्लेंद्र अमेचर्स नाट्य सर्ती जातात त्यो, नाट्य सर्ती जातात त्यो कला अकादमीन, अगट बी त्यो. अगटान हांवें हें केलें. आणि त्याच्यानंतर म्हणजे बरीच चर्चा जावं लागली गोंयान बी की वर्षा उसगांवकर बरें काम करता, हें करता. पेपरार बी बरोवन आयले तेन्ना म्हाका ताजें अप्रूप की पेपरार म्हजें नांव आयलें बी म्हणजे खूब मोठी गोश्ट अशें. म्हणजे ताजी कात्रणां काडून दवरप, फायल करप अशें बी. तर मागीर आणि अशें करता करता म्हाका अशें दिसलें की आतां हांव हांगाच कितले दीस काम करतलें. आय वॉन्ट अ बिगर ऑडियन्स. जाताच तें प्रत्येक कलाकाराक जाता की तुका कलाकार आणि म्हाका स्क्रिनार काम करपाचें आशिल्लें. म्हाका सिल्वर स्क्रीन म्हाका खुणायतालो. हय, खुणायतालो. आणि म्हाका अशें दिसतालें हांवें सिल्वर स्क्रिनाचेर वचूंकूच जाय. आणि मागीर एक एक करून म्हज्या आय वॉज लकी की दामू केंकऱ्या खातीर हांव फुडें आयलें आणि ताणें म्हाका कार्टी प्रेमात पडली ह्या नाटकान घेतलें. आणि कार्टी प्रेमात पडली खातीर म्हाका ब्रह्मचारी नाटक मेळ्ळें. ब्रह्मचारी पासून म्हाका गम्मत जम्मत मेळ्ळो सिनेमा जो सचिनान डिरेक्ट केल्लो. त्या खातीर एकार एक अशें जायत रावलें. मागीर आमी तें सगळें पळयलां तुमचें? हय, तें सगळें जालें. पूण मूळ म्हणजे म्हजें ल्हानपण जें आसा तें हांगा सामकें. आनी तुळशीचें लग्न बी जातालें. ही फाटल्यान तुमी तुळस हांगा पळयतात थंय तुळशीचें लग्न जातालें. मागीर हांगा पोरसूं आसतालें फाटल्यान, थंय मागीर घोटां बी जमवप, ती खावप. टिपिकल सगळें आमी ल्हानपणान जें केलां सगळें तुम्ही केलें. आणि म्हजो जो सुरेश काका आशिल्लो ताका झाडाची खूब आवड आशिल्ली. ताणें हांगा खूब झाडां लायिल्लीं. एक दीस हांवें ती सगळीं काडलीं बी. आणि मागीर ताणें म्हाका खूब तापयलें. आणि म्हज्या काकाक हांव खूब भितालें. तातूंत नंदकाका जो आशिल्लो तो खूब मायल्ड, म्हणजे तो म्हाका खूब उपुरबाय करतालो. ताजो म्हाका भंय दिसनाशिल्लो. पूण मोहन काका आनी सुरेश काका हांचो म्हाका खूब भंय दिसतालो. ते अशें म्हणजे कितें चल्लां, तूं अभ्यास बरो चल्ला काय ना, तूं अभ्यासाच्यो बी गोश्टी करता म्हाका भंय दिसतालो. कित्याक मॅथमॅटिक्स हो म्हजो सामको वीक विशय आशिल्लो. फिजिक्स केमिस्ट्री म्हजें केन्ना जमुना. म्हाका आवडतो विशय आशिल्लो म्हजो इतिहास, हिस्ट्री, नंतर भाशा, लँग्वेज म्हाका खूब आवडटाली. आणि म्हाका खूब आनंद जाता की म्हज्या पापान म्हाका इयत्ता 1 ते 4 मराठीन शिकयलें. त्या उसगांव शिक्षण तुमचें खंय जालें? म्हजें शिक्षण जालें मुष्टिफंड संस्थेन. हय, पणजे. आणि मागीर 4थी मराठी तुमी? हय, मराठी. आणि आग्रहान, वडिलांच्या आग्रहान? हय हय, सामकें. म्हाका तेन्ना काय म्हणजे इंग्लीश एकय विशय नासतालो आमकां. म्हणजे इंग्लिशीची ओळख म्हाका जाली ती फक्त 5th स्टँडर्डान पिपल्स हायस्कुलान. तर म्हजो पापा सुद्दां पिपल्स हायस्कुलाचो एक्स स्टुडंट आनी इनफॅक्ट ही वॉज अ टीचर देर. त्या खातीर हें सगळें जालें. पूण उसगांवच्या आनी हांगा समोर जें आसा न्ही थंय एक मायनींग तेन्ना खूब जोरान चलतालें. तेन्ना ते सगळें हांगा वजन कांटो आसतालो हांगा. ताका आमी कांटो म्हणटालीं, काट्यार अशें. म्हणजे एक बारजन किंवा काट्यार अशें. तर तो हांगा ते सगळें वजन करपाक येताले. तर हांगा इतली तांबडी माती जमा जाताली. म्हणजे हांगा उसगांवा येतकीर सामको धुल्ल आसतालो खूब. पूण तें म्हाका इतलें आवडटालें तें वातावरण. म्हणजे ह्या वातावरणान हांव खूब रमतालें. आणि कितें आशिल्लें, आमच्या घरान हांव सगळ्यान व्हडलें. म्हणजे ल्हान ल्हान भुरगीं नासतालीं ती खेळपाक हांव ते शेजारा आमच्या दुसऱ्या काका बरोबर वतालें. म्हणजे जे गोपाळ बाब उसगांवकर आसात तांचे जे भुरगे आसा सगळे भाऊ आतां ना ते सगळे. कांतू म्हणून उसगांवकर, ते तुषाराचे आतां जे चेअरमॅन आसात सर्वोदयाचे हाजे ते ताजे. आणि सर्वोदय हायस्कूल हे आज हांवें ताका भेट दिली. हे एक जिव्हाळ्याचो स्थान. कित्याक पापान तेन्ना जीव ओतून तयार केल्ली वास्तू किंवा एक संकल्पना आशिल्ल्या कारणान बऱ्योच गोश्टी सोप्यो जाल्ल्यो. म्हणजे इतल्यो सोप्यो न्ही पूण तरी सुद्दां एक सरकारान आसतकीर मातशें बरें पडटा, मातशें सोंपें जाता. तर त्या खातीर सर्वोदय शिक्षण संस्था तेन्ना स्थापना जाली. आणि तेन्ना पापा म्हणजे अच्युतराव उसगांवकर, तशेंच नंदकिशोर उसगांवकर, मोहन उसगांवकर हांणी मेळून ती संस्था स्थापन केली. आणि अजून लोक आशिल्ले उसगांवचे ज्यांची सगळ्यांची नांवां आतां म्हाका पाठ ना. पुराव्यांक घेवन ती संस्था उबारली तांणी. हय,
आणि त्याच्यानंतर ती अजून चालू असा. इनफॅक्ट ताज्या आता इथले तो वटवृक्ष झाला अशें म्हणजे हरकत ना म्हणपाक. एक इवलचे रोप लावी येले द्वारी तयाचा वेलू गेला गगनावरी. अजून तो गगनाचेर वचपाचो आसा पण तरी सुद्धा ते एक ल्हान रोपटे लायिल्ले त्या दिशेन प्रवास चालू आणि ताका म्हाका अशें दिसता की गिरीश उसगांवकर जो आसा नंदकिशोराचो चलो तो आपले सगळो व्याप सांबाळून तो स्वताचे पयशे घालून सुद्धा हांगा काम करतात सगळे. आणि अर्थात MRF सारखे संस्था आसा किंवा PNG सारखी हांणी सुद्धा खूप हातभार लायिल्लो आसा शाळेक. आणि तशेंच तुषार उसगांवकर जे गोपाळ बाब उसगांवकर हांचे नातू ताणी सुद्धा तो आता चेअरमॅन आसा, गिरीश सेक्रेटरी आसा. तर आज हांवें ताका भेट दिली इतल्या वर्सां नंतर, म्हाका दिसता 40 वर्सां नंतर. तर ह्यो सगळ्यो यादी उसगांवच्यो म्हाका खूब आसात. मॅडम आता तुमी इतलें करियर केलें, सक्सेस तुमकां मेळ्ळें, कितें अशें रिग्रेट बीन आसा काय ना? रिग्रेट एक आसा की हांवें शास्त्रीय संगीत फुडें कंटिन्यू करूंक जाय आशिल्लें, शास्त्रीय नृत्य फुडें चलोवंक जाय आशिल्लें. तर तें थोडो रिग्रेट आसा. म्हाका अशें दिसता की आज जर हांवें शास्त्रीय नृत्य म्हजें चालू दवरिल्लें, कथ्थक शिकतालें हांव तेन्ना, आनी किंवा हांव शास्त्रीय गायन चालू दवरिल्लें, पंडित सुधाकर करंदीकर म्हजे गुरू, जाल्यार आज हांव स्वतंत्र गायनाचे थंय म्हणजे हें करूंक शकतलें आशिल्लें. म्हणजे कार्यक्रम स्वतंत्र गायनाचे, म्हणजे एक शास्त्रीय किंवा उपशास्त्रीय, हय एक शास्त्रीय शुद्ध गायक किंवा उपशास्त्रीय हांव आज एक कॉन्फिडन्सान हांव गावंक शकतलें आशिल्लें. ही तुमची ल्हानपणांतल्यानूच आवड न्ही गायनाची? हय म्हजी ल्हानपणांतल्यानूच आवड. ते सदांच एक ही खंत उक्ता जोपासली हांवें. फुडें चड ताका आकार दिवपाक मेळूं ना. हय ताका शकूना हांव आकार दिवंक. पूण आतां हांव शास्त्रीय गायन शिकता परत एकदां. म्हणजे इट इज बेटर लेट दॅन नेवर. आतां हांव स्वताच्या आनंदा खातीर शिकता. हांवें शास्त्रीय नृत्याचे सुद्दां जॉयन मदीं मदीं हांव वतां कथ्थक शिकपाक सुद्दां. बिरजू पंडित बिरजू महाराजाची एक शिष्य आसा चौधरी म्हणून, तांचे कडेन हांव वतां अधून मधून. तर ते तो कित्याक हांव एक नृत्यांगना, म्हाका एक नृत्य कौशल आशिल्लें म्हज्यान. आणि म्हजे बरीच नृत्यां जीं आसात हाजेर सिल्वर स्क्रिनाचेर ती गाजिल्लीं आसात. मनमोहना तू राजासा स्वप्नातला, किंवा मला परीचे पंख मिळाले, किंवा हय बीन बजाता जा सपेरे बीन बजाता जा, दूध का कर्ज सिनेमांतले, शिकारी सिनेमान आसा. प्रत्येक हातून म्हाका नृत्य आसतलेंच म्हणजे. आणि तेन्ना नृत्य प्रधान खूब गाणी म्हाका मेळ्ळी. तर खंत दिसता ही की हांवें शास्त्रीय गायन करूं जाय आशिल्लें. तें केल्लें जाल्यार आज वेगळो एक आयाम मेळटलो आशिल्लो, एक वेगळो कॅनवस, एक नवी एक वळख किंवा एक ताका पैलू म्हणूं येता. पैलू करेक्ट तुमकां आनी भितर एड ऑन करपाचो तुमच्या व्यक्तिमत्वान. म्हाका अशें दिसता तो पैलू मातसो हे. आतां जरी हांवें शिकलें, ल्हानपणा पासून जो ट्रेन करप आसता आवाज, तो जावप मातशें मुश्कील आसता. हय तो मातसो कठीण. कित्याक रियाज हो एक तपश्चर्याच. बरोबर, सारकें सारकें. पण म्हणजे आमी जेन्ना ल्हान आशिल्ले तेन्ना दर आयतारा सह्याद्रीचेर पिक्चरां लागतालीं 4 आणि आमी ती सारकी वाट पळोवप केन्ना येतलो आयतार, आमी केन्ना टीव्ही मुखार बस. आनी तेतून हमखास एक चेहरो आमकां दिसतालो तो म्हणजे तुमचो, म्हणजे लक्ष्मीकांत बेर्डे, अशोक सराफ, तुमी. हे चेहरे म्हणटा ते सामके एक हें, तेंच्या शिवाय ते कंप्लीटूच जावप ना आमचें बालपण किंवा जी पिक्चरां आमी पळयल्या ती. सो आयज लक्ष्मीकांत बेर्डे ना तुमचे, आमच्या ह्या सगळ्या जगान ना. ते कितें दिसता ते कितें, कसो मनीस कशें आशिल्ले, कितें ते तुमी चड आमकां सांगपाक शकता? लक्ष्मीकांत बेर्डे, अशोक सराफ हे म्हजे त्या वेळेचे हिरो. चडशे पिक्चर हांवें अशोक सराफ, लक्ष्मीकांत बेर्डे बरोबर केल्यात. पूण बरेच चित्रपट सचिना बरोबर केल्या. 4-5 चित्रपट आमी एकत्र केल्यात. गंमत जम्मत, आमच्या सारखे आमीच, भुताचा भाऊ, आत्मविश्वास, हे सगळे चित्रपट हांवें केल्यात. आणि अशोक सराफ आणि लक्ष्मीकांत बेर्डे बरोबर खूब आसताले. तर तेन्ना ते विनोद वीर, कित्याक जेन्ना हांव आयलें तेन्ना ते विनोदी चित्रपटांची लाट जोरान सुरू आशिल्ली. त्या खातीर म्हजे बरेचशे चित्रपट जे आसात ते विनोदी धाटणीचेच जाले. तर म्हाका अशें दिसता की तांणी म्हाका खूब हातभार लायलो, अशोक सराफ, लक्ष्मीकांत बेर्डे. तांचे खूब म्हणजे लक्ष्मीकांत ताचें अकाली निधन जालें. आज जर लक्ष्मीकांत आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता ताका एक वेगवेगळे प्रकारचे रोल ताका करूंक मेळपाचे. केन्ना कसो जालो एक विनोदी अभिनेता म्हणून ताचेर एक छाप बसलो. पूण लक्ष्मीकांताची एक म्हाका याद सांगपाची म्हणजे एक होता विदूषक ह्या नांवाचो चित्रपट हांवें ताजे बरोबर केलो, जो ऑफ बीट सिनेमा आशिल्लो, जो NFDCन प्रोड्यूस केल्लो आनी ताजे डिरेक्टर आशिल्ले डॉक्टर जब्बार पटेल. तर तो म्हाका सदांच अशें दिसतालें की म्हजो NFDCचो एक चित्रपट हांवें करचो.
तर तो लक्षा म्हजे कडेन म्हाका फोनार सांगलें लक्षान की तुवें हो चित्रपट करूं जाय म्हज्या खातीर, कित्याक हांव तातूंत टायटल रोल करता विदूशकाचो, एक होता विदूशक असो. आनी ताजे खूब अपेक्षा आशिल्ल्यो ह्या चित्रपटा पासून. ताका अशें दिसलें आपल्याक कदाचित बेस्ट एक्टर अवॉर्ड मेळटलें, पूण जें ताका मेळ्ळें ना, जी ताजी खंत आशिल्ली आयुश्याची. पण म्हाका अशें दिसता लक्षान तातूंत खूप वेगळें काम केलां, सुंदर एक वेगळो लक्षा तातूंत पळोवंक दाखोवपाचो तांणी बरो प्रयत्न केला आणि ते सक्सेसफूल जालो पूर्णपणान. म्हणजे जो लक्ष्मीकांत तुमी एक होता विदूशकान पळयला तो म्हाका दिसता खंयच्याच चित्रपटान दिसूना आनी दिसचोय ना आतां हाच्या फुडें. तर म्हाका खूब आनंद जाता की तुमकां अशी कितें मॅडम ट्रिटमेंट मेळटली, तुमी गोंयची अशी बी म्हणून तुमचे कितें लाड किंवा हे सगळे सिने तारका किंवा हे हिरोज बीन अशे विशेष कौतुक बीन गोंयचे आसतकीर सगळे चमकतले. ओ यू आर फ्रॉम गोवा अशें. म्हणजे हिंदी चित्रपट सृश्टीन सुद्दां कित्याक जाणा गोंयचें एक विशेष स्थान आसा. एक तर निसर्ग सौंदर्य, एक तर हांगचें जेवण, एक तर हांगचे समुद्र किनारे, हांगची देवळां, हांगचे सगळें म्हणजे हॉस्पिटॅलिटी हांगाची. हय हॉस्पिटॅलिटी हें सगळें न्ही गोंयाक एक स्पेशल जागो आसा. त्या खातीर हांव समजा हांवें तांकां म्हणिल्लें की हांव बारामतीचें, हांव अमकें, ते तितले स्ट्रायक जावचें नाशिल्लें. पूण हांव गोंयचें म्हणटकीर सगळे अशे विशेष दखल घेताले. ओ तुमी गोव्याचे आहात, काय तिकडचं निसर्ग सौंदर्य काय. आणि गोंयान इतले मोठे कलाकार आसात, म्हणजे संगीत क्षेत्रान गोंयान मोठें योगदान दिल्लें आसा. बरे बरे कलाकार संगीत क्षेत्रांतले, अभिनय क्षेत्रांतले, नेपथ्यांतले, कॅमेरा क्षेत्रांत सुद्दां. म्हणजे के वैकुंठ नांवाचे मोठे जे छायाचित्रकार ते गोंयचे. तर हे सगळे आनी नट बरे बरे सामके. आणि गायिका मोठ्यो मोठ्यो गायिका, ते हांवें नांवां घेवपाचीच ना सगळ्यांक. तर जगत विख्यात त्यो गायिका. तर गोंयान ती एक परंपराच आसा. त्या खातीर कदाचित सगळे अशें म्हणटाले अच्छा तुम्ही गोव्याच्या आहात, मग तिकडे कसं काय, म्हणजे तिकडचे समुद्र किनारे तिचे काय, आणि उसगावला कसं काय, उसगाव कुठे आहे हो, असे सगळे ते विचारताले. उसगाव म्हणजे तिथे ऊस पिकतो का, असे असे लिंक लावप, त्यांची कल्पना आसतली. आणि जॅकी श्रॉफ म्हाका म्हणटालो ऊस गांव की लडकी, किधर आहे ऊस गांव की लडकी. तर असे वेगळे म्हणजे खूप अपुरबाय जाताली. गोंयचो तुमकां फायदो जातालो. हय हय गोंयकार निश्चित. मॅडम खंयचो असो तुमी आतां इतली पिक्चरां केली, इतले रोल केले, बट करपा जाय आशिल्लो बट आपल्या कडेन येवंक ना किंवा आपल्याक तो मेळूंक ना तशा पद्दतीचो. हय तशे अनेक चित्रपट खरें म्हणजे हांवें सोडले. म्हाका अशें वायट दिसता. आतां घर आया मेरा परदेसी, नाही लाल दुपट्टा मलमल का, आता तुमचो तेन्ना जन्मच जावन आसतलो. तर तो लाल दुपट्टा मलमल का हो जो आसा न्ही, हो पयलो म्हणजे व्हिडिओचो चित्रपट. पयलो अशें न्ही, पूण त्या काळान नारी हिरा म्हणून आशिल्ले ते व्हिडिओ चित्रपट करताले. त्या काळान टी सिरिजान गुलशन कुमारान प्रोड्यूस केल्लो सिनेमा म्हणजे लाल दुपट्टा मलमल का. आणि तो शूट खंय जालो, हांगा कुल्लू मनाली. तर ताजे डिरेक्टर हालींच तांचें निधन जालें, स्वर्गीय रवींद्र पीपट. तो राज कपुराचो असिस्टंट, पण ही वॉज अ व्हेरी गुड डिरेक्टर. फुडें हांवें तांचे बरोबर पिक्चर केलो, ताचें नांव घर आया मेरा परदेसी. तोय टी सिरिजान प्रोड्यूस केल्लो. तर तो म्हजे कडेन आयलो आनी ताणें म्हाका ऑफर दिली लाल दुपट्टा मलमल का. तातूंत साहिल म्हणून तो हिरो आशिल्लो आणि हिरोईनी खातीर, आनी ती कुल्लू मनालीची आसता, काश्मीरी आसता ती हिरोईन. तर ही वॉन्टेड मी बिकॉज आय हॅड लायट आयज बी. आणि ती अशी पहाडी चलयेचें काम आशिल्लें. तर म्हाका तेणें सांगलें की, आणि तातूंत इतली सुंदर म्युजीक ताजो मेन हें आशिल्लो. क्या करते थे साजना, क्या करते थे साजना तुम हमसे दूर रह के. अनुराधा पौडवालान ताजी गायली. इतली सुंदर, एक से बडकर एक, म्हणजे अशी पदां आशिल्लीं तातूंत. तर ही ऑफर्ड मी दॅट सिनेमा. तर तेन्ना हांवें ताका सांगलें की हांवें सदांच कितें केलें, मराठी सिनेमाक पयलीं प्राधान्य दिलें. पूण म्हाका दिसता एका ठरावीक स्टेजी नंतर हांवें हिंदी कडेन लक्ष दिवंक जाय आशिल्लें, जें हांवें दिलें ना. आणि तेन्ना हांवें ती नाकारली ऑफर, कित्याक तांकां म्हज्यो सलग 1 म्हयन्याच्यो डेटी जाय आशिल्ल्यो, आनी त्योय बी कुल्लू मनाली. आणि तेन्ना हांवें त्यो 1 म्हयन्याच्यो एक प्रोड्युसर आशिल्लो किशोर मिस्कीन, ही इज नो मोर नाव. ताणें माल मसाला, मज्जाच मजा आणि खंयचो तरी एक चित्रपट, मुंबई ते मॉरिशस, ह्या 3 चित्रपटां खातीर म्हाका करारबद्द केल्लें. म्हणजे इन एडवान्स तशें बुकींग आसता. 3 पिक्चरान हांव ताजी हिरोईन आशिल्ली. म्हणजे म्हज्यो बल्क डेट्स ताजे कडेन आशिल्ल्यो. तर एक पिक्चर सोंपलो की दुसरो सोंपलो की तिसरो अशें. तर हांवें निदान ताजे कडेन उलोवंक जाय आशिल्लें. हांवें तांकां सांगलें कितें रवींद्र पीपटाक की म्हजे डेट्स अमके कडेन आसा, तुमी एडजस्ट करतात. तो म्हणलो ना आमी एडजस्ट करूंक शकना, यू हॅव टू एडजस्ट. तर तेन्ना म्हाका दिसता हांवें किशोर मिस्कीन हांचे कडेन उलोवंक जाय आशिल्लें.
जर हांव उलयल्लें कदाचित ही वूड हॅव एडजस्टेड, पूण हांवें तें उलयलेंच ना, चान्सीस घेतलो ना, म्हणजे तो पिक्चर गेलो आनी तो पिक्चर सुपर डुपर हिट जालो. तर तो चान्स गेलो हाजो म्हाका वायट दिसता आज. आनी नाल्यार डोर्स ओपन जावपा तुमकां थंय. आनी एक म्हाका मानाचें तुरो, एक मानाचो तुरो म्हज्या शिरपेचान आसपाचो, बिकॉज तो एक व्हिडिओ फिल्म आशिल्लो आणि सुपर डुपर. ताज्या नंतर फिर लहराया लाल दुपट्टा मलमल का. आता कशे फ्रँचायझी येतात, म्हणजे कोण तो भुताचो पिक्चर तो हाली येता तो ती मंजुलिका बुलबुलैया पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 तसो तो पार्ट 2 केलो ताणी. फिर लहराया तेन्ना अशी पद्दत नाशिल्ली, पूण तेन्ना ताणी केलो फिर लहराया लाल दुपट्टा मलमल का. तर तातूंतय म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाची. परत ताणें त्याच हिरोईनीक घेतली, त्याच हिरोक घेतले, तोय हिट जालो. तर अशे तरेन एकदा डिसिजनां रॉंग जातात आपली. आणि त्या काळान म्हाका जो हो आसा मॅनेजर तोय सारको मेळना. त्या काळान तुमचे आसता न्ही मॅडम, तुमचो मॅनेजर आसता तो सगळे हँडल त्या काळान आसतालोच, आतांय बी आसता, पूण त्या काळान ताका आमी सेक्रेटरी म्हणटाली, आतां मॅनेजर म्हणटात, एजंट म्हणटात. ताचें नांव बदललें पूण ते काम एकच करतात. तर ताणें म्हाका थोडेशें मिसगायड केलें अशें म्हाका दिसता. आनी तेन्ना म्हजें वयी ल्हान आशिल्लें, म्हजी मा पापाय म्हज्या म्हऱ्यान रावूंक नाशिल्ली, कित्याक ती परमनंट मुंबय सेटल केन्नाच जाली ना. मा पापान आपले रुट्स केन्नाच सोडले ना, ती घराच हांगा रावली. आनी म्हजो बापूय पॉलिटिक्सान आशिल्ल्या कारणान व्याप चड आशिल्लो, तांकां हांगा व्याप आशिल्लो. आनी जरी तो नंतर मिनिस्टर नाशिल्लो, पण तरी सुद्धा तो पार्टे खातीर सक्रीय आशिल्लो. ते MGP महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान सक्रीय आशिल्लो. त्या खातीर म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गोश्टी प्रॉब्लेम जाता. आतां माधुरी दीक्षिताची कशी आवय बापूय ताज्या बरोबरच आसताली, म्हणजे कोणच ताका कितेंच हें करूंक शकनाशिल्लो. रायट डिसिजन आहे ते मातशें जाय पडटा. त्या काळात एक गायडन्स जाय पडटा आपल्या मनशाचे. सो तुमी इतलो काळ म्हणजे मुंबय एकल्यानूच हें सगळें? हय, हांव एकटेंच करतालें. म्हणजे ऑफकोर्स माय फादर यूज टू गायड मी. केन्ना केन्नाय म्हजो बापा येतालो, म्हजी आवय पयली 10 चित्रपट ती म्हज्या बरोबर येताली, पण सदांच तिका तें पॉसिबल नाशिल्लें, कित्याक म्हज्या पापाचो हांगा व्याप आशिल्लो जी ती सांबाळटाली. तर तांकां तें शक्य नाशिल्लें. त्या कारणान हांव म्हजें मातशें म्हाका दिसता खंय तरी तांणी गायडन्स बरोबर केलें ना त्या मॅनेजरांनी म्हाका, आनी त्या खातीर बरेचशे म्हज्यो संधी गेल्यो अशें म्हाका दिसता. तर हे फाटल्यान पळयतना अशें दिसता, पूण आतां सेकंड इनिंग्स जे म्हजे आसा ते खूब बरे आसात. तेचेरूच हांव तुमकां आतां विचारता. आतां तुमचो फर्स्ट इनिंग जाली, तुमी बरी प्रतियश अभिनेत्री जाल्यो, नांव मेळ्ळें, सन्मान मेळ्ळें. आतां फुडें कितें? आतां एक दुसरी स्टेज म्हणजे लायफाची सुरू जाली, आनी तुमी तुमकां एक राजकीय इतिहास आसा, बाबा राजकारणान आशिल्ले. राजकारणान बीन यो बीन हो केन्ना विचार येयलो किंवा ऑफर बीन येयल्ली? ऑफर खूब आयल्या गोंयान आयल्यात, महाराष्ट्रानय आयल्यात. तर अजून ताजेर गांभिर्यान विचार करूं ना हांवें, कित्याक अशें दिसता की फूल टायम जॉब तो राजकारण हो एक फूल टायम जॉब. पूण बऱ्योच एक्टरां आतां हेमा मालिनी आसा, खुशबू आसा, किंवा कोण आसा आनी जया बच्चन आसा. जया बच्चन आसा. ती कशी आसा, ती एका वेगळ्या स्टेजीर ताणें हें केलें. पण हेमा मालिनी इज क्वायट एक्टीव फॉर लास्ट 15 इयर्स. म्हाका दिसता 15 वर्सां तरी ती हातून एक्टीव सक्रीय आसात, किंवा 18 वर्सां जायत ती सक्रीय आसा. तांणी आपलो वेवस्थीत. जयाप्रदा आसा, तांणी आपलो करियर आनी हें बॅलन्स केल्लो आसा. पूण ना म्हटलें जाल्यार थोडें दुर्लक्ष जाताच आपल्या करियरा कडेन. तर म्हाका अशें दिसता की सध्या तरी म्हज्या करियराचेर म्हजें लक्ष आसा. हो विचार ना राजकारण? सध्या तरी विचार ना, पूण काय सांगूं येना. विधिलिखीत कितें आसा तें कोणाक सांगूं येता. म्हाका बॅकग्रावंड आसा, म्हाका रुची आसा तातूंत, ना अशें ना म्हाका इंट्रस्ट ना असो म्हणूं येना. म्हाका इंट्रस्ट आसा, कित्याक प्रत्येक मनशाक राजकारणान इंट्रस्ट आसूंकच जाय, बिकॉज सरकार हें आपले खातीरच आसता. तर म्हाका अशें दिसता भायल्यान एक पाठिंबा दिवचो, बरे जे काम करतात तांकां भायल्यान पाठिंबा दिवचो. गोंयान बीन विचारूं ना केन्ना कोणें? गोंयान विचारला म्हाका. गोंयान काही पार्टींनी म्हाका विचारणा केल्या, आनी तांची इच्छा आशिल्ली की हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करचें म्हणून. पूण म्हजो बापूय बी आतां 2020 म्हजो बापूय गेलो, पूण तेन्ना ताजे पयलीं म्हाका आयिल्ली ऑफर. तर ताणें म्हाका सांगलें नाका तूं आतां हातून अमूक अमूक पक्ष आयिल्लो ताजे नाका तातून करपाक अशें ताणें म्हाका सांगलें. तेन्ना ताजें हांवें एडवायस आयकलो. म्हणटकीर सध्या तरी तशें म्हाका दिसना कितें आसत. सो मॅडम आतां उजगांव म्हणजे तुमी आतां वोदळ शिक्षण संस्थेचो उल्लेख केलो, हांगाय तुमचें काम म्हणजे बाबांनी जें सुरू केलां, तुमी आयज थंय भेटूय दिली. सो कितें थंय कितें आनी थोडो मन लावन किंवा थोडो टायम थंय दिवन कितें आनी प्लॅन बीन आसा तकलेन? हय, म्हाका अशें दिसता की थंय हांवें थोडो हातभार लावंक जाय. आनी आज हांव गिरीशा कडेन तेच उलयतालें आनी हांव चर्चा करतलें. तर हातून फुडें ज्यो त्रुटी आसात मदीं, कितें आसा
तें एक मोठें काम, ताका खूब फंड्स जाय. आतां फुडें आमी थंय आनी क्लासरूम्स वाडोवंक सोदतात, टॉयलेट्स ब्लॉक्स वाडोवंक सोदतात, पूण ताका खूब फंड्स जाय. तर ताका डोनेशन्स मेळपा खातीर बी हांव प्रयत्न करतलें. आनी थोड्यो थोड्यो ज्यो त्रुटी आसात बारीक बारीक, जो खारीचो वांटो म्हजो उखलपाचो आसा तो हांव उखलतलेंच. कित्याक म्हाका अशें दिसता की तो खारीचो वांटो उखलूं जाय. बिकॉज आतां जर उखललो ना जाल्यार केन्ना उखलप हांवें तो. तर आतां हांव प्रत्येक गोश्टीक वेळ येवची पडटा आनी म्हाका दिसता ती वेळ आयल्या. आज हांव हांगा आयलें आनी थंय भेट दिली आनी इतलें सुंदर निसर्गाच्या वातावरणान तें शाळा आसा आमची की आनी हांगचे कितले तरी स्टुडंट जे आसा ते मध्यमवर्गीयांतले बिलो पॉवर्टी लायन सुद्दां ते मेरीट लिस्टान येतात. आनी इतले बरे, इतली सुंदर लायब्ररी थंय आसा, इतले यंत्रणा बरी केल्या. तर म्हाका दिसता हांव तातूंत लक्ष घालतलें त्या कारभारान. हालीं सद्या तुमी चर्चेन आशिल्ली ती म्हणजे बीग बॉस म्हणून जें कितें जाता आनी तातूंत तुमी वांटेकार जाल्ली आनी तुमी थंय बरी खेळ्ळी बीन. खंय आमी गोंय ते म्हणजे वोटींग बिटींग तेतून फाटी पडटा अशें कितें जाता काय? आय डोंट नो. हांवें तातूंत वोटिंगाचेर खूब लक्ष, कित्याक हांव भितर आसतना म्हाका कांयच कळना कोण कितें करता आनी कितें. पूण एक सांगता, म्हाका दिसता बरें वोटींग जालें म्हाका, म्हणून हांव 10 वीक्स कंप्लीट केलें. म्हणजे आय कंप्लिटेड द सीझन. फक्त 3 दीस पयलीं हांव आवट जालें. तर हांव अशें कंप्लेन करना. म्हाका दिसता वोटींग बरें केलें. पूण अजून आमी जर जोर दिल्लो, अजून तातूंत म्हजो कामाक लायिल्ले म्हजे पती जे आसात अजय शर्मा, ते बऱ्या पैकी तातूंत हें आशिल्ले आनी एजन्सी आशिल्ली. कित्याक मातशें एजन्सी जाय पडटा सगळें सांबाळपा खातीर, हें करपाक. तर ती आशिल्लीच, एजन्सी आशिल्ली. पण चड म्हज्या घोवान तातूंत खूब इंट्रस्ट घेवन जे वळखीचे सगळे लोक आसा तांकां आवाहन करप, ती एक निवडणूकूच. तर तशी निवडणूक म्हाका दिसता हांवें बऱ्या पैकी जिखली अशें म्हणपाक हरकत ना. तर आनीकय एक वेगळ्या प्रकारचो अनुभव, एक नॉन फिक्शन जें वास्तव, जें वेगवेगळ्यो प्रवृत्त्यो भितर असतात न्ही. हय, वास्तव एक आज पर्यंत हांवें कशें फिक्शन केलां, नॉन फिक्शन हांवें आज पर्यंत करूं नाशिल्लें. तर एक नॉन फिक्शन कार्यक्रमान हांवें सहभाग घेतलो हाचो म्हाका आनंद आसा. ते ऑडियन्सूय तेंचो एक बरो व्हडलो आसता बीग बॉसाचो न्ही. खूब आसता. इनफॅक्ट आमचो जो सीझन 5 आसा तो इतलो गाजलो की म्हाका बऱ्योच आतां ज्यो ह्यो मेळटात की आमी बीग बॉस पळयलो, आमी बीग बॉस. आनी फक्त मराठी भाशीक न्ही तर हिंदी भाशीक लोकांनी सुद्दां हो पळयला. आय मेट सम क्रिश्चन फॅमिलीज इन गोवा, तांणी मराठी बीग बॉस पळयलो. म्हाका खूबच आनंद जालो की ती म्हणाली हो बीग बॉस बेस्ट अशें म्हाका तांणी सांगलें. म्हणजे 5 TRP आशिल्ली ताजी कलर्साची, 5 TRP इजी न्ही. आनी ह्या वेळार आमचो एंकरूय वेगळो आशिल्लो, तो रिवॅम्प जाल्लो सगळो शो, ताजें सगळें स्वरूप बदलिल्लें. रितेश देशमुख ह्या वेळार एंकर आशिल्लो. त्या खातीर म्हाका दिसता हे सगळ्या गोश्टीक लागून ताका एक फ्रेश लूक आशिल्लो. कंटेस्टंट्स म्हणजे तातूंत झगडी हे ते सगळें आशिल्लें, ड्रामा आशिल्लो, मसालो आशिल्लो तातूंत. तर म्हाका दिसता ते सगळें आवडलें आसतलें तांकां. आनी तुमकां एक वेगळें एक हें मेळ्ळें न्ही, कितें एक वेगळो एक्सपिरियन्स कसो? अशें तुमी बीन अशी घरान बंद बीन रावपी मनीस नासतली? केन्नाच ना. म्हणजे म्हाका केन्ना दिसूना हांव बीग बॉसान केन्ना वतलेंशें. म्हाका 2दा हिंदीची ऑफर आयिल्ली, हांवें दोनूय वेळा ना म्हणून सांगली. ह्या वेळार OTTची सुद्दां ऑफर आयिल्ली, पूण तो पर्यंत हांवें मराठी बीग बॉस सायन केल्लें. तर तांचे जुनान स्टार्ट जावपाचें आशिल्लें OTT. सो दे अप्रोच मी. म्हाका दिसता एप्रिलान केन्ना तरी ताणें अप्रोच केलें, पूण तो पर्यंत हांवें हें सायन केल्लें. तर हांवें तांकां सांगलें की हांव करूंक शकना. मागीर ताणें म्हाका खूब हें करपाचो प्रयत्न केलो की 1च म्हयनो आसता मॅडम, कर. कित्याक OTT म्हाका दिसता 1 म्हयनो आसता. पूण हांवें सांगलें ना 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 हांव करूंक शकना. कितें कारण कितें? ताणें म्हाका खूब खोदून विचारपाचो प्रयत्न केलो, तुमी मराठी बीग बॉस करता? हांवें ना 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 कारण हांव सांगूंक शकना, पूण आय कांट डू. आनी मागीर त्या म्हणून हांव ह्या हातून आयलें. पूण बीग बॉस एक लोक अशे असतात की लोकांक खूब आवडटा. म्हजे खूब हितचिंतक आसा, फॅन्स आसा, ते सदांच म्हाका म्हणटाले मॅडम तूं बीग बॉसान चल, तूं बीग बॉसान चल, आमकां पळोवंक जाय तुका बीग बॉसान. तर आय वॉज सरप्रायज्ड की तांकां हांव बीग बॉसान गेल्लें कित्याक जाय. तर ते म्हणाले अहो बीग बॉस हा केवढा मोठा शो आहे, आम्ही बघतो. आणि असे लोक असतात जे खरेच फॅन्स असतात बीग बॉसाचे. तर ते म्हाका म्हणटाले की तुवें बीग बॉसान वचूं जाय. म्हणून हांव जे बीग बॉसान गेलें, जो हांवें निर्णय घेतलो तो चड करून हांवें म्हज्या फॅन्स खातीर आनी म्हज्या हितचिंतकां खातीर घेतलो. हांवें म्हणलें ना जाल्यार म्हाका दिसून हांव केन्नाच बीग बॉसान येतलें अशें, पण हांव तांचे खातीर चड करून गेलें. एक शेवट करूया 1-2 प्रश्नांनी.
एक म्हणजे गोंयान आतां अशें कल्चर सुरू जाला की एक सेकंड होम म्हणून कॉन्सेप्ट तयार जाला. खूब लोकांचे गोवा इज अ सेकंड होम आनी तुमचें तर हें फर्स्ट होम, जन्मभूमी तुमची. सो आतां फुडलो काळ किंवा फुडलो वेळ जिवितांतलो चड हांगाच गोंयानूच आसपाक जाय अशें बीन दिसता काय तुमी मुंबय गोवा? हांव दोनी कडेन आसतलें अशें म्हाका दिसता, पूण संध्या छाया म्हणून आसताच आयुश्यान. त्या संध्या काळे कडेन आमकां वचूंकूच जाय सगळ्यांक. पूण म्हाका दिसता सेकंड होम म्हजें हें दिसता तें. हय, हें म्हजें हांगा हें म्हजें सेकंड होम. म्हाका आनी दुसरें सेकंड होम नाका. हांव पणजे रावतां, करंजळे रावतां हांव, पूण म्हाका जर आयुश्यान म्हजी संध्याकाळ म्हाका ह्या घरान घालोवपाक आवडटली. वडाच्या सामकार बसून, हय हय, म्हाका खूब थंड आवडटलें. कदेलार बसून. हय, हय, हय. म्हाका ह्या घरान हांव चडांत चड येवंक सोदतां मागीर. म्हणजे म्हाका दिसता ती संध्याकाळ म्हजी हांगाच हांव घालूंक सोदतां आयुश्याची. आनी देवळाचो परिसर, ह्या वडा सकयल, नंतर ही वर्दळ पळयत, समोर गाडयो येतात वतात, हय वळखीचे लोक, हे बालकांव जो दिसता तो, हांगा बसून गजाली करपाक, निवांत बसप, भितर आमच्या सालान बसप, देवाच्या कुडीन बसप, आनी थंय आनी म्हज्या हांगा वयर दिसता ती हांगा माळी आशिल्ली म्हज्या, ही माळयेर म्हणटाली आमी ताका. थंय म्हज्या बापायक आनी आवयक लग्न जातकीर ती माळी दिल्ली तांकां, एक खोली दिल्ली थंय. म्हणजे पयली ती पद्दत न्ही, ही खोली तुमकां, म्हणजे जॉयंट फॅमिली ती, तर तातूंत तांकां ती खोली दिल्ली. तर त्या माळयेर म्हाका बरी सुदारणा करूं जाय आनी ती म्हजी खोली आसतली. तर एक वेगळी अटॅचमेंट आसा तुमची? हय, वेगळी अटॅचमेंट सामकी. तेन्ना त्या काळान हांगा लायट नासताली, हांगा दिवे नाशिल्लेच, चिमणेच्या प्रकाशान हांगा पेट्रोमाक्स हो ट्यूबलायट आसताली. तर त्या काळान म्हाका आश्चर्य जाता, काल हांव घरा आशिल्लें, लायट गेली अर्दवर घरा करंजळे, आनी म्हाका न्हीद पडली ना. आनी हांव म्हज्या घोवाक सांगतालें की आमी दोगूय जाणां जागी जालीं सकाळीं 3 वरांचेर. आनी हांवें म्हज्या घोवाक म्हणलें, अजय हांव हांगा रावतालें विदावट लायट आनी आमकां कमी सुद्दां भासनाशिल्ली, फॅन जाय अशें केन्ना दिसूना. तर आमी सुशेगाद न्हिदतालीं. कशीं न्हिदतालीं आमी? तर म्हाका दिसता तेन्नाचें वातावरण वेगळें, पर्यावरण क्लीन आशिल्लें, वर्दळ नाशिल्ली, प्रदुशण नाशिल्लें, आनी त्या काळान थंड आशिल्लें सगळें वातावरण. तर म्हाका तशें हांगा रावंक आवडटलें. इतल्या प्रिमिटीव हातून न्ही. आतां सुदारणा कितें आसा, आमी यूज टू जाल्या. आतां कितें आसा, आतांच्या काळाची गरज एसी जायच, फॅन जाय, निदान एक फॅन जाय, तर तें जाय. पूण त्या आधुनीक थोड्यो गोश्टी, पूण हें खरें रुरल, हें खरें ग्रामीण, हें गोंयचें खरें ग्रामीण वातावरण. आनी हेंच खरें सूख म्हणटा तशें. हय, आनी सारकें. कित्याक तुमी सगळें जग भोंवून आयल्या. तुमी मुंबय पयल्या, मायानगरी जाका म्हणटा, तुमी सगळें जग पळयलां, पूण तरी सुद्दां तुमची ओड अजून उजगांवूच आसा. कारण हेंच सूख न्ही. म्हजी नाळ घट्ट बांदल्या ह्या घरा बरोबर. आतां तुमी उल्लेख केलो की जालें एक वलय आसता पळय मॅडम, जेन्ना तुमी एक एक्टर आशिल्ली, एक्ट्रेस आशिल्ली व्हडली नामना, आनी आतां हळू वलय कमी एक एकदां जाता. म्हणजे तो वेळ आसता, तो सदांच कितें म्हणटा तें हें ती एक कॉन्स्टंट उरना, तें प्रत्येकाच्या आयुश्यान येता. सो ताजें कांय दुख्ख कांय अशें हें कांयच ना. खरें सांगू तुका, तें वलय म्हज्या भोवती केन्नाच कमी जालें ना. कितें कोण जाणा, म्हाका ते महाराष्ट्राची महानायिका म्हणटात अजून, आनी अजूनही म्हाका फोन येतात कामा खातीर. अजून हांव जेन्ना बिग बॉसान आशिल्लें तेन्ना ते निकी नांवाचें एक आशिल्लें तातूंत. तर निकी म्हाका म्हणटालें, तुम्हाला फुटेज पाहिजे, तुम्हाला आपल्या भोवती सगळे जमलेले पाहिजेत. हांवें म्हणलें ना, कॅमेरा म्हाका फॉलो करता, म्हाका फुटेज नाका, म्हाका फुटेज मेळटा जाल्यार हांव कितें करूं. तर अजून पर्यंत देवाच्या कृपेन हांव आज हिरोईन ना, पूण हांव एक एक्टर आसा, म्हणजे वजनदार एक्टर आसा. हें म्हाका लोकूच सांगतात, हें हांव सांगना. हांव सदांच अशें म्हणटा, लोकांनी कौतूक करूं न्ही, लोकांनी म्हणून न्ही की हांव एक्टर बरें म्हणून. आनी तें अजून, आनी आज म्हाका स्ट्रॉंग कॅरेक्टर रोल्स प्ले करूं जाय, आनी तें हांव करतां. सुख म्हणजे नक्की काय असतं, हातून हांव माई नावाचा स्ट्रॉंग कॅरेक्टर रोल प्ले केलो. आज म्हाका महाराष्ट्राची माई म्हणटात. तर फुटेज म्हजें वलय आजपर्यंत देवाच्या कृपेन कमी जावं ना, मंगेशाच्या कृपेन, आनी फुडें जावचें ना अशी म्हाका एक दृढ विश्वास आसा म्हज्या बद्दल. आनी म्हाका अजून म्हज्या बद्दलचे गुण आसात तांकां वाव दिवं जाय. गाणें, आज भले हांव शास्त्रीय गायिका जावना, पूण म्हाका थोडे हांगा गाण्याचे कार्यक्रम करूंक जाय. कला अकादमीन, रवींद्र नाट्य मंदिरान,
किंवा राजीव गांधी कला मंदिर किंवा रवींद्र नाट्य मंदिरां जी आसात वेगवेगळ्या ठिकाणी, थंय म्हाका म्हणजे गाण्याचे कार्यक्रम करूं जाय. ते भले शास्त्रीय नासत पूण लायट म्युझिक, म्हज्या सिनेमांतली गितां ती म्हाका गावं जाय. थोडी कोंकणी इन फ्युचर डिझायन करतली. हय, अशें म्हाका गाण्यांचो तुमचोच केल्यार सुद्दां बरो जातलो न्ही. तुमचीच पदां तेतून तुमची हे स्पॉन्सर्स जाय म्हाका. तर अशे स्पॉन्सरांक घेवन बी म्हाका एक कार्यक्रम करपाचो आसा. पळोवया कितले हांव तातूंत यशस्वी जाता ते. वेर देर इज अ विल देर इज अ वे. तर म्हाका तें म्हजें एक्सप्लोर करूं जाय. तशेंच म्हाका सोशल वर्क थोडें करूं जाय. जशें हांव जनावरांचे प्रेमी आसा, एनिमल लवर आसा हांव, तांचे खातीर थोडी मदत मेळून घेवून दिवपाक NGOक बी म्हाका इच्छा आसा. म्हाका हांव स्वता माजराचे प्रेमी आसा. म्हज्या स्वता कडेन हांवें रेस्क्यू केल्ली खूब माजरां आसात, पूण हांव कितले करतलें रेस्क्यू. तर म्हाका दिसता त्याय गोश्टीक म्हाका हातभार लावंक जाय. सो निमणे खिणाक कितें सांगशात आतां पर्यंत जे जाल्लो तुमचो हो सगळो प्रवास? म्हाका कोंकणी सिनेमाक योगदान दिवं जाय. म्हाका कोंकणी सिनेमा हांवें आज पर्यंत 5 केल्यात. एक बेंडकार, जावय नंबर 1, नंतर इट्स माय लायफ जो रिलीजच जालो ना, नंतर सावली नांवाचो एक चित्रपट, तातूंत एकच सीन आसा. तसोच मोग नांवाचो करूं आतां इफीन ताजो प्रीमियर करपाक आवडटली मॅडम काय डायरेक्शन बीन दिवपाक? डायरेक्शन म्हाका दिवपाचें आसा, पूण कितें फिल्माक म्हणटा हांव स्पेशली कित्याक कोंकणी सिनेमान पळोवया. तशी स्क्रिप्ट तशें हय तशें हें जालें जाल्यार पळोवया. आवडटलें पळोवया. तें एक मोठी जबाबदारी. कित्याक जाणा ताज्या खातीर एक वर्स तरी कुशीन काडचें पडटलें. इट्स नॉट इजी. आणि ताका टायम दिवचो पडटलो, खूब टायम दिवचो पडटलो. तर पूण म्हाका कोंकणी सिनेमा अजून करूं जाय. बरे चित्रपट करूं जाय. बरो जातून म्हजो सेंट्रल कॅरेक्टर आसा अशें रोल म्हाका करूं जाय. कित्याक जावय नंबर 1 म्हजो सेंट्रल रोल आशिल्लो, टायटल रोल म्हजो सासू मायचो आशिल्लो. नंतर तुवें जें म्हणलें की हिरोईन जरी जालें ना तरी तातूंत हिरोईनच आसता सासू माय. जावय नंबर 1 म्हणटा ताजी माय खूब म्हत्वाची आसता तातूंत. आनी तो वॅम्पिश कॅरेक्टर आशिल्लो, मातसो ब्लॅक कॅरेक्टर तो. नंतर बेंडकार नांवाचो चित्रपट, तातूंत म्हाका भयंकर. आनी हॅरी फर्नांडीस म्हणून नामनेचो डिरेक्टर आसा, तो मँगलोर बेस्ड. तर मँगलोर आनी गोवा प्रोडक्शन ते. तर ही दोनी जी आसात मँगलोर गोवा प्रोडक्शन. तर मँगलोरांनी खूब सुंदर निसर्ग सौंदर्य आसा. तर म्हाका दिसता हें म्हाका करूंक आवडटलें. आनी अजून मराठी चित्रपट करपाचे आसा, मालिकाय करूं जाय बऱ्यो बऱ्यो. सो हो सगळो हावेस अजून आसा आनी तो प्रवास चालू उरतलो? हय हय, अजून म्हजें मन भरूं ना. अजून खूब करपाचें आसा. आसा सगळे प्लॅन चालू आसा? येस, नक्कीच आसा. मॅडम देव बरें करूं. खूब काळची इच्छा अशें म्हणटा हांव की तुमच्या वांगडा एक इंटरव्यू करप. तेतून योगायोग म्हणजे तुमच्या घरा भायरूच. खरेंच असो योग केन्नाच येवं नाशिल्लो. हो योग केन्नाच येवं नाशिल्लो. तर ताजे खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. गोमंतक टीव्हीक खूब देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तांणी हो योग घडोवन हाडलो. कित्याक स्टुडियोन बरेच इंटरव्यू जातात, पण अशा वातावरणान खुल्या आनी म्हज्या घराच्या समोर आंगणान खरेंच हें जाता हाजे सारको म्हाका आनंद ना. आनी आमकांय खूब आनंद जालो तुमच्या वांगडा उलोवपाक, भासाभास करपाक, थोड्यो गजाली जाणून घेवपाक. खरेंच खरेंच. आनी सगळे जे म्हजे पुर्वज आसात तांकां हांव नमस्कार करतां. तांकां हांव नतमस्तक जाता. म्हजी आवय, म्हजी बापूय, म्हजो आजी आजो, म्हजे काका, सगळ्यांक हांव नतमस्तक जाता. देव बरें करूं मॅडम. थँक्यू. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात.
ह्या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. बऱ्याच वर्षांनंतर, म्हणजे मला वाटतं 40 वर्षांनंतर वगैरे मी आज इथे आले आहे. सर्वोदया हायस्कूल. आणि किती म्हणजे मला असं वाटतं की म्हणजे आता मी थोडीशी भूतकाळात गेली आहे आणि असं वाटतं की आत्ता माझ्या वडिलांबरोबर मी इथे येत होते, कारण उसगाव हे माझं गाव आहे आणि प्रत्येक गणेश चतुर्थीला, दिवाळीला आणि याला सगळ्या सणांना आम्ही इथे येत होतो, कारण जवळच माझं घर आहे. आणि तिथे 1969 साली म्हणजे 1969मध्ये माझे वडील श्री अच्युतराव उसगावकर, त्यावेळेला ते मिनिस्टर होते. तसंच या गावाचे सरपंच त्यावेळेस म्हणजे माझे स्वर्गीय श्री नंदकिशोर उसगावकर, माझे काका, सख्खे काका, यांनी मिळून, सगळ्यांनी मिळून आणि काही अजून मंडळींनी मिळून ह्या सर्वोदय सोसायटीची स्थापना केली. कारण त्यावेळेला गावात शिक्षण संस्था एकच होती, ती म्हणजे भामईला होती मला वाटतं. हे माझे चुलत भाऊ आहेत गिरीश उसगावकर, जे आज सेक्रेटरी आहेत सर्वोदया हायस्कूल सोसायटीचे, आणि खूप चांगला भार ते पेलवतात आणि पेलतायत. तसंच माझे अजून एक चुलत बंधू श्री तुषार उसगावकर, हे चेअरमॅन आहेत सर्वोदया हायस्कूलचे. आणि बऱ्याच वर्षानंतर मी इथे आल्यानंतर खूप आठवणी माझ्या मनात जाग्या झाल्या आहेत आणि आज खूप बरं वाटते, कारण ही जी आहे मुख्य बिल्डिंग आहे, जी सगळ्यात आधी ज्याचं बांधकाम झालं आणि तिथे वर्ग सुरू झाले. आणि नाहीतर त्याच्या आधी जेव्हा 1969मध्ये ही सोसायटी स्थापन झाली तेव्हा अशा वेगवेगळ्या ठिकाणी वर्ग व्हायचे, कारण स्वतःची अशी बिल्डिंग नव्हती सोसायटीकडे. त्यामुळे आमच्या घराच्या बाजूला, नंतर काही अजून इथे शाळा आहे खाली, मुख्य शाळा,
तिथे सुरू व्हायचे काही वर्ग, त्यामुळे अशा वेगवेगळ्या ठिकाणी वर्ग असायचे. पण जेव्हा हे बांधकाम पूर्ण झालं, मला वाटतं 1973 साली 74मध्ये, तेव्हा भाऊसाहेब बांदोडकरांनी वगैरे सगळ्यांनी त्याचा भार उचलला आणि सगळ्यांच्या मदतीने, सरकारच्या मदतीने आणि काही वैयक्तिक बरीचशी वैयक्तिक मदत होती, त्यांच्या मदतीने ही एक बिल्डिंग सुरू झाली आणि तेव्हापासून वर्ग सुरू झाले. पण त्याच्यानंतर आज जेव्हा मी इथे येते तेव्हा गिरीश, तुषार, तसंच माझे काका नंदकिशोर, श्री मोहन उसगावकर जे आपल्यामध्ये नाही आहेत, ते सुद्धा चेअरमॅन होते काही काळ. नंतर माझे काका नंदकिशोर उसगावकर जे एकेकाळी सरपंच होते उसगावचे, ते सुद्धा चेअरमॅन होते. माझे वडील होते. तर ह्या सगळ्यांनी मिळून जे प्रयत्न केले, त्या प्रयत्नाचं हे फळ म्हणजे आज ही शाळा बऱ्यापैकी उभी झालेली आहे. आणि तुम्ही बघता आहात ही वास्तू जी आहे त्याचा विस्तार झालेला आहे. आणि आज मला अतिशय आनंद होतो हे ऐकायला गिरीशकडून की बरेच आपले जे विद्यार्थी आहेत ते मेरिट लिस्टमध्ये येतात. इंजिनिअरिंगला वगैरे आपले जवळजवळ 35 विद्यार्थी असतात मेरिटमध्ये आलेले. नंतर मेडिकल फील्डमध्ये, अनेक फील्डमध्ये. तर मला खूप आनंद होतो आहे. आणि जे शिक्षक आहेत त्यांच्याबद्दल मी काय बोलणार, कारण शिशुवाटिका जी आहे ते अत्यंत अल्प अशा पगारामध्ये ते काम करतात. पण खूप मला, कारण हे जे शिक्षणाचं काम आहे, शिक्षण देण्याचं, ते मला वाटतं, कारण हे सगळे द्रोणाचार्यच आहेत तसं पाहायला गेलं तर, कारण ते फार जबाबदारीचं काम आहे. तर मला आज खूप आनंद होतो आहे. अजून मला पाहणी करायची आहे आणि आता मला असं वाटतं की वारंवार मला इथे यायला पाहिजे आणि आस्वाद घेतला पाहिजे या सगळ्या वास्तूचा. आणि तसंच त्याच्यात काही भरसुद्धा घालायची आहे, काही करायचं आहे ठोस. तर खूप धन्यवाद आणि खूप शुभेच्छा देते मी सर्वोदय हायस्कूलमधल्या सगळ्या विद्यार्थ्यांना, तसंच टीचर्सना, शिक्षकांना आणि सगळ्या कमिटीलाच एकंदर सगळ्यांना मी शुभेच्छा देते. म्हजें नांव गिरीश नंदकिशोर शेणवी उजगांवकर. हांव सर्वोदया शिक्षण संस्थेचो सेक्रेटरी म्हणून काम करतां, तशेंच स्कुलाचो मॅनेजर म्हणून काम करतां. सर्वोदया शिक्षण संस्था ही 1969 ह्या सालाक सुरू जाल्ली आनी ती संस्था सुरू करतना गोंयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार, म्हगेले बाबा नंदकिशोर शेणवी उजगांवकर, म्हजे काका अच्युत काशीनाथ शेणवी उजगांवकर, जे त्या वेळार भाऊसाहेब बांदोडकार मंत्रिमंडळान मंत्री आशिल्ले. तशेंच गांवच्या बाकीच्या सगळ्या लोकांच्या हातभारान ही संस्था उबी रावली. 1974 स्वर्गवासी शशिकलाताई काकोडकर हांच्या हस्ते आमच्या स्कुलाच्या बिल्डिंगेचें उद्घाटन जालें. आज ह्या शिक्षण संस्थेन प्रायमरी टू हायर सेकंडरी मेरेन क्लासी चलता आनी तातूंत ऑलमोस्ट ह्या सगळ्या वाठारांतली 800 भुरगीं हातूंत शिकतात. आनी म्हाका खूब अभिमान दिसता आयच्या दिसा आमची गांवची सुपुत्री वर्षा उजगांवकर जी म्हजी भयण आसा, प्रसिद्ध अभिनेत्री, आनी आज आमच्या स्कुलाक हायर सेकंडरीक
भेट दिली आनी तांणी हो सगळो परिसर, लॅब्स आसतल्यो, स्मार्ट क्लासीस आसतल्यो, लायब्ररी आसतली, क्लासीस आसतल्यो, स्टुडंट्स आसतले, टिचर्स आसतले, हांकां सगळ्यांक मेळून हें सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर पळोवन तांकां खूब आनंद जालो की ह्या गांवान, बारीकशा गांवान, उसगांव सारक्या येदी व्हडली शिक्षण संस्था खूब बरें काम करता. आनी म्हाका खूब आनंद जाता सांगपाक की ह्या शिक्षण संस्थेन जी भुरगीं शिकता ती भुरगीं आज दोतोर जाल्या, बरे इंजिनियर जाल्या, बरे CA जाल्या, बरे एडवोकेट्स जाल्या. अशें खंयचेंच फिल्ड ना ज्या फिल्डान आमच्या संस्थेची भुरगीं मोठी जाल्या. कालचेंच एक उदाहरण दिता. निधी कालिदास सावंत हें भुरगें आमच्या हायर सेकंडरीन शिकिल्लें, हाणें BE केलें, ME केलें आनी पयर तें PhD कंप्लीट करून तें IIT कानपुरा सारक्या मोठ्या नावाजलेल्या इन्स्टिट्युशनान तें कामाक गेल्लें आसा. हें पळयता आसतना आमी जें ह्या गांवान जे संस्थेक, शिक्षण संस्थेक लागून जें काम करता ताजी फळां ह्या गरीब गांवांतल्या भुरग्यांक, बारीक बारीक वाड्या वयल्या भुरग्यांक मेळटा तो पळोवन खूब आनंद जाता. आनी म्हाका खूब बरें दिसता की आज प्रसिद्ध अभिनेत्री ज्यांचें कार्य 40 वर्सां कला क्षेत्रान आसा अशी वर्षा उसगांवकर हांणी आमच्या संस्थेक भेट दिवन खूब आनंद व्यक्त केलो की ह्या शिक्षण संस्थेन खूब बरें काम चालू आसा आनी हाजो उपयोग सगळ्या गांवांतल्या गरीब लोकांक जाता तो पळोवन तांकां खूब आनंद जालो. म्हाकाय खूब बरें दिसलें की तांणी आज येवन उसगांवचें आमचें घर, आदिनाथ देवूळ, पुरूस तशेंच आमच्या शिक्षण संस्थेक भेट दिवन तांणी आनंद व्यक्त केलो. धन्यवाद. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें?
ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांवली पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मोठी कारवाय. भाजपा कडेन संबंधित श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडे पोलिसांनी केली अटक. अटक करचे पयलीं श्रुती आड जारी केली लुकआउट नोटीस. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात विरोधकांनी भाजपाक काडल्या उजरावन. अमित पालेकरान केल्या न्यायालयीन चौकशीची मागणी. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एकाच सप्तका भितर येतलो म्हणून टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. भंडारी समाजाचे अशोक नायक आणि देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो धपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम आसा सुरू. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस तशेंच हेर सामानान भरला बाजार. मंगळारा राज्य प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली मातये भरवण. सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ले आनी केली कारवाय. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या. भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे 8 लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशेच जाणांक हे प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. दिसान दीस एक नवे मनीस आनी बायलांची नांवां येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पोलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पोलिसांनी अटक केल्ली. ताच्या पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आता पहिलेच फावट भाजपाचो लिंक हे प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूप लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेंकूय ती सामकी घट आसा. श्रुती प्रभुगांवकरान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटींक लोकांक तोपी घाल्या. आमी सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आता सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकट्याक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा. लोकांक मोठ्या प्रमाणात तेणी फसिल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर तेका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायल श्रुती प्रभुगांवकर अशें नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेले आसा. आनी ह्या संदर्भात फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता. आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरिल्ले दिसून येतात.
आता आवळ्याची खाणी कशी आता? 50 रुपये एक. आणि सबन एकीच कडे गिरायक कशें आहात सध्या? पण आवळे शॉर्टेज आहा? खंयसून हाडटात तुमी? तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या सगळीकडे उमेदीचे ल्हार पाकिल्ले आसा. तुळशीच्या लग्नाचे तयारीची गडबडय सगळीकडेन सुरू आशिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागपाक सुरवात जाता. मात चडशा वाठारांत पयल्याच दिसा म्हळ्यार कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागतात. तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या दिवचलचो बाजार तुळशीच्या लग्नाक लागपी वस्तूंनी फुलून गेल्लो आसा. आवाळे, ऊस, चिचो, दिणे, ताडमाट आणि हेर वस्तू बाजारात विकपाक उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. ह्यो वस्तू खरेदी करपाक ग्राहकांची पावलाय सध्या दिवचलच्या बाजाराच्या दिकेन वळपाक लागल्या. अंदू आवाळ्यांची शॉर्टेज आशिल्ल्याचें कळटा. आवाळ्या सयत कांय वस्तू काय मातश्यो म्हारग आसात तरी लेगीत कसलीच घासाघीस करिनासतना ग्राहक ह्यो वस्तू खरेदी करतना दिसून येता. बुधवारा सकाळी ह्यो वस्तू खरेदी करपाक गर्दी जातली असो विक्रेत्यांक अदमास आसा. दुसरे वटेन तुळशीच्या लग्ना निमतान घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकले नडपाक लागल्या. सगळी कडेन तुळशी वृंदावनां रंगोवपाचें काम नेटान सुरू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडली आनी उपरांत पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या. फुडलो तपास चालू आसा. पुलीस स्टेशनार आमकां एक कॉल येयले. विराज धावस्कर PSI ही पिळगांव एक डॉग आहा पळय बॉडी लागल्या. इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली, क्रू घेतलो आनी आमी थंय गेले. सकयल देंवन ती बॉडी पांयांक बांदली आनी ती एके सायडीक व्हरून काडून ती तांकां दिली. पुलिसांनी सवाली केल्या. तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले? आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांवस, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांवस फायर फायटर, मळी आणि RT गांवस. ते अननोन काय कितें नांव अननोन तेंच्यानी चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉल्सान कितें आयडेंटिटी बट तें कांय मेळोंक ना. तेंचे हें केलें आमी अननोन बॉडी म्हणून आमी ते पुलिसांच्या हातीन सॉल्व केलें आनी आमी येयले. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयेच्या पात्रांत सोमारा दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली. उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली. तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली. उपरांत ही कूड दिवचल पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. दिवचल पुलिशेन पंचनामो करून कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या. हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा. हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज धावस्कर फुडलो तपास करतात. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मंगळारा सकाळी बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार एक कंटेनर ट्रक उमथलो. फुडें आशिल्ले गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक चालकाच्या गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो. ट्रक चालकाक किरकोळ जखमी जाल्ल्याचें कळटा. धोकादायक वळण आशिल्ल्यान हांगा जायते अपघात घडटात. हाचेर कितेंय तरी उपाय काडचो म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा. पुणे पयल्या जवळ जवळ 50 तरी बळी गेल्ले आसा लोकांचे. आतां हांगासर कोण ना म्हणून सांग सकयल. हेच्या फुडें रेजिडेन्शियल एरिया येवंक शकता. तेन्ना हेची परिस्थिती कितें जातली? जेन्ना NHI हांगासर जेन्ना पयशे अलॉट करता तेन्ना NHIन हे प्लॅन काडपाचे आसता. एक आमदार म्हाका याद येता, एका आमदारान म्हाका सांगलें जेन्ना आमी एजिटेट करता फॉर्माक तेन्ना एका आमदारान म्हाका सांगलें आमचे कडेन PWDन बरे हुशार इंजिनियर आसा म्हणून.
हे पळय ते इंजिनियर हांगासर कितलेशे ट्रक पडले, ते कोणाक लागून पडले? हे जे इंजिनियर बसल्या एफिशियंट इंजिनियर, ते आमदाराक काय जावं सांगूंक सोदता. तूं जो सांगतालो पळय आमच्या PWD कडेन बऱ्यांचे बरे इंजिनियर्स आसा, हे पळय हो प्लॅनिंग तो, ह्या प्लॅनिंगाक लागून हे पडटा आनी हेची जिम्मेदारी ही PWDन घेवची पडटली. हांव आसा बांबोळे हांगा, जो बांबोळे हॉस्पिटला कडल्यान जो मेर्शे वचपाक जो रोड येता त्या रोडाचेर आसा. आनी तुमी हांगा म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात, हांगा एक ट्रक जो आसा तो ट्रक हांगा ओवरटर्न जावन पडलेलो आसा. आनीक हो ट्रक पडपाचें अशें कारण अशें आमकां आयकूंक येयलां की ट्रक ड्रायव्हर जो आशिल्लो तो फोनार आशिल्लो आनी सडनली ताका आपले ट्रका मुखार एक कार दिश्टी पडली. आनीक ती जी कार दिश्टी पडली ती कारीक वाचोवपाक लागून ताका गाडी भायर घालची पडली आनी ताका हांगा ट्रक सकयल ओडूचो पडलो अशें आमकां पुलिसा कडल्यान आयकूंक येयलां. हांगा जे जाणकार आसात, हांगासर जे थळावे आसात, तेंची अशी मागणी आसा की ह्या टर्नाचेर परत एक्सिडेंट जावपाक जायना म्हणून हांगा कितें तरी सरकारान उपाय काडचो. गोमंतक TV खातीर बांबोळेच्यान गौरेश गांवकर. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजीत रे जिणेगौरव पुरस्कारान भोवमान करतले, जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफ्फीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आनी 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world, that's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment. And that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. Bureau Report, Gomantak TV. बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसान सुरावले पंचायत आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ले ह्या अंडरपासाचे अजून मेरेन उक्तावण जाल्ले ना. तशेंच ह्या अंडरपासात उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रॅक हुबतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना.
देखून अंडरपासात भरिल्ले उदक सध्या पंपिंग करून काडटले अशें आमदार वेंझीन सांगले. I have inherited. थोड्यो गोष्टी हाय कॉन्स्टिट्युएन्सी I have inherited. So this is one inherited. A project, failure project. Sarauli underpass has been a failure. Was not technically designed correct. I am not going to blame any department, but yes, it is not technically correct. And वो technically incorrect project जो हा, तेका आता जोरी तोरी आम उजा करूं जायो, कित्याक otherwise this money is going to waste. So this is only a non-monsoon underpass. पावसा तेंपा बंद. आता पावस नासतना इतू उदो हा. आता हे उदो जर तर काटो जाल्यार there is a cost involved. It is very easy. आज पेपराचेर येयलो हा. आमकांय सगळें खबर आहा की हे कितें जालो. But this is how the department works and this is how the government works. आम जेन्ना हिंग जोरी तोरी पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्ना जर तर सारकें जोरी तोरी डिजायन कोन्न पयलो जर तर वयरसून जोरी तोरी एक फ्लायओव्हर घायल्लो जाल्यार हे आज भोगूं पडना आहलें. वॉट वॉज द रिजन फॉर दीस अंडरपास इन ऑर्डर टू मेक शुअर दॅट जे स्ट्रेस ट्रॅफिका स्ट्रेस जाता गोजी मुखार सुराले गोजी मुखार तो स्ट्रेस कमी जावपाक ताका लागून हें कमेंट केलें. आज चोवपाक येता बिकॉज ऑफ दीस थिंग आनी हेडेक सगळो आख्खो ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना रेल्वे. सो इम्पॉर्टंट इज नाव हे आंगारात येलो हा ते सॉल्व करपाक जाय. यू कॅनॉट जस्ट लिव्ह विथ दिस बिकॉज लास्ट 2 years वी आर ट्रायंग टू फायंड सोल्युशन. आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द PC ऑफ रेल्वेज. ही विल कम बॅक by giving me a point of contact. He is representative over here. As of now, आज डिस्कशन जाला टेम्पररी आम्ही एक पंप अरेंज करतले. आम मुडचे PWD पंप अरेंज करतलो. PWD रोड्स पंप अरेंज करून हे उदो नल्ला दॅट दिस इज लोअर आनी हिंग मातशें शेत आहा तें मातशें उंच आहा. सो हे सकयल आहा आनी हिंग जर तरी निजोरी आहा निजोरी उदो येता जाल्यार हिंग समथींग वयतो बिकून तें उंच आहा. सो इट इज नॉट गोइंग टू गो. सो काय स्टडी बी केलं ना जर हे बांदचे पयलीं काय स्टडी बी केलं ना ऑफिशियल्सान. म्हाका सदां स्टडी केली आनी ती स्टडी फेलियर जाल्ल्या तो म्हाका सदां तो स्टडी जो केल्लो तो किताब म्हाका सदां सारको आसना थिंगा. पंपिंग स्टेशन वील बी ओनली फॉर नॉन मनसून नोव्हेंबर टू मे. जुना महिना पावसा हिंग पंपिंग स्टेशन चलना कित्याक ऑलरेडी ते शेत बोलो आहा तेशी उदोय शेता. सो यू कॅनॉट डू एनीथिंग. दॅट इज द रिजन दिस इज अ फेलियर. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्यात. ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशें दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगलां ते फेक कशें दिसता जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचे थंय नांव आसा जेचे फेक नांव घातला HODचे ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे गोंयच्या फॅमिलींचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ती बायल दिपश्री सावंत गावस जी आसा जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता व कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आम्ही डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा. हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपाक नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक या मुख्यमंत्र्याक आम्ही अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आम्ही प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली.
दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नायक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आणि दुसरे वटेन तुमी मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president said, uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपने म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you take documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतच आसा. फोंडें तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात म्हादळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आता फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखांचो गंडो घाल्लो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हादळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली. ह्यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिचे विरोधात 3,88 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ म्हादळ पुलिशेत केली. संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा. ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात. पळयात. इमिजिएट एक्शन, जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम कडकांतलें कडक एक्शन आमच्या हातूंत कोण ना, ते आमी कोणाक घेवूंक ना. हातूंत डब्ल्यू डिपार्टमेंटान फाटल्या 2 वर्सां कोणाक घेवूंक ना. कशें कळटलें पोस्टाक घेवन सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें, हांव कित्याक दवरता ताका पयलीं जोडी तशी उरली कळटलें न्ही. पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता. जॉबा संबंदी पयशे केन्ना हें जाल्ला म्हाका गरजूच ना. तूं प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस तुका आवडटा आनी बरे जोडपी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशें लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात, आपली लायफ पेड्यार करतात, फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर कलंक विच इज व्हेरी बॅड. तुवें 2-3 लोकांक अरेस्ट केला पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious, and I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना तेंच्यान लिंक मेळ्ळें त्या हातूंत ताणेंच सांगलें की हे सगळें केलें. दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गंडो घातिल्लो. आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान, आनी म्हादळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा. अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले, आनी त्या संदर्भात त्यांनी तक्रार दाखल केली, आणि त्या शिक्षकाक
रितसर फोंडा पोलिसांनी अटक केली आसा. त्याचे नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर, वर्सा 49, राणा ढवळीचो. हाका रितसर अटक केल्ली आसा आणि त्यांनी जे पुलिसेन सांगले आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आणि तपास चालू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. फाटल्या काही दिसांनी राज्यात जावपी गुन्यांवकारी घडणुका आड पुलिसांची कारवाय सुरू आसा. आयतारा पणजे बाजारात चलपी जुगार अड्ड्याचेर पुलिसांनी कारवाय करून 23 जाणांक अटक केले. ताचे कडल्यान सुमार 1.26 लाखाची रोख रक्कम जप्त केली. फाटले कांय दीस जाले पुलीस वेगवेगळ्या गुन्हेगारांचेर म्हणजे धडक ही घालीत आसा आणि त्याच प्रमाणे वेगवेगळ्या गोंयच्या बारीक बारीक वाठारांनी सुद्धा पुलीस म्हणजे अचानक वचून विजीट करून जायते गुन्हे म्हणजे लोकांचेर म्हणजे तांचे तपास करून तांकां अटक करीत आसा. त्याच प्रमाणे आयज सुद्धा एक अशी घडणूक घडली ती म्हळ्यार पणजे मार्केटान चलपी जो म्हणजे पत्त्यांचो जो जुगार आसा त्याच्या अड्ड्याचेर आयज पणजे पुलिसांनी खंय तरी कारवाई केल्या आणि हातून 23 जाणांक जे आसा ते म्हणजे पुलिसांनी तांकां अटक केलेले आसा आणि त्याच प्रमाणे तांचे कडल्यान तब्बल 1.26 लाखाची रोख रक्कम जी आसा ती जप्त केलेली आसा. अशाच वेगवेगळ्या अपडेट खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिधा तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही.
आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेऊन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिझास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सा खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना जुनकर तुमकां येवकार दिता. दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें म्हत्वाचें घडलें हें जाणा जावन घेवया एंकर्स, सब एडिटर्स, रिपोर्टर्स हांचे कडल्यान. सगळ्यात पयलीं आ सुशांत गावस हाचे कडेन. श्रुती प्रभुगांवकर प्रकरण तुमकां खबरच आसतलें. हे बायलेक आयज अरेस्ट केल्ली आणि सद्याक ही फोंडे पुलिशेन आहा. सद्याक तिची चवकशी सुरू आसा. पूण ह्याच प्रकरणा वयल्यान जेन्ना कळ्ळें की श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा ते बायलेची BJP कडेन लिंक आसा, संबंध आसा, तेन्ना विरोधकांनी भाजपाचेर फोग काडलो. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकराच्या कोतान ताणें खंय कांय वर्सां आदीं सांगिल्लें की कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मंत्री आनी आमदार घुसपल्ले आसात आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्ले आसात अशें ताणें सांगिल्लें. ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशी जावची अशी मागणी ताणें केली. आतां परतून ताणें एक फावट न्यायालयीन चवकशेची मागणी केल्या आणि कापास्ताद आहा जाल्यार भाजपान निपक्षपातीपणान हाची चवकशी करची अशी तरेची मागणी केल्ली आसा. दुसरे वटेन गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय, आपाचो बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगश आणि काँग्रेसीचो हळडोनचो आमदार कार्लोस फेरेरानय ह्या प्रकारा वयल्यान भाजपाचेर फोग काडिल्लो आसात. हेच फाटभुंयेर आत्ताच BJPन एक पत्रकार परिशद घेतली आणि श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका अरेस्ट केल्ली. ताचेर स्पश्टीकरण दिल्लें की ही जी बायल आसा ताचें तिणें खंय भाजपा खातीर ह्या नदी काम केलां पूण आतां ती भाजपाची सदस्य ना अशें जो भाजपाचो फुडारी आसा नरेंद्र सावयकार ताणें सांगिल्लें आसा. दुसरे वटेन तो म्हणटा की ह्या प्रकरणात सरकारान खंय पुलिशेक फ्री हँड दिल्लो आसा चवकशे खातीर किंवा जे कोण आसा तातूंत घुसपल्यात ताचेर कारवाय करपा खातीर. सविस्तर दोनूय बातम्यो तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटल्यो. कॅश फॉर जॉब हो स्कॅम आसा तो दिसान दीस वाडतूच आसा आनी नवी नवी नांवां मुखार येवपाक लागल्या. तशीच आयज श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजपाची आदली सदस्य, तिचें नांव ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणांत घुसपिल्लें आमकां पळोवपाक मेळटा. हेजी जी फुडली अपडेट आसा ती आमी तुमकां दित रावतले. आतां फुडें या समिता कडेन, तांचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. मंगळारा प्रशासनान कुचेले म्हापशां हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्ली आसा. ही घरां जी आसा ती
सरकाराच्या जमनीचेर बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ली आनी ती माती भरवण केल्याचें कळटा. सद्याक फक्त 37 घरां माती भरवण केल्ली आसा आनी उरिल्ली जी आसा ताचें काम सद्या चालू आसा. हाका लागून थळावे जे आसा ते बरेच फ्युरियस जाल्ले आसा. सविस्तर बातमी तुमी 7 वरांचेर पळयात. आता फुडें या ऐश्वर्या कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. आयची म्हत्वाची बातमी म्हळ्यार बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान सुरावले पंचायत आनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यां सयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. ह्या अंडरपासात उदक भरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जालो ना. देखून अंडरपासात भरिल्लें उदक सध्या पंपींग करून काडटले अशें आमदार वेंजीन सांगिल्लें आसा. दुसरी बातमी म्हळ्यार सध्या गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें काम सध्या सुरू आसा. तशेंच तुळशीच्या लग्नाक लागपी सामानय सध्या बाजारान एवेलेबल आसा. ताका लागून सध्या तुळशी लग्नाच्यो उमेद फाकिल्ली आसा. ह्यो दोनूय बातमी तुमकां सताच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळोवंक मेळटली. आयज कार्तिकी एकादशीची सगळ्यांक परबी भेटयता. तशेंच कार्तिकी एकादशी निमतान आयज सांखळे म्हणजे प्रति पंढरपूर म्हूण नामना मेळिल्ल्या सांखळेच्या श्री पांडुरंग देवस्थानान आयज साबार वारी आमकां पळोवपाक मेळ्ळ्यो. तशेंच म्हणजे साबार भक्तांनी देवाचें दर्शनूय घेतिल्लें. ही बातमी आमच्या सोशल मिडिया हँडलाचेर तुमकां पळोवपाक मेळटली. आतां फुडें ह्या उत्तेजा कडेन ताचे कडेन खंयची बातमी आहा ती पळोवया. भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक परतून हायकोर्टान धपको दिलो. जिल्लो निबंधक बदलचे अशी मागणी करीत तांच्यांनी हायकोर्टान याचिका दाखल केली. ह्या याचिकेचेर आयज सुनावणी जाली आणि हायकोर्टान तांची मागणी आयज भायर आयली. ही एक बातमी जाली. आनी दुसरी बातमी जी आसा ती कला अकादमीच्या कामाची चवकशे खातीर जी टास्क फोर्स नेमिल्ली ते टास्क फोर्सान काल आयतार आनी सोमार दोन दीस कला अकादमीच्या सावंडाचे तशेंच आनी हेर कांय गजालींची पळोवणी केली आनी ते पळोवणेचे अहवाल तज्ञ जे आसा ते एका सप्तका भितर दितले अशी म्हायती अहवाल सादर करतले अशी म्हायती टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केंकरेन हांणी सांगले आसा. हे दोनूय बातमी सविस्तर बातमी तुमी आयच्या 7च्या बुलेटिनाक पळोवच्यो. तर ह्यो आशिल्ल्यो आतां पर्यंतच्यो आयच्यो कांय म्हत्वाच्यो बातम्यो. आनीकूय बातम्यो तुमकां गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच 8:30 वरांचेर आमचे टॉप 25 बुलेटिनूय आसता. ते तुमी मुजरत पळोवचे. इतले म्हणीत हे न्यूज रूम अपडेट हांगाच सोंपयता. कॅमेरामॅन हिरण्येश आडाळकर आनी हर्ष नालेकरा सयत हांव संजना अर्जुनकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वताचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजाप उक्तायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिझास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय म्हत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्धा भायर पावस पडटा. सो हे कित्याक लागून पडटा, कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता. सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता. ह्या वर्साक आमी पळयल्यार जे लायटनींग जाता ते चड सकयल जाता. सो अर्लियर जे पास्ट इयर्स आसा तेन्ना आमी पळयलें लायटनींग आसा ते वयर जाताली. सो ह्या वर्साक आमी आयकलां लायटनींग आसा ते पडटा, कोणाच्या घरार पडटा, कोणाचे आनी खंय पडटा. सो ते कित्याक लागून आसतलें. नमस्कार, म्हजें नांव गौरेश गांवकर. तुमी जाणा आसतले ह्या दिसांनी क्लायमेट चेंज जाता. ही फाटलीं 2-3 वर्स जालीं आमी पळयतात पावस हो जो आसा तो केन्ना केन्नाय पडटा. तशी गरमी केन्नाय खंयच्याय सिजनाक गरमी जाता.
तशेंच पावस हो खंयच एक पावसाळो सिजन सोडून केन्नाय पावस पडटा. सो हेजे बद्दल ह्या वर्साक आमी पळयलें की दिवाळेक सुद्दां पावस पडलो, जाल्यार दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा जेन्ना लायट्स बीन लायतात आनी दिवाळे दिसाक सुद्दां पावस पडटा तेन्ना एक विचित्रशें दिसता. म्हणून आयज आमी एक खास मुलाखत अशी दवरल्या. तर आमचे मदीं हांगा आसा डॉक्टर RM रमेश कुमार सर. हे जे आसा NIOचे चीफ सायंटिस्ट आसात आनीक हेड मेट्रोलॉजिस्ट म्हणून आसात. सो तांकां आमी सगळ्यान पयलीं आमच्या कार्यक्रमाक सुरवातेक येवकार दिवया. आनीक सर वेलकम. सर आतां तुमी जाणात आसतले पावस खूब पडटा आनीक सिजन भायर म्हटल्यार सिजन सोडून सुद्दां भायर पावस पडटा. सो हो कित्याक लागून पडटा, कित्याक हो क्लायमेट चेंज जाता? It's a very good question, Kavresh. People thought actually the monsoon jelly and paus येवना म्हणून. In fact, the monsoon withdraw on 15th of October from the entire Indian subcontinent. And the same day, northeast monsoon येयले. Northeast monsoon म्हणजे आमच्या southeast peninsular Indian जाता. And this monsoon or this month of October, in fact, we always say month of October is actually very, very strange. We always say October month is a cruel month because there is hardly any winds and the humidity is high, etc. But this October was exceptionally good as well. In fact, it received so much of rainfall. The North Goa received about 130% excess and South Goa district received about 90% excess. In addition to that, the entire state received about 106.5 excess rainfall till 1st of November, this one. In addition to that, there are several days asile. Itla paus polo. You are talking about Diwali. That is actually on 31st of October. We had actually 43.3 millimeters. But the highest rainfall was actually on 16th October, where the entire state received about 96.7 millimeters paus mello. And there are several other things. Another interesting thing, Mangala, amche. Usually we don't get so much rainfall in most of the places. If you look at let us say rain gauge wise, Valpoi maximum rainfall Valpoi we got about 488 millimeters, followed by actually Sangalim, which got about 477 millimeters. And the lowest amount of rainfall in the month of October was actually at Perne, which received only 200 millimeters. Another interesting thing, cyclone Dana cyclone that actually hit the Orissa coast. So people were worried whether it will affect or not. Actually, it didn't affect much actually for state of Goa or the entire west coast of India. In Asle, Amka last few days we got the rainfall is because of the cyclonic circulation asle. Takalaguna chamcha, including the Diwali day, Amka paus malalo. So what are the reason behind this unusual rainfall? Yeah, basically, I would say there are several factors. We cannot blame each and everything to climate change. See, basically there was actually moisture, and if there is enough cloud process, or as I mentioned, there was actually cyclonic circulation. There are n number of factors actually which give rise to the rainfall. One is actually we should have a convergence, we should have clouds, we should have enough moisture, and the rain forming purposes are actually two different types. One is what we call a warm cloud, and the other is what we call a cold cloud. In the tropics, we have actually what we call a warm cloud rainfall making process. So most of the rainfall, especially in Goa or the tropical region, some warm cloud process to milta. So the conditions were conducive, and the cyclonic circulation actually induced amka paus malalanga Goa and most of the states of actually Goa. So हे सगळें प्रिवेंट करपाक लागून आमकां कितें अशे स्टेप्स घेवपाक जाय एज अ ह्युमन एंड एज अ गव्हर्मेंट? वॉट गव्हर्मेंट शुड टेक स्टेप ऑन दिस? Okay, I would say this is actually a good opportunity rather than a bad opportunity. As you correctly mentioned, Diwali Divas paus nobody wants because you keep diyas outside or whatever. Nobody would like to have. But then I would say take it a positive factor. For example, most of the tourists, in fact, we have actually a tagline: "Go Goa 365 days." So in fact, if you look at the rains, they can be used as a natural resource. Because usually after the rains, people get actually this one that you don't get enough rainfall, etc. But then if this rainfall which fell, including the month of October, no doubt this year monsoon 124 years maximum was actually there. But in addition to that, the October and in November paus malajale they berasa. We can fill actually our wells and ponds and lakes, etc. But as you said, it can actually hamper the festive mood and spirit, no doubt. People cannot go out, people cannot do shopping, people cannot go and have actually that Diwali fest, or so many things cannot be done.
because outdoor activity will be curtailed or restricted, including several times that cricket matches also has been. Last time when we had actually the first day of actually that Bangalore test was actually hampered thanks to the rains. सो सी लेवल सुद्धा इन्क्रीज जाता ते आमी पळयतात. सो गोंयान अशे कितले अशे सी लेवल अजून पर्यंत इन्क्रीज जाला? Basically, most of the course is actually 2 or 3 millimeters per year. It is not much, but then it affects places like say Antarctica. They say that Antarctica more and more greenery jatamo. And this year we had actually rains in Sahara. Can you imagine? Sahara is actually supposed to be the warmest desert in the world. Antarctica is just opposite, the coldest desert in the world. So Sahara flood jata. And Antarctica warming that greenery jata. So things are actually changing. That I would attribute actually. And not only that, it affects the ecology. It affects the animals. For example, 60 colonies of emperor penguins were vanished from 2018 to 22. 5 വർഷാനച്ച് ഇത്തലെ emperor penguins became extinct. So such problems can happen anywhere, including our own state of Goa. Things are going from bad to worse. That I agree. सो मनशाचेर हेजो परिणाम जावपाक जायना म्हणून कितें स्टेप्स? Okay. Basically, I would say we should use maximum public transport so that more and more of greenhouse gases is not going to the atmosphere. Use locally made things. For example, fruits. We don't have to go for exotic fruits like say strawberry or kiwi. Locally available as use korpa jai. Fruits, food, whatever. And use always public transport and do minimum harm actually to this one. Another important thing is actually plastics. So a lot of things we can, and we should not be too greedy. We should be happy and content with whatever is available. Just like Mahatma Gandhi said, there is enough for each and every human being, but not for every greedy person. सर लास्ट डेकेडान आमी पळयले सुनामी सारखे एक मोठी हे जाले प्रॉब्लेम जालो. सो तसो सुनामी इन फ्युचर येवंक शकता? Tsunamis are basically caused by actually the things which are happening actually in the seabed. We call it earthquakes or volcanic eruptions in the seabed or whatever. Not every time it happens. Last time was actually in 2004. It does not happen at least in the Indonesian region. It had actually in that Sumatra and that Indonesian region in 2004, and the waves traveled or whatever. That's how we had actually the tsunami type waves. So next sea disaster जावपाक अशें कितें possibility आहा? Oh, that's actually a loaded question. See, I would say basically the problem is actually we should have actually sustainable development. There are a couple of things. One is actually our population is increasing. Everybody wants actually a house. Everybody wants actually a vehicle or a 2-wheeler or a 4-wheeler. So everybody puts pressure on the environment. Either the human beings in terms of actually, let us say human beings, everybody wants a house, everybody wants a 2-wheeler or 4-wheeler. That puts actually greenhouse gas emissions in the atmosphere, and everybody needs food. Where does the food does not come from? Thin air or whatever, no? So each and everything is actually dependent upon the nature. And I would say we are more and more plundering the environment or nature. So the disaster, one important thing I'll tell is actually we have more and more extreme or intense rainfall events. Which was not, in fact, this year, we had actually several intense rainfall events with in between. आमकां पावसाची मेळना. आमी ते ब्रेक म्हणून सांगता. असले ब्रेक येता आनी इंटेन्स रेनफॉल येता. आमकां 4 महिन्याचे पावस 4-5 नाले 10 दिसांना मेळटा. दॅट्स नॉट अ गुड थिंग. The intense extreme rainfall event जाल्यार मेलो. So that's not good. So, and another thing is actually land use, land change pattern also happening. Not only for the state of Goa, everywhere. If you look at places like say Dehradun, you look at any state, including Kerala. Kerala, we had actually Wayanad disaster, if you look at. And there was also happening that man-animal conflict was also happening. प्रोडक्ट आसात त्याबद्दल हांव जंबो होस्मानी जे डिरेक्टर जे आसात पंचापुर्ता इंडस्ट्रीज प्रायवेट लिमिटेड तांचे खूब मना पासून अभिनंदन करता आणि तांकां मुखावेल्या वाटचालीक शुभेच्छा दिता आसतनाच खेळ मंत्री ह्या नात्यान हांव सदांच फूड आणि हेल्थ त्याच बरोबर खेळ हे खूप अत्यंत महत्वाचे जावन आसा आणि अशा वेळाचेर क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट ज्या वेळाचेर मेळटा त्या वेळाचेर क्वॉन्टिटी चड कंज्यूम करनासतना कमी सुद्दां जर केली जाल्यार इट गिव्स अस अ बूस्ट. आणि एक पंचामृताचें ज्या वेळाचेर हल्ली एक 8-10 दिसां पयलू एका हांव
जेवणाच्या निमित्तान गेल्लो तेन्ना एका बायले मनशेची एक प्रतिक्रिया आसा की पंचामृता आपण खूप हो जो ब्रँड जो आसा तो गेली कित्येक वर्सां वापरता. त्या बायले मनशेचें अशें म्हणणें आशिल्लें की ज्या वेळाचेर आमी हे पंचामृता तांदूळ जे आसात ते आमी शिजोवपाक जेन्ना रांदनीर दवरतात त्या वेळाचेर जो टायम जो लागता म्हणजे आज एक बॅग घेतलें किंवा आनी 2 म्हयन्यांनी बॅग घेतलें तो टायम जो शिजपाचो जो टायम जो आसा तो परफेक्ट आसा. म्हणजे आपल्या त्या टायमाक आपण खंय दुसरें काम करपाक शकता ह्या त्या बायले मनशेची प्रतिक्रिया जावन आसा. म्हणजेच पंचामृतान जी आज क्वॉलिटी आणि त्या बद्दल ताणीन जो आज गिरायकाचो जो आज विश्वास संपादन केल्लो आसा ताजे बद्दल हांव तेंचें अभिनंदन करता. आणि की ही पंचामृता म्हणजे क्वॉलिटी ऑफ प्रोडक्ट लोकां पर्यंत पावन तुमी तो सेवन करचो अशें आव्हान संपूर्ण गोंयकारांक करता. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मोठी कारवाय. भाजपा कडेन संबंधित श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडे पुलिसांनी केली अटक. अटक करचे पयलीं श्रुती आड जारी केली लुकआउट नोटीस. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात विरोधकांनी भाजपाक काडल्या उजरावन. अमित पालेकरान केल्या न्यायालयीन चवकशीची मागणी. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एकाच सप्तका भितर येतलो म्हणून टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. भंडारी समाजाचे अशोक नायक आणि देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो धपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम आसा सुरू. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस तशेंच हेर सामानान भरला बाजार. मंगळारा राज्य प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली मातये भरवण. सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान केली कारवाय. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या. भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे 8 लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आता मेरेन कितलेशेच जाणांक हे प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. दिसान दीस एक नवे मनीस आणि बायलांची नांवां येत आसात. हेच फाटभुंयेर आता फोंडे पुलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केली. ताच्या पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आता पयलेच फावट भाजपाचो लिंक हे प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूप लागींचे संबंध आसात.
मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेंकूय ती सामकी घट आसा. श्रुती प्रभुगांवकारान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटींक लोकांक तोपी घाल्या. आमी सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आतां सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकटेक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा. लोकांक मोठ्या प्रमाणात त्यांनी फसयल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर तेका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणान. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायल श्रुती प्रभुगांवकर अशें नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेलें आसा. आनी ह्या संदर्भात फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता. आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक हायकोर्टाचो धपको. जिल्लो निबंधक बदलपाचे हे गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. पळोवया कितें प्रकरण तें. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नाईक समिती बेकायदेशीर थारायल्ली. निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत ह्या निकालाचेर हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. ते आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नाईक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टात परतून नवी याचिका घालीत जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केल्ली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. There was before vacation एक ऑर्डर पास केल्ली हायकोर्टान setting aside the order of the inquiry officer by saying no proper show cause notice was given. आणि ती show cause notice हायकोर्टान सांगले परत दी म्हणून आनी inquiry to be conducted by the officer and to be concluded within 2 weeks. आता कितें जालां तेणी show cause notice काडली. हे लोकांनी डॉज केली. हांव म्हणटा डॉज कित्याक ऑफिसान सगळे नोटीस पावयलोले आनी आयले सांगपा आमगे घराको पावना म्हणून तूं पुढे अशें. आनी मागीर हे सायडीन एप्लिकेशन घायली हायकोर्टान मागून की हे ऑफिसराक काड म्हणून तेका डायरेक्शन दी म्हणून प्रॉपर शो कॉज नोटीस काडपाक आनी तेजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इशू करून पिटिशन एप्लिकेशन आयिल्ली आनी हांवें ओपोज केली. हांवें सांगलां असले एप्लिकेशन आर नॉट मेंटेनेबल बिकॉज पिटिशन वन्स इट इज डिस्पोज्ड यू कांट आस्क क्लॅरिफिकेशन मॉडिफिकेशन or anything you cannot ask after a petition disposed. I Supreme Court order of 2024 लायली आनी दाखयली कोर्टाक. हांवें पासून सांगलां की नोटीस दिली तांकां आनी ते आज सांगतात ते पावना. तो म्हणटा ना देर वॉज मिसअंडरस्टँडींग वॉट देर वॉज नो मिसअंडरस्टँडींग हे चिकानरी करताले. सो एनीवे सद्या कितें जालां that it is application judge heard. मागीर ते लास्ट मारपा लागलो आनी कसले प्रेयर्स क्लॅरिफिकेशन दी म्हणून कोर्टान म्हणलो कांय क्लॅरिफिकेशन दिना आनी सोमतो तेंगे एप्लिकेशन डिसमीस जाला. आतां रिजल्ट ऑफ दीस इज दॅट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आहा तो ही इज कॉम्पिटंट एंड ही कॅन कंटिन्यू विथ द प्रोसिडींग्स. Number 2, these people wanted time to be extended for the proceedings. Court refused to give. म्हाका दिसता टायम मागतले तेंगे रिप्लाय दिवपा आनी बेश्टे डॉज करपा आनी फुडें हांव दुकोवपाक तो पूण कांय जालें ना. आतां ते टायमान दिनात जाल्यार वी वील प्रेस दॅट इट शूड बी कंडक्टेड एक्स पार्टे आनी डिसिजन मागीर ही वील पास इन अकॉर्डन्स वीथ लॉ. सो दीस इज अ विक्ट्री फॉर आवर ग्रूप which has contended that all these things are being done with an intention to stifle the proceedings and I quote upon Sangla, this is all mischief. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीच्या कामाचे चौकशी खातीर नेमिल्ले टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली. हे पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हणून टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आणि सोमारा 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर ड्रॅगो, लायटी खातीर शीतल तळपडे आणि आर्किटेक्चरा खातीर राजन भिसे ह्या तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. 3 एक चाणक्य होतं, एक तियात्र आणि गावकऱ्याचं गाणं
ते 3 वेगळे प्रोग्राम होते. त्याला साऊंडसाठी रॉजर ड्रेगो होते, लाईटसाठी शीतल दळपदे आणि आर्किटेक्ट राजन पिसे. सगळं मी इन्स्पेक्ट केलं, साऊंड बघितला, लाईटची पोझिशन बघितली. त्यांनी ड्रेगोनी तिथल्या तिथे काही सजेशन्स केल्या ड्युरिंग काय करतायत. आणि आजच्या मीटिंगमध्ये त्यांनी सांगितलं की वी विल गिव्ह अ डिटेल रिपोर्ट विदिन अ वीक्स टाइम्स आणि दॅट रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू दॅट रिपोर्ट वी विल मेक द चेंजेस. जे काही बदल करायचे त्यांचा रिपोर्ट होणार. एका वीक नंतर परत तुमची मीटिंग होणार किंवा नाही, एका वीक नंतर त्यांचा रिपोर्ट आहे. रिपोर्टची आम्ही स्क्रुटिनी करू, त्यातलं काय आहे, काय झालंय, काय नाही करू पुढे मग तुम्ही सरकारला सांगा. रिपोर्ट माझ्याकडे येणार तसं सबमिट होणार. सो इतकं आजची मीटिंग सिम्पल होती टू गेट द डिटेल. वर्बली काय काय हवं ते मी सांगितलं. आय फील दॅट इट शुड बी ऑन अ पेपर इन ब्लॅक अँड व्हाईट. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चींच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरिल्ले दिसून येतात. आता आवळ्याची खाणे कशी आता 50 रुपये एक आणि सबन एकीच कडे गिरायक कसे आता सध्या पण आवळ्या शॉर्टेज हा खंयसून हाडटात तुमी मागीया तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या सगळीकडे उमेदीचे ल्हार पाकिल्ले आसा. तुळशीच्या लग्नाचे तयारीची गडबडय सगळीकडेन सुरू आशिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागपाक सुरवात जाता. मात चडशा वाठारांत पयल्याच दिसा म्हळ्यार कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागतात. तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या दिवचलचो बाजार तुळशीच्या लग्नाक लागपी वस्तूंनी फुलून गेल्लो आसा. आवाळे, ऊस, चिचो, दिणे, ताडमाट आणि हेर वस्तू बाजारात विकपाक उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. ह्यो वस्तू खरेदी करपाक ग्राहकांची पावलाय सध्या दिवचलच्या बाजाराच्या दिकेन वळपाक लागल्या. अंदू आवाळ्यांची शॉर्टेज आशिल्ल्याचें कळटा. आवाळ्या सयत कांय वस्तू काय मातश्यो म्हारग आसात तरी लेगीत कसलीच घासाघीस करिनासतना ग्राहक ह्यो वस्तू खरेदी करताना दिसून येतात. बुधवारा सकाळी ह्यो वस्तू खरेदी करपाक गर्दी जातली असो विक्रेत्यांक अदमास आसा. दुसरे वटेन तुळशीच्या लग्ना निमतान घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकलेवरी नडपाक लागल्या. सगळीकडेन तुळशी वृंदावनां रंगोवपाचें काम नेटान सुरू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडली आणि उपरांत पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या. फुडलो तपास चालू आसा. पुलीस स्टेशन आमकां एक कॉल येयले विराज दावस्कर PSI ही पिळगांव एक डॉग आहा पळय ते बॉडी लागल्या. इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली, क्रू घेतलो आणि आमी थंय गेले. सकयल देंवन ही बॉडी
पायांक बांधली आणि ते एके सायडीक मोडून काढून ती तांकां दिली. पुलिसांनी सवारी केल्या. तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले? आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांवस, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांवस फायर फायटर, मळी आणि आरटी गांवस. ते अननोन काय कितें नाव अननोन तेच्यान चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉल्सान कितें आयडेंटिटी प्रूफ बट तें कांय मेळोंक ना. तेजें केलें आमी अननोन बॉडी आमी ते पुलिसांच्या हातीन स्वाधीन केले आनी आमी येयले. पेळगांव वाठारात मांडवी न्हंयेच्या पात्रात सोमारात दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली. उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली. तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली. उपरांत ही कूड दिवचल पुलिसेच्या ताब्यांत दिली. दिवचल पुलिसेन पंचनामो करून कूड पोस्ट मॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या. हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा. हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज दाऊस्कर फुडलो तपास करतात. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मंगळारा सकाळी बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार एक कंटेनर ट्रक उमथलो. फुडें आशिल्ले गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक चालकाच्या गाडये वयलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो. ट्रक चालकाक किरकोळ जखमी जाल्ल्याचें कळटा. धोकादायक वळण आशिल्ल्यान हांगा जायते अपघात घडटात. हाचेर कितेंय तरी उपाय काडचो म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा. पुणे पयल्या जवळ जवळ 50 तरी बळी गेल्ले आसा लोकांचे. आतां हांगासर कोण ना म्हणून सांग सकयल. हेच्या फुडें रेजिडेन्शियल एरिया येवंक शकता. तेन्ना हेची परिस्थिती कितें जातली? जेन्ना NHI हांगासर जेन्ना पयशे अलॉट करता तेन्ना NHIन हे प्लॅन काडपाचे आसता. एक आमदार म्हाका याद येता, एका आमदारान म्हाका सांगलें जेन्ना आमी एजिटेट करता फॉर्मान तेन्ना एका आमदारान म्हाका सांगलें आमचे कडेन PWDन बरे हुशार इंजिनियर आसा म्हणून. हे पळय ते इंजिनियर. हांगासर कितलेशे ट्रक पडले. हे कोणाक लागून पडले? हे जे इंजिनियर बसल्या एफिशियंट इंजिनियर ते आमदाराक काय जावं सांगूंक सोदता. तूं जो सांगतालो पळय आमच्या PWD कडेन बऱ्यांचे बरे इंजिनियर्स आसा. हे पळय हो प्लॅनिंग तो. ह्या प्लॅनिंगाक लागून हे पडटा आनी हेची जिम्मेदारी ही PWDन घेवची पडटली. हांव आसा बांबोळे हांगा जो बांबोळे हॉस्पिटला कडल्यान जो मेर्शे वचपाक जो रोड येता त्या रोडाचेर आसा आनी तुमी हांगा म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात. हांगा एक ट्रक जो आसा तो ट्रक हांगा ओवरटर्न जावन पडलेलो आसा. आनीक हो ट्रक पडपाचें अशें कारण अशें आमकां आयकोंक येयलां की ट्रक ड्रायव्हर जो आशिल्लो तो फोनार आशिल्लो आनी सडनली ताका आपले ट्रका मुखार एक कार दिश्टी पडली. आनीक ती जी कार दिश्टी पडली ती कारीक वाचोवपाक लागून ताका गाडी भायर घालची पडली आनी ताका हांगा ट्रक सकयल ओडूचो पडलो अशें आमकां पुलिसां कडल्यान आयकोंक येयलां. हांगा जे जाणकार आसात हांगासर जे थळावे आसात तेंची अशी मागणी आसा की ह्या टर्नाचेर परत एक्सिडेंट जावपाक जायना म्हणून हांगा कितें तरी सरकारान उपाय काडचो. गोमंतक TV खातीर बांबोळेच्यान गौरेश गांवकर. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजीत रे जिणेगौरव पुरस्कारान भोवमान करतले. जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशें माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आनी 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world.
we are introducing several new curated sections this year, including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world. That's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment. And that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian Panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बाणावलेचे आमदार वेंजी वेगसान सुरावले पंचायत आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ले ह्या अंडरपासाचे अजून मेरेन उक्तावण जाल्ले ना. तशेंच ह्या अंडरपासात उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रॅक हुबतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना. देखून अंडरपासात भरिल्लें उदक सध्या पंपिंग करून काडटले अशें आमदार वेंजीन सांगले. I have inherited. थोड्यो गोष्टो I constituency I have inherited. So this is one inherited. A project, failure project. Saravali underpass has been a failure. Was not technically designed correct. I am not going to blame any department, but yes, it is not technically correct. And वो technically incorrect project जो हा, तेका आता जोरी तोरी आम उजा करू जायो, कित्याक otherwise this money is going to waste. So this is non-monsoon underpass. पावसा तेंपा बंद. आता पावस नासतना इतू उदो हा. आता हे उदो जर तर काटो जाल्यार there is a cost involved. It is very easy. आयज पेपराचेर येयलो हा. आमकांय सगळें खबर आहा की हे कितें जालो. But this is how the department works and this is how the government works. आम जेन्ना हिंग जोरी तोरी पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्ना जर तर सारकें जोरी तोरी डिजायन कोन्न पयलो जरी तरी वयरसून जोरी तोरी एक फ्लायओव्हर घायल्लो जाल्यार हें आज बगूं पडना आहलें. वॉट वॉज द रिजन for this underpass? In order to make sure that जे stress ट्रॅफिका स्ट्रेस जाता गोजी मुखार सुराले गोजी मुखार तो स्ट्रेस कमी जावपाक ताका लागून हें कमेंट केलें. आज चोवपाक येता बिकॉज ऑफ दीस थिंग आनी हेडेक सगळो आख्खो ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना रेल्वे वयतली. सो इम्पॉर्टंट इज नाव हें आंगारात येयलो हा तें सॉल्व करपाक जाय. यू कॅनॉट जस्ट लिव विथ दीस बिकॉज लास्ट 2 years वी आर ट्रायंग टू फायंड सोल्युशन. आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द PC ऑफ रेल्वेज. ही विल कम बॅक by giving me a point of contact. He is representative over here. As of now, आज discussion झाला. Temporary आम्ही एक pump arrange करतले. आम मुडचे PWD pump arrange करतलो. PWD roads pump arrange करून हे उदो नल्ला. So that this is lower आणि इंतिंग माशे शेत आहा ते माशे उंच आहा. So हे सकयल आहा आणि हिंग जर तरी निजोरी आहा निजोरी उदो येता जाल्यार हिंग समथिंग वयतो बी कोण ते उंच आहा. So it is not going to go. So काय स्टडी बी केलं ना जरूर हे बांदचे पयलीं काय स्टडी बी केलं ना ऑफिशियल्सान. म्हाका सदां स्टडी केली आनी ते स्टडी फेलियर जाल्ल्या तो म्हाका सदां तो स्टडी जो केल्लो तो किताब म्हाका सदां सारको आसना थिंगा. पंपिंग स्टेशन वील बी ओनली फॉर नॉन मनसून नोव्हेंबर टू मे. जुना म्हयन्या पावसाळ्यात पंपिंग स्टेशन चलना कित्याक ऑलरेडी ते शेत बोलो आहा तेशी उदोय शेत आहा. सो यू कॅनॉट डू एनीथिंग. दॅट इज द रिजन दीस इज अ फेलियर. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्यात.
ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चवकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशें दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगलां ते फेक कशें दिसता, जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचे थंय नांव आसा, जेचे फेक नांव घातला एचओडीचे, ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे, गोंयच्या फॅमिलीचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या, फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थोरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ती बायल दिपश्री सावंत गावस जी आसा, जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता, वो कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आमी डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी, रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा, हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा, आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपाक नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक, या मुख्यमंत्र्याक आमी अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात, हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना, जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आमी प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आणि सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नाईक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण, आणि दुसरे वटेन तुम्ही मंत्री आणि सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयलीं जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोयचे उलयता आसतना तांणी सांगलें की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president said, uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you their documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडें तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात मादळ पुलिसेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसाची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आता फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून एकल्याक 40 लाखांचो गंडो घाल्लो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता.
कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हाड्डोळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली. ह्यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिचे विरोधात 3,88 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ म्हाड्डोळ पुलिशेत केली. संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा. ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात. पळयात. इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम कडकांतले कडक एक्शन म्हणटा आमच्या हातूंत कोण ना की आमी कोणाक घेवूच ना ह्या डिपार्टमेंटान फाटल्या अडेच वर्सां कोणाक घेवूच ना कशें कळटलें पोस्टाक घेवन सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता काय पयलीं करून तशी उरली कळटलें न्ही पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसता जॉबा संबंदीत पयशे येवपाक केन्ना हेंच जालना म्हाका गरजूच ना प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस वगैरे आवडटा आनी बरे जोडपी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशी लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात आपली लायफ पेड्यार करतात फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर कलंक विच इज व्हेरी बॅड. तुवें 2-3 लोकांक अरेस्ट केल्यात पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious and I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना तेंच्यान लिंक मेळ्ळें त्या हातूंत ताणेंच सांगलें की हे अरेस्ट केला. दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गोंडो घातिल्लो. आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान आनी म्हाड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा. अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात तेणी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा. तेजें नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो. हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी तेणी जे पुलिसेन सांगलें आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. टी टायम बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. अच्छी जॉब के लिए इट्स अ वॉर आउट देयर, पर एट पारुल यूनिवर्सिटी रहो बेफिक्र, क्योंकि इनको बोलने की जरूरत ही नहीं, इनके प्लेसमेंट्स बोलते हैं. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीच्या साश्टीकार्य कार्यावळी तुमकां सगळ्यांक येवकार. हांव सुशांत गोगाल सांगा की गौरांग प्रभू मळकर्णेकार तुमचे मुखार घेवन येवच्यो सगळ्या गोंयच्यो खबऱ्यो. आनी सद्याक जर गोंयांत एकूच गजाल सामकी जी गाजिल्ली आसा ती म्हणजे पयशे दिवन सरकारी नोकरी विकती घेवप. आनी एका फाटोफाट एक नवी नवी प्रकरणां उकडपाक येवपाक लागल्या. पयलीं फोंडे जाले, मागीर डिचोल जाले, मागीर वास्को जाले, काणकोण जाले, अशें करून वेगवेगळे हातूंतल्यान ह्यो प्रकरणां येवपाक लागल्यात. आनीक ह्या माध्यमांतल्यान आमी एक सदांच प्रश्न विचारतले ह्याच कार्यावळींतल्यान की संदीप परब जाणें 40 जाणां कडल्यान सुमार एक 3-4 कोटी रुपया एकठांय करून जॉब दिवपाक दिल्ले, ताका कित्याक अरेस्ट जायना म्हणून. आनीक गौरांग काल संदीप परबाक म्हाड्डोळ पुलिसांनी अरेस्ट केलो को एक्यूज म्हणून. आनी आज आमचे WRD मिनिस्टर आहात सुभाष शिरोडकार तांणी एक स्टेटमेंट केला की अशे जे कोण इनवॉल्व आसात सरकारी नोकर तांकां तांचेर कडक कारवाय जातली अशे तरेन ताणें स्टेटमेंट केल्लो आसा. आनीक मेन म्हणटा हें सगळें जर पळयलें जाल्यार सरकारी जे नोकर आसात
तेच हातूंत चड इनवॉल्व आसात अशें दिसपाक लागला. बरोबर तुजें. आनीक अशें हाजे पयलीं विजय सरदेसायान सांगिल्लें की जे एक्सटेन्शनाचेर आसात म्हणजे ताजें म्हणपाचें हें आशिल्लें की हेड ऑफ द डिपार्टमेंट हें ताणें उतर घालना. हेड ऑफ द डिपार्टमेंट स्पेशली हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जांकां परत परत एक्सटेन्शन दीत आसात तांकां तांच्या हातांतल्यान हे सगळे जॉब स्कॅम जाता हें ताणें सांगिल्लें. तातूंतलो एक संदीप परब ही हें. आतां ह्या हातूंत भितर संदीप परबाल्या हातूंत भितर कशें आसा संदीप परबाची आतां न्ही एक 6 म्हयने 7 म्हयने पयलीं खंय आतां खबर मेळटा ते भशेन ताका कळिल्लें की ताच्यान ते पयशे दिवपाक जायनात. लोक ताचे फाटल्यान लागिल्ले. ताजे ऑफिस ताणें एक्चुअली खंय वॉलंटरी रिटायरमेंट घेवपाक सुद्दां केलो आपल्या डिपार्टमेंटांतल्यान म्हणजे आपूण सुट्टलो ह्या हातूंतल्यान. ते जे कोण इंजिनियरान ताका पयसो दिल्लो तांणी ताका आडावन दवरलो तूं वॉलंटरी घेनाका कशे भशेन प्रेशर घालून. सो हें कितें आयज आनी कालची न्ही हे 6-7 म्हयने जावं वर्सभर पयलीं साकून ताका खबर आशिल्लें की आपल्याले पयशे जे आपणे दिल्ले आसात ते बुडल्यात म्हणून. ते आतां सगळे वयर आयले. आनीक गजाल काल परत फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर एक आनीक नवी केस अशी जाल्या. एक धवळेच्या एका शिक्षकान जवळपास एक 7-8 जाणां कडल्यान 40 लाख रुपया घेवन ताणें अशेंच की नोकरी दिता सरकारी नोकरी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक नोकरी दिता अशें म्हणून एक काल रजिस्टर जाल्ली आसा. ही जाली परत वास्को आनीक एक बायलेक अशेंच करून 2 जाणांनी नागयल्या एक 4.5 लाखांक हें करता म्हण पयशे दिता म्हणून. सो हे जर पयलीं व्याप्ती दिसान दिसा एक नवे हे बडवे आसा. हांवें पयलीं साकून सांगतालें की इतलेच हाजेर ना म्हण बरी भितर वचपाक आसा फक्त खणपाक जाय. खंड तितली ती भितर वचत रावतली खंड तितली भितर आनी बरें नांव येतली. खूब जाणांनी अशें घेतिल्ले आसात. थोडे अजून लिपून रावल्यात. लिपून म्हळ्यार ओग्गी आसात तोंड धापून की आपल्याक आनी ती लज नाका आपल्याक गेल्यात हें गेल्यात ते अशें आयकूं येता की थोड्यांनी स्टॅम्प पेपराचेर बरोवन सुद्दां दिल्लें आसा. अश्यो केसी आसात. आतां एक एक केस करून येतात. मडगांव अशी खारेबनारे जाल्ले आसा तुका सांगे सायडीक जाल्ले आसा. प्रत्येक गांवांनी तुका हेच हातूंत भितर एक हातूंत भितर आमच्या कोर्टाक एक आमचो बेला खातीर एक अर्ज आयिल्लो. तातूंत भितर जो कोण एक्यूज आसा ताज्या वकिलान न्यायालयाक सामकें मुखार सांगलें की पुलीस म्हणटात की आमकां जे पयशे कोणाक दिले ते रिकवर करपाक जाय. सो ताणें तागेले त्या वकिलान न्यायालयाक सांगलें आपूण सांगता कोणा कडेन दिल्यात ते तुमी ताका हाडून ताची चवकशी करतले काय म्हणून. तो एकलो मंत्र्याचे तागेलो रोख आशिल्लो. सो आतां हे इतले लावले ते प्रमाणे आतां कोर्टाक एक्यूज सांगपाक लागले म्हणजे सांगपाची तयारेक आसात जाय जाल्यार आमी सांगतात खंयच्या मंत्र्यान घेतल्या म्हणून. आतां काल एक ऑडियो असो आवट जाला. सो अशें हें जें आसा न्ही आतां तो ऑडियो आवट केला कोणी नांव घेवपाक शकतात खरें थंय पावल्या काय कितें तें खबर ना. पूण हें अशी जे आतां ते कशें आसा ऑडियो आवट केला वो कोणाचेर तरी राजकीय आपली पोळी भाजपाक लागून जावं आनी कितें आसतलें तातूंत आनी अशी ऑडियो काडप आनी ताची ऑथेंटिसिटी कितें. आतां हें प्रकरण वेगळें तूं सांग तें प्रकरण वेगळें जें आरोपीच्या आदोगादान सांगलें की आपूण नांव सांगता पुलिसाच्या हाजे प्रमाणे. सो ताणें आपले क्लायंटाक डिफेंड करपाक केलो आनी ताका कोणाक दिल्या ताका सांगूनय दिलें आसतलें. सो कशें जाता मेन म्हणजे जॉब करता आसतना कोण वता आनी आपूण मंत्र्याचो लागींचो म्हणटा. सो तुकाय दिसता आपल्याक जॉब मेळटा बाबा आपल्याक फुडलीं 20 वर्सां सेक्युअर गव्हर्मेंट जॉब मेळप म्हणल्यार जर तो लागता जावं 20 ते 30 वर्सां तो गव्हर्मेंट जॉबाक उरता ती सेक्युअर जातली कांयच टेन्शन ना. सो हांव काडटा आनी ते आनी खंय इन्वेस्ट धंदो करचे परस ते रिस्क ना. सो एक मंत्र्याचो क्लोज कितें करता आतां हांव एक समज मंत्र्याचो क्लोज हांव सांगता अरे म्हाका म्हजे कडेन आसा हांव जॉब दिता तुका ताका दिवची पडटलें हां. मागीर ते कशें लागल्यार लागली लॉटरी अशी मनगड तातूंत भितर तो व्हिडिओ तूं म्हणटा तातूंत भितर म्हणटा की 8 लाख दिवपाक जाय तुका जाल्यार आनी चड घे म्हणटा तुका जाल्यार आनी चड घे म्हणटा. आतां अशे ऑडियो येवप आनी ते विचलीत करप दुसऱ्याची डायवर्शन करप ताचे परस फोकस मेन म्हणटा तो आसपाक जाय हे केसीचेर कोण कोण भितर आसात तांकां धरपाचें ना. आनी एक हातूंत भितर आतां एक नवो ट्रेंड जावपाक लागला की सर्वसामान्य सगळ्या लोकांक दिसपाक लागला पयशे दिले बगर सरकारी नोकरी मेळना हो एक आतां ट्रेंड जावपाक लागला. म्हाका हांव एक आदवोगादा कडेन वयतालो आदवोगाद सांगता म्हाका की म्हणटा तो व्हडलेचे न्ही एकलो म्हणटा तो सारको डेली वेज वर्कर ताका म्हणजे प्रत्येक दिसाक तो सांगता आज बाबा आपल्याक कितें काम मेळटलें अशें म्हणपी एकलो हो ताणें आपल्याल्या चल्याक नोकरी मेळपाक जाय म्हूण कोणाक 2 लाख दिले तो बुडले ताका 2 लाख बुडले आनी ते दिले कोणाक आपल्याच बापोल भावाक दिले. बापोल भाव हें करता म्हणून बापोल भावान मागीर दुसऱ्याक हें केलें असले म्हणल्यार सामकें इवन ल्हान आजवेल्या बसून सामकें हातूंत भितर नागयिल्ले आसात. हय म्हणजे तांकां हांव तुका सांगलें तशें की लोकांक दिसता की सरकारी नोकरी म्हणल्यार फुडलीं 30 वर्सांचे आपल्याले डिपॉझीट सुशेगाद आपूण ते कामाक वतलो कांयच ना पगाराचो टायमार टायम पगार येतलो. सो हाका हो पयशे काडून खंय जरी इन्वेस्ट करचो आनी धंदो करत तो बुडत धंदो ताचे परस
हे दिवन एक सरकारी नोकरी लागून आपण आपल्याला फ्युचर सेफ आणि त्रास कसलेच ना, कांयच कटकट ना, सुशेगाद सामको सकाळी आयलो 9 तूं यो 9:10 यो 11 यो कांय पडून गेल्ले ना कोणाक, अशी हे परिस्थिती. ताका लागून हे सगळे लोक कितें आसा ते काडून दिवन कोणाक एकदांची सरकारी नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो म्हणटात. आनी तूं सांगता तशें बरोबर आसा, ट्रेंड आतां तो चालला आसा की पयशे दिवन सरकारी नोकरी घेवया आनी सुशेगाद रावया. लोक दिवपाकय रेडी आसात कितले मागता तितले. पण आमी एक अनेक प्रकरण ह्याच आमच्या कार्यावळींतल्यान मांडून धरिल्ले म्हणटा ते आमचे कुणाल रायकर हाजे जो अपहरणाचो प्रयत्न जालो ताजे ते वेगवेगळे पयलीं ते रुबेन वेर्णेकर म्हणटा नांव आयलें, आतां आनीक कोण तरी नांव मुखार आयलां. आनी काल मडगांव पुलिसांनी एक हाजे स्केच हें केला, आउट केला आनी लुकआउट नोटीस हें केल्ली आसा, धाडिल्ली आसा. सो ह्या हातूंत जे कुणाल रायकर जे अपहरण प्रकरण आहा तातूंत पुलीस ज्या गंभीरतेन तपास करपाक जाय तशें करतात काय ना? एक्चुअली जर सगळे मडगांव पुलिसाचे जर तूं वर्कींग पळयलें जाल्यार ते गंभीरच ना अशें दिसून येता. खंयचेंय प्रकरण आसता मागीर फाटल्या दिसांनी जाल्ली चोरी आसूं, हांगा तुजी गाडी फोडिल्ली कितले आसात, आख्या जे 7-8 घरांक फोडपाक आजच हांवें ते विचारलें तेन्ना तांकां सांगलें की ते म्हणटात आमी कंप्लेन दिली ती रजिस्टर केल्या काय अजून खबर ना, पळयता म्हणटे. मागीर कुणाल रायकराचें आसूं अशीच एक नावेली एक अमेरिकन रजिस्टर करनाशिल्ली म्हाजे कडेन आमचे प्रसार माध्यमांनी आनी ताजे फॉलोवर इंस्टाग्रामाचेर भरपूर तांणी व्हिडिओ काडलो आनी परते एकदां घालो. मडगांव पुलीस केस रजिस्टर करून मागीर ती 2 दिसांनी केस रजिस्टर जाली. तिची काय अजून पर्यंत पत्तो लागलो ना कितें तरी जावपा तें. जर त्यो भेंडेकरांनी फटयलो जाल्यार तांचेर तरी केस बूक जावपाक जाय आशिल्ली. जावं हाजी शोध घेवपाक पुलीस खंय तरी कमी पडटात, हें एक आसा. एकंदरीत जर पळयलें जाल्यार आमी पयलीं हो प्रश्न हाजेर चर्चा केल्ली की पुलिसांक एक तर ट्रेनींग मेळपाक जाय किंवा तांकां सारकें तांची कामां कितें हें तांकां कळपाक जाय अशें दिसता. कारण तुगे परत आमचे जर म्युन्सिपालिटीचो हो जर पळयलो योगेश शेटकार, तोय इतलो तो कोण जणू काय हो जाल्ल्या भशेन आमचो चार्ल्स सुब्राज जाल्ल्या भशेन पुलीस सोदतात ताका. तो सोदतात ते सोदतात आनी म्युन्सिपालिटी ताका घेवन बसले. आतां म्युन्सिपालिटी कितें म्हणटा आमी ताजे सगळे डिटेल्स सोदतात म्हणटा. पुलीस सोदतात ते वेगळे, तो सस्पेन्शनाचे आसा. सस्पेन्शनाक तो म्युन्सिपालिटी एटेंड जायना. आतां म्हाका दिसता 4 म्हयने जाले तो म्युन्सिपालिटी एटेंड जायना आनी म्युन्सिपालिटीन ताका तसो दवरला टर्मिनेट करनासतना. आनी पगार म्हणटा आमी हॉल्ट करून दवरता गेलो. सो आमी म्हणटा तागे डिटेल घेतात कितली PF कितली उरलां कितें, आमची 13 लाख रिकवर जावपाक. तुमची ती जायना म्हणल्यार तुमी ताका तशेंच दवरतले, ताका एक तर टर्मिनेट करात. सो ताका मुखारली एक्शन कितें घेवन येता, कोर्टां वचताले वचनी तो मेळटलो तरी खंय येवन तरी. ताकाय सोदपाक मेळना मडगांव पुलिसांक. आनी हे कुणाल रायकराल्या कोण आयिल्ले जावं कोण हाडिल्ले तांकांय ते सोदपाक फेल जाले. आतां स्केच आउट केलो म्हणटा तो एकट्यालो, तरीकूय उरतात 2 जाणां भितरले एकट्यान म्हणटा ते मास्क घाल्ले. आनी ती मॅगझीन जी आसा पळय जी पडली म्हणटा थंय ती तो कुणाल अशें आयकूं येता की तो घेवन आयला. सो ताका पयलीं डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडन्साच्या अंडर ताजी पयली इन्क्वायरी जावपाक जाय आशिल्ली, ती जाली ना अजून पर्यंत. एकंदरीत हें प्रकरण जर आसा आतां फाल्यां बुधवाराक 2 आठवडे जातले. 2 आठवडे आतां मडगांव पुलीस करतात कितें. बरं तूं एक पळयलां की आमी जेन्ना साश्टीकाराक जो विशय आमी काडटात ताजे फाटल्यान म्हाका दिसता पुलिसांक जाग येता. कन्हैया कुमाराच्या आमी साश्टीकाराक काडिल्लो ताज्या फाटल्यान रजिस्टर जाली. आमचो आतां संदीप परबाचे आमी साश्टीकाराकच तो लावन धरिल्लो, संदीप परबाक अरेस्ट केलो. ताज्या फाटल्यान आतां आमी सांगतात आतां म्हणटात कुणाल रायकराक आमी अजुनूय तें नांव सगळ्याक नांव कोण सस्पेक्ट आसपाक शकता तो खबर आसा, पूण तरी आसतना अजुनूय पुलीस ते हें करना. सो ह्या हातूंतल्यान आतां परतय अशें साश्टीकारांतल्यान एक 4-5 हें जाता कितें ताका धरतले अशें हें दिसता काय म्हणटा. आतां पळोवया पुलिसांक कित्याक लागून. आतां पुलिसाची हें म्हाका दिसता मजबुरी जाल्या की एक तर तांकां कोण तरी सांगता जावं तांचेर प्रेशर खंयच्यान आसतलो, ना जाल्यार एक सिंपल केस आशिल्ली. आतां तुमचे कडेन पयलीं भशेन ना, CCTV आसा, बाकीची टॅक्निकल सर्वेलन्स आसा, ताका तुमी रावंड अप जर केलो, तुमी रुबेना जसो हाडलो बसयलो, तुमी रुबेनाचें इंट्रोगेशन केलें आनी तशें तुमी कुणालाचें करचें आनी थंयच्यान तुका एक सिक्वेन्स लावपाक मेळटले. अर्दे हाजेर पाविल्ले आतां मुखार कित्याक लागून लेट जाता हेंय कळना. जर तुमच्यान जायना जाल्यार ती जर क्रायम ब्रांचा काडून दिवची, ना जाल्यार आनी कोणाकय काडून दिवची. म्हणजे आमच्यांनी जायना, तुमीच सरेंडर दियात ताचे पयलीं. 2 आठवडे तुमी आतां एक अपहरणाची हें केल्लें फेल जाल्लो हांवें हें सोदपाक तुमी जाय. आनी अपहरण जाल्लें जाल्यार तुमी कितें करून सोदता आशिल्ले, हो म्हजो प्रश्न सिंपल. सो हे जर एकूणच जर पळयलें जाल्यार आमी म्हणटात ते की गोंयांक जे पुलिसींग चल्लां, ज्या तरेन पुलिसींग चल्लां त्या पयल्यार भिवपाची खरंच गरज आहा गोंयकारांक. गरज आसा. कारण
पुलिसूच जर अशें करून जर शिथील रावले किंवा जर आरोपी मेरेन पावपाक तांकां जायना तांच्यांनी जाल्यार सामान्य लोकांनी कितें करपाचें हो प्रश्न आसा. आनी हो म्हाका दिसता हाजींतल्यान गंभीर प्रश्न आनी खंय नासतलो. सो ह्या हाजेर आमी ही चर्चा हांगा थांबयतात. एक म्हणटा ते कमीत कमी लोकांची काकूट तरी करून पुलिसांनी ह्या असल्या केसीक आपले सोडोवपाचो प्रयत्न करता. बाकीचे अंडर एखाद्यांचे प्रेशर आसतलो किंवा आनी कितें आसतलो, पूण तरी आसतना एक कर्तव्य आपल्यालें ते जाणून घेवन काम करपाचें आसता. हाजी जाणीव पुलिसान दवरची आनीक आपलें काम करचें तें मागतात आनी हांगा चर्चा थांबयतात. सगळ्याक देव बरें करूं. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव वर्षा आश्वेकर. गोमंतक टीव्हीन तुमकां सगळ्यांक येवकार.
इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल म्हटल्या उपरांत सगळ्या लोकांक म्हणजे लोक ह्या फेस्टिवलाची सारकी वाट पळयत असतात आणि नोव्हेंबर म्हयनो आयलो काय सगळ्या लोकांक खबरूच आसा की इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल हो नोव्हेंबर म्हयन्यान जाता आणि ओनूच्या वर्सा सुद्दां 20 ते 28 तारीख पर्यंत हो जो इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसा आणि ताची जर तयारी आमी पळयली जाल्यार तुमी फाटल्यान पळोवंक शकता की सगळी म्हणजे 22 दिसां पयलींच्यानूच ही तयारी करपाक सुरवात केल्या जाल्यार आनीक सुद्दां हाचे बद्दल जाणून घेवया आणि पळोवया की ह्या वर्सा कितें थीम आसा आणि ह्या वर्सा कशें डेकोरेशन हे करपाचें थारयलां. तर चलात तर जाणून घेवया ह्या सगळ्या म्हणजे डेकोरेशना बद्दल. ह्या वर्सा 55th इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल चालू जातलो. 20 ते 28 कशी तयारी चल्ल्या आणि कितें ह्या वर्सा कितें वेगळें अशें आमकां पळोवपाक मेळटा? तयारी आमची बरी जोरान चल्ल्या. आमचो अंदू टार्गेट आसा 16-17 तारखेर म्हणल्यार आमी सगळ्यांत अख्खे आमकां जे गोंयभरान खंय खंय जबाबदारी दिल्या ती 17 तारीख म्हणल्यार पूर्ण करून आमी भायर सरूंक सोदता. हांगा मागीर 1-2 दीस आमचे कितें लायटिंगेचे जावं कितें फिनिशींग बीन आसतलें पळय तें तितल्याच खातीर. बाकी आमचें जोरान काम चालू आसा. आनी थीम जर तुमी म्हणली जाल्यार थीम अंदू एक कॉन्सेप्ट दिल्लो ESGन त्या कॉन्सेप्टाचेर मागीर आमी डिजायनींग केलां सगळें कळ्ळें न्हय. पूण ह्या वर्साचे विशेश सांगपाचें म्हटल्यार आमी ह्या वर्सा सगळें इको फ्रेंडली करता. फ्लॅक्स तुमकां ह्या वर्सा खंयच मेळचो ना. आमी फ्लॅक्साचें काम खंयच करचें ना. अंदू पेंटींग, क्लॉथ प्रिंटींग, मागीर जूट म्हणून आसतलें ताजेर आमचें सगळें. आनी आमची ह्या वर्सा कोलम्स थीम आसा म्हणजे पूर्ण देशभरान पळय रांगोळीज बिंगोळीज घालता पळय न्ही तेजेर आमी थीम केल्या.
ओके म्हणजे ह्या वर्सा वेगळे लोकांक हय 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 वेगळे वेगळे तरी कितें तरी आसतलें आनी इतलें आमी हें केलां की आमी ह्या वर्सा इको फ्रेंडली म्हणजे 99% तरी आमी इको फ्रेंडली करतलेच. एक खंयसर 1% बीन तुका कित्याक मेळटलो पावसाची संभावना सांगूंक शकना म्हणून जे जाग्याचेर आमकां फ्लॅक्स यूज करचो पडटलो थंय करतलेच पूण आमी तो 1 किंवा 2%. नाल्यार आमी आमचो विशय तसो आसा तुमी आतां सुद्दां पळोवंक शकता आमी सगळें क्लॉथ प्रिंटिंगाचेर केलां आनी बेगीन जर तुमी म्हणटा काम स्टार्ट केलां तें म्हाका मेळच्या पयलीं एक प्रश्न केलो इतल्या बेगीन कित्याक काय म्हणून. फ्लॅक्साक टायम लागता कपड्याक टायम लागता कितें तो सादारण मनशाक सुद्दां कळटलो म्हणून ते कपड्याचेर काम करता आनी इको फ्रेंडली म्हणून आमकां बेगीन स्टार्ट करचें पडटा ताका वेळ भरपूर लागता कळ्ळें न्हय. म्हणजे सगळें काम सोंपयतले बीन बेगीनूच. हय बेगीनूच सोंपयतले आमी टार्गेटूच आमी अशी धरलेली आसा की बेगीन सोंपोवपाचें. फक्त एक योगायोगान देवान आनी पावसान साथ दिल्या पुरो बरो आमी तेज्याकून बेगीन टार्गेट आमची ह्या करपाची. आता वर्सान वर्स आमकां मोर जो आसा इफ्फीचो तो वेगळो पळोवपाक मेळटा. ह्या वर्सा कितें म्हणजे वेगळो हय वेगळेच आसा ह्या वर्सा म्हणून तुमकां सांगलें न्ही आमी ह्या वर्सा जुटाचो मग कोलम्स मिक्स करतले हँड पेंटेड तशें करतले कोलम थिमीचेर आसा तो. ओके आनी खंयसर खंयसर म्हणजे आतां तुमकां डेकोरेट करपाक सांगला. पळय अजून पर्यंत तरी कला अकॅडमी आसा सर्कलां आसा मागीर ESG मॅकॅनीज आयनॉक्स मागीर म्हणा तुमी म्हणजे चडशे वेन्यूज आमचे कडेन आसा कळ्ळें न्ही. आतां पळोवया आनी बाकीचें कितें हें जाता तें. अंदू लायटींग सुद्दां आसा पळय न्ही ती आमी अंदू सिंपल आनी सोबर लायटिंगेचेर आमी विचार केल्लो आसा. म्हणजे प्रत्येक वर्सा म्हणजे सगळे जाण कितें म्हणटाले पूण तशें ना पूण अंदू मातशें आमी डिफरंट लायटिंगेचेर आमी भर घातलेलो लायटिंग आमी डिफरंट करतले अंदू कल्चरल प्रोग्राम आमी आर्टिस्ट सुद्दां बरे हाडपाचे आसा कळ्ळें न्ही. चडशे लोकल्सांकूच आसता लोकल्स भायले सगळे मिक्स करून बरे आर्टिस्ट हाडपाचे ह्या वर्सा कल्चरल स्टेजीचेर गोंयचे भायले मिक्स करून हें करतले कळ्ळें न्ही. इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल ही हाडलेलीच गोंयान आयिल्लीच गोंयान गोंयकारांक हें करपा खातीर. सो चडसो बेंचमार्क आमचो अंदू ट्राय आसा आमच्या कंपनीचो तरी की आमी गोंयचेच चड करून आर्टिस्ट यूज करपाचे आसा पूण 1-2-3 आमी भायले हाडपाचो असो प्लॅन आसा आमचो. म्हणजे गोंयकारांचे सगळे कडेन आयकलां आसतलें तें पूण आमच्या गोंयकारांक भायल्यांचो आस्वाद घेवपा खातीर आमी तो 1-2 दिसाचो विचार केल्लो आसा. सो तो एक आमचो हें आसा आनी अंदू आमी चडशे अंदू आमी गोवानूच चडशे आमी हें करतले अशें आमचें हें आसा. आतांच आमी जाणून घेतले ह्या 55th इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल जो गोंयान ह्या वर्सा जावपाचो आसा. आनी जर आमी एक म्हत्वाची गजाल जी जाणून घेतली ती म्हटल्यार ह्या वर्सा हे जे सगळे म्हणजे डेकोरेशन जे आमकां फाटल्यान करतना जे पळोवपाक मेळटा ते इको फ्रेंडली अशें हे डेकोरेशन आसतलें अशें आमकां म्हायती मेळ्ळ्या. आनी त्याच प्रमाणे तांच्यांनी जी आमकां म्हायती दिल्या ती म्हटल्यार 99% जे आसा ते सगळे इको फ्रेंडलीच आसतले. खंय तरी म्हणजे पावसा खातीर किंवा आनी कितें म्हणजे खंय तरी प्रॉब्लम जावपाक जायना म्हणून 1% खंय तरी आमी हे यूज करपाक शकता पण 99% जे आसा ते इको फ्रेंडली हे डेकोरेशन आसतले. ह्या वर्सा वेगळे अशे म्हणजे गोंयभरांतले लोक आसतले किंवा जगभरांतले लोक जे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल पळोवपाक येतात तांचे खातीर ह्या वर्सा इको फ्रेंडली डेकोरेशन हांगासर म्हणजे गोंयान इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक पळोवपाक मेळटले. त्याच प्रमाणे आमी जर पळयलें जाल्यार हांगासर अशी म्हणजे 22 दिसां पयलींच ही जी आसा ते डेकोरेशन पळोवपाक मेळटा आनी हांगासर 113 म्हणजे जे कामगार जे आसा म्हणजे लोक घालून तांच्यांनी जे आसा ते डेकोरेशनाक करपाक सुरवात केला आनी 17 नोव्हेंबरा पयलीं जे आसा ते आमी काम सगळे पुराय करून म्हणजे हे इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाक दितले अशें सुद्दां तांच्यांनी आमचे कडेन उलयतना सांगलें. जाल्यार हो जो इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसा हो सगळ्यांकूच म्हणजे गोंयभरांतले लोक आसूं किंवा जगभरांतले लोकांक खातीर सारको म्हत्वाचो आसता. आनी 20 ते 28 नोव्हेंबर पर्यंत हो जो आसा तो इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल आसतलो. गोमंतक TV खातीर कॅमेरामॅन नितीन सईत हांव वर्षा आश्वेकर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सुपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिधा कुंकळकार. आयच्या टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरांवळी पळोवया ताच्यो हेडलायन्स. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मोठी कारवाय. भाजपा कडेन संबंधित श्रुती प्रभुगांवकाराक फोंडे पुलिसांनी केली अटक. अटक करचे पयलीं श्रुती आड जारी केली लुकआउट नोटीस. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात विरोधकांनी भाजपाक काडले उजरावन. अमित पालेकरान केल्या न्यायालयीन चौकशीची मागणी. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एकाच सप्तका भितर येतलो म्हणून टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. भंडारी समाजाच्या अशोक नायक आणि देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो धपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम आसा सुरू. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस तशेंच हेर सामानान भरला बाजार. मंगळारा राज्य प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली मातये भरवण. सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान केली कारवाय. आता पळयात खबरो विस्तारान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या. भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे 8 लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशेच जाणांक हे प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. दिसान दीस एक नवे मनीस आनी बायलांची नांवां येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्ली. ताच्या पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाचो लिंक हे प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूब लागींचे संबंद आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेंकूय ती सामकी घट आसा. श्रुती प्रभुगांवकरान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटी लोकांक तोपी घाल्या. आमी
सद्याक फोंडा पोलीस स्थानकाच्या परिसरान आसा. आतां सद्याक सबंद गोंयान कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजत आसा. दिसान दीस एकटेक हांगा पुलीस धरीत आसा. कॉन्टॅक्ट तेंचो जायत आसा. लोकांक मोठ्या प्रमाणात त्यांनी फसयल्ले आसा. अशीच घटना काल एक शिक्षक ढवळीचो शिक्षक योगेश कुंकळकर तेका धरलेलो आसलो फोंडा पुलिसांनी कॅश फॉर जॉब प्रकरणान. आनी तेजे कडल्यान जेन्ना इन्व्हेस्टिगेट केली तेन्ना एक बायलेचें नांव येयलें. ती बायल श्रुती प्रभू गांवकर अशें नांव आयिल्लें पोरवोरीची. तिकाय आयज फोंडा पुलिसांनी अरेस्ट करून हांगा हाडलेले आसा. आनी ह्या संदर्भान फोंडा पुलीस मोठ्या प्रमाणात तपास करता. आनी जो कितें तपासाचो निष्पन्न जाता तितूंतल्यान वेगवेगळे जे कोण पयशे घेतलेले मुखार येता. गोमंतक टीव्ही खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक हायकोर्टाचो धपको. जिल्लो निबंधक बदलपाचे हे गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. पळोवया कितें प्रकरण तें. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नाईक समिती बेकायदेशीर थारायल्ली. निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत ह्या निकालाचेर हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. ते आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नाईक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टात परतून नवी याचिका घालीत जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केल्ली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. देर वॉज बिफोर वेकेशन एक ऑर्डर पास केल्ली हायकोर्टान सेटिंग असाइड दी ऑर्डर ऑफ दी इन्क्वायरी ऑफिसर बाय सेइंग नो प्रॉपर शो कॉज नोटीस वॉज गिवन. आनी ती शो कॉज नोटीस हायकोर्टान सांगलें परत दी म्हणून आनी इन्क्वायरी टू बी कंडक्टेड बाय दी ऑफिसर एंड टू बी कंक्लुडेड विदीन 2 weeks. कितें जालां तेणी शो कॉज नोटीस काडली. हे लोकांनी डॉज केली. हांव म्हणटा डॉज कित्याक ऑफिसान सगळे नोटीस पावयलोले आनी आयले सांगपा आमगे घराको पावना म्हणून तूं पुढे अशें. आनी मागीर हे सायडीन एप्लिकेशन घायली हायकोर्टान मागून की हे ऑफिसराक काड म्हणून तेका डायरेक्शन दी म्हणून प्रॉपर शो कॉज नोटीस काडपाक आनी तेजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इशू करून पिटिशन एप्लिकेशन आयिल्ली आनी हांवें ओपोज केली. हांवें सांगलां असले एप्लिकेशन आर नॉट मेंटेनेबल बिकॉज पिटिशन वन्स इट इज डिस्पोज्ड यू कांट आस्क क्लॅरिफिकेशन मॉडिफिकेशन ऑर एनीथिंग यू कॅन नॉट आस्क आफ्टर अ पिटिशन डिस्पोज. हांवें सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ऑफ 2024 लायली आनी हांवें दाखयली कोर्टाक. हांवें पासून सांगलां की नोटीस दिली तांकां आनी ते आज सांगतात ते पावना. तो म्हणटा ना देर वॉज मिसअंडरस्टँडींग म्हणून. देर वॉज नो मिसअंडरस्टँडींग हें चिकानरी करताली. सो एनीवे सद्या कितें जालां that it is application judge heard. मागीर त्या लास्ट मारपा लागलो आनी कसले प्रेयर्स क्लॅरिफिकेशन दी म्हणून कोर्टान म्हणलो कांय क्लॅरिफिकेशन दिना आनी सोमतो तेंगे एप्लिकेशन डिसमीस जालो. आतां रिजल्ट ऑफ दीस इज दॅट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आहा तो ही इज कॉम्पिटंट एंड ही कॅन कंटिन्यू विथ द प्रोसिडींग्स. Number 2, these people wanted time to be extended for the proceedings. Court refused to give. म्हाका दिसता टायम मागतले तेंगे रिप्लाय दिवपा आनी बेश्टे डॉज करपा आनी फुडें हांव दुखोवपाक तो. पूण कांय जालें ना. आतां ते टायमान दिनात जाल्यार वी वील प्रेस दॅट इट शूड बी कंडक्टेड एक्स पार्टे आनी डिसिजन मागीर ही वील पास इन अकॉर्डन्स विथ लॉ. सो दीस इज अ विक्ट्री फॉर आवर ग्रूप which has contended that all these things are being done with an intention to stifle the proceedings and I quote apostle sangla this is all mischief. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीच्या कामाचे चौकशी खातीर नेमिल्ले टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली. हे पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हणून टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आणि सोमारात 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर ड्रॅगो, लायटी खातीर शीतल तळपडे आणि आर्किटेक्चरा खातीर राजन भिसे ह्या तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. 3 एक चाणक्य होतं, एक तियात्र आणि गावकऱ्याचं गाणं, हे 3 वेगळे प्रोग्राम होते. त्याला साऊंडसाठी रॉजर ड्रेगो होते, लाईटसाठी शीतल तळपदे आणि
आर्किटेक्ट राजन दिसे सगळं मी इन्स्पेक्ट केलं, साऊंड बघितला, लाईटची पोझिशन बघितली. त्यांनी ड्रेगो तिथल्या तिथे काही सजेशन्स केल्या ड्युरिंग परफॉर्मन्स काय करतायत. आणि आजच्या मीटिंगमध्ये त्यांनी सांगितलं की वी विल गिव्ह अ डिटेल्ड रिपोर्ट विदिन अ वीक्स टाइम्स आणि दॅट रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू दॅट रिपोर्ट वी विल मेक द चेंजेस. जे काही बदल करायचे त्यांचं रिपोर्ट होणार. एका वीक नंतर परत तुमची मीटिंग होणार किंवा नाही, एका वीक नंतर त्यांचा रिपोर्ट आहे. रिपोर्टची आम्ही स्क्रुटिनी करू, त्यातलं काय आहे, काय झालंय, काय नाही करू पुढे मग तुम्ही सरकारला सांगा. रिपोर्ट माझ्याकडे येणार तसं सबमिट होणार. इतकं आजची मीटिंग सिम्पल होती टू गिव्ह द डिटेल. वर्बली काय काय हवं ते मी सांगितलं. आय फील दॅट इट शुड बी ऑन अ पेपर इन ब्लॅक अँड व्हाईट. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चींच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरिल्ले दिसून येतात. आता आवळ्याची खाणे कशी आता 50 रुपये एक. आणि सबन एकीच कडे गिरायक कशा आता सध्या. पण आवळे शॉर्टेज हा खंयसून हाडटात तुमी. मागीया तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या सगळीकडे उमेदीचे ल्हार पकिल्ले आसा. तुळशीच्या लग्नाचे तयारीची गडबडय सगळीकडेन सुरू आशिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागपाक सुरवात जाता. मात चडशा वाठारांत पयल्याच दिसा म्हळ्यार कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागतात. तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या दिवचलचो बाजार तुळशीच्या लग्नाक लागपी वस्तूंनी फुलून गेल्लो आसा. आवाळे, ऊस, चिचो, दिणे, ताडमाट आणि हेर वस्तू बाजारात विकपाक उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. ह्यो वस्तू खरेदी करपाक ग्राहकांची पावलाय सध्या दिवचलच्या बाजाराच्या दिकेन वळपाक लागल्या. आवाळ्यांची शॉर्टेज आशिल्ल्याचें कळटा. आवाळ्या सयत कांय वस्तू काय मातश्यो म्हारग आसात तरी लेगीत कसलीच घासाघीस करिनासतना ग्राहक ह्यो वस्तू खरेदी करताना दिसून येतात. बुधवारा सकाळी ह्यो वस्तू खरेदी करपाक गर्दी जातली असो विक्रेत्यांक अदमास आसा. दुसरे वटेन तुळशीच्या लग्ना निमतान घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकलेवरी नडपाक लागल्या. सगळी कडेन तुळशी वृंदावनां रंगोवपाचें काम नेटान सुरू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पिळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडली आनी उपरांत पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. पंचनामो केले उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडून दिल्या. फुडलो तपास चालू आसा. एक्चुअली पुलीस स्टेशनार आमकां एक कॉल येयले. विराज धावस्कर PSI ही पिळगांव एक डॉग आहा पळय थंय बॉडी लागल्या. इमिजिएटली आमी आमची गाडी घेतली, क्रू घेतलो आनी आमी थंय गेले. मागीर सकयल देंवोन ती बॉडी पांयांक बांदली आनी ते एके सायडीक व्हरून काडून ती तांकां दिली. पुलिसांनी सवादीन केल्या. तुमच्या वांगडा कोण कोण आसले?
आमच्या वांगडा ड्रायव्हर आमचो कपिल गांवस, आशिष मोर्लेकर फायर फायटर, आदित्य गांवस फायर फायटर, मळी आणि आरटी गांवस. ते अननोन काय कितें नाव अननोन तेंच्यानी चेक केली बॉडी ती कितें आहा बॉल्सान कितें आयडेंटिटी बट तें कांय मेळोंक ना. तेंचे हें केलें आमी अननोन बॉडी म्हणून आमी ते पुलिसांच्या हातीन सॉल्विंग केलें आनी आमी येयले. पेळगाव वाठारात मांडवी न्हंयेच्या पात्रात सोमारात दनपारा एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळी. दिवचल पुलिसेक हे विशीं कळटकीच तांच्यांनी घडणूक थळार धांव मारली. उपरांत दिवचलच्या उजो पालोवपी दळाक कळयलें. उजो पालोवपी दळाचे लिडींग फायर फायटर साईनाथ केसरकर हांच्या फुडारपणा खाला दळाची टीम घडणूक थळार पावली. तांच्यांनी रोप घालून न्हंयेत आशिल्ली कूड भायर काडली. उपरांत ही कूड दिवचल पुलिसेच्या ताब्यांत दिली. दिवचल पुलिसेन पंचनामो करून कूड पोस्ट मॉर्टमा खातीर बांबोळेच्या GMCत धाडल्या. हे कुडीची अजून वळख पटूंक ना अशें कळटा. हे विशीं दिवचल पुलीस स्टेशनाचे पुलीस उपनिरीक्षक विराज दाऊस्कर फुडलो तपास करतात. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मंगळारा सकाळी बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार एक कंटेनर ट्रक उमथलो. फुडें आशिल्ले गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक चालकाच्या गाडयेवेलें नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो. ट्रक चालकाक किरकोळ जखमी जाल्ल्याचें कळटा. धोकादायक वळण आशिल्ल्यान हांगा जायते अपघात घडटात. हाचेर कितेंय तरी उपाय काडचो म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा. पुणे पयल्या जवळ जवळ 50 तरी बळी गेल्ले आसा लोकांचे. आतां हांगासर कोण ना म्हणून सांग सकयल हेच्या फुडें रेजिडेन्शियल एरिया येवंक शकता. तेन्ना हेची परिस्थिती कितें जातली? जेन्ना NHI हांगासर जेन्ना पयशे अलॉट करता तेन्ना NHIन हे प्लॅन काडपाचे आसता. एक आमदार म्हाका याद येता, एका आमदारान म्हाका सांगलें जेन्ना आमी एजिटेट करता फॉर्मान तेन्ना एका आमदारान म्हाका सांगलें आमचे कडेन PWDन बरे हुशार इंजिनियर आसा म्हणून. हे पळय ते इंजिनियर हांगासर कितलेशे ट्रक पडले. हे कोणाक लागून पडले? हे जे इंजिनियर बसल्या एफिशियंट इंजिनियर ते आमदाराक काय जावं सांगूंक सोदता. तूं जो सांगतालो पळय आमच्या PWD कडेन बऱ्यांचे बरे इंजिनियर्स आसा. हे पळय हो प्लॅनिंग तो ह्या प्लॅनिंगाक लागून हे पडटा आनी हेची जिम्मेदारी ही PWDन घेवची पडटली. हांव आसा बांबोळे हांगा जो बांबोळे हॉस्पिटला कडल्यान जो मेर्शे वचपाक जो रोड येता त्या रोडाचेर आसा आनी तुमी हांगा म्हाजे फाटल्यान पळोवंक शकतात. हांगा एक ट्रक जो आसा तो ट्रक हांगा ओवरटर्न जावन पडलेलो आसा आनीक हो ट्रक पडपाचें अशें कारण अशें आमकां आयकूंक येयलां की ट्रक ड्रायव्हर जो आशिल्लो तो फोनार आशिल्लो आनी सडनली ताका आपले ट्रका मुखार एक कार दिश्टी पडली आनीक ती जी कार दिश्टी पडली ती कारीक वाचोवपाक लागून ताका गाडी भायर घालची पडली आनी ताका हांगा ट्रक सकयल ओडूचो पडलो अशें आमकां पुलिसा कडल्यान आयकूंक येयलां. हांगा जे जाणकार आसात हांगासले जे थळावे आसात तेंची अशी मागणी आसा की ह्या टर्नाचेर परत एक्सिडेंट जावपाक जायना म्हणून हांगा कितें तरी सरकारान उपाय काडचो. गोमंतक TV खातीर बांबोळेच्यान गौरेश गांवकर. ऑस्ट्रेलियन दिग्दर्शक फिलिप नॉयस हांचो सत्यजीत रे जिणेगौरव पुरस्कारान भोवमान करतले. जाल्यार मायकल ग्रेस हांच्या बेटर मॅन सिनेमान इफीचो प्रिमियर जातलो अशें म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजून इफीच्या कर्टन रेजर पत्रकार परिशदे वेळार सांगले. 55व्या इफीत हे फावट कांय नव्या सेक्शनांचो आस्पाव केला. हातूंत रायझिंग स्टार तशेंच इको कॉन्शियसनेसाचेर आदारीत मिशन लायफ सेक्शन आसतले. तेच बराबर बायल डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमात 25 फीचर सिनेमा आणि 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. IFFI this year is going to open with a very important film which is being premiered in Asia first time, film called Better Men. This is Michael Gracey's powerful portrayal of the life of pop icon Robbie Williams, and I hope all the cinegoers will enjoy it. In the same breath, we are also deeply honored to present the Satyajit Ray Lifetime Achievement Award to Philip Noyce, a renowned Australian filmmaker whose mastery of suspense and storytelling has left an indelible mark on the cinematic world. We are introducing several new curated sections this year.
including a section called as Rising Stars, which actually highlights the creativity of emerging directors. Also a section called Mission Life, going with our Prime Minister's call for eco-consciousness. And that's why this is going to be a section which will celebrate eco-conscious filmmakers. At the same time, IFFI this year is proudly showcasing diversity of 47 films by women directors and 66 films by young and debut filmmakers. And this year's film is recognizing the honor and the respect that our country and our culture has for women. And it also understands that this sentiment should extend to all the better persons in the world. That's the women folk in our country, to have similar space, to have similar environment. And that's why we are opening our master classes and our conference section with a tribute to all the women filmmakers and talk about how they have played a major role in shaping our country's cinema. The Indian panorama is going to be featuring 25 feature films, 20 non-feature films, and that again is from all parts of our country, which gives us a good understanding of the rich cultural heritage and diversity. Another important thing that's happening is that IFFI this year is going to be an accessible festival. And Swayam has agreed to be our accessibility partner. And we are ensuring that IFFI this time is completely inclusive for all the cinephiles, with accessibility features like audio descriptions, sign language interpretations, and also all the venues are being made physically accessible. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान सुरावले पंचायत आणि भौशीक बांधकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांसयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या अंडरपासाचे अजून मेरेन उक्तावण जाल्ले ना. तशेंच ह्या अंडरपासात उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास जातात. तशेंच रेल्वे ट्रॅक हुबतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना. देखून अंडरपासात भरिल्ले उदक सध्या पंपिंग करून काडटले अशें आमदार वेंजीन सांगले. I have inherited. थोड्यो गोष्टी I constituency I have inherited. So this is one inherited. A project, failure project. Saravali underpass has been a failure. Was not technically designed correct. I am not going to blame any department, but yes, it is not technically correct. And वो technically incorrect project जो हा, तेका आता जोरी तोरी आम उजा करूं जायो, कित्याक otherwise this money is going to waste. So this is only a non-monsoon underpass. पावसा तेंपा बंद. आतां पावस नासतना इतू उदो हा. आतां हें उदो जर तर काडटा जाल्यार देयर इज अ कॉस्ट इनवॉल्ड. इट इज व्हेरी इजी. आयज पेपराचेर येयलो हा. आमकांय सगळें खबर आहा की हें कितें जालो. बट दिस इज हाव द डिपार्टमेंट वर्क्स एंड दिस इज हाव द गव्हर्नमेंट वर्क्स. आम जेन्ना हिंग जोरी तोरी पयलीं इन्स्पेक्शन केल्लें आनी तेन्ना जर तर सारकें जोरी तोरी डिजायन कोन्न पयलो जर तर वयरसून जोरी तोरी एक फ्लायओव्हर घायल्लो जाल्यार हें आज बगूं पडना आहलें. वॉट वॉज द रिजन for this underpass? In order to make sure that जे stress ट्रॅफिका स्ट्रेस जाता गोजी मुखार सुराले गोजी मुखार तो स्ट्रेस कमी जावपाक ताका लागून हें कॉमर्स केलें. आतां चोवपाक येता बिकॉज ऑफ दीस थिंग आनी हेडेक सगळो आख्खो ट्रॅफिक जाम जाता जेन्ना रेल्वे. सो इम्पॉर्टंट इज नाव हें आंगारांत येयलो आहा तें सॉल्व करपाक जाय. यू कॅनॉट जस्ट लिव विथ दीस बिकॉज लास्ट 2 years वी आर ट्रायंग टू फायंड सोल्युशन. आय हॅव ऑलरेडी स्पोकन टू द PC ऑफ रेल्वेज. ही विल कम बॅक by giving me a point of contact. He is representative over here. As of now, आज discussion झाला. Temporary आम्ही एक pump arrange करतले. आम मुडचे PWD pump arrange करतलो. PWD roads pump arrange करून हे उदो नल्ला. So that this is lower आणि इंटिंग मातशें शेत आहा तें मातशें उंच आहा. So हे सकयल आहा आनी हिंग जर तरी निजोरी आहा निजोरी उदो येता जाल्यार हिंग समथिंग वयतो कितें कोण तें उंच आहा. So it is not going to go. So काय स्टडी बी केलं ना जर हे बांदचे पयलीं काय स्टडी बी केलं ना ऑफिशियल्सान. म्हाका सुद्दां स्टडी केली आनी ती स्टडी फेलियर जाल्ल्या. तो म्हाका सुद्दां तो स्टडी जो केल्लो तो किताब म्हाका सुद्दां सारको आसना तेंगे. पंपिंग स्टेशन वील बी ओनली फॉर नॉन मनसून नोव्हेंबर टू मे. जुना म्हयन्या पावसा हिंग पंपिंग स्टेशन चलना कित्याक ऑलरेडी ते शेत बोलो आहा तेशी उदोय शेता. सो यू कॅनॉट डू एनीथिंग. दॅट इज द रिजन दिस इज अ फेलियर. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात नांवां आयिल्ल्या 2 सरकारी अधिकाऱ्यांक घरा धाडात नाजाल्यार फुडल्या सप्तकात भौशीक बांदकाम खात्याच्या कार्यालया सामकार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान दिल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात मंत्री आणि भाजपाचे पदाधिकारी घुसपल्यात.
ताका लागून ह्या प्रकरणाची खोलायेन चौकशी करची म्हूण काँग्रेसीन मागणी केल्या. हे विशीं तांणी पणजी पुलीस मुख्यालयात रितसर कागाळ नोंदयल्या. हे काही डॉक्युमेंट्स जे अपॉइंटमेंट लेटर कशें दिसता ते फेक दिसता म्हणून आय एम ऑन रिकॉर्ड. हांवें सांगलां ते फेक कशें दिसता, जे सर्क्युलेट जाता हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आनी ज्या डिपार्टमेंटाचें थंय नांव आसा, जेचे फेक नांव घातला एचओडीचे, ताणें FIR रजिस्टर करपाक जाय म्हणून हो म्हजो चार्ज आशिल्लो. हे जॉब तुमी विकून आज गोंयच्या युवकाचे, गोंयच्या फॅमिलींचे तुमी भविश्य काबार केल्ल्या, फॅमिली काबार करता तुमी. सो तुज्या ह्या असल्या धमक्यांचेर आमी उगी रावचे ना. तूं आमचो आवाज बंद करपाक शकना. आज आमी फॉर्मल कंप्लेन DGP केल्ली आसा. ऑडिओ क्लिपिंगूय हांवें दिलां. ताका सांगलां की हाजेर डिटेल थरो इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. ती बायल दिपश्री सावंत गावस जी आसा, जी कोण विश्वजिताचो उल्लेख करता, वो कोण विश्वजीत हे भायर येवपाक जाय. हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जॉब पयशे घेवन विकता. आम्ही डिमांड केला की हाजेर हाय लेवल कमिटी, रिटायर्ड हायकोर्ट जजा अंडर हे सगळे इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. कित्याक हातून मुख्यमंत्री इन्वॉल्व आसा, हातून व्हडले टॉप BJPचे लिडर इन्वॉल्व आसा, आणि आता कोण तरी विश्वजीत म्हणून इन्वॉल्व आहा. हाजेर फेर इन्क्वायरी जावपा नाका. दॅट इज वॉट वी हॅव डिमांडेड. या सरकाराक, या मुख्यमंत्र्याक आम्ही अल्टिमेटम दिता की समज जर ह्या आठवड्या मेरेन जर तर हे दोनूय जे करप्ट ऑफिसर त्या खुर्चेर जे बसल्यात, हेंका समज जर तुम्ही घरात धाडना आणि जर तर थंय प्रोबेबल मनीस विथ द एज बार लिमिट जर तर थंय रिप्लेस जायना, जाल्यार काँग्रेस पक्ष येणाऱ्या काळात फुडल्या आठवड्यात PWD ऑफिस आणि WRD ऑफिस थंय व्हडलो घेराव घालून आम्ही प्रोटेस्ट करतले की हांगा पयलीं हटाव. अरे तांची एज लिमिट जाली. दुसरे वटेन खोटी कागदां दाखवून मंत्र्याचेर आनी सरकाराचेर आरोप करप साप चुकीचे अशें भाजपाचो म्हणयारो यतीश नायक सांगता. एके वटेन तुमीच सांगतात की खोटी कागदां म्हूण आनी दुसरे वटेन तुमी मंत्री आनी सरकाराचेर आरोप करतात. हे कितें अशें तो विचारता. पयर जो तांणी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलो काँग्रेसीच्या गोंयच्या अध्यक्षान, त्या प्रेस कॉन्फरन्सात तांणी थोडे पेपर दाखयले जे ते स्वताच म्हणटात की दे अपियर टू बी फॉर्ज्ड. आणि ते पेपर केअरफुली आयका, ते पेपर खात्यांचे जे फॉर्जरी करून दाखयल्ले त्या खात्यांचो मंत्री आसा बाब विश्वजीत राणे, आणि ते काँग्रेसीचे अध्यक्ष गोंयचे उलयता आसतना तांणी सांगले की विश्वजीत म्हणून नाव घेतलें. Now what he meant to say and what he meant to mean is now known to all. What was his nature of allegation? Because ताणे जे document दाखयतालो, which he himself says today they appeared as forged. They were forged documents of the departments which are presided over by Minister Shri Rane. But while speaking, the Goa Congress president uttered the name Vishwajit. And so everybody knows what was his nature of allegation and what he perhaps meant. Today he says, आपणे म्हणिल्ले फक्त विश्वजीत, आणि तो विश्वजीत हो न्ही, डिपार्टमेंट्स कोणाची, where you wanted to allege what. I mean, it's all, your allegation was in that context, fake allegation, it was in that context, correct? And you are saying something else today. The fact of the matter is, if you their documents पळयल्यारूच कळटा की they are forged. On the face of it, they appear forged documents. Forged documents घेऊन बसून तू प्रेसाक दाखवून मंत्र्याचेर एलिगेशन करप, सरकाराचेर एलिगेशन करप, हे सारकें न्ही. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV. गोंयांत सध्या चालू आशिल्लें कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. फोंडें तालुक्यांतूय आतां कॅश फॉर जॉब स्कॅमाची प्रकरणां उक्ताडार येवपाक लागल्यात. अशा एका प्रकरणात म्हादळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली. ताका 3 दिसांची पुलीस बंदखण सुनायल्या. ही बातमी ताजी आसतनाच आता फोंडेच्या एका विद्यालयातल्या शिक्षका आड कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात कागाळ नोंद जाल्या. या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून एकल्याक 40 लाखांचो गंडो घाल्लो. पळयात पुराय बातमी. गोंयांत सध्या कॅश फॉर जॉब प्रकरण बरेच गाजता. कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात म्हादळ पुलिशेन संदीप जगन्नाथ परबाक अटक केली.
संदीप परबान सरकारी नोकरी दिता सांगून 5 लाख घेवन फटवणूक केल्यान ताका पुलिशेन अटक केली. यात संदीप परबान दीपश्री सावंत हिच्या विरोधात 3 कोटी 88 लाखाची फटवणूक केल्याची कागाळ मारदोळ पुलिशेत केली. संदीप उदका खात्याचो कनिश्ठ अभियंतो आसून ताणें अशें करप ही वायट गजाल जावन आसा. ह्या प्रकरणात जे कोण आसा तांचेर कारवाय जातली अशें मंत्री सुभाष शिरोडकार सांगतात. पळयात. इमिजिएट एक्शन जे एक्शन घेवपाक मेळटा आमकां मॅक्सिमम सारकी कडकांतले कडक एक्शन म्हणून आमच्या हातूंत कोण ना ते आमी कोणाक घेवूंक ना आजून सगळ्या डिपार्टमेंटान फाटल्या 2.5 वर्सां कोणाक घेवूंक ना. कशें कळटलें पोस्टाक घेवन तो सी डिपार्टमेंटाक कोण आसता म्हाका कळ्ळें हांव कित्याक दवरता ताका पयलीं करून तशी उरली कळटलें न्ही पुलिसां इन्क्वायरी जावं न्ही कोण आसा म्हणून कळटलें आसलें आसता जॉबा संबंदीत पयशे केन्ना हें जाल्लें म्हाका गरजूच ना तूं प्रामाणीकपणान तुगे बिजनेस करी आवडटा आनी बरे जोडपी लोक अवदसा सुस्ता म्हणटा तशें लोकांक आपल्याला कॅरियर पेड्यार करतात आपली लायफ पेड्यार करतात फॅमिलीची बदनामी आणि प्लस मागीर समाजा भितर कलंक विच इज व्हेरी बॅड. तुमी 2-3 लोकां अरेस्ट केल्यात पयलीं ताजे वयल्यान a message has gone very serious. I appreciate Honorable Chief Minister for taking this step. In fact, it is he himself who disclosed all these facts. ताका जेन्ना तेंच्यान लिंक मेळ्ळें त्या हातूंत ताणेंच सांगलें की हे सारे दुसरे वटेन कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता फोंडेच्या एका शिक्षका आड पुलिशेंत कागाळ नोंद जाल्या. ह्या शिक्षकान शिक्षण खात्यात LDCची नोकरी दिता सांगून 1,40 लाखाचो गोंडो घातिल्लो. आमी फोंडा आसा ज्या जाग्यार सकाळी संदीप परबाक अटक केल्ली कॅश फॉर जॉब प्रकरणात. आयज संदीप परबाक जेन्ना कोर्टान हजर केलो तेन्ना ताका 3 दिसाचे पोलीस कोठडी मारलेली आसा कोर्टान आनी माड्डोळ पुलीस जी आसा ते इन्व्हेस्टिगेट करपाक चालू केल्ली आसा. अशेंच एक प्रकरण कॅश फॉर जॉब प्रकरणात जे ढवळीचो जो एक विद्यालयाचो शिक्षकान कोणा कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी त्या संदर्भात त्यांनी तक्रार दाखल केली आनी त्या शिक्षकाक रितसर फोंडा पुलिसांनी अटक केली आसा. त्याची नांव जावन आसा योगेश कुंकळकर वर्सा 49 राणा ढवळीचो. हाका रितसर अटक केल्ली आसा आनी त्यांनी जे पुलिसेन सांगले आहा त्या संदर्भात पुलीस चौकशी करता आनी तपास चालू आसा. गोमंतक TV खातीर फोंडेच्यान एकनाथ खेडेकर. टी टायम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव समिता तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
नमस्कार. हांव डॉक्टर सोनल सावंत. हांव मडगांवच्यान आयिल्लें आसा आनी आय एम अ आयुर्वेदीक प्रॅक्टिशनर सिन्स लास्ट 20 years. आउट ऑफ क्युरियोसिटी म्हणजे हे सगळे ड्रग्स आमच्या आयुर्वेदान आसाच, पण आमी जेन्ना भायर वतात उठणे मेळटा आमकां किंवा साबण मेळटा तातूंत खुबशी कॅमिकल्स आनी पॅराबिन्स एसिलीक अशे असतात आनी ते मागीर त्वचेक खूब हानी करतात. म्हणून आउट ऑफ क्युरियोसिटी हांवें ती एक कला म्हणून म्हाज्या खातीर म्हणून हांवें ती जोपासिल्ली आनी हळू आतां बरेचशा ठिकाणार हांवें अशे वर्कशॉप्स घेतात. हाचो फायदो सगळ्या जगाक मेळपाक जाय म्हणून आमच्या मुख्यतः आमच्या गोमंतकीय लोकांक खातीर, कारण उठणे मेळटा ते भायर खूब तातूंत कितें आसता कितें ना आमकां खबरच ना. अशी म्हाज्या पेशंटाची केस जाली की ते उठणे लायले आनी सगळे ताका रॅश आयले. तातूंत उठण्यान अशी रॅश येवपाचें कांयच आसना, उलट ते सगळे म्हणजे त्वचेच्या स्वास्थ्या खातीरूच सगळे इंग्रेडियंट्स तातूंत आसपाक जाय. पण अशें जालें म्हणटकीर म्हाजी ती क्युरियोसिटी डेवलप जावन मागीर हांवें तातूंत म्हणजे ती सगळे इंग्रेडियंट्स गोळा करून हांवें ते उठणे तयार करून हांव म्हज्या क्लिनिकांत तर दवरतात. म्हज्या पेशंटांक, म्हज्या सगळ्या सोयऱ्यांक, शेजाऱ्यांक हांकां हांव ते दितां. आनी आतां हळू अशे सेल्फ हेल्प ग्रुपांक हांव सांगता ह्यो गोश्टी की तुमी हे तयार करात आनी तुमी ते लोकांक दियात. म्हणजे आमी स्वता जेन्ना तयार करतात तेन्ना आमकां खबर आसता की ह्या उठण्यान कितें आसा तें, आणि आपूण तयार केल्ली गोष्ट ही सदांच बरीच असता. म्हणजे आमी बरी त्योच गोश्टी लागीं करतात आनी मागीर तातूंतल्यान नवीन हे तयार करतात. तशेंच उठण्या पासून किंवा आयुर्वेदीक हर्ब्स आसात, मंजिष्ठा किंवा हल्दी, हळद आसा, चंदन, आमचे जे घरान किचनानूच आसात सगळे इंग्रेडियंट्स एवेलेबल. थोडेशे आयुर्वेदीक हर्ब्स अशे मिळून मागीर ताचो साबणा भितर आमी उपयोग करून त्वचे खातीर आमी कशे त्वचेचे स्वास्थ्य दवरपा खातीर, परत मागीर त्वचेचे रोग आसात आमच्या कडेन, त्वचेचे रोगी येतात, सो तांच्या खातीर कस्टमायज्ड अशें आमी ते साबण तयार करतात. कारण बाकीचे साबण वापरले की तांकां परत ते कातीचे जे चामडेचे जे रोग आसात ते त्रास करतात. पूण आमी मागीर तांच्या खातीर म्हणून हांवें ते तयार करपाक सुरू केल्ली. आनी आतां अशेंच म्हणजे ताच्या म्हणजे बरेचशे अशे वर्कशॉप हांव आतां घेता. म्हणजे सगळ्याच लोकांक ताजो तयार करपाक शिकून तांचो बेनिफीट सगळ्याच लोकांक मेळपा खातीर. आता आम्ही पहिले जाल्यार हांगासर वेगवेगळे पावडरा प्रमाणे तुम्ही म्हणजे करून दाखयले ते म्हणजे गोंयान अवेलेबल आसा? हय, सगळे पावडर्स आतां थोडी आसात जी आयुर्वेदीक वखदां आसात म्हणून हांवें तांकां सांगलें. म्हणजे जे रेग्युलर वापरणारे पावडर्स आसात, आतां सांगलेंच हांवें उदाहरण, जशें चंदन, हळद, कडुलिंब पावडर किंवा संत्र्याचे किंवा लिंबूचे सालीचे, हे एक बरीचशी गोष्टी आमच्या घरान किचनान अवेलेबल असणाऱ्योच गोष्टी हांव सांगतात. थोडेशे हर्ब्स जे आसात आमचे, चुर्णां म्हणटात आमी आयुर्वेदीक वनौषधी चुर्णां, ती मागीर तांकां सांगलां तुमकां जर खंय मेळना, हिंदू फार्मसीन बी मेळटा, पण मेळना जाल्यार तुमी म्हाका कॉन्टॅक्ट करूं शकता. म्हजे कडेन ती सगळी चुर्णां आसताच अवेलेबल. आनी गोंय फ्रॉम नॉर्थ टू साऊथ इज नॉट दॅट फार अवे. म्हणजे आख्खी गोंयभरांत तुम्ही आता मेरेन लोकां मेरेन पावता? बऱ्यापैकी म्हणजे ऑलमोस्ट आय थिंक 20+ वर्कशॉप्स सगळीकडे जाल्ले आसात. सोप प्रिपरेशन एज वेल एज हर्बल कॉस्मेटीक प्रिपरेशन वर्कशॉप अशें हांव ते घेता. म्हणजे सगळे आमी म्हणजे बायलांनीच, मुख्यत्वे बायलां खातीर अशें, म्हणजे बायलांनी कशें आपल्या स्किनीचे, केंसांचे, आपल्या स्वास्थ्याची काळजी घेवपाक जाय. कारण बायलां सगळ्यां खातीर सगळें करतात, पण आपल्या स्वता खातीर मात केन्नाच कांय करपाक सोदना. सो तांच्या खातीर तो एनकरेजमेंट एक म्हणून हांव ते तांकां सांगत आसता. म्हणजे तुमकां भायरूय वचून कांय घेवपाक नाका, तुमी किचनान आसतात, तुमच्या किचनानूच सगळें तें आसा. फक्त तुमकां कितें खबर आसपाक जाय न्ही, प्रमाण खबर आसपाक जाय की खंयचे द्रव्य घेवपाक जाय आनी ते खंयच्या प्रमाणान घेवपाक जाय. इतलें कळ्ळें न्ही जाल्यार सुद्दां मागीर तांकां ते बऱ्यापैकी क्लिक जाता आनी दे आर लायक, म्हणजे म्हाका खूब बरे फीडबॅक्स तशे आयिल्ले आसा म्हणजे आफ्टर द वर्कशॉप, की आमकां खूब बरो आसा. म्हणजे प्रत्येक फावट वता थंय मागीर ग्रूप करप जाता. म्हणजे तांकां एक्चुली उत्तर दिवप इतलें फास्ट जायना. एकदां 1-2 दीस सुद्दां वता तांकां, म्हणजे तांचे क्वेरीज आसात ते एटेंड करपाक, पण खूब बरो रिस्पॉन्स आसा.
आयज तू ह्या कॉम्पिटिशनात भाग घेतलो हय कितें कसलो तुवें आकाश कंदील केल्लो हांवें आकाश कंदील मांद्रे आमच्या पंचायती कडेन आसलो पंचायतीन आसलो तेन्ना हांवें वस्त्रा पासून केल्लो. म्हणजे म्हाका ही पयलीं पासून आवडच नसली. म्हणजे हेचे म्हणलें म्हाका एक तरी कोणी तरी सुचयलें काय तरी तूं दांत म्हण सांग हांवें तर चल तो वस्त्रा पासून तरी तूं कर. मग मी एका रातचे म्हाका रात्री 9 सांगले तेन्ना मी सकाळी तयारी केली आणि मी हें केलें. तेन्ना आतां त्याच्या फुडें आतां म्हटलं आमी व्हरोन पळोवया. म्हणजे प्रायजा खातीर अशें येवंक ना पूण एक उमेद. आनी आतां आमकां मागीर सांगलें मॅडमीन काय तर तुमी दोगांय जाणां मेळून तुमी सगळीं जाणां करा म्हणून आमी दोगांय जाणांनी तयारी केली आणि हे आमी आकाश कंदील तो हेचो आमी केलो. माडाचे सगळे किसोळ लायली आणि कित्याचे सगळे नाल्लाच्या बोण्याचे हे लायले, सुपारी लायली. अशें लावन आमी सगळे आमची जशें जिवनाची आमची उमेद कशें इतकी उमेद आमी खूब बरें दिसलें जिवनाक. आकाश कंदील म्हणजे आता स्पर्धा आसा म्हटल्या उपरांत फुडें सरपाकूच जाय न्हू ते खातीर आमी गेली आकाश कंदील स्पर्धेक. पळय सोण्णाचो जूट यूज केला, सोण्णां यूज केल्या, माडाची पानां यूज केल्या, हीर यूज केला, मागीर ते बांबूचे काट्यो असतात ते यूज केले आणि नाल्लांची फुलां यूज केले. ना हांगात येवन केले आणि फर्स्ट टायम ते म्हजे ह्यो प्रयोग ह्यो फर्स्ट टायम. हय आसलो बेगीन करूंक जाय न्हू. हय सारकें कंप्लीट 1.5 वर तितलोच. फर्स्ट म्हटल्यार म्हाजे ते एक तर टायम कमी आसलो आणि टार्गेट म्हाजे कडेन मातसो तो चड हे आसलो की कंप्लीट जातलो व ना तितल्या टायमार तो टेंशन आसलो आणि तेका चड काम आसलें सो तितून हार्डवर्कूय म्हाजो चड जालो. हय टोटल तशें पळोवंक गेल्यार 5 वरां तर सारकी जाय पेशन्स काडून ताका ते काम करतले जाल्यार. कित्याक ते मटेरियल रेडी करपाचें आसता मागीर तेजे उपरांत ते कितें क्रिएटिविटी आहा ती आसा भितर मागीर तेजे उपरांत मागीर पळोवया की कशें कितें जाता. सो विदीन 5 hours जातात ते. आयज तुम्ही ह्या कॉम्पिटिशनाक पार्टिसिपेट जाली कसो एक्सपिरियन्स आसलो? सगळे तुम्ही जे जे वस्तू लागतात ते कशे हाडले, खंयसून हाडले? ते सगळे आमच्या घरा कडेन अवेलेबल आहा त्याच्या खातीर बरें पडलें. आमी एकूय विकती अशें हाडूंक ना, आमी घरगुतीच सगळें केलां. कसो कितें कंदील तुम्ही आता तयार केला? ह्यो आमी चुट्टाचो केला. चुट्टा प्लस तेचे हीर लागले आमकां सगळे चुट्टा पासूनच केला सगळं फूल चुट्टा पासून. कितलो टाइम लागलो? एक 1-1.5 वर लागले करून. सगळें केला करून? ना तेंच्यानी आमचो कॉम्पिटिशनाचो ऑलरेडी म्हाका 3rd प्रायज मेळ्ळा हेका मांद्रे मतदारसंघात कळ्ळें न्हू. ते हांगासर तेंच्यानी सांगलें तसोच हाड म्हणा केल्लो असलो तोच घेवन यो. हय ओके. सो तुम्ही जेन्ना केल्लो पळय तेन्ना म्हणजे कितलो टाइम? थंयसर म्हाका 1 वर लागलें. 1 वर मीटिंग तुम्ही थंय हांवें सगळें थंयच करून काडलेलें एकट्यानूच काडलेलें. हय कितें म्हणजे स्टिक करपाक कितें यूज केला? हे आमचे फॅबी बॉन्ड गम आणि ग्लुगन तेतून नाल्यार बाकीचे हेतून दसना ते तशें. पार्टिसिपेंट जावपाचें कित्या खातीर दिसलें की बाबा आपण करपाचें आनी पार्टिसिपेंट? एक म्हणजे कशें घरान बसून आसता मेन म्हटल्यार भायर सरना ते म्हटल्यार एक जावपाचें करया कितें मेळटा जाल्यार मेळटा तशें काय म्हणून ते घेतले जाल्यार 3rd प्रायज मेळ्ळें खूब खुश जालें. म्हणून परतून येयल्या परतून हांगासर. जेन्ना पयलीं तुम्ही कॉम्पिटिशनात भाग घेतलो तेन्ना बाबा आपणाक प्रायज मेळटलें? ना ते एक अंदाजात म्हणून केल्लो हांवें तो जे मेळपाचे अशें आसले मनान पण आसूं खूब जाणांचे आसले न्हू बरे दिसताले कात्याचे आसले मागीर सुमाचे आसले जशे खूब तरेचे आसले म्हणून मागीर म्हटलें कितें आसूं मेळ्ळें जाल्यार मेळ्ळें ना जाल्यार ना तशें कांय ना. म्हणून योगेश्वरी पेडणेकर पालिया हरमल पालिया. तुम्ही जेन्ना आकाश कंदील करताली आमी तेन्ना पळयली तुमकां इतली उमेद आसा की म्हणजे हांगासर आकाश कंदील दिया म्हणून सांगलें तरी आपलो आकाश कंदील कंप्लीट करच्या पयलीं आपूण कशें दिवचें ना ही तुमची जिद्द आशिल्ली. पूण हांवें खरें म्हणचें जाल्यार हांवें स्वतानी तो बडयाचो रेडी करून हांवें केला आनी तरी आसतना आनीकूय रेडी करपाचें आशिल्लें. म्हाका खबर ना म्हाजे पार्टनर कोण ना जालो हांव एकटें म्हणटकूच हांव कितें करतालें पूण कुठ्ठाळच्यान मुद्दाम हांगासर येयला आनी तेरूच मोदका खातीर आयिल्लें हांगासर
आनी सेकंड टायम हांव मुद्दम येयला कुठाच्यान हांगासर आनी हांव कशेंय तरी हांव करतलेंच म्हणून. पूण हांगासर येयल्यार सगळ्यांनी रेडी सगळें करून हाडिल्लें न्ही, म्हाका खबर ना जाल्यार हांवूय ते ग्लुगन बी सगळें घेवन येवपाचें. पूण कितें आसता एका न्ही नॅचरल आसता कितें आसता पळय तेंच वापरतात. पूण हांगासर अशें आसा सगळें करून घेवन येयल्यार उपकारतालें. म्हाका खबर ना जाल्यार हांव पास जावपाचें म्हाजें म्हणून म्हाजें इनकम्प्लीट उरलें निमाणें टायम ना म्हणून. हांव एकटेंच म्हाजे बरोबर कोणी येत नाल्यार कोणाकूच ना जाल्यार हांव कितें करूं. पूण म्हाका जाय आसलें हांव करतलेंच म्हणून केली. हे पळय हे मेळ्ळा म्हाका प्रायज कसलोय तरी. सुचित्रा प्रकाश लोटलीकर कुट्टाच्यान आयला आनी म्हाजो यूट्यूब आसा ग्रॅनी शो म्हणून आनी सुचित्रा लोटलीकर म्हणून आसतलें ग्रॅनी शो तशें म्हणून हांव सगळ्या हितूनी पयलीं म्हाका कुट्टाळे प्रायज मेळ्ळ्या. रांगोलीक एकाच हांव प्रायज घेत आसता. आतांय म्हणटली म्हाका परत प्रायज घेतलो. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टुडे बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाची आदली पदाधिकारी श्रुती प्रभुगांवकराक फोंडे पुलिशेन केली अटक. श्रुती आड आशिल्ली लुकआउट नोटीस पयलीं आशिल्लो, आतां श्रुतीचो पक्षा कडेन संबंद ना, भाजपाचें स्पश्टीकरण. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मुख्यमंत्र्याचे मोठे विधान. स्कॅमांत घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून लोकांकडल्यान घेतिल्ले पयशे करतले परत, मुख्यमंत्री उलयलो.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा सरकाराचेर विरोधी पक्षांनी काडलो फोग. आपाचो अमीत मागता न्यायालयीन चौकशी. विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. भंडारी समाजाचे अशोक नायक आनी देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत केली. 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एका सप्तका भितर येतलो म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. चिमला फ्लायओव्हराचे मुख्यमंत्र्यान केले उक्तावण. फ्लायओव्हराचे दुसरे सायडीचे कामाक अजून लागतले 6 म्हयने. मामीचे नाव नाच. रुडॉल्फ म्हणटा पुराय फ्लायओव्हराचे उक्तावण जातकीच मामीचे नाव. मंगळारा प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली. मातये बरवण. सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान केली कारवाय. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम नेटान. बाजार भरले आवाळे, चिंच आनी उसान. आता खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आनी भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणाचेर स्पश्टीकरण दितना भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान सांगले श्रुतीन ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंद ना. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशाच जाणांक ह्या प्रकरणात अटकूय जाल्या. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात दिसान दीस नवी नवी नांवां फुडें येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिशेन एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. ताचे पयलीं तिचे आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीचे अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाची लिंक ह्या प्रकरणात सापडल्या. ताचें कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकार ही भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूब लागींचे संबंद आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्यांच्या पियेंकूय ती सामकी घट. श्रुती प्रभुगांवकारान सरकारी नोकऱ्यो दिता सांगून सुमार 1.5 कोटींची लोकांक तोपी घाल्या. नमस्कार, आम्ही फोंडा पोलीस स्टेशनाचे हांगा आसा जे जाग्यार सकाळी श्रुती अक्षय प्रभुगांवकर एका कॅश फॉर जॉब प्रकरणी अटक केल्ली आनी आतां ताका रिसर मेडिकल करपा खातीर हांगा पोलीस स्टेशनाच्यान ताका भायर येल्लें आसा. जेन्ना ताका मेडिकल जातलें आनी तेन्ना परत ताका पोलीस कुटीर हाडून ताजी इन्व्हेस्टिगेशन जातलें. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या श्रुती प्रभुगांवकारान ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंद नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान दिलें. ह्या प्रकरणात आतां मेरेन सुमार 18 जाणांचेर कारवाय केल्या आनी ह्या प्रकरणात सरकारान पुलिशेक कारवाये खातीर फ्री हँड दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. भारतीय जनता पार्टी 10,000 कोटीच्या वयर आशिल्ली एक पॉलिटिकल पार्टी आसा. मेंबर्स आशिल्ले गोंया भितर 3.5 लाखाच्या वयर जे आसात ते लोक भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स जाल्ले आसात. कोणी तरी श्रुतीनूय केन्ना तरी भारतीय जनता पार्टीचें काम केलां आसतलें म्हणून त्याचो अर्थ पूर्ण पार्टी जी आसा ती बदनाम जायना. कारण अशा पद्दतीन जर कोणी मेंबर जाल्लो आसत एखाद्या क्लबाचो सुद्धा जर कोणी गैरव्यवहार केलो जाल्यार ताका मेंबरशीप काडून उडयता मरे. जाल्यार मागीर ही तर पॉलिटिकल पार्टी आसा, निश्चितपणान आमी कारवाय करतले. हांवें तेच सांगलें पयलीं आशिल्ली, आतां ना. कोण ना? तेच सांगता न्ही हांव तुका. आमचे पार्टीचे ना लेट मी कंप्लीट. आयदर यू कंप्लीट फर्स्ट ऑर आय आन्सर फर्स्ट. या जे कोणी भारतीय जनता पार्टीचे म्हणून हांवें सांगलें न्ही 3.5 लाखाच्या वयर भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स आसात. जे कोणी हातून जर कोणी सापडले आसत जाल्यार केवळ मेंबर भारतीय जनता पार्टीचो जालो म्हणून तो भारतीय जनता पार्टीचे तेणे केल्ले अनएथिकल गजाली ज्यो आसा त्यो भारतीय जनता पार्टी मान्य करची ना. कारवाई निश्चितपणान जातली. इतले मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या दीपश्री सावंत गावसाची पुलीस कादय आनीक 4 दिसांनी वाडयल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून कोणाची फटवणूक जाल्यार तांकां पयशे दितले अशें मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच जॉब स्कॅमात घुसपिल्ल्या खंयच्याच पक्षाचो पदाधिकारी आसूं कोणाकूच सोडचे नात अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. चिंबल फ्लायओव्हराच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. पहिली कंप्लेन फायल कर आणि मागीर म्हाजे कडेन त्या शिवाय म्हाका सांगपाक सुद्दां येवं नाका. जे काल म्हाज्या रवींद्र भवनात थंय मेळपाक गेले ताका जाल्यार कोणूय आसूं न्ही, इररिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इररिस्पेक्ट कोणाचो कोण एक मनीस सुद्दां सुटचो ना. आणि त्या खातीर अननेसेसरी हे जे थोडे बेश्टे म्हणजे आमच्या पार्टी लिडरांची जी नांवां घेवपाक लागल्या ते बेश्टे आसात. त्या खातीर आमी लास्ट एंड पर्यंत वतले. एक सुद्दां म्हणजे आतां पर्यंत 18 जाण अरेस्ट जाल्या, त्या सगळ्या जाणांचे म्हणजे स्टेटमेंट्स हे सगळे खंयच्याच इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान सुटचे ना. जे कोणाचे हांव अजूनय परत अपील करता, म्हणजे ही लागलेली कीड आसा, कीड गोंयाक लागलेली. सरकारी नोकरी पयशे दिवन मेळना हें म्हजें स्पश्ट मत आसा. लोकांक फटोवन फक्त नोकरी न्ही, लोकांनी फ्लॅटांक फटयले, लोकांक सेंट्रल गव्हर्मेंटान नोकरी दिता म्हणून फटयले, अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे पयशे डबल करता म्हणून फटयले. मडगांव एकट्यान आनी 100 कोटी घेवन पळो लंडना. ती अश्यो वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांनी आतां तरी अलर्ट जावचे, लोकांनी आतां तरी निदान शाणे जावचे. असल्या लोकांक बळी पडचे न्हू. आनी हितून बरे बरे जे लोक आहा पळय न्ही, एक सुद्दां लोक सुटचो ना, सगळे भितर वयतले. हांव अजूनय अपील करता, कोण जर वगीर रावला आसत न्ही नाका, सगळ्यांच्यो कंप्लेनी दिया, सगळ्यांक भितर वतली, सगळ्यांचेर इन्व्हेस्टिगेट जावनी. आमचें सरकार वयल्यान तांकां पयशे तेंचे परत कशे मेळटले पळय जरे तेंय पळयतले. फक्त कोर्टान केसी बिसी फायल करून न्हू, तेंची प्रॉपर्टी सगळी सीज करतले, जप्त करतले. आनी जेंचे पळय तांकां पयशे परत दिवपाक जाय न्हू त्या लास्ट एंड पर्यंत आमी केस फॉलोअप करतले. म्हणून कोण उरला बाबा काय माहिती न्हू, करा कंप्लेन, उरलेल्यांचे तेंचे पयशे मेळटले निदान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव मुखार आयिल्ल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशीची मागणी केल्या. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. आता ह्या प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव फुडें आयिल्ल्यान भाजपाड विरोधकांच्या हातीन आयतेच कोलीत सापडला. ह्या प्रकारावयल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात कापासतात आसा जाल्यार भाजपान न्यायालयीन चवकशी करची अशें आव्हान आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान दिला. जाल्यार पार्टी विथ डिफरन्स म्हणून जे उलयताले ते खरेंच ही पार्टी वेगळीच आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय आनी काँग्रेस आमदार कार्लोस फेरेरा म्हणटा. दुसरे वटेन व्हेन्झी व्हिएगाशानूय ह्या प्रकरणा वयल्यान भाजपाचेर खर टिका केल्या. भारतीय जनता पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री, मुखेलमंत्री सगळे ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आसा म्हणून 8 महिन्या पयलीं सांगिल्ले. 8 महिने जाले ते डिनाय करताले आणि म्हाका दिसता फाटले हांवें स्टेटमेंट काडलें तातूंतय परत तांणी डिनाय केल्लें की भारतीय जनता पार्टी इज कॉन्फिडंट की पोलीस हातूंत भितर प्रोब करता म्हणून. कांय प्रोब करना. आमी मागला ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें म्हणून. दम आसा जर भारतीय जनता पार्टीन जाल्यार इमिजिएटली ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें. पुलीस ह्या गोष्टीचेर पालव घालता. पुलीस खंय तरी हातूंत भितर कनेक्शन जी भारतीय जनता पार्टीचे मंत्र्यां कडेन आसा, मुखेलमंत्र्या कडेन आसा. हांव स्टेट सांगता, इफ मुखेलमंत्री भितर इन्वॉल्व ना जाल्यार ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करपाक कित्याक फाटीफुटी जाता. दर दिसांनी स्पोक्सपर्सन येता आनी सांगता पुलीस आर डुईंग इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपरली म्हणून. फाटल्या वर्साचो जो कॉल डिटेल रेकॉर्ड आसा पुजा नायकाचो, जो फर्स्ट एक्यूज अरेस्ट जाल्ली, तो तुमी पब्लीक करपाक तयार आसा. आमकां कांय हिंट्स मेळ्ळ्या, डिपार्टमेंटांतल्यानूच हिंट्स मेळ्ळ्या की तिचे कॉल जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिस बेररां कडेन, सीएमाच्या लागच्या मनशां कडेन कॉल्स आसा. हो आमचो आरोप न्ही, हो तातूंत भितर तथ्य आसा. पुजा नायक अँड सम ऑफ द एक्यूज हॅव मेड कॉन्स्टंट कॉल्स टू लिडरशीप ऑफ भारतीय जनता पार्टी. आनी भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स आनी तांचे लागचे लोक तातूंत भितर सगळे इन्वॉल्व आसा. कोण देसाय आसा, कोण परब आसा, कोण सावंत आसा. आनी ही सगळीं लक्षणां बरी न्ही. भारतीय जनता पार्टीची ही जी लक्षणां आसा ही सगळी बरी न्ही, ही गोंया खातीर बरी न्ही. जे आतां रिक्रुटमेंट स्कॅम, कॅश फॉर जॉब स्कॅमा म्हणून चालू आहात, तातूंत जे लोक भितर पडल्या, जे लोक ज्यांची लोकांची नांवां भायर सरल्या, आनी तांचे सगळ्यांचे एक कॉमनॅलिटी म्हणटा कितें आहा, एक कॉमन वस्त म्हणटा ती अशी की तांचे कनेक्शन रुलींग पार्टी कडेन आसा. कोण पार्टनर, कोण स्लिपींग पार्टनर, कोण ऑफिस बेरर, कोण महिला मोर्चा, कोण युवा मोर्चा, कोण म्युन्सिपालिटीचो कॅन्डिडेट, हे सगळे लोक आतां एक्स्टॉर्शनान लागल्या. पयशे घेतात लोकां कडच्यान नोकऱ्यो दिवपाक.
आतां लोकां कडल्यान पयशे घेतले म्हणून ते कितें तांचे पयशे गेले म्हणून म्हाका दुखना, कित्याक जो पयशे दिवपी आहा तो इक्वली कल्पेबल. म्हाका दुखता म्हणटा तें की जे सर्वसामान्य आनी बरो शिकिल्लो मेरिटोरियस गोंयकार तरणाटो आनी तरणाटी चलयो ज्यांनी एप्लाय केला आनी तांचेर अन्याय जाला, तांचें कितें? तुमी म्हणटा हाका अरेस्ट केलो ताका अरेस्ट केलो, सगळो रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद करा मरे. परतो रिडू द होल रिक्रुटमेंट प्रोसेस, बऱ्या लोकांक नोकऱ्यो लाया. सो हातून एकूच जाता, सादो सारांशान भितर एक करूं येता की पार्टी भितर डिफरन्स म्हणून जो पक्ष उलयतालो की आमी एक वेगळीच पार्टी म्हणून, ही खरीच वेगळीच पार्टी, पूण गोंयांत हे पार्टीक राज्य करपाचो, सत्ता दवरुपाचो हक्कूच गेल्लो आहा. आज ते दिसा प्रेस कॉन्फरन्स एक नाव गेले that FIR in Kanakana police station is registered against one Farhad. आज एक Prabhu Gaonkar, this lady, she has been arrested, and there is another case which might have slipped your attention, is a one police constable wireless by name Vishal Margaonkar from Vasco, who has now been ordered to be dismissed from service. But also the allegation is that he had collected money from some people. Just verify this. My question to the BJP is, of these named people, are they your karyakartas? Are they connected with you? And are you trying to defend them and ruin your image? You are supposed to be a party with a difference. And I think the difference is this. आज असली परिस्थिती जाल्ली आहे की बीजेपीचे जितले प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट आहेत तेच हे भानगडी आहा. प्रिवियस एक वायस प्रेसिडेंट फाटल्या दिसांनी वायस प्रेसिडेंट बीजेपीचो जो टॅक्सी ड्रायव्हरांगे असोसिएशन घेऊन आवाज करतालो तागे नाव आयलें. आता प्रिवियस फॉर्मर वायस प्रेसिडेंट ताजें नाव आज येता. सो म्हाका दिसता समवेर दी गव्हर्नमेंट, द बीजेपी गव्हर्नमेंट अँड द बीजेपी पार्टी आनी ताजे स्पोक्स पर्सन जे सगळे उलयताय ते they have to come out and give a clear understanding why are their party office bearers names coming into these pictures. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वड्डारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधक बदलपाची ह्या गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. पळोवया कितें प्रकरण. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नाईक समिती बेकायदेशीर थारायल्ली. निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत ह्या निकालाचेर हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. ते आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नाईक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टात परतून नवी याचिका घालीत जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केल्ली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. There was before vacation एक ऑर्डर पास केल्ली हायकोर्टान setting aside the order of the inquiry officer by saying no proper show cause notice was given. आणि ती शो कॉज नोटीस हायकोर्टान सांगले परत दी म्हणून आणि इन्क्वायरी टू बी कंडक्टेड बाय दी ऑफिसर अँड टू बी कन्क्लुडेड विदीन 2 weeks. आता कितें जालां, तेणी शो कॉज नोटीस काडली, हे लोकांनी डॉज केली. हांव म्हणटा डॉज कित्याक ऑफिसान सगळे नोटीस पावयलोले आनी आयले सांगपा आमगे घाराको पावना म्हणून तूं फुडें अशें. आनी मागीर हे सायडीन एप्लिकेशन घायली हायकोर्टान मागून की हे ऑफिसराक काड म्हणून तेका डायरेक्शन दी म्हणून प्रॉपर शो कॉज नोटीस काडपाक आनी तेजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इश्यू करून पिटिशन एप्लिकेशन आयिल्ली आनी हांवें ओपोज केली. हांवें सांगलां असले एप्लिकेशन आर नॉट मेंटेनेबल बिकॉज पिटिशन वन्स इट इज डिस्पोज्ड यू कांट आस्क क्लॅरिफिकेशन, मॉडिफिकेशन ऑर एनीथिंग यू कॅन नॉट आस्क आफ्टर अ पिटिशन डिस्पोज. हांवें सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ऑफ 2024 लायली आनी हांवें दाखयली कोर्टाक. हांवें पासून सांगलां की नोटीस दिली तांकां आनी ते आज सांगतात ते पावना. तो म्हणटा ना देर वॉज मिसअंडरस्टँडींग म्हणून. देर वॉज नो मिसअंडरस्टँडींग, हेची कानारी करताली. सो एनीवे सद्या कितें जालां दॅट इट इज एप्लिकेशन जज हर्ड. मागीर ते लास्ट मारपा लागलो आनी कसले
प्रेयर्स क्लॅरिफिकेशन दी म्हूण कोर्टान म्हणलो कांय क्लॅरिफिकेशन दिना आनी सोमतो तेंगे एप्लिकेशन डिसमीस जालो. आतां रिजल्ट ऑफ दीस दॅट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आहा तो he is competent and he can continue with the proceedings. Number 2, these people wanted time to be extended for the proceedings. Court refused to give. म्हाका दिसता टायम मागतले तेंगे रिप्लाय दिवपा आनी बेश्टे डॉज करपा आनी फुडें हांव दुकोवपाक तो पूण कांय जालें ना. आतां ते टायमान दिनात जाल्यार वी वील प्रेस दॅट इट शूड बी कंडक्टेड एक्स पार्टे आनी डिसिजन मागीर ही वील पास इन अकॉर्डन्स विथ लॉ. सो दीस इज अ विक्ट्री फॉर आवर ग्रुप which has contended that all these things are being done with an intention to stifle the proceedings, and I quote Apostle Sangha, this is all mischief. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीचे कामाचे चौकशे खातीर नेमिल्ले टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली. ह्या पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आणि सोमारात 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर ड्रॅगो, लायटी खातीर शीतल तळपडे आणि आर्किटेक्चरा खातीर राजन भिसे ह्या तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. 3 एक चाणक्य होतं, एक तियात्र आणि गावकरांचं गाणं, हे 3 वेगळे प्रोग्राम होते. त्याला साऊंडसाठी रॉजर ड्रेगो होते, लाईटसाठी शीतल तळपदे आणि आर्किटेक्ट राजन भिसे. सगळं मी इन्स्पेक्ट केलं, साऊंड बघितला, लाईटची पोझिशन बघितली. त्यांनी ड्रेगोनी तिथल्या तिथे काही सजेशन्स केल्या ड्युरिंग परफॉर्मन्स काय करतात. आणि आजच्या मीटिंगमध्ये त्यांनी सांगितलं की वी विल गिव्ह अ डिटेल्ड रिपोर्ट विदिन अ वीक्स टाइम्स आणि दॅट रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू दॅट रिपोर्ट वी विल मेक द चेंजेस. जे काही बदल करायचे त्यांचा रिपोर्ट होणार. एका वीक नंतर परत तुमची मीटिंग होणार किंवा नाही, एका वीक नंतर त्यांचा रिपोर्ट आहे. तो रिपोर्टची आम्ही स्क्रुटिनी करू, त्यातलं काय आहे, काय झालंय, काय नाही करू पुढे मग तुम्ही सरकारला सांगा. रिपोर्ट माझ्याकडे येणार तसं सबमिट होणार. इतकं आजची मीटिंग सिम्पल होती टू गिव्ह द डिटेल. वर्बली काय काय हवं ते मी सांगितलं. आय फील दॅट इट शुड बी ऑन अ पेपर इन ब्लॅक अँड. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मंगळारा चिंबला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करून फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो केलो. उरिल्लो फ्लायओव्हराचो भाग 6 म्हयन्यां भितर पुराय जातलो अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. फ्लायओव्हराचेर मामीचें नांव नाच रुडॉल्फ म्हणटा सगळ्या फ्लायओव्हराचेर काम पुराय जाल्या उपरांत मामीचें नांव दितले म्हूण ताचें म्हणणें. ऑलमोस्ट 42 crores of rupees स्पेंड करून आम्ही हेजो हाफ प्रोजेक्ट कंप्लीट केला. हो पुराय प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो आसा. इट वील टेक टायम. खरें म्हणजे तो एकदम प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट करपाक मेळनाशिल्लो, कारण सकयलो रोड आमकां क्लोज करप शक्यच नाशिल्लो पुराय प्रोजेक्ट क्लोज करपा खातीर. बट कालांतरान एक 6 म्हयन्या भितर उरलेलोय प्रोजेक्ट जो आसा पळय 100% पुराय करतले. आमकां सगळ्या जाणांक याद जाता आसतली फोंडेच्यान ओल्ड गोवाच्यान येवपी सगळे लोक रायबंदराच्या जुन्या रस्त्या वयल्यान येता आसतना आमकां तेन्ना 2012 पयलीं याद करात ते दीस. म्हणजे म्हाका दिसता रायबंदच्या जुन्या ब्रिजाचेर एक वर तरी लोक उरताले जुन्या वाटेंतल्यान वता आसतना. फाटल्या 2012च्या उपरांत सरकारान कदंबा बायपास हो रोड काडलो आनी लोकांक स्मूथ ट्राफीक जे आसा हे सायडींतल्यान फ्लो जावपाक मेळ्ळें. जाल्यार सगळे ते सायडींतले लोक येवपी म्हणजे पुराय बिचोले 70 तालुक्यांतले आसतले, फोंड्या तालुक्यांतले आसतले, हांकां फोंडा कडेन कनेक्टिविटी नासली. बट ती आनिकूय स्ट्रीमलायन करप आनी आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो बरो ट्राफीक फ्लो दिवपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसा.
वांगरा प्रशासनान कुचेली म्हापशा हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण करतात. सध्या 37 घरां मातये भरवण केल्ल्याचें कळटा. प्रशासनान दिल्ल्या आदेशाप्रमाण म्हापशा कुचेली हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करतात म्हणून थळाव्या मदीं तणाव. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण केल्यात. पंचायतीचो जागो म्हणून सांगून आमकां घरां दिल्यात, जाल्यार आतां कशें कितें मातये भरवण करपाक शकतात काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न. इतलेंच न्हय तर आमचे कडल्यान 7.5 लाख लेगीत घेतिल्ल्याचो आरोपूय थळाव्यांनी केला. तुमकां जागो दिल्लो पळय, आतां कितें म्हणून सांगलेलो हांगा तुमी जागो घेतलेलो तेन्ना? थोड्यांक पंचायतीचे म्हणून सांगला ओके. आणि आपण असं भिवून नाका बांदा म्हणून सांगला. कोण म्हणपी कोण ते, सांगपी कोण ते तुमकां? राजू मांद्रेकर. राजू मांद्रेकर. कितले पैसे दिला तुम्ही सध्या? आम्ही 7.5 लाख दिला. टोटल मेन कितले जाणा इथून कितले बरोबर सांगपाचे सर? आणि कितको जागो तुमकां दिल्लो तो सगळो? लोकट म्हणटा तो पिना, बाप्पा म्हणटा तो पिना आसा, इथून सगळे आसा. आयज खंय ते आयज कोण गेले त्याचे हात कोलसा भरली न्हू, त्यांचे कोलसा सगळे भरल्यावर देवचे ना. तुम्ही येवपाचे न्हू बाबा बंद करा म्हणून, कोण तर बांधतो इतले व्हडले त्या वेळी घोटाळा म्हाका दिसता की कमीत कमी 15-20 लोकांक 15-20 कोटी घोटाळा आहे, व्हडली घोटाळा आसा. सगळी कोणी पैसे खाल्ले पळय सगळ्यांक भायर लोकांच्या दारान कामां करून भरती पोट भरती व्हडले श्रीमंत कोण ना कामां करून हांगा रावतात. केन्ना रावता पळय तेणें घर जागा दिलं पळय, तेणें सांगपाक जाय न्हू बांदू नाका म्हणून. तरी आतां मोडपाक कशें आयलो पळय, ते मोडटा तरी मोडटा, तांकां सावयता करपाक जाय खंय तरी. आतां तुमी तेवटी वाचा, ही मसुंडी दिल्ली आसा, सांगपाक जाय. दिताना काय सांगना. आयज आमी डिमोलिशन स्टार्ट केला ऑफ 36 स्ट्रक्चर्स इन कुचिलीम. This land was originally acquired by way of an award passed in 2017, and this was meant for a crematorium, burial and a cemetery for people of all faith. So in 2024, when NGPDA, which is the acquiring authority, was in the process of taking possession, it has been brought to our notice that these illegal structures have cropped up, and we have initiated action under 6 of Goa Land Prohibition on Construction Act 1985, and ह्याच्या प्रमाणे आम्ही ॲक्शन घेतलेली आहे to demolish all the structures which have cropped up in this. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा हसोटीकर. गोंयांत घराघरांनी तुळशीच्या लग्नाच्या तयारीक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरलेले दिसून येतात. आता आवाळ्याची खाणी कशी आता? 50 रुपये एक, आणि सबन एकीच कडे गिरायक कशें आता सध्या? पण आवाळे शॉर्टेज हा खंयसून हाडटात तुमी? तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या सगळीकडे उमेदीचे ल्हार पाकिल्ले आसा. तुळशीच्या लग्नाचे तयारीची गडबडय सगळीकडेन सुरू आशिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागपाक सुरवात जाता, मात चडशा वाठारांत पयल्याच दिसा म्हळ्यार कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागतात. तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या दिवचलचो बाजार तुळशीच्या लग्नाक लागपी वस्तूंनी फुलून गेल्लो आसा. आवाळे, ऊस, चिचो, दिणे, ताडमाट
आणि हेर वस्तू बाजारात विकपाक उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. ह्यो वस्तू खरेदी करपाक ग्राहकांची पावलाय सध्या दिवचलच्या बाजाराच्या दिकेन वळपाक लागल्या. आवाळ्यांची शॉर्टेज आशिल्ल्याचें कळटा. आवाळ्या सयत कांय वस्तू कांय मातश्यो म्हारग आसात तरी लेगीत कसलीच घासाघीस करिनासतना ग्राहक ह्यो वस्तू खरेदी करतना दिसून येता. बुधवारा सकाळी ह्यो वस्तू खरेदी करपाक गर्दी जातली असो विक्रेत्यांक अदमास आसा. दुसरे वटेन तुळशीच्या लग्ना निमतान घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकलेवरी नडपाक लागल्या. सगळी कडेन तुळशी वृंदावनां रंगोवपाचें काम नेटान सुरू आसा. गोमंतक TV खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV.
नमस्तेस्तु महामाये श्रीपीठे सुरपूजिते शंखचक्र गदा हस्ते महालक्ष्मी नमोस्तुते. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव समिता कुंकळकार. अंत्रुज माल म्हणलो की आमच्या दोळ्या सामकार येता तो म्हळ्यार पाचवेचार सैम आनी ह्या सैमात वशिल्लीं सुंदर अशीं देवळां. श्री महालक्ष्मीची देवळां आमकां गोंयच्या विंगड विंगड वाठारांनी दिसून येता. तातूंतलेंच एक मुखेल म्हणल्यार बांदोडेचे श्री महालक्ष्मी देवस्थान. नवरात्राच्या निमतान आमी गोमंतक टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखोवपाक आयल्यात देवी महालक्ष्मीचो मकरोत्सव. चलात तर. वर्षा ऋतू सोंपलो की शरद ऋतूक सुरवात जाता. अश्विन शुद्ध प्रतिपदापासून नवरात्रांक सुरवात जाता. आज नवरात्रेचो चौथो दीस. नवरात्रेच्या चौथ्या दिसा कुष्मंडा देवीची आराधना करतात. तर आज आम्ही या देवी महालक्ष्मीच्या पायालागी आयिल्ल्या भाविकांकडल्यान तांच्यो प्रतिक्रिया जाणून घेऊया. तर आता आमच्या बरोबर आसात महालक्ष्मी देवस्थानाचे पुजारी समीर दाते. तर भटमाम, आता कांय खिणा भितर आमचो हांगा मकरोत्सव तुमचो हांगा सुरवात जातली. त्या विशीं आमकां तुमी एक थोडक्यात म्हायती दिवपाक शकता? आमच्या देवस्थानात शारदीय नवरात्र हो प्रमुख उत्सव आसा. 9 दीस हांगा मकरोत्सव जाता. घटस्थापना आसता. डेली हांगा सकाळचे अभिषेक, नैवेद्य, कुंकुमार्चनाची सेवा, मागीर घटाक माळो घालून नैवेद्य जाता. आणि 9 दिसांत वेगवेगळी रुपां देवीची मखराचेर तुमकां पळोवपाक मेळटा. आमच्या महालक्ष्मीचो प्रमुख तिथी आसा अष्टमी. त्या दिसा हांगा आमची भांगराची पालखी आसता आनी हिची संपूर्ण गंधाची पुजा आसता. आनी निमाण्या दिसा हिगेलें महिषासूर मर्दिनीचें रूप आसता, तें तुमी पळोवंक शकता. सांजचे 10 वरांचेर आमचो सांजचो मकरोत्सव आसता. मकरोत्सव सुरवात जावपाक काय खिणूच उरिल्ले आसात. तर आमी आतां हांगा पळोवपाक शकतात काय तरणाटे भाविक जे आसात ते मकरोत्सवाची तयारी करपाक गुल्ल जाल्ले आसात. आता आरती जातल्यो आनी त्या उपरांत मकरोत्सवाक सुरवात जातली. हांगा ह्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकतात ह्या मकरोत्सवान देवी विराजमान जातली. तर आमी ह्या तरणाट्यां कडल्यान जाणून घेवया. तुजें नांव कितें? म्हजें नांव मलिकेश बांदेकर आनी हांव हांगचोच. जाल्यार आमी हांगा 4 वर्स जाले मकर सजयता. आनी तुमकां हे मकरोत्सवा खातीर कितें कितें सामान लागता? कांय ना, जशें आमी आतां एक आमकां कोणी फुलां दिता तीच आमी हांगा येवन घालता. 7 पयलीं घालता. त्या 7:45 देव बसयता. आनी दर वर्सा तुमी येतात? हय, दर वर्सा येता. तुमकां कशें दिसता ही देवाची सेवा करपाक? दिसता बरें, खूब दिसता. आनी दीस चड आसपाचें अशें दिसता आमकां. 9 दीस आसता, एक 15 दीस आसपाचें दिसता. तुमचो आतां पंगड आसा? हय. तुमी दर दिसा पंगडान येवन ही तयारी करता? हय हय हय. म्हणल्यार सदांच म्हणल्यार देवीच्या रुपा प्रमाणे तुमी ती तशी तयारी करता? देवी रुपा प्रमाणे म्हणल्यार खंयचे खंयचे दीस कशें कितें कितें आसा ते प्रमाणे आमी येवन हांगा सजयता. तर आता आम्ही पळोवपाक शकतात एक भटमाम हांगा सुंदर अशी महालक्ष्मी देवीची रांगोळी काडटना आमकां पळोवपाक मेळटा. तर तांणी ही रांगोळी घालपाची कला कशी आत्मसात केली ती आम्ही तांचेच कडल्यान जाणून घेऊया. भटमाम, माझे नाव श्रीकांत भट म्हणून. आणि तुम्ही फाटली कितली वर्सां सावन हांगा रांगोळी घालता?
फाटले एक तशें 10-1 वर्साच्या पयलींच्यान हांव म्हाका हे स्केच आनी हेका म्हाका आवड आशिल्ली म्हणून ते बारीक बारीक हे मंडल हे बीन घालतालो हांव. पण अशें चित्र बीन काडपाचे हे म्हाका तितले आवड हे नाशिल्ले म्हणजे ते खबर नाशिल्ले म्हणून ते मैसूर बीन ते कोर्स बीन आसता म्हणून आमी ते कोर्स वचून 10 दिवस रावून ते असे कोर्स करून आता हे शिकल्या घालपाक. आणि तुमका आवड म्हणून तुम्ही ही घालतात म्हणजे तुम्ही कोर्साक जॉईन झाले ते तुमका आवड म्हणून तुम्ही जॉईन झाले? हय, आवड आशिल्ली म्हणून जॉईन जालो पण आमचे एक सगळ्या भटजींक असे थोडे तरी असे मंडल आणि हे बीन शिकचेच पडटा म्हणून आम्ही ते मंडल आणि हे सगळे शिकून घेतल्या. ओम सहस्रवदनाय नमः. ओम साक्षी नमः. ओम साक्षिण्ये नमः. ओम विद्याय नमः. ओम धराय नमः. ओम धरासुराजिताय नमः. ओम गायत्रे नमः. ओम गायत्री. तर आमच्या बरोबर असा देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष हर्षद कामत. काका तुमका येवकार. तर आता अंत्रुज म्हालान जितली देवळां आसात वेगवेगळे कडेन मकरोत्सव जाता तर महालक्ष्मी देवीचे मकरोत्सवाचे खाशेलेपण कितें आमकां सांगशात? तुमकां सगळे देवी महालक्ष्मीक नवंदन करता आनी तुमकां येवकार दिता. पयरच्यान आमचे नवरात्रोत्सव चालू जालो. घटस्थापनेंतल्यान आमची उत्सवाची सुरवात जाता. त्या दिसा सकाळ फुडें आमचो पयलीं स्थायीक जे आमचे संस्थानाचे स्थायीक लोक आसता तांचो एक प्रसाद आसता. तो प्रसाद सुरवात जावन मागीर आमची घटस्थापना जाता. हो जी तुम्ही ती विधी करताले पूजा ताचे फाटले महत्व कितें आमकां तुमी सांगशात? ॲक्च्युली कितें आसा आज दुर्गा नमस्कार केला आमी. दुर्गा नमस्कार म्हणजे कितें देवी महालक्ष्मीचे जे दुर्गेचे जे रूप आसा ताजी आमी 108 प्रदक्षिणा घालता. 108 प्रदक्षिणा घालप म्हणजे न्हिदून प्रदक्षिणा म्हणजे अशी बँड करून अशें न्ही न्हिदून प्रदक्षिणा घाली तर जे देवीक सगळ्यांना आवडटा. म्हणून आज देवीक सगळ्यान म्हणजे देवी आज खुश जावची हे आमचे इंटेन्शन आशिल्लें आनी आमी आज ते करून घेतलें. पयल्या दिसाच्यान एवरी डे आमचे मकरोत्सव चालू जाता तेन्ना आमची स्पेशालिटी म्हणजे आमच्या पूर्ण उत्सवाक महाप्रसादाची आमी वेवस्था केल्ली आसता. ती आतां जितले आमचे भावीक जे कोण भायल्यान येता तांकां कितें अडचण जावची न्ही म्हणून आमी सदांच तांच्या कडेन महाप्रसादाची वेवस्था केल्ली आसता. तर आता आमच्या बरोबर असा श्री महालक्ष्मी देवस्थानाचे रांदपी. तर तुमचे नाव? सतीश कामत. आणि फाटली कितली वर्सां जाली तुम्ही ही सेवा करता? आम्ही 10 वर्ष झालं कंटिन्यू. आणि या महाप्रसादाचो लाव घेवपाक असे कितले असे लोक येतात? दिसा अशी 2000 2500 असे येतात डेलीचे डेली जेवण. आणि सगळ्यांक पुरायपूर असे जेवण पावतले हाजी काळजी तुम्ही कशी घेतात? आम्ही वळयता असता कमी पडले आमचे सगळे रेडी असतात जाय तसे. तुमका एक अंदाज असता? हय अंदाज आसा हांगा कितले लोक जेवतात ते अंदाज आसा. आणि आयच्या दिसाची स्पेशल असो जिन्नस खंयचो आसा? आयच्या दिवसा चण्याच्या तोंडाक दाल केळ आणि सोजी. तुमचे नाव कितें? म्हजें नाव मीना भांडारे. हांव कुमारजुवेच्यान हांगा डेली नवरात्रांनी आनी हरशीं आमी आसता शुक्रारा पालखेक आमची कुलदेवता महालक्ष्मी आनी त्या निमित्तान देवीची सेवा जाता. आमी 9 दीस हांगा आसतात आनी दिसाक एप्रॉक्सिमेट शेनवारा येता तर 3000+ आमी 7:30 हांगा उबी जी रावतात ती लोकांची लायन सोंपसर मकर बी आमकां कांय पळोवपाक मेळना. 11:15 आमचो मागीर आमी स्टॉप करतात कित्याक खूब लेट जाता न्ही. पूण आज खूब गर्दी.
तर आमच्या बरोबर आसा देवळा शेजारचेच मंत्री सुदीन ढवळीकार. सर तुमकां येवकार. सर तुमी देवळाचे सामके लागींच रावता, तर तुमचो देवा कडचे एक लागींचो संबंध आसतलो. हे विशीं तुमचो अणभव तुमी आमकां सांगशात? नमस्कार. सगळ्यांत पयलीं नवरात्रोत्सव उत्सव मोठ्या दबाज्यान सबंद भारतभर साजरो जाता आनी तातूंत गोंयची आख्यायिका ही वेगळी तरेन ही उत्सव साजरो जाता. कित्येक वर्सां म्हणजे म्हज्या ल्हानपणा पसून म्हजे पयलीं वडील हांगचे मेन अर्चक आशिल्ल्या कारणान म्हजो संबंद महालक्ष्मीच्या देवळांत आसता. चवथी रात्र ही सदांच आमचे घराण्या आजून बसून मकरोत्सव साजरो करता आनी मकरोत्सव जेन्ना आरती जाता तेन्ना मखर हालयलें गेलें वता आनी हालयता आसतना हाची आख्यायिका अशी आसा की जशें वाजता तशें हांगा मखर हालयता. वाजपाचेर हालोवपाचें जें मखर आसा तें खूब कमी देवळांनी आसा आनी तातूंत ही जी वेगळेपण देवी महालक्ष्मीच्या चरणी दवरलां तें प्रामुख्यान ह्या महालक्ष्मीच्या कमिटीन अध्यक्ष आसूं किंवा इतर जे कोण भावीक आसा, कुळावी आसा, महाजन आसा आनी भक्तगण आनी अर्चक ह्या सगळ्यांनी मेळून हें दवरिल्ल्या कारणान हें सगळें उरिल्लें आसा. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण ह्यातूंत भाग घेता आसतना कितल्याशाच लोकांची नवी ओळख आमकां ह्या भागांत जाता आनी सादारण बांदिवडे ह्या भागांत तिनूय देवळांनी म्हणजे रामनाथ संस्थान, नागेशी संस्थान आनी महालक्ष्मी संस्थान ह्या तिनूय देवळांनी मोठ्या प्रमाणांत हो उत्सव साजरो जाता. त्या शिवाय म्हजी दुसरी 4 पंचायती आसा. 4य पंचायतीन मोठ्या प्रमाणांत हो उत्सव मडकय आसूं, कुणें आसूं आनी कवळे तर शांतादुर्गा, कपलेश्वर, भगवती अशा 3 देवळांनी हो मकरोत्सव चालू आसता. सादारण त्याची सुरवात 6 वरांचेर चालू जाता. किर्तन सादारण 2 तास आसता. खंय खंय 8, 8:30 आरती चालू जाता, खंय खंय 9:30 चालू जाता. पूण हे भव्य दिव्य अशे जो सण आसा तो संस्कृतीच्या वातावरणात सांबाळपाचें काम आमच्या ज्येश्ठांनी केलें. आज गोमंतक TV सारको TV ताचो प्रसार करता हें पळोवन म्हाका खूब आनंद जाता. असोच मिडियान पत्रकारांनी जर ताचो प्रसार केलो आसत तर नक्कीच आपल्या संस्कृतीक एक नवी वाट करता आसतना ताका हातभार लावपाचें काम तुमच्या हातांत जातलें अशें नमूद करता आनी त्याच प्रमाणे परत एकदां सगळ्यांक मन पसून ह्या आमच्या नवरात्रोत्सवाच्या शुभेच्छा दिता. येता त्या 12 तारखेक दसरोत्सव आसा ताज्योय शुभेच्छा दिता आनी सगळ्यांनी हातूंत भाग घेवचें अशें नमूद करता. आणि आम्ही तेव्हा 200 रुपये महिने 250 रुपये का महागात तेवढं स्टेटस वाढतं. का पैसे देतो, कोणाला देतो, ज्यानं भाजी पिकवली त्याला आम्हाला 10 रुपये देणं महाग होतं आणि ज्यानं तो पिझ्झा फक्त आणून दिला त्याला 100 रुपये टिप देणं म्हणजे भूषण वाटतं. कसं असतं पण देव अशानं भेटत नाही. देव कशानं भेटतो? देव भेटतो तो दरिद्री नारायणाची सेवा करतो. देव भेटतो जो प्रत्येक प्राणी मात्रामध्ये भगवंताचं स्वरूप बघण्याची ज्याची भक्ती आहे, ज्याची श्रद्धा आहे त्यालाच देव भेटतो. त्यामुळे आपण म्हणतो आम्हाला देव कधी दिसलाच नाही. नाही शक्य हो, नाही शक्य. प्रत्येकाला दिसणं शक्य नाही.
एकाने मला विचारलं तो देव आहे तर दाखवा. म्हटलं तुझ्याकडे बुद्धी आहे का? हो, दाखव. तू बुद्धी काढून दाखवली म्हणजे देव. फाटली कितलीशीं वर्सां आमी हांगा मकरोत्सव नवरात्रान मकरोत्सव साजरो करतात. पूण एक म्हाका सांगन दिसता, ही कमिटी जी पळय आसा अंडर हर्षद कामत, ताणें हांगा चेंजीस खूब केल्या. मकरोत्सव इतलो पॉप्युलर जावपाक आनी तो जे यंग जनरेशनाक जे पळय मोटिवेट करता तांकां देवळान येवपाक, ती खरी ताजी तोखणाय करपाची. ह्या देवळान एक डिफरंट एनर्जी आसा. एक्सप्लेन करपाक जायना पूण यू कॅन फील इट. तूं एंटर करता पळय तेन्नाच तुका एक डिफरंट एनर्जी एक्सपिरियन्स जाता. तर अंत्रूज आमचे म्हाल आसा जो पोंडा तालुकान पडटा आनी तुका पळयतले तुमी सगळ्या देवळांनी बरें बरें म्हणजे इतली मकर बरें सजयतात की ते सगळे देवळांनी प्रसन्न जाता लोक पळयतकुणी. सो ह्या महालक्ष्मी तिका पळयतकुणी म्हाका प्रसन्न जाता. आनी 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 पळयलां आसतलें की एक म्हालूच वेगळो जाता, एक मोहोल म्हणटा तसो, की प्रत्येक दिसा तिका बरी बरी साडी न्हेसयता, तिका भांगरां घालता आनी तरेतरेचें आसन करता. इतलें मन तृप्त जाता सांगू तुका, सामकें बरें दिसता येवपाक. तर आता आम्ही पळोवपाक शकता तुमी हे सगळे फराळ जो आसा तो हांगा मांडिल्लो आसा. तर दर वर्सा तुमी हो फराळ घेवन हांगा येतात? 3-4 वर्सां जाली आतां बसता हांगा. आणि हे सगळे घरगुती घरगुटी हांव स्वता करता. कितें कितें हाडला तुमी आज? चुडो हाडला, फोव चोव हाडला, फोव चुडो, नाशण्या लाडू, मिक्स लाडू, सोये कापां, गाजरा कापां, बेसन लाडू, चकरी, चिरमुल्या लाडू.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाची आदली पदाधिकारी श्रुती प्रभुगांवकराक फोंडे पुलिशेन केली अटक. श्रुती आड आशिल्ली लुकआउट नोटीस पयली आशिल्लो आतां श्रुतीचो पक्षा कडेन संबंध ना, भाजपाचें स्पश्टीकरण. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मुख्यमंत्र्याचे मोठे विधान. स्कॅमांत घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून लोकांकडल्यान घेतिल्ले पयशे करतले परत, मुख्यमंत्री उलयलो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा सरकाराचेर विरोधी पक्षांनी काडलो फोग. आपाचो अमीत मागता न्यायालयीन चौकशी. विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. भंडारी समाजाचे अशोक नायक आनी देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत केली. 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एका सप्तका भितर येतलो म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. चिमला फ्लायओव्हराचे मुख्यमंत्र्यान केले उक्तावण. फ्लायओव्हराचे दुसरे सायडीचे कामाक अजून लागतले 6 म्हयने. मामीचे नाव नाच. रुडॉल्फ म्हणटा पुराय फ्लायओव्हराचे उक्तावण जातकीच मामीचे नाव. मंगळारा प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली मातये बरवण. सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान केली कारवाय. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम नेटान. बाजार भरले आवाळे, चिंच आनी उसान. आता खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आनी भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणाचें स्पश्टीकरण दितना भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान सांगलें श्रुतीन ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां, पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंध ना. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशाच जाणांक ह्या प्रकरणात अटकूय जाल्या. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात दिसान दीस नवी नवी नांवां फुडें येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिशेन एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. ताचे पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीचे अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाची लिंक ह्या प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केली श्रुती प्रभुगांवकार ही भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूब लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्यांच्या पियेंकूय ती सामकी घट. श्रुती प्रभुगांवकारान सरकारी नोकऱ्यो दिता सांगून सुमार 1.5 कोटींची लोकांक तोपी घाल्या. आमी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर आसा, जे जाग्यार फोंडाच्यान जे कॅश फॉर जॉब प्रकरण चालू जालें आनी हेजे मोठो बोवाळ जालो आनी आज एकटे मेळत रावले तेन्ना पयलीं सद्याक हांगा सागर नायकाची जी कंप्लेंट जाली कॅश फॉर जॉबा प्रकरणान, तेणी हेडमास्टर सुनिता प्रभुदेसाय हेची नांव घेतले. मागीर हेजी लिंक दिपश्री सावंत गांव हेजे कडेन येयले. तेजी लिंक जातकीर मागीर हांगा परत बोवाळ जालो आनी मागीर सेकंड केस जाली ती हांगा जो आमचो टिचर आसलेलो योगेश कुलकर्णी ढवळीचो, तेणी बी खूब जाणां कडल्यान पयशे घेतलेले आसले आनी तेणी हांगा संगम मंडळान तक्रार केल्ली आनी तेणी पयशे घेतलेले. ते पयशे तेणी जेन्ना ताका लिंक केला आनी जेन्ना पुलिसान तेजी इन्क्वायरी केली आनी ताका पुलीस कस्टडीन घेतला आनी तेन्ना तेजो तपास केलो जाल्यार हें श्रुती प्रभुगांवकर हेजें नांव आयलें आनी राती ताका रिसर ताका पुलिसान ताब्यान घेवन दंबर ताका अरेस्ट केला आनी ताका जेन्ना कोर्टान सादरीकरण केलें आनी कोर्टांतल्यान ताका 5 दीस पुलीस कोठडी 4 दीस पुलीस कोठडी रिमांड मारलेलो आसा. आनी आतां हेजो तपास सद्याक आमचो DSP उप अधीक्षक आसा शिवराम वांयगणकर हेजे मार्गदर्शनाखाला आनी SP जी आसा सुनीता सावंत हेजे मार्गदर्शनाखाला सद्या फोंडेचो PI आमचो विजयनाथ कवळेकर हो सद्याक करता. आनी हेजी मुळां खंय पावत म्हणून नेम ना, पूण सद्याक आज पर्यंत तरी इन्व्हेस्टिगेट चालू आसा. हेजे मुखार जे कोण आसा तेजी उघड जातले अशें तेणी सांगलेलें आसा. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या श्रुती प्रभुगांवकारान ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां, पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंध नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान दिलें. ह्या प्रकरणात आतां मेरेन सुमार 18 जाणांचेर कारवाय केल्या.
आणि ह्या प्रकरणात सरकारान पुलिशेक कारवाये खातीर फ्री हँड दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आहे. भारतीय जनता पार्टी 10,000 कोटीच्या वयर आशिल्ली एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, मेंबर्स आशिल्ले. गोंया भितर 3.5 लाखाच्या वयर जे आसात ते लोक भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स जाल्ले आसात. कुणी तरी शुटीनूय केन्ना ते भारतीय जनता पार्टीचें काम केलां आसतलें, म्हणून त्याचो अर्थ पूर्ण पार्टी जी आसा ती बदनाम जायना. कारण अशा पद्दतीन जर कोणी मेंबर जाल्लो आसत, एखाद्या क्लबाचो सुद्धा जर कोणी गैरव्यवहार केलो जाल्यार ताका मेंबरशीप काडून उडयता मरे. जाल्यार मागीर ही तर पॉलिटिकल पार्टी आसा, निश्चितपणान आमी कारवाय करतले. संबंधित आसा पार्टी संबंधित आसा. हांवें तेच सांगलें, पयलीं आशिल्ली, आतां ना. How many party members are found involved in this job today? कोण ना? Who is Mr. Palagaraikar? Who is Mr. Palagaraikar? Is he not your party member? तेच सांगता न्ही हांव तुका. आमचे पार्टीचे ना, लेट मी कंप्लीट. आयदर यू कंप्लीट फर्स्ट ऑर आय आन्सर फर्स्ट. या जे कोणी भारतीय जनता पार्टीचे, म्हणून हांवें सांगलें न्ही, 3.5 लाखाच्या वयर भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स आसात. जे कोणी हातून जर कोणी सापडले आसत जाल्यार केवळ मेंबर भारतीय जनता पार्टीचो जालो म्हणून तो भारतीय जनता पार्टीचे तेणे केल्ले अनएथिकल गजाली ज्यो आसा त्यो भारतीय जनता पार्टी मान्य करची ना. कारवाय निश्चितपणान जातली. इतले मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या दीपश्री सावंत गावसाची पुलीस कादय आनीक 4 दिसांनी वाडयल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून कोणाची फटवणूक जाल्यार तांकां पयशे दितले अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच जॉब स्कॅमात घुसपिल्लो खंयच्याच पक्षाचो पदाधिकारी आसूं कोणाकूच सोडचे नात अशें मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. चिंबल फ्लायओव्हराच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. पहिली कंप्लेन फायल कर आनी मागीर म्हाजे कडेन त्या शिवाय म्हाका सांगपाक सुद्दां येवं नाका. जी काल म्हाज्या रवींद्र भवनांत थंय मेळपाक गेले ताका जाल्यार कोणूय आसूं न्ही, इररिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इररिस्पेक्ट कोणाचो कोण एक मनीस सुद्दां सुटचो ना. आनी त्या खातीर अननेसेसरी हे जे थोडे बेस्टेच म्हणजे आमच्या पार्टी लिडरांची जी नांवां घेवपाक लागले ते बेस्टे आसात. त्या खातीर आमी लास्ट एंड पर्यंत वतले. एक सुद्दां म्हणजे आतां पर्यंत 18 जाण अरेस्ट जाल्या. ह्या सगळ्या जाणांचे म्हणजे स्टेटमेंट्स हे सगळे खंयच्याच इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान सुटचे ना. जे कोणाचे हांव अजूनय परत अपील करता, म्हणजे ही लागलेली कीड आसा, कीड गोंयाक लागलेली. सरकारी नोकरी पयशे दिवन मेळना हें म्हजें स्पश्ट मत आसा. लोकांक फटोवन फक्त नोकरी न्ही, लोकांनी फ्लॅटांक फटयले, लोकांक सेंट्रल गव्हर्मेंटान नोकरी दिता म्हणून फटयले. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे पयशे डबल करता म्हणून फटयले. मडगांव एकट्यान आनी 100 कोटी घेवन पळो लंडनाक. ती अश्यो वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांनी आतां तरी अलर्ट जावचे, लोकांनी आतां तरी निदान शाणे जावचे. असल्या लोकांक बळी पडचे न्हू. आनी हितून बरे बरे जे लोक आहा पळय न्ही, एक सुद्दां लोक सुटचो ना, सगळे भितर वयतले. हांव अजूनय अपील करता, कोण जर वगीर रावला आसत न्ही नाका, सगळ्यांच्यो कंप्लेनी दिया, सगळ्यांक भितर वचोनी, सगळ्यांचेर इन्व्हेस्टिगेट जावनी. आमचें सरकार वयल्यान तांकां पयशे तेंचे परत कशे मेळटले पळय रे तेंय पळयतले. फक्त कोर्टान केसी फायल करून न्हू, तेंची प्रॉपर्टी सगळी सीज करतले, जप्त करतले. आनी जेंचे पळय तांकां पयशे परत दिवपाक जाय न्हू त्या लास्ट एंड पर्यंत आमी केस फॉलोअप करतले. म्हणून कोण उरला बाबा काय माहिती न्हू, करा कंप्लेन, उरलेल्यांचे तेंचे पयशे मेळटले निदान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव मुखार आयिल्ल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशीची मागणी केल्या. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. आता ह्या प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव फुडें आयिल्ल्यान भाजपाड विरोधकांच्या हातीन आयतेच कोलीत सापडला. ह्या प्रकारावयल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात कापास्ताद आसा जाल्यार भाजपान न्यायालयीन चवकशी करची अशें आव्हान आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान दिला. जाल्यार पार्टी विथ डिफरन्स म्हणून जे उलयताले ते खरेंच ही पार्टी वेगळीच आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय आनी काँग्रेस आमदार कार्लोस फेरेरा म्हणटा. दुसरे वटेन व्हेन्झी व्हिएगाशानूय ह्या प्रकरणा वयल्यान भाजपाचेर खर टिका केल्या. भारतीय जनता पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री, मुखेलमंत्री सगळे ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आसा म्हणून 8 महिन्या पयलीं सांगिल्ले. 8 महिने जाले ते डिनाय करताले. आनी म्हाका दिसता फाटले हांवें स्टेटमेंट काडले तातूंतय परत तांणी डिनाय केल्ले की भारतीय जनता पार्टी इज कॉन्फिडंट की पोलीस हातूंत भितर प्रोब करता म्हणून. कांय प्रोब करना. आमी मागला ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें म्हणून. दम आसा जर भारतीय जनता पार्टीन जाल्यार इमिजिएटली ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें. पुलीस ह्या गोष्टीचेर पालव घालता. पुलीस खंय तरी हातूंत भितर कनेक्शन जी भारतीय जनता पार्टीचे मंत्र्यां कडेन आसा, मुखेलमंत्र्या कडेन आसा. हांव स्टेट सांगता, इफ मुखेलमंत्री भितर इन्वॉल्व ना जाल्यार ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करपाक कित्याक फाटीफुटी जाता. दर दिसांनी स्पोक्स पर्सन येता आनी सांगता पुलीस आर डुईंग इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपरली म्हणून. फाटल्या वर्साचो
जो कॉल डिटेल रेकॉर्ड आसा पुजा नायकाचो, जो फर्स्ट एक्यूज अरेस्ट जाल्ली, तो तुमी पब्लीक करपाक तयार आसा? आमकां कांय हिंट्स मेळ्ळ्या, डिपार्टमेंटांतल्यानूच हिंट्स मेळ्ळ्या की तिजे कॉल जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिस बेररां कडेन, सीएमाच्या लागच्या मनशां कडेन कॉल्स आसा. हो आमचो आरोप न्ही, हो हातूंत भितर तथ्य आसा. पुजा नायक अँड सम ऑफ द एक्यूज हॅव मेड कॉन्स्टंट कॉल्स टू लिडरशीप ऑफ भारतीय जनता पार्टी, आनी भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स आनी तांचे लागचे लोक हातूंत भितर सगळे इनवॉल्व आसा. कोण देसाय आसा, कोण परब आसा, कोण सावंत आसा, आनी ही सगळीं लक्षणां बरी न्ही. भारतीय जनता पार्टीची ही जी लक्षणां आसा ही सगळी बरी न्ही, ही गोंया खातीर बरी न्ही. जे आतां रिक्रुटमेंट स्कॅम, कॅश फॉर जॉब स्कॅमा म्हणून चालू आहात, तातूंत जे लोक भितर पडल्या, जे लोक ज्यांची लोकांची नांवां भायर सरल्या, आनी तांचे सगळ्यांचे एक कॉमनॅलिटी म्हणटा कितें आहा, एक कॉमन वस्त म्हणटा ती अशी की तांचे कनेक्शन रुलींग पार्टी कडेन आसा. कोण पार्टनर, कोण स्लिपींग पार्टनर, कोण ऑफिस बेरर, कोण महिला मोर्चा, कोण युवा मोर्चा, कोण म्युन्सिपालिटीचो कॅन्डिडेट, हे सगळे लोक आतां एक्स्टॉर्शनाक लागल्या. पयशे घेतात लोकां कडच्यान नोकऱ्यो दिवपाक. आतां लोकां कडच्यान पयशे घेतले म्हणून ते कितें तांचे पयशे गेले म्हणून म्हाका दुखना. जो पयशे दिवपी आहा तो इक्वली कल्पेबल. म्हाका दुखता म्हणटा तें की जे सर्वसामान्य आनी बरो शिकिल्लो मेरिटोरियस गोंयकार तरणाटो आनी तरणाटी चलयो ज्यांनी एप्लाय केला आनी तांचेर अन्याय जाला, तांचें कितें? तुमी म्हणटा हाका एरेस्ट केलो, ताका एरेस्ट केलो, सगळो रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद करा मरे. परतो रिडू द होल रिक्रुटमेंट प्रोसेस. बऱ्या लोकांक नोकऱ्यो जाय. सो हातूंत एकूच जाता, सादो सारांशान भितर एक करूं येता की पार्टी भितर डिफरन्स म्हणून जो पक्ष उलयतालो की आमी एक वेगळीच पार्टी म्हणून, ही खरीच वेगळीच पार्टी. पूण गोंयांत हे पार्टीक राज्य करपाचो, सत्ता दवरुपाचो हक्कूच गेल्लो आहा. आयज ते दिसा प्रेस कॉन्फरन्स एक नाव गेलें that FIR in Kanakana police station is registered against one Farhad. Aaj ek Prabhu Gaonkar, this lady, she has been arrested. And there is another case which might have slipped your attention, is a one police constable wireless by name Vishal Margaonkar from Vasco, who has now been ordered to be dismissed from service. But also the allegation is that he had collected money from some people. Just verify this. My question to the BJP is, of these named people, are they your karyakartas? Are they connected with you? And are you trying to defend them and ruin your image? You are supposed to be a party with a difference. And I think the difference is this. आज असली परिस्थिती जाल्ली आहे की बीजेपीचे जितले प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट आहेत तेच हे भानगडी आहा. प्रिवियस एक वायस प्रेसिडेंट फाटल्या दिसांनी वायस प्रेसिडेंट बीजेपीचो जो टॅक्सी ड्रायव्हरांगे एसोसिएशन घेऊन आवाज करतालो तागे नाव आयलें. आतां प्रिवियस फॉर्मर वायस प्रेसिडेंट ताजें नाव आज येता. सो म्हाका दिसता समवेर दी गव्हर्मेंट, द बीजेपी गव्हर्मेंट अँड द बीजेपी पार्टी आनी ताजे स्पोक्स पर्सन जे सगळे उलयताय ते they have to come out and give a clear understanding why are their party office bearers names coming into these pictures. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधक बदलपाची ह्या गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. पळोवया कितें प्रकरण. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नाईक समिती बेकायदेशीर थारायल्ली. निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत ह्या निकालाचेर हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. ते आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नाईक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टात परतून नवी याचिका घालीत जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केल्ली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. There was before vacation एक ऑर्डर पास केल्ली हायकोर्टान setting aside the order of the inquiry officer
by saying no proper show cause notice was given. आणि ती शो कॉज नोटीस हायकोर्टान सांगले परत दी म्हणून आणि इन्क्वायरी टू बी कंडक्टेड बाय दी ऑफिसर अँड टू बी कन्क्लुडेड विदीन 2 weeks. कितें जालां तेणी शो कॉज नोटीस काडली हे लोकांनी डॉज केली. हांव म्हणटा डॉज कित्याक ऑफिसान सगळे नोटीस पावयलोले आनी आयले सांगपा आमगे घाराको पावना म्हणून तूं फुडें अशें. आनी मागीर हे सायडीन एप्लिकेशन घायली हायकोर्टान मागून की हे ऑफिसराक काड म्हणून तेक डायरेक्शन दी म्हणून प्रॉपर शो कॉज नोटीस काडपाक आनी तेजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इशू करून पिटिशन एप्लिकेशन आयिल्ली आनी हांवें ओपोज केली. हांवें सांगलां असले एप्लिकेशन आर नॉट मेंटेनेबल because petition once it is disposed you can't ask clarification, modification or anything you cannot ask after a petition disposed. आणि Supreme Court order of 2024 लायली आनी हांवें दाखयली कोर्टाक. हांवें पासून सांगलां की नोटीस दिली तांकां आनी ते आज सांगतात ते पावना. तो म्हणटा ना देर वॉज मिसअंडरस्टँडींग देर वॉज नो मिसअंडरस्टँडींग हेची कानारी करताले. सो एनीवे सद्या कितें जालां दॅट इट इज एप्लिकेशन जज हर्ड. मागीर ते लास्ट मारपा लागलो आनी कसले प्रेयर्स क्लॅरिफिकेशन दी म्हूण कोर्टान म्हणलो कांय क्लॅरिफिकेशन दिना आनी सोमतो तेंगे एप्लिकेशन डिसमीस जालो. आतां रिजल्ट ऑफ दीस दॅट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आहा तो ही इज कॉम्पिटंट एंड ही कॅन कंटिन्यू विथ द प्रोसिडींग्स. Number 2, these people wanted time to be extended for the proceedings. Court refused to give. म्हाका दिसता टायम मागतले तेंगे रिप्लाय दिवपा आनी बेश्टे डॉज करपा आनी फुडें हांव दुखोवपाक तो पूण कांय जालें ना. आतां ते टायमान दिनात जाल्यार वी वील प्रेस दॅट इट शूड बी कंडक्टेड एक्स पार्टे आनी डिसिजन मागीर ही वील पास इन अकॉर्डन्स विथ लॉ. सो दीस इज अ विक्ट्री फॉर आवर ग्रूप which has contended that all these things are being done with an intention to stifle the proceedings and I quote upon Sangla. This is all mischief. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीचे कामाचे चौकशे खातीर नेमिल्ले टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली. ह्या पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आणि सोमारात 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर ड्रॅगो, लायटी खातीर शीतल तळपडे आणि आर्किटेक्चरा खातीर राजन भिसे ह्या तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. 3 एक चाणक्य होतं, एक तियात्र आणि गावकऱ्याचं गाणं, हे 3 वेगळे प्रोग्राम होते. त्याला साऊंडसाठी रॉजर ड्रेगो होते, लाईटसाठी शीतल तळपदे आणि आर्किटेक्ट राजन भिसे. सगळं मी इन्स्पेक्ट केलं, साऊंड बघितला, लाईटची पोझिशन बघितली. त्यांनी ड्रेगोनी तिथल्या तिथे काही सजेशन्स केल्या ड्युरिंग काय करतायत. आणि आजच्या मीटिंगमध्ये त्यांनी सांगितलं की वी विल गिव्ह अ डिटेल्ड रिपोर्ट विदिन अ वीक्स टाइम्स आणि दॅट रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू दॅट रिपोर्ट वी विल मेक द चेंजेस. जे काही बदल करायचे त्यांचं रिपोर्ट होणार. एका वीक नंतर परत तुमची मीटिंग होणार किंवा नाही, एका वीक नंतर त्यांचा रिपोर्ट आहे. तो रिपोर्टची आम्ही स्क्रुटिनी करू, त्यातलं काय आहे, काय झालंय, काय नाही करू पुढे मग तुम्ही सरकारला सांगा. रिपोर्ट माझ्याकडे येणार तसं सबमिट होणार. इतकं आजची मीटिंग सिम्पल होती टू गिव्ह द डिटेल. वर्बली काय काय हवं ते मी सांगितलं. आय फील दॅट इट शुड बी ऑन अ पेपर इन ब्लॅक अँड गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मंगळारा चिंबला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करून फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो केलो. उरिल्लो फ्लायओव्हराचो भाग 6 म्हयन्यां भितर पुराय जातलो अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें.
फ्लायओव्हराचेर मामीचें नांव नाच. रुडॉल्फ म्हणटा सगळ्या फ्लायओव्हराचेर काम पुराय जाल्या उपरांत मामीचें नांव दितले म्हूण ताचें म्हणणें. ऑलमोस्ट 42 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करून आम्ही हेजो हाफ प्रोजेक्ट कंप्लीट केला. हो पुराय प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो आसा. इट विल टेक टायम. खरें म्हणजे तो एकदम प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट करपाक मेळनाशिल्लो, कारण सकयलो रोड आमकां क्लोज करप शक्यच नाशिल्लो पुराय प्रोजेक्ट क्लोज करपा खातीर. बट कालांतरान एक 6 म्हयन्या भितर उरलेलोय प्रोजेक्ट जो आसा पळय नी 100% पुराय करतले. आमकां सगळ्या जाणांक याद जाता आसतली, फोंडेच्यान ओल्ड गोवाच्यान येवपी सगळे लोक रायबंदराच्या जुन्या रस्त्या वयल्यान येता आसतना आमकां तेन्ना 2012 पयलीं याद करात ते दीस. म्हणजे म्हाका दिसता रायबंदच्या जुन्या ब्रिजाचेर एक वर तरी लोक उरताले जुन्या वाटेंतल्यान वता आसतना. फाटल्या 2012च्या उपरांत सरकारान कदंबा बायपास हो रोड काडलो आनी लोकांक स्मूथ ट्राफीक जे आसा हे सायडींतल्यान फ्लो जावपाक मेळ्ळें. जाल्यार सगळे ते सायडींतले लोक येवपी म्हणजे पुराय बिचोले 70 तालुक्यांतले आसतले, फोंड्या तालुक्यांतले आसतले, हांकां फोंडा कडेन कनेक्टिविटी नासली. बट ती आनिकूय स्ट्रीमलायन करप आनी आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो बरो ट्राफीक फ्लो दिवपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसा. वांगारा प्रशासनान कुचेली म्हापशा हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण करतात. सध्या 37 घरां मातये भरवण केल्ल्याचें कळटा. प्रशासनान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण म्हापशा कुचेली हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करतात म्हणून थळाव्या मदीं तणाव. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण केल्यात. पंचायतीचो जागो म्हणून सांगून आमकां घरां दिल्यात. जाल्यार आतां कशें कितें मातये भरवण करपाक शकतात काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न. इतलेंच न्हय तर आमचे कडल्यान 7.5 लाख लेगीत घेतिल्ल्याचो आरोपूय थळाव्यांनी केला. तुमकां जागो दिल्लो पळय, आतां कितें म्हणून सांगलेलो हांगा तुमी जागो घेतलेलो तेन्ना? थोड्यांक पंचायतीचे म्हणून सांगला. ओके. आणि आपण असं भिवून नाका बाना म्हणून सांगला. कोण म्हणपी कोण ते, सांगपी कोण ते तुमकां? राजू मांद्रेकर. राजू मांद्रेकर. कितले पैसे दिला तुम्ही सध्या? आम्ही 7.5 लाख दिला. टोटल मेन कितले जाण हितून कितले बरोबर सांगपाचे सर. कितको जागो तुमकां दिल्लो तो सगळो? लोकट म्हणटा तो पिना, बाप्पा म्हणटा तो पिना आसा हितून सगळे आसा. आयज खंय ते त्याचे हात कोलसा भरली न्हू, त्यांचे कोलसा सगळे भरले देवचे ना. तुम्ही येवपाचे न्हू बाबा बंद करा म्हणून. कोण तर बांधून इतले व्हडली त्या वेळी घोटाळा म्हाका दिसता की कमीत कमी 15-20 लोकांक 15-20 कोटी घोटाळा आहे. व्हडली घोटाळा आसा. सगळी कोणी पैसे खाल्ले पाहिजे, सगळ्यांक भायर काडपाक जाय. लोकांच्या दारान कामां करून भरती पोट भरती व्हडले श्रीमंत कोण ना. लोकांच्या कामां करून हांगा रावतात. केन्ना रावता पळय तेन्ना घर जागा दिलं पळय तेन्ना सांगपाक जाय न्हू बांदू नाका म्हणून. तरी आतां मोडपाक कशें आयलो पळय ते मोडटा तरी मोडटा, तांकां सावयता करपाक जाय खंय तरी. आतां तुमी तेवटी वाचा ही मसुंडी दिल्ली आसा सांगपाक जाय. दिताना काय सांगना. आयज आमी डिमोलिशन स्टार्ट केला ऑफ 36 स्ट्रक्चर्स इन कुचिलीम. This land was originally acquired by way of an award passed in 2017 and this was meant for a crematorium, burial and a cemetery for people of all faith. So in 2024 when NGPDA, which is the acquiring authority, was in the process of taking possession, it has been brought to our notice that these illegal structures have cropped up and we have initiated action under 6 of Goa Land Prohibition on Construction Act 1985 and ह्याच्या प्रमाणे आम्ही आज ॲक्शन घेतलेली आहे to demolish all the structures which have cropped up in this. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा हसोटीकर. गोंयांत घराघरांनी तुळशीच्या लग्नाच्या तयारीक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरलेले दिसून येतात.
आता आवळ्याची खाणी कशी आता आवळ्याची खाली भाजी 50. 50 रुपये एक. आणि सबन एकीच कडे एकीच कडे घ्या, 150. गिरायक कशा आता सध्या अजून का त्याचं लोक येऊन नाही. आम्ही मिळून काय केलं पैशाला. पण आवळ्या शॉर्टेज हा आवळ्या ना किती सुद्धा म्हणून कमी आहे. हे पैसून हाडटात तुम्ही आम्ही आता आमच्या रानान गावतात. मागया तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या सगळीकडे उमेदीचे ल्हार पकिल्ले आसा. तुळशीच्या लग्नाचे तयारीची गडबडय सगळीकडेन सुरू आशिल्ल्याचे चित्र दिसून येता. कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागपाक सुरवात जाता. मात चडशा वाठारांत पहिल्याच दिसा म्हळ्यार कार्तिक द्वादशीक तुळशीची लग्नां लागतात. तुळशीच्या लग्ना निमतान सध्या दिवचलचो बाजार तुळशीच्या लग्नाक लागपी वस्तूंनी फुलून गेल्लो आसा. आवाळे, ऊस, चिचो, दिणे, ताडमाट आनी हेर वस्तू बाजारात विकपाक उपलब्ध जाल्ल्यो आसा. ह्यो वस्तू खरेदी करपाक ग्राहकांची पावलाय सध्या दिवचलच्या बाजाराच्या दिकेन वळपाक लागल्या. आवाळ्यांची शॉर्टेज आशिल्ल्याचें कळटा. आवाळ्या सयत कांय वस्तू कांय मातश्यो म्हारग आसात तरी लेगीत कसलीच घासाघीस करिनासतना ग्राहक ह्यो वस्तू खरेदी करतना दिसून येता. बुधवारा सकाळी ह्यो वस्तू खरेदी करपाक गर्दी जातली असो विक्रेत्यांक अदमास आसा. दुसरे वटेन तुळशीच्या लग्ना निमतान घरा सामकिल्ल्यो तुळशी नवे व्हंकलेवरी नडपाक लागल्या. सगळी कडेन तुळशी वृंदावनां रंगोवपाचें काम नेटान सुरू आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस. आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा युवा मोर्चाचे आदली पदाधिकारी आणि भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिचे आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात आता भाजपाची लिंक प्रस्थापित जाल्या. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशेच जाणांक ह्या प्रकरणांनी अटक जाल्ली आसा. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजून कादयेंत आसा. दिसान दीस एक नवे मनीस आनी बायलांची नांवां येत आसात. ह्याच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिसांनी एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिसांनी अटक केली. ताचे पयलीं तिचे आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीच्या अटकेन आता पहिलेच फावट भाजपाची लिंक ह्या प्रकरणात सापडल्या. ताचे कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकर ही भाजप युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूब लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्याच्या पियेकूय ती सामकी घट. श्रुती प्रभुगांवकरान सरकारी नोकऱ्यो दिता म्हूण सांगून सुमार 1.5 कोटी लोकांक तोपी घाल्या. कॅश फॉर जॉब स्कॅमांत अटक केल्ल्या श्रुती प्रभुगांवकरान ह्या आदी भाजपा खातीर काम केलां, पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंद नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकारान दिलें. ह्या प्रकरणांत आतां मेरेन 18 जाणांचेर कारवाय केल्या आनी ह्या प्रकरणांत सरकारान पुलिशेक कारवाये खातीर फ्री हँड दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून कोणाची फटवणूक जाल्यार तांकां पयशे दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलां. तशेंच जॉब स्कॅमांत घुसपिल्लो खंयच्याय पक्षाचो पदाधिकारी आसूं कोणाकूच सोडचे नात अशें मुख्यमंत्र्याचें म्हणणें. चिंबल फ्लायओव्हराच्या उक्तावण वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्यांचे नाव मुखार आयिल्ल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशीची मागणी केल्या जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतच आसा. आतां ह्या प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव फुडें आयिल्ल्यान भाजपा आड विरोधकांचे हातीन आयतेच खोलीत सापडला. ह्या प्रकारावेल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात कापासतात आसा जाल्यार भाजपान न्यायालयीन चवकशी करची अशी मागणी आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकारान केल्या. जाल्यार पार्टी विथ डिफरन्स म्हणजे उलयताले ते खरेच ही पार्टी वेगळीच आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय आनी काँग्रेसीचो आमदार कालूस परेरा म्हणटा. कला अकादमीच्या कामाचे चवकशे खातीर नेमिल्ल्या टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली.
ह्या पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आनी सोमारा 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर डेग्रो, लायटी खातीर शीतल तळपदे आनी आर्किटेक्चरा खातीर राजन बिसे हे तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. भंडारी समाजाचे देवानंद आनी अशोक नायक गटाक हायकोर्टाचो दबको. जिल्लो निबंधक बदलपाची ह्या गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नायक समिती बेकायदेशीर थारायली. जिल्लो निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत हे निकालाचेर हायकोर्टान आव्हान दिल्ले. त्या आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नायक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टान परतून नवी याचिका घातली. सद्याचे जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. मंगळारा प्रशासनान कुचेली म्हापशा हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण करतात. सध्या 37 घरां मातये भरवण केल्ल्याचें कळटा. मंगळारा सकाळी बांबोळे ते मेर्शे वचपी रस्त्यार एक कंटेनर ट्रक उमटलो. फुडें आशिल्ल्या गाडयेक वांटोवपाक गेल्ले कडेन ट्रक चालकाचे गाडये वयले नियंत्रण सुटिल्ल्यान हो अपघात जालो. ट्रक चालक किरकोळ जखमी जाल्ल्याचे कळटा. धोकादायक वळण आशिल्ल्यान हांगा जायते अपघात घडटात. हाचेर कितेंय तरी उपाय काडचो म्हूण थळाव्यांची मागणी आसा. सांगे नगरपालिकेची आदली इमारत मोडपाच्या निर्णयाचेर आमी ठाम आसा अशें सांगे नगरपालिकेचे नगरसेवक सांगतात. ह्यान पयलीं ह्या इमारतीचो कांय भाग कोसळिल्लो. देखून धोकादायक जाल्ल्या ह्या इमारतीक लागून कसलीच जिवीतहानी जावची न्हय म्हूण ही इमारत मोडपाची गरज आशिल्ल्याचें नगरसेवकाचें म्हणणें. हे विशीं आमी बसका घेवन निर्णय घेतले तशेंच आमच्या एडवोकेटा कडेन उलयतले अशें नगरसेवक सांगता. सोमारा ही इमारत मातये भरवण करपाचें आशिल्लें मात इमारतीन आशिल्ल्या एका दुकानदारान ही इमारत मोडपाक खर विरोध केल्ल्यान उच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण इमारत मातये भरवण करपाचें काम स्थगीत केल्लें.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. गोंयचे प्रति पंढरपूर म्हूण नामना मेळिल्ले सांखळेंतल्या विठ्ठलापूर आशिल्ल्या श्री विठ्ठल रखुमाई देवळांत कार्तिकी एकादशी निमतान मंगळारा सकाळ पासून भाविकांची गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी. सांखळी दिवचले, केरी, पर्या, कारापूर तशेंच गोंयच्या काना कोपऱ्यांतल्यान वारकरी मंडळां कडल्यान वारींचें आयोजन केल्लें. मोठ्या संख्येन वारकरी देवळांत दाखल जाल्ले. देवळाचो परिसर विठ्ठल नामाच्या गजरान घमघमलो. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाच्या तयारेक सुरवात जाल्या. बुधवारा तुळशीचें लग्न आशिल्ल्यान तुळशी रंगोवपाचें कामूय नेटान सुरू आसा. तुळशीच्या लग्नाक लागपी आवाळे, चिंच, ऊस, फुलां तशेंच हेर सामानान गोंयचे बाजार भरिल्ले दिसून येतात. तमिळनाडूत नॅशनल सब ज्युनियर ओपन चॅस चॅम्पियनशीप 2024 सर्त जाली. हातूंत गोंयच्या IM एथनवाज हाणें भाग घेतिल्लो. तमिळनाडूंत जाल्ले हे नॅशनल सब ज्युनियर ओपन चॅस चॅम्पियनशीप 2024 सर्तींत IM एथनवाज हाणें गोंया खातीर रुप्या पदक जिखलें. नेवल कोस्टल बॅटरी मोर्मुगांव हांच्यांनी प्रॅक्टीस फायरींग हे आयोजीत केल्ले आसा. म्हणून सगळ्यांक 22 नोव्हेंबर हांगा मोर्मुगांव हेडलँड हांगा प्रॅक्टीस चालू आशिल्ल्यान थंय शिपिंग, हार्बर क्राफ्ट आनी वेसल्स हांकां क्लियर आनी डेंजर एरियेंतल्यान भायर सरपाचें आव्हान केलां.
भारतीय रिझर्व्ह बँकेन हालींच KYC म्हळ्यार नो युवर कस्टमरा खातीर नवो नेम सुरू केला, जातून कांय बदल केल्यात. आर्थीक वेव्हारांत भानगडी जावचो न्हय हे खातीर नेमांत बदल केल्यात. ह्या नव्या बदलांक लागून गिरायकांची वळखप करप सोंपें जातलें. नव्या नेमा प्रमाण वित्तीय संस्थांनी अपडेट KYC म्हायती केंद्रीय KYC नोंदणी कडेन दिवप गरजेचें आसा. बँकांनी वित्तीय संस्थांनी अपडेट KYC मेळ्ळ्या उपरांत 7 दिसां भितर केंद्रीय KYC नोंदणी कडेन ती दिवप गरजेचें. वित्तीय संस्था KYC आयडेंटिफायर वापरून गिरायकाचो KYC परत मेळोवंक शकता. देखून तीच कागदपत्रां परतून सादर करपाची गरज ना. KYC नेमांत हे बदल KYC प्रक्रिया सोपी करपा खातीर केल्यात. वडोदराचे गुजरात कोयली उद्देगीक वसणुकेंत आशिल्ल्या इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेडाचे रिफायनरींत स्फोट जावन दोगांक मरण. उपरांत रिफायनरींत उजो लागलो. हे दुर्घटनेंत दोगा कामगारांक मरण आयलें. जम्मूच्या 10 मदल्या 8 जिल्ल्यांक आतंकवादाचो धपको बसला. फाटल्या एका वर्सान 44 जाणांक मरण आयलां. तातूंत 18 सैनीक आसात. वर्सभरांत 13 आतंकवाद्यांक मारला अशी माहिती सुरक्षा अधिकाऱ्यांनी दिल्या. मडावलीचो आमदार वेन्सी वेगसान सुरावले पंचायत आनी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यां सयत सोमारा सुरावले अंडरपासाची पळोवणी केली. सरकारान लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या अंडरपासाचें अजून मेरेन उक्तावण जाल्लें ना. तशेंच ह्या अंडरपासांत उदक उरिल्ल्यान थळाव्या लोकांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. तशेंच रेल्वे ट्रॅक हुबतनाय लोकांक त्रास सोंसचे पडटात. लाखांनी रुपया खर्च करून बांदिल्ल्या अंडरपासाचो कांयच उपयोग जाल्लो ना. देखून अंडरपासान भरिल्लें उदक सध्या पंपींग करून काडटले अशें आमदार वेन्सीन सांगलें. बेळगांव वाठारांत मांडवी न्हंयत एका अनवळखी मनशाची कूड मेळ्ळ्या. उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी ही कूड न्हंयतल्यान भायर काडली आनी उपरांत पुलिशेच्या ताब्यांत दिली. पंचनामो केल्या उपरांत पुलिशेन कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर बांबोळे धाडल्या. फुडलो तपास सुरू आसा.
भुरग्यांक सोशल मीडिया ॲपाचें व्यसन जाला. सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्मूय खूब वाडला. फेसबूक आनी ट्विटरा परस टिकटॉक आनी इंस्टाग्राम रील्स फुडें केला. भुरगीं चड वेळ ह्या रिलांत आडकळून पडटात. ह्या हुस्क्याक लागून ऑस्ट्रेलियान 16 वर्सां पिराये सकयल्या भुरग्यांक सोशल मीडिया वापरपाचेर बंदी घालपाची घोशणा केल्या. हाचे खातीर कायदो करतले. विशेश म्हळ्यार मुखेल विरोधी पक्ष लिबरल पक्षान ह्या निर्णयाक तेंको दिला. देखून ह्या निर्णयाची अंमलबजावणी करपाची वाट आतां मेकळी जाल्या. ह्या निर्णयाची खर अंमलबजावणी करपाक संबंदीत मिडिया वा सोशल मीडिया प्लॅटफॉर्म जापसालदार आसतले. प्रधानमंत्री अँथनी अल्बानीस हाणें ह्या निर्णयाची घोशणा केल्या. सोशल मीडिया वापरतना पिरायेची मर्यादा हुंपली जाल्यार कंपनी आड कारवाय जातली. भुरग्यांचेर आनी पालकांचेर कारवाय करचे नात. सोशल मीडिया वापरपाची पिराय थारावपा खातीर कायदो करतले. 18 नोव्हेंबर सावन सुरू जावपी अधिवेशनाच्या निमण्या 2 सप्तकांत हे विधेयक मांडटले अशें कळटा. कॉन्फरन्सेशनाचेर आधारीत मिशन लायव्ह सेक्शन आसतले. तेच बरोबर बायट डायरेक्टरांनी दिग्दर्शीत केल्ले 47 सिनेमा हे फावट सिनेमा मोग्यांक पळोवपाक मेळटले. तशेंच तरणाट्या चित्रपट निर्मात्यांचे 66 सिनेमाय पळोवपाक मेळटले. इंडियन पॅनोरमान 25 फीचर सिनेमा आनी 20 नॉन फीचर सिनेमा आसतले अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी दिली. ह्या वर्साचे सहकार पुरस्कार जाहीर जाल्यात. गोवा स्टेट कॉपरेटिव्ह युनियनान हे पुरस्कार जाहीर केल्यात. 14 ते 20 नोव्हेंबर मेरेन सहकार सप्तक आसतलो. ह्या वेळारूच हे पुरस्कार दितले अशी माहिती चेअरमॅन रामचंद्र मावळे हांणी पत्रकार परिशदे वेळार दिली. उत्कृष्ट कॉर्पोरेटर म्हणून उदय प्रभू वास्को हांगा फावो जाला. उत्कृष्ट चेअरमॅन श्याम अरमलकार, उत्कृष्ट सचिव शंकर बोरकार, उत्कृष्ट सोसायटी श्री नवदुर्गा VKSS सोसायटी मडकय फोंडा, डेअरी कॉपरेटिव्ह सोसायटी श्री नवदुर्गा दूध उत्पादक सहकारी संस्था पाणीवाडा बोरी, कंझ्युमर कॉपरेटिव्ह सोसायटी गोवा शिपयार्ड एम्प्लॉईज कंझ्युमर कॉपरेटिव्ह सोसायटीज लिमिटेड वास्को, सॅलरी अर्नर्स कॉपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी बिचोलीम, इलेक्ट्रिसिटी एम्प्लॉईज क्रेडिट सोसायटी, अर्बन कॉपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी सुवर्णलक्ष्मी सरकारी पतपेढी संस्थान लिमिटेड मडगांव हांकां फावो जाला. बेकायदो बांदकामाच्या मुद्द्यावेल्यान वेदांता मायनिंग कंपनी आनी मय पंचायती मदीं कोफुसांव निर्माण जाला. मायनिंगाचेर केल्ले बेकायदो बांदकाम मोडचे अशी नोटीस मय पंचायतीन वेदांता कंपनीक दिल्या. जाल्यार दुसरे वटेन कंपनीन उच्च न्यायालया कडल्यान पंचायतीचे नोटीसीक स्टे हाडल्या अशी माहिती मेळ्ळ्या. मयच्या NSP प्लांटान कंपनीन पंचायतीची NOC घेनासतना वजन कांटो आनी हेर बांदकाम केलां असो पंचायतीचो दावो आसा. ह्या बांदकामा आड कारवाय करपाच्यो पंचायतीन हालचाली सुरू केल्यात. बेकायदो बांदकामां मोडची असो आदेश दिवपी नोटीसूय पंचायतीन कंपनीक धाडल्या. दुसरे वटेन पंचायतीच्या आदेशांक कंपनीक न्यायालया कडल्यान स्थगिती मेळयल्या अशें कळटा. मजगतीं सोमारा दनपारा मय पंचायतीन कंपनीच्या प्लांटाचेर वचून बेकायदो बांदकामाची पळोवणी केली. सरपंच सीमा आरोंदेकर आनी सेक्रेटरी महादेव नायक हांचे सयत हेर 7 पंच वांगडी ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. मनोहर रॉय रस्त्याची अवतिकाय जाल्ली आसा. रस्तो दुरुस्त करूंक नाशिल्ल्यान अपघाताचें प्रमाण वाडत आसा. फाटल्या 2 वर्सां सावन रस्तो दुरुस्त करपाची मागणी थळाव्यांनी लावन धरिल्ली. थळाव्या पंचायतीन भौशीक बांदकाम खात्यान तशेंच थळाव्या आमदारान ह्या प्रकाराचेर पुराय दुर्लक्ष केलां असो थळाव्यांचें म्हणणें. देखून बेगोबेग रस्तो दुरुस्त करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी संबंदीत खात्या कडेन केला. विठ्ठल नावाचो जयघोष करीत मुळगांव वारकरी संस्थेन मंगळारा विठ्ठलापुरा मेरेन पायी वारी केली.
कार्तिक एकादशी निमतान हे वारीचे आयोजन केले. संस्थेचे पायवारीचे अनुचे 14वे वर्स आशिल्ले. कार्तिकी एकादशीक फाटल्या 13 वर्सांच्यान मुळगांव वारकरी संस्था मुळगांवच्यान विठ्ठलापूर मेरेन पायवरी करतात. अंदू 14वे वर्स आसा. मुळगांवच्यान सुरू जाल्ले हे पायवारींत 80 परस चड वारकरी वांटेकार जाल्ले. दिवचल मार्गान ही वारी प्रति पंढरपूर म्हूण वळख आशिल्ल्या विठ्ठलापुरा मेरेन गेली. वाळवट न्हंय घाटाचेर आशिल्ल्या श्री विठ्ठल रखुमाईचे वारकऱ्यांनी दर्शन घेतले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडे बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो.
कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाची आदली पदाधिकारी श्रुती प्रभुगांवकराक फोंडे पुलिशेन केली अटक. श्रुती आड आशिल्ली लुकआउट नोटीस पयली आशिल्लो आतां श्रुतीचो पक्षा कडेन संबंध ना, भाजपाचें स्पश्टीकरण. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात मुख्यमंत्र्याचे मोठे विधान. स्कॅमांत घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून लोकांकडल्यान घेतिल्ले पयशे करतले परत, मुख्यमंत्री उलयलो. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा सरकाराचेर विरोधी पक्षांनी काडलो फोग. आपाचो अमीत मागता न्यायालयीन चौकशी. विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो ना अधिकार. भंडारी समाजाचे अशोक नायक आनी देवानंद नायक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी हायकोर्टान भायर आयली. कला अकादमीच्या कामाची टास्क फोर्सान तज्ञां सयत केली. 2 दीस पळोवणी. तज्ञांचो अहवाल एका सप्तका भितर येतलो म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष विजय केकरेची माहिती. चिमला फ्लायओव्हराचे मुख्यमंत्र्यान केले उक्तावण. फ्लायओव्हराचे दुसरे सायडीचे कामाक अजून लागतले 6 म्हयने. मामीचे नाव नाच. रुडॉल्फ म्हणटा पुराय फ्लायओव्हराचे उक्तावण जातकीच मामीचे नाव. मंगळारा प्रशासनान कुचेले म्हापशा हांगा आशिल्ली 37 बेकायदेशीर घरां केली. मातये बरवण सरकारी जमनीचेर बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान केली कारवाय. गोंयांत घराघरांनी तुळशी लग्नाचे तयारीक जाल्यार सुरवात. तुळस रंगोवपाचें काम नेटान. बाजार भरले आवाळे, चिंच आनी उसान. आता खबरो विस्तारांत. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी आनी भाजपा फुडाऱ्यांक सामकी लागींची श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटात तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. अटक करचे पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणाचें स्पश्टीकरण दितना भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान सांगलें श्रुतीन ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां, पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंध ना. फाटले कितलेशेच दीस जाले गोंयांत कॅश फॉर जॉब प्रकरण गाजता. आतां मेरेन कितलेशाच जाणांक ह्या प्रकरणात अटकूय जाल्या. थोडे जामिनाचेर सुटले जाल्यार कांय जाण अजूनय कादयेत आसात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात दिसान दीस नवी नवी नांवां फुडें येत आसात. हेच फाटभुंयेर आतां फोंडे पुलिशेन एक मोठी कारवाय केल्या. श्रुती प्रभुगांवकर म्हणटा तिका फोंडे पुलिशेन अटक केल्या. ताचे पयलीं तिच्या आड लुकआउट नोटीसूय जारी केल्ली. श्रुतीचे अटकेन आतां पयलेच फावट भाजपाची लिंक ह्या प्रकरणात सापडल्या. ताचें कारण म्हळ्यार अटक केल्ली श्रुती प्रभुगांवकार ही भाजपा युवा मोर्चाची आदली पदाधिकारी. ते भायर तिचे भाजपा कडेन खूब लागींचे संबंध आसात. मंत्री तशेंच मंत्र्यांच्या पियेंकूय ती सामकी घट. श्रुती प्रभुगांवकारान सरकारी नोकऱ्यो दिता सांगून सुमार 1.5 कोटींची लोकांक तोपी घाल्या. आमी फोंडा पोलीस स्टेशनाचेर आसा, जे जाग्यार फोंडाच्यान जे कॅश फॉर जॉब प्रकरण चालू जालें आनी हेजी मोठो बोवाळ जालो आनी आज एकटे मेळत रावले तेन्ना पयलीं सद्याक हांगा सागर नायकाची जी कंप्लेंट जाली कॅश फॉर जॉबा प्रकरणान, तेणी हेडमास्टर सुनिता प्रभुदेसाय हेजें नांव घेतलें. मागीर हेजी लिंक दिपश्री सावंत गांव हेजे कडेन येयलें. तेजी लिंक जातकीर मागीर हांगा परत बोवाळ जालो आनी मागीर सेकंड केस जाली ती हांगा जो आमचो टिचर आलेलो योगेश कुलकर्णी ढवळीचो, तेणी बी खूब जाणां कडल्यान पयशे घेतलेले आपले आनी तेणी हांगा सांगना म्हूण तेणी तक्रार केल्ली आनी तेणी पयशे घेतलेले. ते पयशे तेणी जेन्ना ताका लिंक केला आनी जेन्ना पुलिसान तेजी इन्क्वायरी केली आनी ताका पुलीस कस्टडीन घेतला आनी तेन्ना तेजो तपास केलो जाल्यार हें श्रुती प्रभुगांवकर हेजें नांव आयलें आनी राती ताका रिसर ताका पुलिसान ताब्यान घेवन दंबर ताका अरेस्ट केला आनी ताका जेन्ना कोर्टान सादरीकरण केलें आनी कोर्टांतल्यान ताका 5 दीस पोलीस कोठडी 4 दीस पोलीस कोठडी रिमांड मारलेलो आसा. आनी आतां हेजो तपास सद्याक आमचो DSP उप अधीक्षक आसा शिवराम वांयगणकर हेजे मार्गदर्शनाखाला आनी SP जी आसा सुनिता सावंत हेजे मार्गदर्शनाखाला सद्या फोंडेचो PI आमचो विजयनाथ कवळेकर हो सद्याक करता. आनी हेजी मुळां खंय पावत म्हणून नेम ना, पूण सद्याक आज पर्यंत तरी इन्वेस्टिगेट चालू आसा. हेजे मुखार जे कोण आसा तेजी उघड जातले अशें तेणी सांगलेलें आसा. कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या श्रुती प्रभुगांवकारान ह्या नादी भाजपा खातीर काम केलां, पूण आतां तिचो पक्षा कडेन कसलोच संबंध नाशिल्ल्याचें स्पश्टीकरण भाजपाचो सरचिटणीस नरेंद्र सावयकरान दिलें. ह्या प्रकरणात आतां मेरेन सुमार 18 जाणांचेर कारवाय केल्या.
आणि ह्या प्रकरणात सरकारान पुलिशेक कारवाये खातीर फ्री हँड दिल्ल्याचें ताचें म्हणणें आहे. भारतीय जनता पार्टी 10,000 कोटीच्या वयर आशिल्ली एक पॉलिटिकल पार्टी आसा, मेंबर्स आशिल्ले. गोंया भितर 3.5 लाखाच्या वयर जे आसात ते लोक भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स जाल्ले आसात. कुणी तरी शुटीनूय केन्ना तरी भारतीय जनता पार्टीचें काम केलां आसतलें, म्हणून त्याचो अर्थ पूर्ण पार्टी जी आसा ती बदनाम जायना. कारण अशा पद्दतीन जर कोणी मेंबर जाल्लो आसत, एखाद्या क्लबाचो सुद्धा जर कोणी गैरव्यवहार केलो जाल्यार ताका मेंबरशीप काडून उडयता मरे. तेन्ना मागीर ही तर पॉलिटिकल पार्टी आसा, निश्चितपणान आमी कारवाय करतले. संबंधित आसा पार्टी संबंधित आसा. हांवें तेच सांगलें, पयलीं आशिल्ली, आता ना. How many party members are found involved in this job scam? कोण ना? Who is Mr. Palagaraikar? हां, Who is Mr. Palagaraikar? Is he not your party member? तेच सांगता न्ही हांव तुका. आमचे पार्टीचे ना, लेट मी कंप्लीट. आयदर यू कंप्लीट फर्स्ट ऑर आय आन्सर फर्स्ट. या जे कोणी भारतीय जनता पार्टीचे, म्हणून हांवें सांगलें न्ही, 3.5 लाखाच्या वयर भारतीय जनता पार्टीचे मेंबर्स आसात. जे कोणी हातून जर कोणी सापडले आसत जाल्यार केवळ मेंबर भारतीय जनता पार्टीचो जालो म्हणून तो भारतीय जनता पार्टीचे तेणे केल्ले अनएथिकल गजाली ज्यो आसा त्यो भारतीय जनता पार्टी मान्य करची ना. कारवाय निश्चितपणान जातली. इतले मजगती कॅश फॉर जॉब स्कॅमात अटक केल्ल्या दीपश्री सावंत गावसाची पुलीस कादय आनीक 4 दिसांनी वाडयल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात घुसपिल्ल्यांची मालमत्ता जप्त करून कोणाची फटवणूक जाल्यार तांकां पयशे दितले अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंतान सांगलें. तशेंच जॉब स्कॅमात घुसपिल्लो खंयच्याच पक्षाचो पदाधिकारी आसूं कोणाकूच सोडचे नात अशें मुख्यमंत्र्यान स्पश्ट केलां. चिंबल फ्लायओव्हराच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री उलयतालो. पहिली कंप्लेन फायल कर आणि मागीर म्हाज्या कडेन त्या शिवाय म्हाका सांगपाक सुद्दां येवं नाका. जे काल म्हाज्या रवींद्र भवनात थंय मेळपाक गेले ताका जाल्यार कोणूय आसूं न्ही, इररिस्पेक्टीव ऑफ पार्टी, इररिस्पेक्ट कोणाचो कोण एक मनीस सुद्दां सुटचो ना. आणि त्या खातीर अननेसेसरी हे जे थोडे बेस्टेत म्हणजे आमच्या पार्टी लिडरांची जी नांवां घेवपाक लागल्या त्या बेस्टे आसात. त्या खातीर आमी लास्ट एंड पर्यंत वतले. एक सुद्दां म्हणजे आतां पर्यंत 18 जाण अरेस्ट जाल्या. त्या सगळ्या जाणांचे म्हणजे स्टेटमेंट्स हे सगळे खंयच्याच इन्व्हेस्टिगेशनांतल्यान सुटचे ना. जे कोणाचे हांव अजूनय परत अपील करता, म्हणजे ही लागलेली कीड आसा, कीड गोंयाक लागलेली. सरकारी नोकरी पयशे दिवन मेळना हें म्हजें स्पश्ट मत आसा. लोकांक फटोवन फक्त नोकरी न्ही, लोकांनी फ्लॅटांक फटयले, लोकांक सेंट्रल गव्हर्मेंटान नोकरी दिता म्हणून फटयले. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे पयशे डबल करता म्हणून फटयले. मडगांव एकट्यान आनी 100 कोटी घेवन पळो लंडना. ती अश्यो वेगवेगळ्या पद्दतीचे लोकांनी आतां तरी अलर्ट जावचे, लोकांनी आतां तरी निदान शाणे जावचे. असल्या लोकांक बळी पडचे न्हू. आनी हितून बरे जे लोक आहा पळय न्ही, एक सुद्दां लोक सुटचो ना, सगळे भितर वयतले. हांव अजूनय अपील करता, कोण जर वगीर रावला आसत न्ही नाका, सगळ्यांच्यो कंप्लेनी दिया, सगळ्यांक भितर वतली, सगळ्यांचेर इन्व्हेस्टिगेट जावनी. आमचें सरकार वयल्यान तांकां पयशे तेंचे परत कशे मेळटले पळय रे तेंय पळयतले. फक्त कोर्टान केसी फायल करून न्हू, तेंची प्रॉपर्टी सगळी सीज करतले, जप्त करतले. आनी जेंचे पळय तांकां पयशे परत दिवपाक जाय न्हू त्या लास्ट एंड पर्यंत आमी केस फॉलोअप करतले. म्हणून कोण उरला बाबा काय माहिती न्हू, करा कंप्लेन, उरलेल्यांचे तेंचे पयशे मेळटले निदान. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव मुखार आयिल्ल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान ह्या प्रकरणाची न्यायालयीन चवकशीची मागणी केल्या. जाल्यार विजय म्हणटा भाजपाक सत्तेर रावपाचो कसलोच अधिकार ना. पळयात पुराय बातमी. कॅश फॉर जॉब प्रकरण दिसान दीस वाडतूच आसा. आता ह्या प्रकरणात भाजपाच्या आदल्या पदाधिकाऱ्याचे नाव फुडें आयिल्ल्यान भाजपाड विरोधकांच्या हातीन आयतेच कोलीत सापडला. ह्या प्रकारावयल्यान विरोधक भाजपाचेर तुटून पडल्यात. कॅश फॉर जॉब प्रकरणात कापासतात आसा जाल्यार भाजपान न्यायालयीन चवकशी करची अशें आव्हान आपाचो गोंय मुखेली अमित पालेकरान दिला. जाल्यार पार्टी विथ डिफरन्स म्हणून जे उलयताले ते खरेंच. ही पार्टी वेगळीच आसा अशें गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसाय आनी काँग्रेस आमदार कार्लोस फेरेरा म्हणटा. दुसरे वटेन व्हेन्झी व्हिएगाशानूय ह्या प्रकरणा वयल्यान भाजपाचेर खर टिका केल्या. भारतीय जनता पार्टी आणि भारतीय जनता पार्टीचे मंत्री, मुखेलमंत्री सगळे ह्या स्कॅमान इन्वॉल्व आसा म्हणून 8 महिन्या पयलीं सांगिल्ले. 8 महिने जाले ते डिनाय करताले आणि म्हाका दिसता फाटले हांवें स्टेटमेंट काडले तातूंतय परत तांणी डिनाय केल्ले की भारतीय जनता पार्टी इज कॉन्फिडंट की पुलीस हातूंत भितर प्रोब करता म्हणून. कांय प्रोब करना. आमी मागला ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें म्हणून. दम आसा जर भारतीय जनता पार्टीन जाल्यार इमिजिएटली ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करचें. पुलीस ह्या गोष्टीचेर पालव घालता. पुलीस खंय तरी हातूंत भितर कनेक्शन जी भारतीय जनता पार्टीचे मंत्र्यां कडेन आसा, मुखेलमंत्र्या कडेन आसा. हांव स्टेट सांगता, इफ मुखेलमंत्री भितर इन्वॉल्व ना जाल्यार ज्युडिशियल कमिशन अपॉयंट करपाक कित्याक फाटीं फुडें जाता. दर दिसांनी स्पोक्स पर्सन येता आनी सांगता पुलीस आर डुईंग इन्व्हेस्टिगेशन प्रॉपरली म्हणून. फाटल्या वर्साचो
जो कॉल डिटेल रेकॉर्ड आसा पूजा नायकाचो, जो फर्स्ट एक्यूज अरेस्ट जाल्ली, तो तुमी पब्लीक करपाक तयार आसा? आमकां कांय हिंट्स मेळ्ळ्या, डिपार्टमेंटांतल्यानूच हिंट्स मेळ्ळ्या की तिचे कॉल जे आसा ते भारतीय जनता पार्टीच्या ऑफिस बेररां कडेन, सीएमाच्या लागच्या मनशां कडेन कॉल्स आसा. हो आमचो आरोप न्ही, हो हातूंत भितर तथ्य आसा. पूजा नायक अँड सम ऑफ द एक्यूज हॅव मेड कॉन्स्टंट कॉल्स टू लिडरशीप ऑफ भारतीय जनता पार्टी, आणि भारतीय जनता पार्टीचे लिडर्स आणि तांचे लागचे लोक हातूंत भितर सगळे इन्वॉल्व आसा. कोण देसाय आसा, कोण परब आसा, कोण सावंत आसा, आणि ही सगळी लक्षणां बरी न्ही. भारतीय जनता पार्टीची ही जी लक्षणां आसा ही सगळी बरी न्ही, ही गोंया खातीर बरी न्ही. जे आता रिक्रुटमेंट स्कॅम, कॅश फॉर जॉब स्कॅमा म्हणून चालू आहात, तातूंत जे लोक भितर पडल्या, जे लोक ज्यांची लोकांची नांवां भायर सरल्या, आनी तांचे सगळ्यांचे एक कॉमनॅलिटी म्हणटा कितें आहा, एक कॉमन वस्त म्हणटा ती अशी की तांचे कनेक्शन रुलींग पार्टी कडेन आसा. कोण पार्टनर, कोण स्लिपींग पार्टनर, कोण ऑफिस बेरर, कोण महिला मोर्चा, कोण युवा मोर्चा, कोण म्युन्सिपालिटीचो कॅन्डिडेट, हे सगळे लोक आतां एक्स्टॉर्शनाक लागल्या. पयशे घेतात लोकां कडच्यान नोकऱ्यो दिवपाक. आतां लोकां कडच्यान पयशे घेतले म्हणून ते कितें, तांचे पयशे गेले म्हणून म्हाका दुखना. जो पयशे दिवपी आहा तो इक्वली कल्पेबल. म्हाका दुखता म्हणटा तें की जे सर्वसामान्य आनी बरो शिकिल्लो मेरिटोरियस गोंयकार तरणाटो आनी तरणाटी चलयो ज्यांनी एप्लाय केला आनी तांचेर अन्याय जाला, तांचें कितें? तुमी म्हणटा हाका अरेस्ट केलो, ताका अरेस्ट केलो, सगळो रिक्रुटमेंट प्रोसेस बंद करा मरे. परतो रिडू द होल रिक्रुटमेंट प्रोसेस. बऱ्या लोकांक नोकऱ्यो जाया. सो हातूंत एकूच जाता, सादो सारांशा भितर एक करूं येता की पार्टी भितर डिफरन्स म्हणून जो पक्ष उलयतालो की आमी एक वेगळीच पार्टी म्हणून, ही खरीच वेगळीच पार्टी, पूण गोंयांत हे पार्टीक राज्य करपाचो, सत्ता दवरुपाचो हक्कूच गेल्लो आहा. आयज ते दिसा प्रेस कॉन्फरन्स एक नांव गेलें that FIR in Kanakana police station is registered against one Falada. आयज एक प्रभू गांवकर, this lady, she has been arrested, and there is another case which might have slipped your attention, is a one police constable wireless by name Vishal Matgaonkar from Vasco, who has now been ordered to be dismissed from service. But also the allegation is that he had collected money from some people. Just verify this. My question to the BJP is, of these named people, are they your karyakartas? Are they connected with you? And are you trying to defend them and ruin your image? You are supposed to be a party with a difference, and I think the difference is this. आज असली परिस्थिती जाल्ली आहे की बीजेपीचे जितले प्रेसिडेंट वायस प्रेसिडेंट आहेत तेच हे भानगडी आहा. प्रिवियस एक वायस प्रेसिडेंट फाटल्या दिसांनी वायस प्रेसिडेंट बीजेपीचो जो टॅक्सी ड्रायव्हरांगे असोसिएशन घेऊन आवाज करतालो तागे नाव आयलें. आता प्रिवियस फॉर्मर वायस प्रेसिडेंट ताजें नाव आज येता. सो म्हाका दिसता समवेअर दी गव्हर्नमेंट, द बीजेपी गव्हर्नमेंट अँड द बीजेपी पार्टी आनी ताजे स्पोक्स पर्सन जे सगळे उलयताय ते they have to come out and give a clear understanding why are their party office bearers names coming into these pictures. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. भंडारी समाजाचे देवानंद आणि अशोक नाईक गटाक हायकोर्टाचो दपको. जिल्लो निबंधक बदलपाची ह्या गटान केल्ली मागणी हायकोर्टान भायर आयली. पळोवया कितें प्रकरण. जिल्लो निबंधकान भंडारी समाजाची अशोक नाईक समिती बेकायदेशीर थारायल्ली. निबंधकान हो निर्णय दितना सारकी प्रक्रिया पाळूंक नाशिल्ल्याचे नोंद काडीत ह्या निकालाचेर हायकोर्टात आव्हान दिल्लें. ते आव्हान याचिकेचेर कोर्टान जिल्लो निबंधकाक परतून एक फावट प्रक्रिया करपाचो आदेश दिल्लो. ह्या आदेशाक पाळो दितना मदींच अशोक नाईक आनी देवानंद नायकान हायकोर्टात परतून नवी याचिका घालीत जिल्लो निबंधकाक काडपाची मागणी केल्ली. ही मागणी कोर्टान मंगळारा भायर आयली. ते भायर जिल्लो निबंधकाकूच सगळे अधिकार आशिल्ल्याचे स्पश्ट केले. There was before vacation एक ऑर्डर पास केल्ली हायकोर्टान setting aside the order of the inquiry officer
by saying no proper show cause notice was given. आणि ती शो कॉज नोटीस हायकोर्टान सांगले परत दी म्हणून आणि इन्क्वायरी टू बी कंडक्टेड बाय दी ऑफिसर अँड टू बी कन्क्लुडेड विदीन 2 weeks. आता कितें जालां तेणी शो कॉज नोटीस काडली हे लोकांनी डॉज केली. हांव म्हणटा डॉज कित्याक ऑफिसान सगळे नोटीस पावयलोले आनी आयले सांगपा आमगे घाराको पावना म्हणून तूं पुढे आनी मागीर हे सायडीन एप्लिकेशन घायली हायकोर्टान मागून की हे ऑफिसराक काड म्हणून तेका डायरेक्शन दी म्हणून प्रॉपर शो कॉज नोटीस काडपाक आनी तेजेर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट इशू करून पिटिशन एप्लिकेशन आयिल्ली आनी हांवें ओपोज केली. हांवें सांगलां असले एप्लिकेशन आर नॉट मेंटेनेबल बिकॉज पिटिशन वन्स इट इज डिस्पोज्ड यू कांट आस्क क्लॅरिफिकेशन मॉडिफिकेशन or anything you cannot ask after a petition disposed. आणि सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर ऑफ 2024 लायली आनी हांवें दाखयली कोर्टाक. हांवें पासून सांगलां की नोटीस दिली तांकां आनी ते आज सांगतात ते पावना. तो म्हणटा ना देर वॉज मिसअंडरस्टँडींग वॉट देर वॉज नो मिसअंडरस्टँडींग हे चिकानरी करताले. सो एनीवे सद्या कितें जालां दॅट इट इज एप्लिकेशन जज हर्ड मागीर ते लास्ट मारपा लागलो आनी कसले प्रेयर्स क्लॅरिफिकेशन दी म्हणून कोर्टान म्हणलो कांय क्लॅरिफिकेशन दिना आनी सोमतो तेंगे एप्लिकेशन डिसमीस जालां. आतां रिजल्ट ऑफ दीस दॅट ऑफिसर तो डिस्ट्रिक्ट रजिस्ट्रार आहा तो ही इज कॉम्पिटंट एंड ही कॅन कंटिन्यू विथ द प्रोसिडींग्स. नंबर 2 these people wanted time to be extended for the proceedings. Court refused to give. म्हाका दिसता टायम मागतले तेंगे रिप्लाय दिवपा आनी बेश्टे डॉज करपा आनी फुडें धुकलपाक तो पूण कांय जालें ना. आतां ते टायमान दिनात जाल्यार वी वील प्रेस दॅट इट शूड बी कंडक्टेड एक्स पार्टे आनी डिसिजन मागीर ही वील पास इन अकॉर्डन्स विथ लॉ. सो दीस इज अ विक्ट्री for our group which has contended that all these things are being done with an intention to stifle the proceedings and court also सांगला this is all mischief. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. कला अकादमीचे कामाचे चौकशे खातीर नेमिल्ले टास्क फोर्सान तज्ञां सयत 2 दीस पळोवणी केली. ह्या पळोवणेचो अहवाल तज्ञ एका सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन सांगले. कला अकादमीच्या वादग्रस्त कामाची आयतार आणि सोमारात 2 दीस पळोवणी जाली. ही पळोवणी सरकारान नेमिल्ले टास्क फोर्सान 3 तज्ञांक घेवन केली. आवाजा खातीर रॉजर ड्रॅगो, लायटी खातीर शीतल तळपडे आणि आर्किटेक्चरा खातीर राजन भिसे ह्या तज्ञांची नेमणूक केल्या. हे केल्ले पळोवणीचो अहवाल तज्ञ सप्तका भितर दितले म्हूण टास्क फोर्साचो अध्यक्ष नाट्यकर्मी विजय केंकरेन गोमंतक टीव्ही कडेन उलयतना सांगले. 3 एक चाणक्य होतं, एक तियात्र आणि गावकरांचं गाणं, हे 3 वेगळे प्रोग्राम होते. त्याला साऊंडसाठी रॉजर ड्रेगो होते, लाईटसाठी शीतल तळपदे आणि आर्किटेक्ट राजन भिसे. सगळं मी इन्स्पेक्ट केलं, साऊंड बघितला, लाईटची पोझिशन बघितली. त्यांनी ड्रेगोनी तिथल्या तिथे काही सजेशन्स केल्या ड्युरिंग काय करतात. आणि आजच्या मीटिंगमध्ये त्यांनी सांगितलं की वी विल गिव्ह अ डिटेल्ड रिपोर्ट विदिन अ वीक्स टाइम्स आणि दॅट रिपोर्ट अकॉर्डिंग टू दॅट रिपोर्ट वी विल मेक द चेंजेस. जे काही बदल करायचे त्यांचं रिपोर्ट होणार. एका वीक नंतर परत तुमची मीटिंग होणार किंवा नाही, एका वीक नंतर त्यांचा रिपोर्ट आहे. रिपोर्टची आम्ही स्क्रुटिनी करू, त्यातलं काय आहे, काय झालंय, काय नाही करू पुढे मग तुम्ही सरकारला सांगा. रिपोर्ट माझ्याकडे येणार तसं सबमिट होणार. इतकं आजची मीटिंग सिम्पल होती टू गिव्ह द डिटेल. वर्बली काय काय हवं ते मी सांगितलं. आय फील दॅट इट शुड बी ऑन अ पेपर इन ब्लॅक अँड व्हाईट. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान विनायक सामंत. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाणें मंगळारा चिंबला फ्लायओव्हराचें उक्तावण करून फ्लायओव्हर येरादारी खातीर उक्तो केलो. उरिल्लो फ्लायओव्हराचो भाग 6 म्हयन्यां भितर पुराय जातलो अशें मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें.
फ्लायओव्हराचेर मामीचें नांव नाच. रुडॉल्फ म्हणटा सगळ्या फ्लायओव्हराचेर काम पुराय जाले उपरांत मामीचें नांव दितले म्हूण ताचें म्हणणें. ऑलमोस्ट 42 crores ऑफ रुपीज स्पेंड करून आम्ही हेजो हाफ प्रोजेक्ट कंप्लीट केला. हो पुराय प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाचो आसा. इट विल टेक टायम. खरें म्हणजे तो एकदम प्रोजेक्ट पुराय कंप्लीट करपाक मेळनाशिल्लो, कारण सकयलो रोड आमकां क्लोज करप शक्यच नाशिल्लो पुराय प्रोजेक्ट क्लोज करपा खातीर. बट कालांतरान एक 6 म्हयन्या भितर उरलेलोय प्रोजेक्ट जो आसा पळय 100% पुराय करतले. आमकां सगळ्या जाणांक याद जाता आसतली फोंडेच्यान ओल्ड गोवाच्यान येवपी सगळे लोक रायबंदराच्या जुन्या रस्त्या वयल्यान येता आसतना आमकां तेन्ना 2012 पयलीं याद करात ते दीस. म्हणजे म्हाका दिसता रायबंदच्या जुन्या ब्रिजाचेर एक वर तरी लोक उरताले जुन्या वाटेंतल्यान वता आसतना. फाटल्या 2012च्या उपरांत सरकारान कदंबा बायपास हो रोड काडलो आनी लोकांक स्मूथ ट्राफीक जे आसा हे सायडींतल्यान फ्लो जावपाक मेळ्ळें. जाल्यार सगळे ते सायडींतले लोक येवपी म्हणजे पुराय बिचोले 70 तालुक्यांतले आसतले, फोंड्या तालुक्यांतले आसतले, हांकां फोंडा कडेन कनेक्टिविटी नासली. बट ती आनिकूय स्ट्रीमलायन करप आनी आनिकूय खूब मोठ्या प्रमाणात ताजो बरो ट्राफीक फ्लो दिवपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसा. वांगारा प्रशासनान कुचेली म्हापशा हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करपाक सुरवात केल्या. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण करतात. सध्या 37 घरां मातये भरवण केल्ल्याचें कळटा. प्रशासनान दिल्ल्या आदेशा प्रमाण म्हापशा कुचेली हांगा आशिल्ली बेकायदेशीर घरां मातये भरवण करतात म्हणून थळाव्या मदीं तणाव. सरकाराच्या जमनीचेर ही बेकायदेशीर घरां बांदिल्ल्यान ही घरां मातये भरवण केल्यात. पंचायतीचो जागो म्हणून सांगून आमकां घरां दिल्यात. जाल्यार आतां कशें कितें मातये भरवण करपाक शकतात काय म्हणून थळाव्यांचो प्रश्न. इतलेंच न्हय तर आमचे कडल्यान 7.5 लाख लेगीत घेतिल्ल्याचो आरोपूय थळाव्यांनी केला. तुमकां जागो दिल्लो पळय आतां कितें म्हणून सांगलेलो हांगा तुम्ही जागो घेतलेलो तेन्ना? थोड्यांक पंचायतीचे म्हणून सांगला ओके. आणि आपण असं भिवू नका बाना म्हणून सांगला. कोण म्हणपी कोण ते सांगपी कोण ते तुमकां? राजू मांद्रेकर. राजू मांद्रेकर. कितले पैसे दिला तुम्ही सध्या? आम्ही 7.5 लाख दिला. टोटल मेन कितले जाण आहेत इथून कितले बरोबर सांगपाचे सर. आणि कितको जागो तुमकां दिल्लो तो सगळो? लोपट म्हणटा तो पिना, बाप्पा म्हणटा तो पिना आसा इथून सगळे आसा. आयज खंय ते त्याचे हात कोलसा भरली न्हू त्यांचे कोलसा सगळे भरले न्हू येवचे ना. तुम्ही येवपाचे न्हू बाबा बंद करा म्हणून कोण तर बांधून इतले पडले की त्यावेळी घोटाळा म्हाका दिसता की कमीत कमी 15-20 लोकांक 15-20 कोटी घोटाळा आहे. व्हडली घोटाळा आसा. सगळी कोणी पैसे खाल्ले पळय सगळ्यांक भायर काडपाक जाय. लोकांच्या दारान कामां करून भरपूर पोट भरपूर पळय श्रीमंत कोण ना. कामां करून हांगा रावतात. केन्ना रावता पळय तेन्ना घर जागा दिलं पळय तेन्ना सांगपाक जाय न्हू बांदू नाका म्हणून तरी. आतां मोडपाक कशें आयलो पळय ते मोडटा तरी मोडटा तांकां सावयता करपाक जाय खंय तरी. आतां तुमी तेवटी वाचा ही मसुंडी दिल्ली आसा सांगपाक जाय. दिताना काय सांगना. आयज आमी डिमोलिशन स्टार्ट केला ऑफ 36 स्ट्रक्चर्स इन कुचिलीम. This land was originally acquired by way of an award passed in 2017, and this was meant for a crematorium, burial and a cemetery for people of all faith. So in 2024, when NGPDA, which is the acquiring authority, was in the process of taking possession, it has been brought to our notice that these illegal structures have cropped up, and we have initiated action under 6 of Goa Land Prohibition on Construction Act 1985, and ह्याच्या प्रमाणे आम्ही आज ॲक्शन घेतलेली आहे to demolish all the structures which have cropped up in this. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा हसोटीकर. गोंयान घराघरांनी तुळशीच्या लग्नाच्या तयारीक